जमीन संपादन प्रक्रियेक स्टे दिवपाविशीं लोटलेच्या शेतकारांनी केल्या अर्जाचेर 7 जानेराक जातली सुनावणी। सरकार मुद्दाम मारून व्हरता वेळ, शेतकारांचो आरोप। हायकोर्टात वचपाची दिल्या शिटकावणी। कर्मचाऱ्यांचो पीएफ आडून दवरिल्ल्या गोयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्राची कारवाय। कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेराताची माहिती। 9 आणि 10 तारखेर जातले अपार आयडी रजिस्ट्रेशन। पालकांनी मनात बाळगचो न्हय भय, सांगता संचालक शैलेश झिंगडे। म्हापशा कोरजुवेच्या एका 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सअॅपावरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार। फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचे आयला सामकार। आता पळयात खबरो विस्तारान। सनबन धारगळे नाकाच, थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकर आपल्या भूमिकेचेर ठाम आसा। सनबनाच्या विशयाचेर सगळे सरपंच आणि नगरसेवकां वांगडा पेडण्या आपल्या घरा घेतिल्ल्या बसके उपरांत प्रवीणान परतून सनबनाक विरोध केला। धारगळे सनबन आयोजनाविशीं आमदार प्रवीण आर्लेकरान आपली भूमिका पयलीं स्पश्ट केली। ताणें ह्या नादी सनबनाक विरोध केल्लो आनी आतांय तो आपल्या भूमिकेर ठाम आसा। तशेंच सनबनाविशीं सरपंच आनी नगरसेवकांची मतां जाणून घेवपा खातीर प्रवीणान बुधवारा सगळ्यांची बसका आपयल्ली। हे बसकेक चांदेल, हासापूर, कोरगांव, कासरवर्णे, विनोर्डा, धारगळ आनी वारखण पंचायती वतीन कोणूच येवंक ना। जाल्यार इब्रामपूर, मोपा, वजरी पंचायतीचे सरपंच, पंच वांगडी आनी पेडणे नगरपालिकेचे सदस्य बसकेक हजर आशिल्ले। सरपंच आणि काउन्सिलर तशेंच मेंबर्स तेंचे कितें व्ह्यूज आहा तांकां जाय वा नाका ताका लागून आयज मिटींग दवरली आनी तेंच्यांनी खऱ्यांनीच बरो हें दाखयल्लो आसा की आयज ना म्हटल्यार सगळ्या गांवचे सरपंच आनी आमच्या म्युनिसिपालिटीचे काउन्सिलर आयज हांगासर चेअरमॅन, वायस चेअरमॅन, बाकीचे काउन्सिलर सगळ्यांक हजर रावले। उलो केलो जाल्यार सगळे जाण हांगा हजर रावले, ताका लागून खूब बरें दिसलें। त्या सगळ्यांचो सपोर्ट आसा तांकां। आतां विरुद्ध आसा म्हणून तांकां एक हांवें हें दिल्लें की तुमी येस और नो तें बरोवचें। इतली मेजॉरिटी आहा ती हांव पळयतालो आनी आतां सांगता ना मंडळ अध्यक्ष ताका म्हाका दिसना तो खंय लागना, म्हाका दिसता येवंक ना तो आयज, तरी गेलो आसतलो, पूण तेज्या बद्दल हांव कांय उलोवंक सोदना। पळय एकदां हांवें सांगलें ना म्हणून, ना म्हणजे ना। जेन्ना हांवें पयलें स्टार्टींग मायट दिल्ली पळय तेन्ना ना म्हणून आजुनूय पासून हांव लोकांकूय गेलो पळय ना म्हणूनच गेलो आनी हांव तुमकां कांय सांगूंक सोदिना। एकदां ना म्हणल्यार ना। सनबनाक दिल्ली म्हणत रयत जायना। आयज फुडें खूब स्टेप आहा। म्हाजें एक सजेशन आहा, आयज तुमी चुकले आसा तरी आतां तांचे फाटीर बॅक ती रिमूव करून ती संस्कृती जपची। कित्याक हाजी ही संस्कृती आमची ही संस्कृती आमची देशा लायना गेले आमी एक गांवांत आमी म्हणटा एक बरे प्रोजेक्ट करतले हाडप, एक 100 भुरगे लागता तसले हाडप, हे संस्कृती हाडून डान्स हे हाडून ना संस्कृती नष्ट करप विचार करतो। आमच्या गोंयच्या सेवांचे विचार करतो। मिटींग आज जी मिटींग घडली आहा पेडण्या की आमचे पंच आनी सगळे ब्लॉकाचे जे आमचे मेन अधिकारी आसले तांकां आपयले आनी हेजो आमी अशें उलो केलो की बाबा कोणा तरी थोपा येना, कोणाक सन्मान जावो की नाका एज और नो, म्हणजे ओपन सांगपाचें बाबा जावो जाल्यार जावो, नाका जाल्यार नाका। सो आमी म्हाजें अशें मात की आमकां सन्मान जावो, पण पेडण्यान ज्या जाग्यार सन्मान जाता न्हू त्या जाग्यार जावं। ही वायट गोष्ट आहा, आमदार बसतो त्याच्या फाटल्यान बंद करपाक लागोंक ना। सन्मान ही गोष्ट लोकांच्या फायद्याक कांयच ना। सरकारान सांगपाचो सन्मान करून धारगळकारांक, पेडणेकारांक तेचो फायदो काय आसतलो? ह्या पयलीं सरकारान एक स्टेटमेंट काडपाक जावो, बश्टीत पेडण्यान आमदाराची आनी आपली दुयी निर्माण करून लोकांक त्रासान घालपाचें। हांव एक बीजेपीचो कार्यकर्तो आहा, आमी रजिस्टर्ड बीजेपी मेंबर आहा की सरकाराक एकच उलो व्हरून सांगूंक सोदता की आमदाराक कमीपण येता आसलो पेडणे तालुक्यात पेडणे मतदारसंघात करचेलो। सन्मान ही खरोखर वायट गोष्ट आहा। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आम आदमी पार्टीन भाजप सरकाराचेर परतून फोग काढलो। या प्रकरणात आमदार आणि मंत्र्याची नावां येवन लेगीत तांचेर कसलीच कारवाय जाली ना असो आरोप आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंह हांणी केल्लो। तो अब मैं जो आपको बताने के लिए जा रहा हूं, ये कोई छोटा मामला नहीं है, बल्कि गोवा का एक बहुत बड़ा जॉब स्कैम है
एक बहुत बड़ा रोजगार के नाम पे भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी का मामला है। पहला स्कैम होता है 2018 के आसपास, जिसमें जेई की भर्ती, यूडीसी एलडीसी की भर्ती, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट से जुड़ी हुई भर्ती के लिए लोग अप्लाई करते हैं और इसमें बड़े पैमाने पर रिश्वत खाई जाती है। जो उस समय के मंत्री थे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर दीपक पॉस्कर, उनको मंत्रिमंडल से बर्खास्त किया जाता है। उनकी टिकट काटी जाती है कि भाई इन्होंने ये भ्रष्टाचार किया है, इन्होंने नौकरी देने के नाम पे, इसलिए हम इनको मंत्रिमंडल से भी बाहर कर रहे हैं और इनको चुनाव भी नहीं लड़ा रहे हैं। लेकिन मोदी वॉशिंग पाउडर में उनको धुल दिया जाता है और फिर लोकसभा चुनाव के पहले दीपक पॉस्कर को शामिल कर लिया जाता है पार्टी के अंदर फिर से दोबारा। और एक इन्होंने गोवा ह्यूमन रिसोर्सेस डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की तरफ से कुछ कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब्स के लिए एडवर्टीजमेंट किया, जिसमें 30,000 लोगों ने अप्लाई किया। तो हमारे साथियों ने, हमारे पार्टी के नेताओं ने जब पता किया कि 30,000 बच्चे कौन है, ये जो 945 नौकरियों के लिए फॉर्म भरे हैं 30,000 बच्चों ने, कि 30 में से 6,000 फॉर्म का पता ही नहीं है। ये देश और दुनिया का एक अद्भुत स्कैम है, जिसमें नौकरी के लिए अप्लाई करने वाले लड़के कौन हैं, लड़कियां कौन हैं, फॉर्म किसने भरा, उन फॉर्म्स का ही पता नहीं है। इसी बीच एक और मामला आया, बहुत ही गंभीर और संगीन मामला। यह मामला था, एक महिला है पूजा नायक, वो इस पूरे जॉब स्कैम में, इस पूरे नौकरियों के घोटाले में, नौकरी के नाम पे रिश्वत वाले घोटाले में उसकी एक भूमिका आई रिश्वत खाने और खिलाने की। और उसके बाद वो रिश्वतखोरी के आरोप में गिरफ्तार हो जाती है हफ्ते भर बाद। और ये पूरा घोटाला एक एमएलए के ऑडियो से खुला, जो एमएलए पैसे के लेन देन की बात कर रहा है। दिल्ली की धरती से गोवा के युवकों को कहना चाहता हूं, गोवा की जनता को कहना चाहता हूं, आम आदमी पार्टी वो पार्टी है जो नौकरियां देने में यकीन रखती है। हमने दिल्ली में भी रोजगार दिया, हमने पंजाब में पक्की सरकारी नौकरियां दी। बहुत सारे लोग जो रेगुलराइज नहीं हुए थे उनको रेगुलराइज किया। और गोवा के अंदर जहां जॉब्स के नाम पे भ्रष्टाचार हो रहा है, वहां भी आम आदमी पार्टी आपके मुद्दों को उठा रही है। देश की पार्लियामेंट में भी जैसे मौका लगेगा, देश के सदन में भी इस मुद्दे को मैं उठाऊंगा। लेकिन तस्वीर बिल्कुल साफ है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी है जो नौकरी के नाम पर रिश्वत खाने का काम कर रही है, एक तरफ आम आदमी पार्टी है जो लोगों को नौकरियां देने का काम कर रही है। नव्या बोरी पुलाच्या जमीन संपादन प्रक्रियेक स्टे दिवपाविषयी लोटलेच्या शेतकऱ्यांनी केल्या अर्जावेली सुनावणी हरित लवादान 7 जानेवारी मेरेन राखून दवरल्या। सरकारी वकिलान शेतकऱ्यांच्या अर्जाचेर स्पष्टीकरण दिवपाक वेळ मागून घेतलो। दोनूय पक्षाचे म्हणणे आयकून घेतल्या उपरांत हरित लवादान सुनावणी राखून दवरली। गोंय सरकार या प्रकरणात मुद्दम वेळ मारून व्हरता असो आरोप शेतकऱ्यांनी केला। ताका लागून गरज पडली जाल्यार उच्च न्यायालयात वचपाची शिटकावणी तांणी दिल्या। आम्ही एकदम ओपन आशिल्ले की आमकां स्टे मेळटली। कित्याक लास्ट टायम मी आनी पळय तेन्ना हियरींग आशिल्लें, तेणी आपणाक 4 वीक्स कितें टायम मागिल्लो तो दिल्लो तांकां। सो हे हितून ते आमी रिप्लाय दितले आनी आमकां कितें तो निकाल येतलो म्हूण आमी रावल्ले आशेन आशिल्ले आमी। बट ते डिसअपॉयंटमेंट, कित्याक दे वास्ट फॉर मोर टायम आनी रिजनूय दिवंक ना। फकत मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्टार तेणी तेंचो कावन्सील आहा तो सर्जरी कितें जालां म्हूण ताका टायम मागता। दॅट इज मेडिकल रिजन, इट हॅज टू बी गिवन. And even otherwise, if it is given, we have no issue as such. But it is very disappointing because there is no reason. State has said they are not going to file any reply. They have got no response to this. So I do not know from where. Now the whole issue is whether EC is required for the project or not. We are waiting for NGT orders. That is one for environment issue. Now here state government is even disturbing us again and again. Portun they कितें म्हणटा, एक्विजिशन करता, कॉम्पन्सेशन नोटीस कितें घालता. It disturbs us.
So आम्ही आता we have moved taught first only like under acquisition processor आम्ही हायकोर्टान वतले. We are already under preparatory thing and we will go because legally this is our mission is not to come on the streets, not to shout. We have gone legally filed objection from time to time and we have not ignored even a single notification that has come. We have attended to and we'll do it. And then it is destiny and God. There's nothing can be done. Where can we go? But we are very hopeful. We are very optimistic. Even this government has got a heart now. They will finally understand that they are not doing for money. They are doing for survival and the livelihood. And this Kazan is to be maintained. 400 crores have been sanctioned by center to maintain Kazans. One side we are coming with agriculture policies to promote agriculture, and this is active agriculture area. So it does not fit now. So I am sure that they will be coming out with some solution. And we are grateful to everyone whoever is come to help. Especially our Rainbow Warriors has been like pillars behind us. Everyone, even our MP, our CM, everyone spoke for us, Even opposition leader Vijay Babu took it sumoto. We were not asking, he supported us. In the assembly they have come to know. So something good. कर्मचाऱ्यांचो पीएफ हाडून दवरिल्ल्या गोंयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्रान खर कारवाय केल्या. या 8 कंपन्यांचेर केंद्र सरकारान दंडात्मक कारवाय केल्ल्या कामगार मंत्री बाबूश मोन्सरातान सांगले. No, but I'm saying if PF is a must, what companies basically got to follow the rules. I mean, the department must have taken action on that. So I didn't have any meeting lately with the because I'll be having a meeting tomorrow with the commission. Not on that issue, but on the other issue. Which issue will be? Tomorrow is the workers. We are supposed to form a committee on that. On the board, the fresh board which was not existing actually, we are supposed to incorporate it. Not labor welfare board. There's another workers board or some board is coming. The action has been suspended. Investigation is going on. I think the matter has been given to vigilance. I think vigilance is going to look into it. No, one matter is actually going on in the court also regarding that. Now what that administrator what he has done, I think for what administrator has done by transferring it, I think that is the thing which has been going on with the vigilance department. But otherwise the matter is going on in the court. Smart city update, I have still not taken an update because of what is happened. Now as far as the chairman of the smart city, the chief secretary is the chairman. So he has just taken over as chief secretary. He has not had the meeting yet. So once the meeting is there, then I will come to know what is the outcome. अपार आयडी करपा खातीर शिक्षणीक खात्यान 9 आनी 10 डिसेंबर ही तारीख जाहीर केल्या. या 2 दिसांनी मेगा अपार दीस जातलो. राज्यातल्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक अपार आयडी कार्ड मेळटले अशी माहिती शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी दिल्या. तुका खबरच आसतलें की UDICE म्हणटा ते मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनाचें एक आसा पोर्टल आसा आनी UDICEचेर सगळ्या भुरग्यांचें नांव रजिस्टर जावपाकूच जाय. आनी आमचे म्हाका दिसता 91% भुरगे UDICEचेर रजिस्टर जाल्ले आसा आनी ह्या UDICEचेर रजिस्टर जाल्ल्या 91% भितर 70% भुरग्याचे नांवां बी सगळीं मॅच जाता. तातूंची अरावंड 47% मॅच आनी वेरीफाय जाल्ली आसा. पूण जेन्ना UDICEचेर तांचें रजिस्टर जालें की पयलीं सेंट्रल मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनान परमनंट एज्युकेशन नंबर म्हणटा तो 11 डिजीट नंबर दिवपाक स्टार्ट केलो. हाचो पर्पज कितें आशिल्लो की ट्रॅकिंग ऑफ स्टुडंट, भुरगे एका स्कुलांचे सोडून दुसरे कडेन वता, एका स्टेटींच्यान दुसऱ्या स्टेटीन वता आनी तांचो एकाडॅमीक प्रोग्रेस दोनूय ट्रॅक करपाचो ताच्या मागीर फाटलो हेतू आशिल्लो. ताच्या मागीर तांणी अपार म्हणल्यार ऑटोमेटेड परमनंट एकाडॅमीक अकावंट रजिस्ट्री हो 12 डिजीट नंबर ह्या भुरग्यांक दिवपाचो तांचे हें आशिल्लें, योजना आशिल्ली. आनी ह्या कामाक लागून भुरग्याचो आधार नंबर लिंक करपाक जाय आनी हें काम स्कुलानूच जातलें. दुसरी इम्पॉर्टंट गजाल हांव हांगा सांगूंक सोदतां की हो डेटा आसा UDICEचो तो तिसऱ्या कोणाकूच मनशाक मेळपाना. इट इज वीथ मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशन. तो आमकांय तसो मेळना, तो कोणाकूच दुसऱ्याक तो आवट जावचो ना.
तो 12 डिजीट अपार भुरग्याचो दिवपाक जाय आनी हातूंत भुरग्याचो फायदो आसा. पूण भुरगीं मायनर आशिल्ल्या कारणान ताका लागून त्या पेरंट्साचो तांच्या पेरंट्साचो कन्सेंट जाय पडटा आनी पेरंटाचो कन्सेंट दितगीर तांचो कितें तरी प्रूफ ऑफ आयडेंटिटी जाय पडटा आनी थोडे लोक मातशे फाटीं रावता. अपार जो कोण करना ताका फुडें कितें तरी नुकसाण जावंक शकता. अपार केलो म्हणून कांय नुकसाण जावचें ना, तातूंत कांय फ्रॉडूय जावचें ना, हो डेटा तिसऱ्या कोणाक एजन्सीक मेळचो ना. सो वन्स अगेन आय अपील टू द टिचर्स, हेड्स ऑफ द इंस्टिट्यूशन्स, मॅनेजमेंट एंड ऑल द पेरंट्स, न भिता भुरग्याचो आधार तुमी स्कुलाक दिया. स्कुला तो आधार लिंक करून अपार ID भुरग्यांचो जनरेट करतले. आनी म्हापशा खोर्जवेच्या मार्था पेरेरा ह्या 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॅपा वरवीं फटवणूक जाल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला. फाटल्या 2 डिसेंबराक ह्या बायलेचो व्हॉट्सॅप अकाउंट हॅक जाल्लो. तिका आयिल्ल्या फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचें कळटा. हॅकरान तिच्या अकाउंटा वरवीं फटीच्यो मेसेजी धाडून लोकांकडल्यान पयशे उखलपाचो यत्न केलो. देखून ह्या फटवणुके विशीं म्हापशा पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या. सध्या सायबर गुन्यांवांनी वाड जायत आसा. लोकांचे फेसबूक, व्हॉट्सॲप, इंस्टाग्राम सारकिल्ले अकाउंट हॅक जावपाचे प्रकार वाडल्यात. अशीच एक घडणूक म्हापशेच्या खोर्जुवे वाठारांत घडल्या. 2 डिसेंबराक खोर्जुवेची मार्था पेरेरा ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्लो. तिका एका नंबरा वरवीं हेल्प अशी मेसेज आयिल्ली खंय. उपरांत मार्था हिणें ताका रिप्लाय केल्लो. आपणी चुकून नंबर धाडला तो आपल्याक परत धाडा अशी मेसेज मार्था हिका आयिल्ली. ते उपरांत तिचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्ल्याचे सामकार आयले. ही घडणूक तिणें आपल्या घरच्यांक सांगली आनी आपलो व्हॉट्सॲप अकाउंट अनइन्स्टॉल केलो. पळयात. Someone from a phone number of my good friend, a lady, she sent me a message, no phoning, just a message to say I need help. So I was wondering, since it is my good friend, what helps you? I just asked back, message, what help? Message back again to me. I accidentally sent you a 6 number to you. Can you please send me back to me? I sent it back to her. That number was here. I got it here, 988-5507. And soon after that, I get another thing to say, and then asking me to tap on a phone number, and if I agree to continue something. I felt something is wrong here. Why should somebody ask me my phone number again and all that? And then I really just left it at that. Now it looks like from Margaret, that's the one, it came to me. She previously got from someone else also. And then my friends who are on my list are getting all these messages, Martha, help. And they're calling me, Martha, what's happening? Why are you doing all this? I said, it's not me. He's asking you for help. And one, my relatives asking this, whoever they are, even 5,000 rupees to help somebody, send immediately, we will pay you back, and so on. असल्या सायबर गुन्यांवाविशीं जागरूकताय जावपाक जाय. तशेंच लोकांनी असल्या प्रकरणाची पुलिशेंत कागाळ करपाक जाय अशें आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरान सांगलें. व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जालें म्हण आनी तिगे फ्रेंड्स आसात ते व्हॉट्सॲपान तांकां मेसेज धाडटात सांगपाक मार्ताक हेल्प जाय म्हण, मार्ताक पयशे जाय म्हण आनी मार्ता प्रॉब्लम आसा म्हण. आनी तिणें तुमकां सांगलां की मातशें मानून घेवपाचें न्ही म्हणून आनी कोणाचे असले मेसेजीस जाल्यार इग्नोर करपाचे. सायबर क्रायम ते आनी सायबर क्रायमाक रिपोर्ट करून पडटले नाल्यार नियरस्ट पुलीस स्टेशनार तुमी वसात आनी सांगात असलो स्ट्रेंज कॉल आयले जाल्यार तुम्ही रोखडे रिपोर्ट करात. वयल्यान काही तांकां मेसेजीस तिच्या व्हॉट्सअप अकाउंटा वयल्यान तिचे जे रिलेटिव्स आसा, तिची जी फॅमिली मेंबर्स जे आसा इन गोवा आनी आउट ऑफ गोवा, जे काही तिची फॅमिली मेंबर्स जे आसा अब्रॉड, तांकांय ह्या व्हॉट्सअप मेसेजी वयल्यान काही फ्रॉड्स जाल्ल्यो सध्या हांगासर अशी घडणूक घडलेली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर्स नेहा असोटीकर. साखळेभर बाजारात झाडाक गळ घेवन विठ्ठलापूर कारापूरच्या तरणाट्यान आत्महत्या केली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण गजानन वांतेकर या तरणाट्यान फातोडेर 4 वरांचेर साखळेच्या काडा मार्केटा मुखार आशिल्ल्या झाडाक गळ घेवन ही आत्महत्या केली. पुलिसांक म्हायती मेळटाच तांणी घडणूक थळार वचून पंचनामो केलो आनी कूड ताब्यात घेवन पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडून दिल्या. मात ह्या आत्महत्येचे कारण अजून स्पष्ट जावना.
दिवचल मालातल्या पिळगांव वाठारांत सध्या वांयगण शेताचे काम सुरू आशिल्ल्याचे दिसून येता. मात शेतकारांमदी पयली सारको नेट ना. चडशा शेतकारांनी अजून वांयगण शेतां करपाक लक्ष घालूना. पयलीं आदले जाणटे गेले न्हू आनी काम करत ते गेले न्हू आनी आतांचे भुरगे न्हू ते भुरग्यां खातीर आतां भुरगे सगळे देवाक कबुलना न्हू. आणि दुसरें म्हाका दिसता हांगासर जानेवारी म्हयनो म्हटल्यार उदक मेळना. ना ना ते तुका लागे तूं उदक नासल्या कारणान हे वाटेन बेगीन वांयगण करतालो. पण अंदू अजून बाकीच्यांनी म्हाका दिसता हातीन घेवंक ना म्हणजे आनी शक्यता कमी उदकाक लागून. पण आता एक ठरावीक शेतकार आहा तेच करतात. हांगासर पिळगांवान मातसो उदकाची मारामारी जाता तेका लागून लोक वांयगण करपाक फुडें येनात. म्हणजे काय ठरावीक आहा ते करता. जानेवारी म्हयन्यान मागीर उदक पिकोवंक ना जाल्यार मागीर शेत कडशी देना जाल्यार मागीर अशें जाता. दिवचल तालुक्यांतल्या चडशा गांवांनी अजूनय वांयगण शेतां करपाची परंपरा चालू आसा. तालुक्यांत येवपी पिळगांव वाठारांतले शेतकार तर वांयगण शेताच्या सिजना वेळार दर वर्सा साधारण 1 म्हयनो पयलीं वांयगण शेतां करपाच्या कामाक लक्ष दितात. ताचें कारण म्हळ्यार दर वर्सा पिळगांव वाठारांत साधारण जानेवारी फेब्रुवारी म्हयन्याच्या मजगती उदकाची प्रचंड समस्या निर्माण जाता. देखून पिळगांव वाठारांतले शेतकार जाता तितल्या बेगीन वांयगण शेतां करपा कडेन लक्ष दितात. सध्या पिळगांव वाठारांतल्या कांय शेतकारांनी वांयगण शेताची मशागत हातांत घेतिल्ली आसा. 1-2 शेतकारांनी पेरिल्लो तरवो लेगीत रुजून आयिल्लो आसा. मात अजून तरी चडशा शेतकारांनी वांयगण शेताच्या कामा कडेन लक्ष दिवंक नाशिल्ल्याचें दिसून येता. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण कांय शेतकारांनी अंदू वांयगण शेतां करप ना असो निर्णय घेतिल्ल्याचें कळटा. ताका लागून अंदू पिळगांव वाठारांतल्या वांयगण शेतां लागवडीचेर परिणाम जावन वांयगण शेताचें प्रमाण कमी जातलें असो एक अदमास आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पिळगांवच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. फाटल्या कांय वर्सांसावन प्रलंबीत आशिल्ल्या हावसिंग बोर्डाच्या इमारतींचो बुन्यादी फातर आमदार विजय सरदेसाय तशेंच हावसिंग बोर्ड कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन जी तारोलकर हांणी घालो. हांव आमदार जावचे पयलीं ह्या प्रकल्पाक मान्यताय दिल्ली अशें आमदार विजयाचें म्हणणें. फातोर्डा मतदारसंघात 30 वर्सां सावन राबितो आशिल्ल्या फातोर्डेकारांक 30% आरक्षण आसतलें अशें ताचें म्हणणें. हो प्रोजेक्ट हांव आमदार जावचे पयलींचो प्रोजेक्ट हो कसो तरी हो प्रोजेक्ट वॉज नॉट सीइंग द लायट ऑफ द डे. खूबदां हांवें एसेंब्लीनी हो रेज केलो. इशू म्हणटा तो असो की हावसिंग बोर्डान लँड एक्विजिशन केल्लें आय थिंक मिनिमम 15 years हांव आमदार जावन 12-13 वर्सां जालीं. ताचे पयलींचें लँड एक्विजिशन प्रोजेक्ट 2-3दां चेंज केलो आनी आतां जो कितें केला तो एक्स्ट्रा FAR घालून नवे ओडीपीचे प्रमाणे ताजें झोनींग हें आहा ताजे प्रमाणे ते 99 डबल बेडरूम आनी 31 ट्रिपल बेडरूम फ्लॅट्स आनी प्रोविजन केल्लें आनी 12 दुकानां. आतां एज अ लोकल MLA आय वेलकम द प्रोजेक्ट. एक की सरकार कितें तरी करता आनी हावसिंग बोर्ड हातपाय दोडायता हें दिश्टी पडटा की बाबा फुडें तरी पावल्या एक प्रोजेक्टाचे तरी पांया पडले. बरें दिसता कितलीं वर्सां पेंडींग प्रोजेक्ट आयज सक्सेसफुली हांव एज अ चेअरमॅन आनी ते एज अ आमदार हांगासर हो सुरवात करतात. इन शॉर्ट इतलें सांगूंक सोदता आतां जे विजय बाबान म्हटलां की लोकलांक गोवन्सांक हें मेळपाक जाय. सो आमी ऑलरेडी हे इम्प्लिमेंट केल्ले आसा. सो हांगा जो प्रोजेक्ट जातलो 120 फ्लॅट्स येतले तेतूंतल्यान 31 आहा ते 3 BHK आहा आनी 99 फ्लॅट्स आहा ते 2 BHK आहा आनी 12 शॉप्स आहा. सो हे जे एंटायर युनिट्स येतले ते 30% ओन्ली रिजर्वड फॉर फातोर्डा पीपल. म्हणजे तुमकां फातोर्डाकारांकूच ह्यो रिजर्व 30% हे प्रोजेक्टाचे तुमकां मेळटले. तुमीच एप्लाय करूं शकता. रेस्ट जे आहात युनिट्स ते गोंयकारांक जो गोंयकार ओरिजीन गोवन आनी 30 years रेजिडेन्शियल प्रूफ आहा
तेका ते बाकीचे उरलेले मेळटले. म्हणजे आमी गोंयकारां खातीर हावसिंग बोर्ड सध्या आमी प्लॅन केला आनी फुडें वयतात गोंयकारां खातीर. कित्याक आयज आमी पळयतात भायल्यान कितलेशे लोक येतात, जमणी घेतात, घरां बांदतात आनी आयज गोंयकारांचें अस्तित्व खंय तरी पयस वयता कशें दिसता. सो तेका लागून गोवा हावसिंग बोर्ड प्रयत्न आपले करता की गोंयकारांक खंय तरी बेनिफीट मेळचे आनी रिजनेबल रेटीन मेळचे. बेळगावां कत्तली खातीर घेवन वचपी बैलाची वाळपय पुलिशेन सुटका केली. हो बैल मडगांवच्यान हाडिल्लो खंय. बैलाक घेवन वचपी गाडी बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी पाली जांबळी कडेन आडयली. उपरांत पुलिशेक कळीत केलें. पुलिशेन गाडयेच्या ड्रायव्हराक अटक केली तशेंच गाडी बी जप्त केल्या. आज अर्ली मॉर्निंग 4 तारीख अर्ली मॉर्निंग म्हणजे अबाउट 1 o'clock आमकां एक इन्फॉर्मेशन येयलें की एक गाडी लयलँड टेम्पो टायप व्हेकल तातूंत एक बुल म्हणजे ऑक्स इज ट्रान्सपोर्टेड. Accordingly, a team headed by PI Videsh Shirodkar along with the staff of Valpur police station has immediately rushed to the spot, and we were able to rescue one ox, a white color ox. The ox was carried in a Karnataka registration vehicle number KA 24A 2000. There was a cruelty meted out to this ox, and accordingly immediately we registered FIR against the driver of the vehicle. The FIR was registered under section 325 of BNS and various sections of prevention of cruelty to animal, and also the transporting of the bull or ox in the vehicle is also illegal. Accordingly, we have also added another section of transporting animal rule 2001. So we have added lot of sections, and it was really cruelty meted out to this ox. The ox was immediately for the safe custody we have admitted the ox in the Goshala at Valpur, and primary interrogation with the accused driver who is already arrested. This bull was brought from Margao. So we will be calling the from where the bull was purchased. Further, it is also came in record that this ox was taken to Karnataka, was supposed to take to Karnataka for slaughtering. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. सनबर्नाच्या विशयावयल्यान सत्ताधारी आमदार आणि मंत्र्यांमदीं वेगवेगळी मतां दिसून येतात. एकल्याक सनबर्न जाय जाल्यार दुसऱ्याक नाका. मंत्री सुदिनाच्या कोतान सनबर्ना सारकिल्ल्या गजाली पासून तो खंय सदांच पयस रावता, जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबर्ना विशीं निर्णय घेवपाक खंय मुख्यमंत्री सक्षम आसा. दुसरे वटेन आदींच सनबर्नाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराची सनबर्ना विशीं भुमिका मातशी बदल्ल्या.
तुमकां मायकल लोबो जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकराचेर जीव घेणो हल्लो केल्ल्याची धक्कादायक घडणूक घडल्या. हे 5 हल्लेखोर पेडणे तालुक्यांतलेच आशिल्ल्याचे कोनाडकराचें म्हणणें. ह्या घडणुकेचो मायकल लोबो सयत थळावो आमदार जीत आरोलकरान निशेध केला. पेडणेच्या थळाव्या राजकी फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो आनी सुवेवस्थेचेर फोग काडिल्लो आसा. अजून विधानसभेक 2.5 ते 3 वर्सां आसतनाच गोंयांत राजकारण सध्या तापपाक लागला. कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन मांद्रे मतदारसंघाचेर आतां सावनूच दावो करपाक सुरवात केल्या. मायकल आनी जिता मदीं शाब्दीक फार पेटत आसतना मांद्रे एक धक्कादायक ही घडणूक घडल्या. तुका मायकल जाय काय म्हणून विचारीत मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर 5 जाणांनी हो जीव घेणो हल्लो केलो. कर्मचाऱ्यांचो PF आडून दवरिल्ल्या गोंयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्रान खर कारवाय केल्या. ह्या 8 कंपन्यांचेर केंद्र सरकारान दंडात्मक कारवाय केल्या अशें कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगलें. तशेंच कमिशनरा वांगडा हेर विशयांचेर उलोवप करतलो अशें मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगिल्लें आसा. तशेंच कामगार कमिटी फॉर्म करपाक एक बसका घेवपाचें आशिल्ल्याचें कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगलें. उपजिल्लोधिकारी कार्यालयांत LDC पोस्ट भरपा खातीर घेतिल्ले परीक्षेच्या गुणपत्रिकेत घोळ जाल्ल्याचो दावो दुबाव 2 चलयांनी उक्तायला. ही चलयां दक्षिण गोंयांतली. ह्या फेर प्रकरणात आव्हान दिवपाचो ह्या दोनूय चलयांनी निर्णय घेतला. मयेच्या सरकारी पॉलिटेक्निकांत ही परीक्षा घेतिल्ली. ह्या परीक्षेत समाधान करत आपल्या गुण मेळूंक नाशिल्ल्यान तांच्यांनी फेर तपास करपाची मागणी केली. पूण फेर तपासा उपरांत लेगीत तांकां समाधान जावंक ना. तांच्यांनी घोळ आशिल्ल्याचो दुबाव व्यक्त केला. तेन्ना तेंच्यांनी ह्या यंत्रणेच्या विरोधात तेंच्यांनी आतां आव्हान दिवपाचें थारायिल्लें आसा. म्हापशा खोर्जुवेच्या मार्था पेरेरा ह्या 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॅपा वरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला. फाटल्या 2 डिसेंबराक ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकावंट हॅक जाल्लो. तिका आयिल्ल्या फटीच्या मॅसेजी उपरांत अकावंट हॅक जाल्ल्याचें कळटा. हॅकरान तिच्या अकावंटा वरवीं फटीच्यो मॅसेजी धाडून लोकां पासून पयशे उखलपाचो यत्न केलो. देखून ह्या फटवणुके विशीं म्हापसा पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या. सध्या सायबर गुन्यांवांनी वाड जायत आसा. लोकांचे फेसबूक, व्हॉट्सॲप, इंस्टाग्राम सारकिल्ले अकावंट हॅक जावपाचे प्रकार ह्या दिसांनी घडत आसा. अशीच एक घडणूक म्हापशेच्या खोर्जुवे वाठारांत घडली. डिसेंबराक खोर्जुवेची मार्था पेरेरा ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकावंट हॅक जालो. तिका एका नंबरा वरवीं हेल्प अशी मॅसेज आयिल्ली खंय. उपरांत मार्था हिणें तिका रिप्लाय केल्लो आनी चुकून नंबर धाडला तो आपल्याक परत धाडा अशी मॅसेज मार्था हिका आयली. त्या उपरांत तिचो व्हॉट्सॲप अकावंट जो आसा तो हॅक जालो. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री जावपाचे आसा अशें निश्चित जाल्लेलें आसा. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेंत फडणवीसाचे नांवाचेर शिक्कामोर्तब जाली. आतां अधिकृत घोशणा आनी सोपूतविधी बाकी आसा. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री जाल्यार एकनाथ शिंदे आनी अजित पवार उपमुख्यमंत्री म्हणून बेरेस्तारा शपथ घेतले. देवेंद्र फडणवीस हांची भेट घेतल्या उपरांत एकनाथ शिंदे हाणें उपमुख्यमंत्री पद स्विकारिल्लें आसा. एकनाथ शिंदे हांकां गृह खात्याच्या जाग्यार नगर विकास आनी एकाद्रे खंयचे तरी म्हत्वाचे खातें मेळपाचें आसा अशी सुत्रां कडल्यान म्हायती मेळटा.
निर्मलानगर शेल्डे कॅब ह्या भाड्याच्या एका कुडीत रावपी झारखंडच्या कामगाराची कूड सापडली. घराच्या धन्यान पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत तांणी येवन ह्या घडणुकीचो पंचनामो केलो. ताची कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत धाडून दिलेली आसा. ताच्या मरणाचें अजून मेरेन कारण स्पश्ट जावना. पुलीस ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास करतात. निर्मलानगर शेल्डे कॅब ह्या एका भाड्याच्या कुडीत रावपी एका झारखंडच्या कामगाराची कूड सापडली. घराच्या धन्यान पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत तांणी येवन ह्या घडणुकेचो पंचनामो केलेलो आसा. ताची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर हॉस्पिटलांत धाडून दिलेली आसा. तशेंच ताचो फुडलो तपास चालू आसा. साखळे भर बाजारात झाडाक गोळ घेवन विठ्ठलापूर कारापूरच्या तरणाट्यान आत्महत्या केली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण गजानन वांतेकार ह्या तरणाट्यान फातोडेच्या 4 वरांचेर साखळेच्या काडा मार्केटा मुखार आशिल्ल्या झाडाक गोळ घेवन ही आत्महत्या केली. पुलिसांक म्हायती मेळटाच तांच्यांनी घडणूक थळाचेर वचून पंचनामो केलो आनी कूड ताब्यात घेवन पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडून दिल्या. मात ह्या आत्महत्येचें कारण अजून अस्पश्ट आसा. पेडण्या बस स्टँडाच्या वाठारात सगळीकडेन हळशीक पातळ्ळ्या. संबंधीत प्रशासनान ह्या बस स्टँडा कडेन पुरायपणान दुर्लक्ष केल्ल्याचे स्पश्ट दिसून येता. सेफ्टीक टॅकयेच्या घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून वाठारात घाण वास पातळ्ळा. बस स्टँडाचेर येवपी लोकांक नाकार हात धरून वचचें पडटा. तेन्ना पालिकेन हातूंत लक्ष घालून ही जी समस्या आसा ती बेगिनांतल्या बेगीन सुटावी करची म्हणून हांगासर थळावे मागणी करपाक लागला. पेडणेच्या बस स्टँडाच्या वाठारांत हळशिकावण्या उदका खातीर घाणयारो वास सगळीकडे पातळपाक लागता. पेडण्या बस स्टँडा कडेन पुरायपणान ह्या हळशिकवण्या गजाली कडेन दुर्लक्ष केल्ल्यान थळाव्यांनी कागाळ नोंद केल्या. हे घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून घाण वास पातळ्ळा. बस स्टँडार येवपी लोकांक नाकार हात धरून थंयच्यान पासार जावचें पडटा. दिवचल म्हालांतल्या पिळगांव वाठारांत सध्या वायगण शेतीची कामां सुरू आशिल्ल्याचे आतां दिसून आयला. मात शेतकऱ्यां मदीं पयलीं सारको नेट दिश्टी पडना. चडशा शेतकऱ्यांनी आजून वायगण शेतां करपाक लक्ष लेगीत घालूंक ना अशें लोक म्हणटात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. मांद्रे पंचायतीचो आदलो सरपंच आणि विद्यमान पंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या जीवघेणो हल्ल्या प्रकरणात आस्पाविल्ल्या सगळ्या दुबावितांक सोदून काडून तांचेर फुडल्या 24 वरां भितर कारवाय करात अशी मागणी कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन मुख्यमंत्र्याकडे केला. मांद्रेचो पंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या हल्ल्याच्या फाटभुंयेर मायकल सोपटे आणि पेडणेचे हेर थळावे फुडारी जे आसा ते मुख्यमंत्र्याक वचून मेळ्ळे. मांद्रेचे PIची बदली करपाचे खंय मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलेलें आसा. सध्या मांद्रे मतदारसंघात लोबो आपूण विधानसभेच्या इलेक्शनाक बसतलो असो दावो करता आसतनाच मांद्रेच्या विद्यमान पंचाचेर जीवघेणो हल्लो जालो. हो पंच महेश कोनाडकर हाचेर हल्लो जाल्ल्या ह्या प्रकाराचेर मायकल लोबोन सखोल चवकशी करपाची मागणी केलेली आसा. नव्या बोरी पुलाच्या जमीन संपादन प्रक्रियेक स्टे दिवपा विशीं लोटलेच्या शेतकाऱ्यांनी केल्ल्या अर्जावेली सुनावणी जी आसा ती हरीत लवादान 7 जानेवारी मेरेन राखून दवरल्या. सरकारी वकिलान शेतकऱ्यांच्या अर्जाचेर स्पश्टीकरण दिवपाक वेळ मागून घेतलो. दोनूय पक्षांचे म्हणणे आयकून उपरांत हरीत लवादान सुनावणी राखून दवरली. गोंय सरकार ह्या प्रकरणात मुद्दाम वेळ मारून व्हरता असो आरोप शेतकाऱ्यांनी केलेलो आसा. ताका लागून गरज पडली जाल्यार उच्च न्यायालयात वचपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. आपल्याक मंत्री करचो अशी मागणी आपणे केन्नाच करूंक ना. ज्या लोकांनी आपल्याक ह्या पदाचेर पावयलो तांच्या खातीर वावुरपाची आनी तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचो आपलो उद्देश आशिल्ल्याचे सभापती रमेश तवडकर म्हणटा. मंत्रीपदा विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाक सभापती रमेश तवडकरान जाप दिली. आपल्याक मंत्रीपदाचो कसलोच हावेस ना अशें सभापती रमेश तवडकरान स्पश्ट केलें. ज्या लोकांनी आपल्याक ह्या पदा मेरेन पावयला तांचे खातीर आपूण तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचो आपलो पयलो उद्देश आशिल्ल्याचे सभापती रमेश तवडकरान स्पश्ट केले आनी आपल्याक मंत्रीपदाची कसलीच हावेस ना अशें सभापती रमेश तवडकरान म्हणलें. मंत्रीपदा विशीं विचारिल्ल्या प्रश्नाक पत्रकारांक सभापती रमेश तवडकरान जाप दिली. बेळगांवां कत्तली खातीर घेवन वचपी बैलाची वाळपय पुलिशेन सुटका केली. हो बैल मडगांवच्यान हाडिल्लो. बैलाक घेवन वचपी गाडी बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी पाली जांबळी कडेन हाडिल्ली. उपरांत पुलिशेक कळीत केलें. पुलिशेन गाडयेच्या ड्रायव्हराक अटक केली तशेंच ही गाडी लेगीत जप्त केली.
कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आम आदमी पार्टीन भाजप सरकाराचेर परतून फोग काडलो. या प्रकरणात आमदार आणि मंत्र्यांची नांवां येवन लेगीत तांचेर कसलीच कारवाय जाली ना असो आरोप आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंह हाणें केला. आम आदमी पार्टीन कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजप पक्षाचेर परतून फोग काडिल्लो आसा. ह्या प्रकरणात आमदार आनी मंत्र्यांची नांवां फुडें आयलीं तरी लेगीत तांचेर कसलीच कारवाय कित्याक जाली ना असो आरोप आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंहान केलो. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री जाल्यार एकनाथ शिंदे आणि अजित पवार उपमुख्यमंत्री म्हणून बेरेस्तारा शपथ घेतले. देवेंद्र फडणवीस हांची भेट घेतल्या उपरांत एकनाथ शिंदे हाणें उपमुख्यमंत्री पद स्विकारिल्लें आसा. एकनाथ शिंदे हांकां गृह खात्याच्या जाग्यार नगर विकास आनी एखाद्रे खंयचे तरी म्हत्वाचे खातें मेळपाची शक्यताय आसा. महायुती सरकाराचो शपथविधी बेरेस्तारा मुंबयच्या आझाद मैदानाचेर जावपाचो आसा. अनेक राज्यांचे मुख्यमंत्री भाजपाचे दिल्लीतले वरिश्ठ नेते शपथविधी सुवाळ्याक बॉम्बे हजर रावपाचे आसात. एके वटेन बेजार आशिल्ले एकनाथ शिंदे उपमुख्यमंत्री पदाची शपथ घेवपाचे आसात. ज्या गृहमंत्री पदा वयल्यान नाराजी नाट्य महाराष्ट्रात घडले तेच गृहमंत्री पद एकनाथ शिंदेक मेळनाशिल्ल्याचे कळून येता. त्या जाग्यार तांकां नगर विकास खात्याचेरूच समाधान मानचें पडटलें. शिवसेनेच्या कांय वेंचीक मंत्र्यांक बेरेस्तारा मुंबय पासून पयस रावपाचें सांगलां आनी तांकां जें खातें मेळटलें त्या बद्दल गुपीत दवरपाक सांगलां. बेरेस्तारा महाराष्ट्रात देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतले जाल्यार एकनाथ शिंदे आणि अजित पवार हांकां उपमुख्यमंत्री पदाची शपथ घेवची पडटली. गृहमंत्री पदा वयल्यान नाराजी नाट्य जे महाराष्ट्रात चलिल्ले ते गृहमंत्री पद एकनाथ शिंदेक मेळनाशिल्ल्याचें कळटा. महाराष्ट्रातल्या विधानसभा वेंचणुकेत काँग्रेसीच्या सुमार कामगिरी बाबत पक्षाच्या बायल महिला खासदारांनी थेट राहुल गांधी आणि प्रियंका गांधी हांचे कडेन आपले गाराणे सांगले. महाविकास आघाडीतल्या मित्र पक्षांकडल्यानूच आमी अडचणीत आयिल्ल्याचो प्रकार घडला अशें तांचें म्हणणें. काँग्रेस पक्ष संघटनेत लेगीत व्हड गोंधळ पळोवपाक मेळ्ळा. जबाबदार नेत्यांनी आपल्याकूच भावी मुख्यमंत्री मानून लागींच्या व्यक्तींक उमेदवारी वांटप केल्ल्यान हे अपयश आयले अशी कागाळ तांच्यांनी राहुल गांधी आणि प्रियंका गांधी हांचे कडेन केलेली आसा. शेतकार फाटल्या वर्सभरा सावन आंदोलनां करीत आसा. मात केंद्र सरकार तांच्यो मागण्यो पुराय कित्याक करिनात असो प्रश्न उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांच्यांनी थेट कृषी मंत्री शिवराज सिंह चौहान हांकां केलो. केंद्रीय संशोधन संस्थेच्या शताब्दी सुवाळी निमतान बॉम्बे हांगासर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत ते उलयताले. ह्या सुवाळ्यात धनखड हांच्यांनी चौहान हांकां थेट प्रश्न करीत तुमी शेतकऱ्यांक आश्वासन दिल्लें काय ना ते सांगचे आनी आश्वासन जर दिल्लें आसात जाल्यार ते पुराय कित्याक जावंक ना असो थेट प्रश्न विचारलो.
फोंड्यात छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रान 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचे थारायल्यात. ह्या 40 प्रकल्पां मदीं फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आनी पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचे आसा. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर जाल्या. पणजे मार्केटांतले दुकानदार आनी पणजे महापालिके मदीं दुकानांच्या विशया वयल्यान सध्या कोफुसांव चालू आसा. 2010च्यान दुकानाचें भाडें फारीक करूंक नाशिल्ल्या 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन भाडें फारीक करपाची नोटीशी काडल्या. 7 दिसां भितर भाडें फारीक करूंक ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची शिटकावणी पणजे मार्केटांतल्या दुकानदारांक दिलेली आसा. मार्केटांतले हे दुकानदार आनी पणजे महापालिके मदीं सध्या कोफुसांव चालू आसा. 2010च्यान जे दुकानाचें भाडें स्थगीत आसा तें फारीक करपाक 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन नोटीस काडल्या. 7 दिसां भितर हे भाडें जें आसा तें फारीक करूंक ना जाल्यार दुकान खाली करा अशी थेट शिटकावणी महापालिकेन पणजेच्या दुकानदारांक दिल्या. मिरामार ते कारंजळे वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ल्या स्मार्ट सिटी बेंचांची सामकीच अशी अवतिकाय जालेली आसा. कांय बेंच मोडल्या जाल्यार कांय बेंच थंयसरल्यान गायबूच जाल्लेले दिश्टी पडटा. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान वापरलां तशेंच सरकारान ह्या सुविधांची देखरेख सारकी घेवंक ना अशें आपाची फुडारी सेसील रॉड्रिग्स हाणें कागाळ केल्या. तिचें म्हणणें आसा की सरकारान हेची योग्य देखरेख घेवंक जाय आशिल्ली. त्याच बरोबर ह्या बेंचां खातीर बाबत दर्जाचें सामान वापरलां आनी योग्य हाची निगराणी घेवंक नाशिल्ल्यान आपाचे फुडारी तशेंच समाज वावुरपी सेसील रॉड्रिग्साचें म्हणणें आसा. पर्वरे येवपी उड्डाण पुला खातीर जावपी गुल्लाचें प्रदूशण तशेंच येरादारीच्या गैरसोयीच्या फाटभुंयेर उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल केल्ली. सोमारा सुनावणे वेळार सार्वजनीक बांदकाम खातें, वाहतूक खातें आनी कॉन्ट्रॅक्टराक एकठांय घेवन बसका घेतली तेन्ना जावपी धूळ प्रदूशणाचेर उपाय काडटले अशें गोंय सरकारान उच्च न्यायालयाक सांगिल्ल्याची म्हायती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान दिल्या. तामिळनाडूत थैमान घालपी फेंगल चक्रीवादाचो परिणाम गोंयांत लेगीत दिसून आयलो. बुधवारा राजधानी पणजे सयत गोंयांत दीसभर पावसाचें वातावरण पळोवपाक मेळ्ळें. दनपारच्या सुमारास पणजेच्या कांय भागांनी तुरळक पावस शिरशिल्लो. गोंय वेधशाळेन लेगीत राज्यांत येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. आडवेळ्या पावसाक लागून पिकावळीचेरूय परिणाम जावपाची शक्यताय आसा. पणजे आल्तिनो वाठार ते पणजे शारा मेरेनचे हे ढगाळ पावसाचे निर्माण जाल्ले दनपारचे दृश्य. पेडण्या बस स्टँडाच्या वाठारात सगळीकडे हळशीक पातळ्या. संबंधीत प्रशासनान ह्या बस स्टँडाकडे पुरायपणान दुर्लक्ष केल्ल्याचे स्पष्ट दिसून येता. सेप्टीक टाकयेचे घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून
ह्या वाठारात घाणेरडो वास पातळ्ळा. बस स्टँडाचेर पासार जावपी लोकांक नाकार हात धरून वचचें पडटा. तेन्ना पालिकेन हातूंत लक्ष घालपाची मागणी थळाव्यांनी केलेली आसा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. तुका मायकल लोबो जाय अशे प्रस्न करीत मांद्रीचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाटकाराचेर जीव घेणो हल्लो. हल्ल्याचो सर्वपक्षीय राजकीय फुडाऱ्यांनी केलो निषेध. कारवायेची मागणी. महेश कोनाटकाराचेर जाल्ल्या जीव घेणो हल्ल्या प्रकरणातल्या हल्लेखोरांक धरपाक आमदार मायकलाचो 24 वरांचो अल्टिमेटम. आदलो आमदार सोपटे म्हणटा हल्ल्या फाटल्यान आमदार जिताचो हात. सनबर्न महोत्सवाविशीं तिगांची 3 मतां. मंत्री सुदीन म्हणटा सनबर्न सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस. जाल्यार रवी सांगता मुख्यमंत्री घेतलो निर्णय. जिताचो सनबर्नाक येवकार. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री निश्चित. बिरेस्तारा फडणवीसाचो सोपूत विधी. हेर मुख्यमंत्र्या सयत गोयचे मुख्यमंत्र्याकूय आपोवणे. शिंदे, अजित पवार डेप्युटी.
मये पॉलिटेक्निकात LDC पोस्टा खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या निकालात घोळ, दोगा चलयांचो आरोप. मार्कलिस्ट फेर तपासा उपरांतूय दोगा असमाधानी. आव्हान दिवपाचे तयारेत. मंत्रीपदाची वा मुख्यमंत्री पदाची केन्नाच मागणी केली ना. लोकां खातीर काम करप हेच ध्येय. पत्रकारांच्या प्रस्नाचेर सभापती रमेश तवडकार उलयलो. आता पळयात खबरो विस्तारान. तुका मायकल लोबो जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकाराचेर जीवघेणो हल्लो केल्याची धक्कोदायक घडणूक घडल्या. हे 5 हल्लेखोर पेडणे तालुक्यांतलेच आशिल्ल्याचे कोनाडकाराचे म्हणणे. या घडणुकेचो मायकल लोबो सयत थळावो जी तारोलकारान निशेध केला. पेडणेच्या थळाव्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो आनी सुवेवस्थेचेर फोग काडलो. अजून विधानसभेक 2.5-3 वर्सां आसतनाच गोंयांत राजकारण तापपाक लागला. कलंगूटचो आमदार मायकलान मांद्रे मतदारसंघाचेर आतां सावनूच दावो करपाक सुरवात केल्या. मायकल आनी जिता मदीं शाब्दीक फार पेटत आसतना मांद्रे एक धक्कोदायक घडणूक घडल्या. तुका मायकल जाय काय म्हूण विचारीत मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकाराचेर 5 जाणांनी हल्लो केल्ल्याची घडणूक. हे 5 जाण पेडणेचेच म्हूण कोनाडकाराचे दावो. कोनाडकाराचे सद्याक उपचार सुरू आसात. कितल्यांक ही घटना? एक वर. आणि कितें म्हणटाले ते येवपी? म्हणटाले तुका मायकल लोबो जाय काय म्हणटाले. येयल्यार तर मायकल लोबो जाय म्हटल्यार मारून. तुज्या अंदाजान कोण लोकल आसतले काय अशे भायले? पेडणे तालुक्याचे कोण तरी आहात. ओके, येस. आमची लँग्वेज पेडण्याचे काय? आदल्या सरपंचाचेर जाल्ल्या ह्या हल्ल्या उपरांत कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन तशेंच पेडणेच्या हेर राजकीय फुडाऱ्यांनी हॉस्पिटलांत वचून महेश कोनाडकराची विचारपूस केली. आपूण ह्या घडणुकेचो निशेध करता. ही सुपारी कोणे दिल्या ते कळपाकूच जाय अशें म्हणीत ह्या प्रकरणात पुलिशेन खोलायेन तपास करून हल्लेखोरांचेर कारवायेची मागणी केली. पेडणेच्या थळाव्या फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो सुवेवस्थेचेर खर टिका केली. It is an attempt to murder case. It is just not an ordinary case. Iron rods were used. तेजे आंगार पयशा जाल्यार अशें दिसता की तो ताकद घेवन उबो रावल्लो आहा. पूण ताका जे मार भितरल्यान लागला आनी गुड तेजे तकलेर बसोंक ना तो रोड. तो समतोच मरपाचो बसला. बँड बीन जाला आसतलो डायरेक्ट बसला जाल्यार गेला तशें. अशें जावंक शकना. ही सारकी ओपन दादागिरी जाल्ली आहा. ते भुरगे येवन ताका कित्याक मारलो हें आमकां जाणा जावपाक जाय गोंयच्या लोकांक. पयलें वॉर्ड मेंबर एक्स सरपंचाक 5 जाण येवन मारता. रिजन कितें? तेणें तांकां कितें म्हटलें? तांकां वखदां तरी तो कोण ते भुरगे कित्याक येवन मारलो? तो आमच्या वांगडा बसलो म्हणून मारलो. म्हाजें नांव कित्याक घेतलें तेंच्यान? म्हणजे फाल्यां म्हाकाय मारतले काय येवन? आमी कोणाक भियना. आयज पासून भिवंक ना. आमी लोकांची सेवा करता त्या खातीर लोक आमकां निवडून हाडटा. हिंगासर तर जर हांवें स्टेटमेंट दिला काल पासून जाल्यार हिंगासरले कितकेशेच लोक म्हाज्या ऑफिसान येवन सांगूंक लागले की आमचें काम जायना. हें बारीक काम सर आमचें जायना. आनी त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट पासून केला काल आमदाराक की बाबा तूं काम कर म्हणून. तेंचे 2 वर्सां उरल्या आनी राजकारण करुया नाका. लोक डिसायड करतलो कोणाक मत घालूंक जाय आनी केन्ना. इलेक्शनाक खूब टायम आहा. पूण हें कितें आतां आयज जालां तें कितें? वॉट इज दीस इन्सिडंट? वाय ही वॉज हिट? वाय माय नेम इज बींग यूज? फॉर वॉट रिजन? रिजन कितें? कारण कितें तें एक आसपाक जाय न्हू. ते भुरगे येवन म्हाजें नांव घेता. मायकलाक तुका मांद्रे हाडूंक जाय म्हणून. हेचो मिनींग कितें? आमी येवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवकूच ना हिंगासर की आमी इलेक्शना हिंगा बसता म्हणून ह्या टिकेटीर बसता वा त्या टिकेटीर बसता. आमकां चिंता की ह्या लोकांची सेवा जावची, ह्या लोकांचें काम जावचें, हेंचे पंचायतीचें काम जावचें, तेजे लोकांचें काम जावचें. त्या खातीर आमकां निवडून दिल्ले आहा. आनी म्हाका दिसता हेचेर सारकी चवकशी जावपाक जाय. जाय जाल्यार आय एम डिमांडिंग दॅट दीस केस बी गिवन टू क्रायम ब्रांच. सारकें. And investigation needs to be done. Who was the person who has given the supari? ही सुपारी कोणे दिल्या? हे आमकां गोंयचे जनतेक कोण येवपाक जाय आनी स्पेशली मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक कोण येवपाक जाय. तो बाबडो खंय रे? तो एका प्रोग्रामाक येता. एज अ फ्रेंड म्हणून तो येता हांगासर. लोकांक हांगासर कितें हेल्प करपाक मदत करपाक. तुमकां जर इतली जर भंय पडला करा मरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां. लोक कित्याक येतले हांगासर? हेचो अर्थ असो न्हू लोकांक मारपाक.
आणि असो जर राजकारण खेळोंक सोदता जाल्यार जावन 2027 येवनी दाखयता कितें राजकारण आहा पळय तें. मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरानूय कोनाडकराचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो निशेध केलो. आयज जी घटना मांद्रेन आयज जाल्या तेचो हांव निशेध करता, कित्याक आयज एक सरपंच तेचेर एसॉल्ट जाल्लो आहा आनी म्हाका दिसता खंय तरी हे रॉंग आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन अशें जावप हांव हे खपोवन घेवचो ना. खुबशे लोक चिंततात हे पॉलिटिकल आनी कितें कितें, पूण म्हाका दिसता जेन्ना हे इन्सिडंट जाला हेच्या पयलीं जस्ट मायकलाचो एक स्टेटमेंट म्हाजो एक स्टेटमेंट हेचेर खंय तरी एकामेकाचें हें जातलें आनी म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी दुरुपयोग करून घेतलेलो आहा ते हेचो. कित्याक महेश कोनाडकर आहा तो हालींच म्हाका जॉयन जाल्लो आनी आमी पंचायत नवीन पद्दतीन घडयलेली आनी हालीं बरे संबंद आसले आनी म्हाका दिसता खंय तरी हेचो कोणाक तरी इश्यू जाल्लो आहा आनी कितें आसात हांव सांगूंक शकना कितें जालां कितें आसतलें तें, पूण जी घटना घडल्या तेचेर हांव निशेध करता. हांवें ऑलरेडी CM ऑफिसान उलयलेलो आसा, तशेंच आमी DYSPक आनी PIक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची आनी जो पर्यंत तो मेळना तो पर्यंत हांवूय वगी बसचो ना आनी पुलिसांकूय वगी बसोंक दिवचो ना. हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शनूय जावंक जाय आनी कोण तो इमिजिएटली ताका धरपाकूय जाय आनी जाता तितके हे सेक्शनां लावन तेचेर पनिशमेंटूय जावपाक जाय. सो म्हाका दिसता आमच्या मांद्रे पुलीस स्टेशन इतले दीस बऱ्यापैकी काम करताले, म्हणजे ड्रग्स प्रॉस्टिट्यूशन हे कंटिन्यू डेली 8-8 दिसांनी एक तुमकां दिसताले की ते बऱ्यापैकी काम करताले आनी हे केसीनूय ते सारखे जस्टीस दितले आनी महेश कोनाडकराक हेचेर जस्टीस मेळटली हें हांव एश्युअर करता. थँक्यू. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. मांद्रे पंचायतीचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या जीव घेणो हल्ल्या प्रकरणात आस्पाविल्या सगळ्या दुबावितांक सोदून काडून तांचेर फुडल्या 24 वरां भितर कारवाय करात. कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोची मुख्यमंत्र्याकडेन मागणी. मांद्रेचो पंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या हल्ल्याचे फाटभुंयेर मायकल, सोपटे आनी पेडणेचे हेर थळावे फुडारी मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. मांद्रेचे PIची बदली करपाचे खंय मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां. Incident. Now I am not talking about the Mandre. Anywhere in the state of Goa should not happen. Goa is a peaceful state. Goa is a state where law and order is very strict. Police takes action. I want to see now within 24 hours whether they are going to arrest the 5 culprits and attach all those iron rods and the sticks and reveal who is the person behind this attack. But if not then सगळे आम्ही त्यांच्या वांगडा आम्ही पेडणेकारा वांगडा आहा. I will stand by them from morning. I am with them for this. So we wanted action. That is why we are come over here. PI काढून हे सोपना. PIचा रोल इथून कांयच ना. Let us be very frank. I has already gone Chief Minister. Chief Ministerची भेट घेतली न्हू आमी. मुख्यमंत्र्याकूच मेळोंक येयले आमी कोणाक मेळोंक येवंक ना. मुख्यमंत्री is the Home Minister. So we have come to meet the Honorable Chief Minister. We have spoken to him. They have spoken to him. The Sarpanch, the ward members, the Deputy Sarpanch, everybody has spoken. The ex-MLA and the leader of BJP, Dayanand Bab Sopte, has spoken to him. So म्हाका दिसता हेचेर कितें आहा पळय ते less than 24 hours हेचेर आमकां न्याय जो आहा तो पेडणेकारांक मेळटलो. फाटली 2 वर्सां पळयता मांद्रेन ही ओपनली दादागिरी चल्ले. ओपनली जो माणूस 4 टर्म पंच म्हणून इलेक्ट जाता, 2 टर्म सरपंच गांवचो जाता, 1 टर्म ताची मिसेस जाता आनी अशा मनशाक दिसाचे रातचे न्हय दिसाचे अटॅक जाता आनी मारतना कशें मारप म्हणजे अटॅम्प्ट टू मर्डर. तकलेर सुद्दां कितें म्हणटा तो रॉड मारलो, फाट फोडल्या सगळे. कितें जालां तें कळना आनी कित्या खातीर हें. अरे सरकार ठीक आहा, तूं सरकाराचो एक भाग आसा, सपोर्ट करता. हेचो अर्थ असो न्हय की तूं सगळे मांद्रेच विकत घेतले. पूण तुका जाय तें तूं करता. 2 दिसां पयलीं असोच एक इन्सिडंट मोर्जे जालो. चॉपरान अक्षरशः मारलो. फोटो आहा म्हाजेशी. कोणाचे डावट खाता
आमदार डावट खाता नाही आमदार म्हणून तुका सांगले नाही. हाच्या पयलीं खूब आमदार जाले म्हणून तरी तूं विचारता कोणाचेर डावट खाता. नांवां सांगली भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून ती सगळी हे सादे पंच बी करूं शकनात. सनबनाच्या विशयावयल्यान सत्ताधारी आमदार आणि मंत्र्यांमदीं वेगवेगळी मतां दिसून येतात. एकल्याक सनबन जाय जाल्यार दुसऱ्याक नाका. मंत्री सुदिनाच्या कोतान सनबना सारकिल्या गजाली पासून तो खंय सदांच पयस रावता. जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबना विशीं निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसा. दुसरे वटेन आदी सनबनाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जी तारोलकराची सनबना विशींची भुमिका बदलल्या. पळयात पुराय बातमी. दर वर्सा सनबन महोत्सव वागातूर दर्यादेगेर जातालो, मात अंदू तो धारगळ वाठारात जातलो हे खातीर थळावे पंचायतीन लेगीत मान्यताय दिल्या. हे विशीं पत्रकार आनी मंत्र्यांक विचारले तेन्ना मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगले की सनबना सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस रावता खंय, मात सरकाराच्या निर्णयाक कोण आव्हान दिवपाक शकना अशें ताचें म्हणणें. जाल्यार मंत्री रवी नाईक म्हणटा सनबना विशयी निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसात. दुसऱ्यान कितें करप हेचेर हांव उलयना. अशें बसून हांव पयस आसता. पूण बीच लायनींग इज अ गव्हर्नमेंट डिसिजन. नोबडी कॅन चॅलेंज इट. when government takes a decision, nobody can get it. आपण कुशीन राव हे योग्य. तेजेर आमचो मुख्यमंत्री केपेबल आसा टू डिसायड रिगार्डिंग सनबन. सुरवातीक सनबनाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान आपली भूमिका बदलल्या. ताच्या कोतान पर्यटना खातीर असले ईडीएम महोत्सव जावप गरजेचें आसा खंय. पळय ईडीएम फेस्टिवल हांगासर जाय कित्याक गोंयान टुरिजम स्टेट ही आनी टुरिस्ट येवपाक जाय हांगासर. ईडीएम जाय. आतां खंय जावप ना जावप तो सरकाराचो आनी स्थानिकांचो इशू आहा. हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तरी हे सनबन ना म्हणून हांव तेचेर कांय कमेंट करूं शकना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री जावपाचें आतां निश्चित जालां. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत फडणवीसाच्या नावाचेर शिक्कामोर्तब जालें. आता अधिकृत घोषणा आणि सोपूतविधी बाकी आसा. महाराष्ट्राची विधानसभा वेंचणूक 20 नोव्हेंबराक जाल्यार ताचो निकाल 23 नोव्हेंबराक जाल्लो. मात 10 दीस जावन लेगीत महाराष्ट्राच्या नव्या मुख्यमंत्र्याच्या नावाची घोषणा जावंक नाशिल्ली. महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री कोण आसतले हे विशीं सगळ्यांक उमळशीक आशिल्ली. फाटले कांय दीस बरेच नाराजी नाट्य जाले. निमणे आता देवेंद्र फडणवीसूच मुख्यमंत्री जातले हे निश्चित. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत देवेंद्र फडणवीसाच्या नावाक मान्यताय मेळ्ळी. सर्वप्रथम आपल्या सर्वांचे मी आभार मानतो की आपण एकमताने या ठिकाणी विधिमंडळ गटाचा नेता म्हणून माझी निवड केली आणि ही निवड प्रक्रिया करण्याकरता या ठिकाणी आलेले माननीय रुपाणीजी आणि माननीय निर्मला सीतारामनजी यांचे देखील अतिशय मनापासून मी आभार मानतो. खरं म्हणजे आपल्या सर्वांना याची कल्पना आहे की यावेळची निवडणूक एक अतिशय ऐतिहासिक अशा प्रकारची निवडणूक राहिली आहे आणि या निवडणुकीचं विश्लेषण करायचं झालं तर मी असं म्हणेन की या निवडणुकीने एक गोष्ट आपल्यासमोर निश्चितपणे ठेवली आहे, ती म्हणजे एक है तो सेफ है आणि मोदी है तो मुमकिन है. मोदीजींच्या नेतृत्वामध्ये देशामध्ये विजयाची मालिका ही लोकसभेनंतर पुन्हा एकदा हरियाणापासून सुरू झाली आणि महाराष्ट्राने जे मॅन्डेट या ठिकाणी आपल्याला दिलेलं आहे, खरं म्हणजे महाराष्ट्राच्या जनतेला मी साष्टांग दंडवत घालतो. अशा प्रकारचं मॅन्डेट महाराष्ट्राच्या जनतेने आपल्याला दिलेलं आहे. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मये पॉलिटेक्निकात LDC पोस्टा खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या निकालात घोळ जाल्याचो दुबाव दोगां चलयांनी उक्तायला. मार्कलिस्ट फेर तपासा उपरांत लेगीत त्या चलयांचे समाधान जावंक नाशिल्ल्यान दोगांय चलयांनी संबंदीत यंत्रणेच्या विरोधात आव्हान दिवपाचें थारायलां.
उपजिल्हाधिकारी कार्यालयात LDC पोस्टा खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या निकालात घोळ आशिल्ल्याचो दुबाव दोगा चलयांनी उक्तायला. मये पॉलिटेक्निकात घेतिल्ल्या परीक्षेच्या गुणपत्रिकेची त्या चलयांनी फेर तपासणी केली. गुणपत्रिकेच्या फेर तपासणीचेरूय ती दोगांय असमाधानी. त्या दोगांय चलयांनी संबंधित यंत्रणेच्या विरोधात आव्हान दिवपाचो निश्चय केला. हांवें कलेक्टरेटान LDC पोस्टाक एप्लाय केल्लें आशिल्लें. सो आमी हेका एग्जामिनेशनाक लागून आमकां मार्क्स आशिल्ले ते प्रोवायड करूं नाशिल्ले सारके, म्हण आमी वेरिफिकेशनाक लागून घातले मार्क्स. सो आयज आमकां फिजिकल वेरिफिकेशनाक लागून आपयले. सो आय एम नॉट सॅटिस्फायड विथ दॅट थिंग्स वीच दे शोन द पेपर्स. हे वेळार रतिका शिरोडकारा वांगडा गोवा फॉरवर्डाचे फुडारी मये पॉलिटेक्निकात पावले. गोवा फॉरवर्डाचो दोगा चलयांक तेंको. बेजिकली कितें आहा की हे जे क्लार्काचे पोस्ट आशिल्ले हातूंत भितर इन कलेक्टोरेट ताजी एग्जामिनेशन जाल्ली आनी एज इट इज जॉब स्कॅम आज खबर आहा तुमकां खंयच्या लेवलाचेर गोंया भितर जालां तें. आनीक ह्यो सगळ्यो एग्जामी एक एकदां आमकां दिसता की एग्जामी जातकीर बी कांय वेळाचेर सेटींग जाता आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक जाण आपआपले पोस्ट भरतात. नाजाल्यार अशें केन्नाच जायनाशिल्लें की थोड्या डिपार्टमेंटा भितर एकाच मतदारसंघातले सगळे पोस्ट भरता पळय तशें केन्ना जायनाशिल्लें. हें सेटींग आहा म्हणटा तें तशें जाता. सो देर आर सर्टन कॅन्डिडेट्स हू आर फ्रॉम फातोर्डा दे वर नॉट हॅप्पी की बाबा हें जालां तें सारकें बरोबर जालां काय ना म्हण. तांणी RTIचेर इन्फॉर्मेशन मागिल्लें आनी पर्सनल व्हेरिफिकेशन मागिल्लें. आज तें पर्सनल व्हेरिफिकेशन करपाक हांगा दिवचल हें जें पॉलिटेक्नीक आहा तंत्रनिकेतन थंय आमी आयिल्लीं. आनीक नाव शी हॅज सीन शी वॉज शोन द पेपर्स आनी शी फावंड सर्टन डिस्क्रिपन्सीज. तातूंत भितर कांय ताका डिस्क्रिपन्सी मेळ्ळात. पूण जो इन्फॉर्मेशन ऑफिसर आशिल्लो तो म्हणटा की आपल्यालें काम फक्त दाखोवपाचें. आय कॅनॉट लिसन टू युअर क्वेरीज नाव. आनी इन्फॉर्मेशन ऑफिसर सांगता सारकें ताणें फक्त दाखोवपाचें. एनीथींग क्वेश्चन्स आमचे कडेन जे आहात आमकां जे प्रश्न आसा ताजे संबंदी ते आमी अपिलेट ऑथॉरिटी जी आसा कुड बी प्रिंसिपल ऑर ताजे नंतर हायर ऑफिसर हांचे म्हऱ्या आमकां वचचें पडटलें. ती तयारी दवरला. आतां हें जातकीर आमी परतून एकदां अपिलां वतले बिकॉज देर आर सर्टन डिस्क्रिपन्सीज वीच वी फावंड आनी दोज निड्स टू बी आन्सर्ड बाय द ऑथॉरिटीज. तें जातकीर मागीर आमी परतून एकदां क्लॅरिफाय करतले ह्या विशयाचेर. आयच्या तारखेक आमी जें इन्स्पेक्शन जालां ताजे बद्दल सॅटिस्फाय नात. देर आर सर्टन डिस्क्रिपन्सीज आनी आमकां दिसता की हो जो जसो जॉबाचो घोळ चल्ला तशे तरेचो घोळ करपा खातीर हें नाटक आसा. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. आपल्याक मंत्री करचो अशी मागणी आपणे केन्नाच करूं ना. ज्या लोकांनी आपल्याक ह्या पदा मेरेन पावयलो तांचे खातीर वावुरपाची आनी तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचो आपलो उद्देश आशिल्ल्याचें सभापती रमेश तवडकार सांगता. मंत्रीपदा विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाक ताणें जाप दिल्या. पत्रकार बंदो आसा तो उखलून तो विशय काडटा. हांवें केन्नाच बाबा म्हाका मंत्री कर म्हाका बाबा आनी कोण कर हांवें सांगूंक ना. म्हणजे हांवें म्हजो एकच विजय आसा की म्हज्या जी म्हजे कडेन पोस्ट आसा जे म्हाज्या राजकीय ताका म्हज्या कार्यकर्त्यांची ह्या पदाचेर ओडून सोडले आसा ताका जस्टीस दिवप ताका न्याय दिवप आनी तातूंतल्यान ह्या सगळ्या गजाली खातीर म्हणजे शेवटी अंत्योदय तत्वाचें काम करप. कार्यकर्तो आमचो वोटर आसा ताज्या रोजी रोटीशी संबंद जुळोवप जो आसा न्ही इतलेंच म्हाजें काम आसा की हांव एक मनीस म्हाजें मोठो जावन कांय अडचण ना. रमेश तवडकार खूब व्हड जालो फाल्यां मंत्री जालो मुखेल जालो व्हड जालो कांय अडचण ना. जर आमी लोकांक जस्टीस दिवपाक शकना जर जात न्ही त्या पदाक कांयच अडचण ना. म्हजी स्वताची भुमिका आसा आनी त्यामुळे कोणीय जरी अशें उखलून काडलें रमेश तवडकाराक मंत्री जावपाचें आसा कोण मुख्यमंत्री जावपाचें आसा म्हाका ह्या सगळ्या गजालींत कांय हें ना स्वारस्य ना. म्हाका स्वारस्य आसचें म्हणजे म्हजे कार्यकर्ते म्हजी जनता आसा न्ही ताका फोकस करून जे काम करपा खातीर. कोटकारवाडो पेडण्या शेतात नांगरतना पावर टिलर आंगार पडून उल्हास कोटकर ह्या शेतकाराक दुर्दैवी मरण आयलें. आंगार पावर टिलर पडिल्ल्यान आंगाचेर कितलेशेच घावे जाल्ले. थळाव्यांनी ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्लो मात हॉस्पिटलांत पावल्या उपरांत दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचें सांगलें. आयज काल शेती करप कश्ट करप परिश्रम घेवप आनी त्या शेतांतल्यान वेगळ्या तरेची उत्पन्न घेवप पीक घेवप हे शेतकऱ्यांचें काम. पयलींचो काळ पळयलो जाल्यार व्हडा प्रमाणान पारंपारीक पद्दतींनी शेती करपाचें काम शेतकरी करताले. तातूंत बैलांचो वापर करून शेत नांगरणी करप, मनुष्यबळ वापर करून जी बाकीची कामां आसा ती शेतकार करताले. पूण आयज आधुनीक पद्दतीचो काळ आशिल्ल्यान
यंत्राचो वापर करून व्हडा प्रमाणात शेती वेगवेगळ्या प्रकारची केली वता आणि केन्ना केन्ना यंत्रच मनुष्याचो घात घेता अशी घडणूक कोटकरवाडा पेडणे हांगासरल्या एका शेतकरी पावर टिलरान आपले शेत नांगरतालो. त्या पावर टिलरात वयल्यान ताबो सुटान तोच पावर टिलर उल्हास गणेश शेटकर 70 वर्साच्या ह्या शेतकऱ्याच्या आंगाचेर आयलो आणि तेका जखमी तातून जालो. त्या उपरांत ताका मरण आयले. ही घडणूक वायट घडली आणि ही घडणूक घडल्या उपरांत काही लोकांनी शेजाऱ्यांनी पळयले, त्यांच्या घरच्या लोकांनी पळयली. लोकांनी धाव घेवन तेका तातडीन तुयें हॉस्पिटलान व्हेलो, पूण हॉस्पिटलान दोतोरांनी तपासणी करत असताना तो मेल्याची जाहीर केली. निर्मलानगर शेळडे केप्या भाड्याच्या कुडीत रावपी एका झारखंडच्या कामगाराची कूड सापडल्या. घराच्या दनयान पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत तांणी येवन हे घडणुकेचो पंचनामो केलो. ताची कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत धाडून दिल्या. ताच्या मरणाचे अजून मेरेन कारण स्पष्ट जावना. पुलीस हे घडणुकेचो फुडलो तपास करतात. आम्ही आज ज्या शेल्डे वाठारा इन्सिडंट जालो, एक झारखंडाचो लेबर एज अराउंड 50 रामकुमार सिंग जो आपल्या जो भाड्या रावपाचो सापडलेलो आसा. ताजे नंतर जे ओनर आसा त्याने शेती पुलिसांक इन्फॉर्म करून बॉडी आसा सद्या पुलिसांनी ताब्यांत घेतल्या. प्रायमरी हेल्थ सेंटरा आयले तरी त्यांना मृत्यू घोषित केला. आणि ह्या बरोबर लेबर आसा त्यांची इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. आता फुडल्यान ती बॉडी आसा पोस्टमॉर्टम आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव व्हरता आणि ह्या पुलीस तपास चालू आसा. हांव बुधवारा खांडेपार खुर्साकडेन मारुती सुमो आणि ऑल्टो कारी मदीं जाल्ल्या अपघातात 2 जाण गंभीर जखमी जाले. ओव्हर स्पीडीन आशिल्ल्या ऑल्टो कार चलोवप्यान ओव्हरटेक करतना फाटल्या सुमोक नेटान धपको दिलो. ह्या अपघातान ऑल्टो चलोवपी आणि ताच्या कुशीक बशिल्ले गंभीर जखमी जाले. दोगांकूय उपचारा खातीर फोंडेच्या आयडी हॉस्पिटलांत भरती केल्या. नमस्कार, आम्ही खांडेपार खुर्सा कडेन हांगा आसा. जे जाग्यार सकाळी 10 दरम्यान 10 ते 10:30 ह्याच्या दरम्यान हांगा एक अपघात जाल्लो आसा. दोन्ही गाडयो फोंडेचे दिशेन वयताल्यो. एक एग्रीकल्चर गव्हर्मेंटाची सुमो तिका हाडून तेणी फाटल्यानच्यान मारलेली आसा आणि ती जी गाडी आसा ती ऑल्टो गाडी आसा ती गाडी बरी फास्ट आशिल्ली अशी म्हणून हांगा सगळीं सांगता. खूब जाण अशें ओव्हरटेक करून ती गाडी हांगा आयले आणि ती ओव्हरटेक करून वयतना तिका जी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची गाडी आसलेली तिका फाटल्यानच्यान धपको मारलेलो आसा. आणि तेन्ना जे ऑल्टोन गाडयेन 2 जाण आसलेले ते जखमी जाल्ले आसा आणि तांकां हांगा आयडी हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा. जाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा गाडयेन जी वयताली ती पणजे वचपाक वयताली, फोंडेच्या दिशेन पणजे वचपाक वयताली. जी धारबंदोडा कार्यालयाची गाडी ती पणजे वचपाक वयताली. तितून एग्रीकल्चर एसिस्टंट ऑफिसर आसलेलो आनी ड्रायव्हर आसलेलो. जेन्ना तांकां फाटल्यान धपको मारला तेन्ना तांकां हांगा ताका एग्रीकल्चर ऑफिसरान तांकां मातशें वोटाक मातशें मार लागलेले आसा. व्हडलें कांय ना. आनी जे ऑल्टोन आशिल्ले तांकां गंभीर दुखापत जाल्ली आसा. तांकां आयडीन हॉस्पिटलांत व्हेल्ले आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर खांडेपारच्यान एकनाथ खेडेकर. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारुल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टुडंट्स की तो निकल पड़ी है. या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनात खूबशे तरंग उठतात, खूबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटात लिपला कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटात लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही
आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. सनबर्नाच्या विशयावयल्यान सत्ताधारी आमदार आणि मंत्र्यांमदीं वेगवेगळी मतां दिसून येतात. एकल्याक सनबर्न जाय जाल्यार दुसऱ्याक नाका. मंत्री सुदिनाच्या कोतान सनबर्ना सारकिल्ल्या गजाली पासून तो खंय सदांच पयस रावता. जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबर्ना विशीं निर्णय घेवपाक खंय मुख्यमंत्री सक्षम आसा. दुसरे वटेन आदींच सनबर्नाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराची सनबर्ना विशीं भुमिका मातशी बदल्ल्या.
तुमकां मायकल लोबो जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकराचेर जीव घेणो हल्लो केल्ल्याची धक्कादायक घडणूक घडल्या. हे 5 हल्लेखोर पेडणे तालुक्यांतलेच आशिल्ल्याचे कोनाडकराचे म्हणणे. ह्या घडणुकेचो मायकल लोबो सयत थळावो आमदार जीत आरोलकरान निशेध केला. पेडणेच्या थळाव्या राजकी फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो आनी सुवेवस्थेचेर फोग काडिल्लो आसा. अजून विधानसभेक 2.5 ते 3 वर्सां आसतनाच गोंयांत राजकारण सध्या तापपाक लागला. कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन मांद्रे मतदारसंघाचेर आतां सावनूच दावो करपाक सुरवात केल्या. मायकल आनी जिता मदीं शाब्दीक फार पेटत आसतना मांद्रे एक धक्कादायक ही घडणूक घडल्या. तुका मायकल जाय काय म्हणून विचारीत मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर 5 जाणांनी हो जीव घेणो हल्लो केलो. कर्मचाऱ्यांचो PF आडून दवरिल्ल्या गोंयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्रान खर कारवाय केल्या. ह्या 8 कंपन्यांचेर केंद्र सरकारान दंडात्मक कारवाय केल्या अशें कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगलें. तशेंच कमिशनरा वांगडा हेर विशयांचेर उलोवप करतलो अशें मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगिल्लें आसा. तशेंच कामगार कमिटी फॉर्म करपाक एक बसका घेवपाचें आशिल्ल्याचें कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगलें. उपजिल्लोधिकारी कार्यालयात LDC पोस्ट भरपा खातीर घेतिल्ले परीक्षेच्या गुणपत्रिकेत घोळ जाल्ल्याचो दावो दुबाव 2 चलयांनी उक्तायला. ही चलयां दक्षिण गोंयांतली ह्या फेर प्रकरणात आव्हान दिवपाचो ह्या दोनूय चलयांनी निर्णय घेतला. मयेच्या सरकारी पॉलिटेक्निकात ही परीक्षा घेतिल्ली. ह्या परीक्षेत समाधान करत आपल्या गुण मेळूंक नाशिल्ल्यान तांच्यांनी फेर तपास करपाची मागणी केली. पूण फेर तपासा उपरांत लेगीत तांकां समाधान जावंक ना. तांच्यांनी घोळ आशिल्ल्याचो दुबाव व्यक्त केला. तेन्ना तेंच्यांनी ह्या यंत्रणेच्या विरोधात तेंच्यांनी आतां आव्हान दिवपाचें थारायिल्लें आसा. म्हापशा खोर्जुवेच्या मार्था पेरेरा ह्या 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॅपा वरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला. फाटल्या 2 डिसेंबराक ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकावंट हॅक जाल्लो. तिका आयिल्ल्या फटीच्या मॅसेजी उपरांत अकावंट हॅक जाल्ल्याचें कळटा. हॅकरान तिच्या अकावंटा वरवीं फटीच्यो मॅसेजी धाडून लोकांक पासून पयशे उखलपाचो यत्न केलो. देखून ह्या फटवणुके विशीं म्हापसा पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या. सध्या सायबर गुन्यांवांनी वाड जायत आसा. लोकांचे फेसबूक, व्हॉट्सॲप, इंस्टाग्राम सारकिल्ले अकावंट हॅक जावपाचे प्रकार ह्या दिसांनी घडत आसा. अशीच एक घडणूक म्हापशेच्या खोर्जुवे वाठारांत घडली. डिसेंबराक खोर्जुवेची मार्था पेरेरा ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकावंट हॅक जालो. तिका एका नंबरा वरवीं हेल्प अशी मॅसेज आयिल्ली खंय. उपरांत मार्था हिणें तिका रिप्लाय केल्लो आनी चुकून नंबर धाडला तो आपल्याक परत धाडा अशी मॅसेज मार्था हिका आयली. त्या उपरांत तिचो व्हॉट्सॲप अकावंट जो आसा तो हॅक जालो. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री जावपाचे आसा अशें निश्चित जाल्लेलें आसा. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेंत फडणवीसाचे नांवाचेर शिक्कामोर्तब जाली. आतां अधिकृत घोशणा आनी सोपूतविधी बाकी आसा. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री जाल्यार एकनाथ शिंदे आनी अजित पवार उपमुख्यमंत्री म्हणून बेरेस्तारा शपथ घेतले. देवेंद्र फडणवीस हांची भेट घेतल्या उपरांत एकनाथ शिंदे हाणें उपमुख्यमंत्री पद स्विकारिल्लें आसा. एकनाथ शिंदे हांकां गृह खात्याच्या जाग्यार नगर विकास आनी एकाद्रे खंयचे तरी म्हत्वाचे खातें मेळपाचें आसा अशी सुत्रां कडल्यान म्हायती मेळटा.
निर्मलानगर शेल्डे कॅब ह्या भाड्याच्या एका कुडीत रावपी झारखंडच्या कामगाराची कूड सापडली. घराच्या धन्यान पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत तांणी येवन ह्या घडणुकीचो पंचनामो केलो. ताची कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत धाडून दिलेली आसा. ताच्या मरणाचें अजून मेरेन कारण स्पश्ट जावंक ना. पुलीस ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास करतात. निर्मलानगर शेल्डे कॅब ह्या एका भाड्याच्या कुडीत रावपी एका झारखंडच्या कामगाराची कूड सापडली. घराच्या धन्यान पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत तांणी येवन ह्या घडणुकेचो पंचनामो केलेलो आसा. ताची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर हॉस्पिटलांत धाडून दिलेली आसा. तशेंच ताचो फुडलो तपास चालू आसा. साखळे भर बाजारात झाडाक गोळ घेवन विठ्ठलापूर कारापूरच्या तरणाट्यान आत्महत्या केली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण गजानन वांतेकार ह्या तरणाट्यान फातोडेच्या 4 वरांचेर साखळेच्या काडा मार्केटा मुखार आशिल्ल्या झाडाक गोळ घेवन ही आत्महत्या केली. पुलिसांक म्हायती मेळटाच तांच्यांनी घडणूक थळाचेर वचून पंचनामो केलो आनी कूड ताब्यात घेवन पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडून दिल्या. मात ह्या आत्महत्येचें कारण अजून अस्पश्ट आसा. पेडण्या बस स्टँडाच्या वाठारात सगळीकडेन हळशीक पातळ्ळ्या. संबंधीत प्रशासनान ह्या बस स्टँडा कडेन पुरायपणान दुर्लक्ष केल्ल्याचें स्पश्ट दिसून येता. सेफ्टीक टॅकयेच्या घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून वाठारांत घाण वास पातळ्ळा. बस स्टँडाचेर येवपी लोकांक नाकार हात धरून वचचें पडटा. तेन्ना पालिकेन हातूंत लक्ष घालून ही जी समस्या आसा ती बेगिनांतल्या बेगीन सुटावी करची म्हणून हांगासर थळावे मागणी करपाक लागला. पेडणेच्या बस स्टँडाच्या वाठारांत हळशिकावण्या उदका खातीर घाणयारो वास सगळीकडे पातळपाक लागता. पेडण्या बस स्टँडा कडेन पुरायपणान ह्या हळशिकवण्या गजाली कडेन दुर्लक्ष केल्ल्यान थळाव्यांनी कागाळ नोंद केल्या. हे घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून घाण वास पातळ्ळा. बस स्टँडार येवपी लोकांक नाकार हात धरून थंयच्यान पासार जावचें पडटा. दिवचल म्हालांतल्या पिळगांव वाठारांत सध्या वायगण शेतीची कामां सुरू आशिल्ल्याचें आतां दिसून आयलां. मात शेतकऱ्यां मदीं पयलीं सारको नेट दिश्टी पडना. चडशा शेतकऱ्यांनी आजून वायगण शेतां करपाक लक्ष लेगीत घालूंक ना अशें लोक म्हणटात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. मांद्रे पंचायतीचो आदलो सरपंच आणि विद्यमान पंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या जीवघेणो हल्ल्या प्रकरणात आस्पाविल्ल्या सगळ्या दुबावितांक सोदून काडून तांचेर फुडल्या 24 वरां भितून कारवाय करात अशी मागणी कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन मुख्यमंत्र्याकडे केला. मांद्रेचो पंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या हल्ल्याच्या फाटभुंयेर मायकल सोपटे आणि पेडणेचे हेर थळावे फुडारी जे आसा ते मुख्यमंत्र्याक वचून मेळ्ळे. मांद्रेचे PIची बदली करपाचे खंय मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलेलें आसा. सध्या मांद्रे मतदारसंघात लोबो आपूण विधानसभेच्या इलेक्शनाक बसतलो असो दावो करता आसतनाच मांद्रेच्या विद्यमान पंचाचेर जीवघेणो हल्लो जालो. हो पंच महेश कोनाडकर हाचेर हल्लो जाल्ल्या ह्या प्रकाराचेर मायकल लोबोन सखोल चवकशी करपाची मागणी केलेली आसा. नव्या बोरी पुलाच्या जमीन संपादन प्रक्रियेक स्टे दिवपा विशीं लोटलेच्या शेतकाऱ्यांनी केल्ल्या अर्जावेली सुनावणी जी आसा ती हरीत लवादान 7 जानेवारी मेरेन राखून दवरल्या. सरकारी वकिलान शेतकऱ्यांच्या अर्जाचेर स्पश्टीकरण दिवपाक वेळ मागून घेतलो. दोनूय पक्षांचे म्हणणे आयकून उपरांत हरीत लवादान सुनावणी राखून दवरली. गोंय सरकार ह्या प्रकरणात मुद्दाम वेळ मारून व्हरता असो आरोप शेतकाऱ्यांनी केलेलो आसा. ताका लागून गरज पडली जाल्यार उच्च न्यायालयात वचपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. आपल्याक मंत्री करचो अशी मागणी आपणे केन्नाच करूंक ना. ज्या लोकांनी आपल्याक ह्या पदाचेर पावयलो तांचे खातीर वावुरपाची आनी तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचो आपलो उद्देश आशिल्ल्याचे सभापती रमेश तवडकर म्हणटा. मंत्रीपदा विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाक सभापती रमेश तवडकरान जाप दिली. आपल्याक मंत्रीपदाचो कसलोच हावेस ना अशें सभापती रमेश तवडकरान स्पश्ट केलें. ज्या लोकांनी आपल्याक ह्या पदा मेरेन पावयला तांचे खातीर आपूण तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचो आपलो पयलो उद्देश आशिल्ल्याचे सभापती रमेश तवडकरान स्पश्ट केले आनी आपल्याक मंत्रीपदाची कसलीच हावेस ना अशें सभापती रमेश तवडकरान म्हणलें. मंत्रीपदा विशीं विचारिल्ल्या प्रश्नाक पत्रकारांक सभापती रमेश तवडकरान जाप दिली. बेळगांवां कत्तली खातीर घेवन वचपी बैलाची वाळपय पुलिशेन सुटका केली. हो बैल मडगांवच्यान हाडिल्लो. बैलाक घेवन वचपी गाडी बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी पाली जांभळी कडेन हाडिल्ली. उपरांत पुलिशेक कळीत केलें. पुलिशेन गाडयेच्या ड्रायव्हराक अटक केली तशेंच ही गाडी लेगीत जप्त केली.
कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आम आदमी पार्टीन भाजप सरकाराचेर परतून फोग काडलो. ह्या प्रकरणात आमदार आनी मंत्र्यांची नांवां येवन लेगीत तांचेर कसलीच कारवाय जाली ना असो आरोप आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंह हाणें केला. आम आदमी पार्टीन कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजप पक्षाचेर परतून फोग काडिल्लो आसा. ह्या प्रकरणात आमदार आनी मंत्र्यांची नांवां फुडें आयलीं तरी लेगीत तांचेर कसलीच कारवाय कित्याक जाली ना असो आरोप आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंहान केलो. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री जाल्यार एकनाथ शिंदे आणि अजित पवार उपमुख्यमंत्री म्हणून बेरेस्तारा शपथ घेतले. देवेंद्र फडणवीस हांची भेट घेतल्या उपरांत एकनाथ शिंदे हाणें उपमुख्यमंत्री पद स्विकारिल्लें आसा. एकनाथ शिंदे हांकां गृह खात्याच्या जाग्यार नगर विकास आनी एकाद्रे खंयचे तरी म्हत्वाचे खातें मेळपाची शक्यताय आसा. महायुती सरकाराचो शपथविधी बेरेस्तारा मुंबयच्या आझाद मैदानाचेर जावपाचो आसा. अनेक राज्यांचे मुख्यमंत्री भाजपाचे दिल्लीतले वरिश्ठ नेते शपथविधी सुवाळ्याक बॉम्बे हजर रावपाचे आसात. एके वटेन बेजार आशिल्ले एकनाथ शिंदे उपमुख्यमंत्री पदाची शपथ घेवपाचे आसात. ज्या गृहमंत्री पदा वयल्यान नाराजी नाट्य महाराष्ट्रात घडले तेच गृहमंत्री पद एकनाथ शिंदेक मेळनाशिल्ल्याचे कळून येता. त्या जाग्यार तांकां नगर विकास खात्याचेरूच समाधान मानचें पडटलें. शिवसेनेच्या कांय वेंचीक मंत्र्यांक बेरेस्तारा मुंबय पासून पयस रावपाचें सांगलां आनी तांकां जें खातें मेळटलें त्या बद्दल गुपीत दवरपाक सांगलां. बेरेस्तारा महाराष्ट्रात देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतले जाल्यार एकनाथ शिंदे आणि अजित पवार हांकां उपमुख्यमंत्री पदाची शपथ घेवची पडटली. गृहमंत्री पदा वयल्यान नाराजी नाट्य जे महाराष्ट्रात चलिल्ले ते गृहमंत्री पद एकनाथ शिंदेक मेळनाशिल्ल्याचें कळटा. महाराष्ट्रातल्या विधानसभा वेंचणुकेत काँग्रेसीच्या सुमार कामगिरी बाबत पक्षाच्या बायल महिला खासदारांनी थेट राहुल गांधी आणि प्रियंका गांधी हांचे कडेन आपले गाराणे सांगले. महाविकास आघाडीतल्या मित्र पक्षांकडल्यानूच आमी अडचणीत आयिल्ल्याचो प्रकार घडला अशें तांचें म्हणणें. काँग्रेस पक्ष संघटनेत लेगीत व्हड गोंधळ पळोवपाक मेळ्ळा. जबाबदार नेत्यांनी आपल्याकूच भावी मुख्यमंत्री मानून लागींच्या व्यक्तींक उमेदवारी वांटप केल्ल्यान हे अपयश आयले अशी कागाळ तांच्यांनी राहुल गांधी आणि प्रियंका गांधी हांचे कडेन केलेली आसा. शेतकार फाटल्या वर्सभरा सावन आंदोलनां करीत आसा. मात केंद्र सरकार तांच्यो मागण्यो पुराय कित्याक करिनात असो प्रश्न उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांच्यांनी थेट कृषी मंत्री शिवराज सिंह चौहान हांकां केलो. केंद्रीय संशोधन संस्थेच्या शताब्दी सुवाळी निमतान बॉम्बे हांगासर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत ते उलयताले. ह्या सुवाळ्यात धनखड हांच्यांनी चौहान हांकां थेट प्रश्न करीत तुमी शेतकऱ्यांक आश्वासन दिल्लें काय ना ते सांगचे आनी आश्वासन जर दिल्ले आसात जाल्यार ते पुराय कित्याक जावना असो थेट प्रश्न विचारलो.
फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रान ज्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचे थारायल्यात. ह्या 40 प्रकल्पां मदीं फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आनी पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचें आसा. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर जाल्या. पणजे मार्केटांतले दुकानदार आनी पणजे महापालिके मदीं दुकानांच्या विशया वयल्यान सध्या कोफुसांव चालू आसा. 2010च्यान दुकानाचें भाडें फारीक करूंक नाशिल्ल्या 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन भाडें फारीक करपाची नोटीशी काडल्या. 7 दिसां भितर भाडें फारीक करूंक ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची शिटकावणी पणजे मार्केटांतल्या दुकानदारांक दिलेली आसा. मार्केटांतले हे दुकानदार आनी पणजे महापालिके मदीं सध्या कोफुसांव चालू आसा. 2010च्यान जे दुकानाचें भाडें स्थगीत आसा तें फारीक करपाक 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन नोटीस काडल्या. 7 दिसां भितर हे भाडें जें आसा तें फारीक करूंक ना जाल्यार दुकान खाली करा अशी थेट शिटकावणी महापालिकेन पणजेच्या दुकानदारांक दिल्या. मिरामार ते कारांजळे वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ल्या स्मार्ट सिटी बेंचांची सामकीच अशी अवतिकाय जालेली आसा. कांय बेंच मोडल्या जाल्यार कांय बेंच थंयसरल्यान गायबूच जाल्लेले दिश्टी पडटा. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान वापरलां तशेंच सरकारान ह्या सुविधांची देखरेख सारकी घेवंक ना अशें आपाची फुडारी सेसील रॉड्रिग्स हाणें कागाळ केल्या. तिचें म्हणणें आसा की सरकारान हेची योग्य देखरेख घेवंक जाय आशिल्ली. त्याच बरोबर ह्या बेंचां खातीर बाबत दर्जाचें सामान वापरलां आनी योग्य हाची निगराणी घेवंक नाशिल्ल्यान आपाचे फुडारी तशेंच समाज वावुरपी सेसील रॉड्रिग्साचें म्हणणें आसा. पर्वरे येवपी उड्डाण पुला खातीर जावपी दुल्लाचें प्रदूशण तशेंच येरादारीच्या गैरसोयीच्या फाटभुंयेर उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल केल्ली. सोमारा सुनावणे वेळार सार्वजनीक बांदकाम खातें, वाहतूक खातें आनी कॉन्ट्रॅक्टराक एकठांय घेवन बसका घेतली तेन्ना जावपी धूळ प्रदूशणाचेर उपाय काडटले अशें गोंय सरकारान उच्च न्यायालयाक सांगिल्ल्याची म्हायती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान दिल्या. तामिळनाडूत थैमान घालपी फेंगल चक्रीवादाचो परिणाम गोंयांत लेगीत दिसून आयलो. बुधवारा राजधानी पणजे सयत गोंयांत दीसभर पावसाचें वातावरण पळोवपाक मेळ्ळें. दनपारच्या सुमारास पणजेच्या कांय भागांनी तुरळक पावस शिरशिल्लो. गोंय वेधशाळेन लेगीत राज्यांत येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. आडवेळ्या पावसाक लागून पिकावळीचेरूय परिणाम जावपाची शक्यताय आसा. पणजे आल्तिनो वाठार ते पणजे शारा मेरेनचे हे ढगाळ पावसाचे निर्माण जाल्ले दनपारचे दृश्य. पेडण्या बस स्टँडाच्या वाठारात सगळीकडे हळशीक पातळ्या. संबंधीत प्रशासनान ह्या बस स्टँडा कडेन पुरायपणान दुर्लक्ष केल्ल्याचे स्पश्ट दिसून येता. सेफ्टीक टाकयेचे घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून
ह्या वाठारांत घाणेरडो वास पातळ्ळा. बस स्टँडाचेर पासार जावपी लोकांक नाकार हात धरून वचचें पडटा. तेन्ना पालिकेन हातूंत लक्ष घालपाची मागणी थळाव्यांनी केलेली आसा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार. हांव ऐश्वर्या केरकार. आवाज गोंयचो बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन केली अटक. सोपोकाराचे पयशे गायब करून जाल्लो फरार. फाटल्या 6 म्हयन्याच्यान पुलीस घेताले सोद. मये जांबुळबाट वाठारांतली 2 दुकानां फोडून 10,000चो म्हालवच फारायलो. दिवचल पुलिशेन केलो चोरेचो पंचनामो. फुडलो तपास आसा सुरू. सनबन धारगळे नाकाच. थळावो आमदार प्रवीण आल्लेकरान भुमिकेचेर ठाम. सरपंच नगरसेवका वांगडा पेडण्यां घेतली म्हत्वाची बसका. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आम आदमी पार्टीन परतून काढलो भाजप सरकाराचेर फोग. प्रकरण संसदेत घेवन वचपाची आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंहाची शिटकावणी. कर्मचाऱ्यांचो पीएफ आडोवन दवरिल्ल्या गोंयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्राची कारवाय. कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेराताची म्हायती.
म्हापसा खोजवीच्या एका 90 वर्साच्या बायलेची व्हॉट्सॲपावरवी फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार. फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचे आयला सामकार. आता खबरो विस्तारात. मयेच्या जांभूळभाट वाठारांत दुकान फोडून रोख रक्कम मेळून सुमार 10,000 रुपयांचो म्हालवाज फारायलो. मजगती हे चोरेच्या प्रकरणात दोगा दुबावितांची पुलिशेन चौकशी सुरू केल्या अशी माहिती मेळ्ळ्या. मये वाठारात मुख्य रस्त्यार कुशीक आशिल्ले नागेश शिरोडकर हांच्या स्टेशनरी दुकानात ही चोरी जाली. मंगळारा मध्यान राती दुकान फोडपाची ही घडणूक घडल्याचो अदमास आसा. चोरांनी मेन गेटीचे कलियाद आनी कडी तोडून दुकानात चोरी केली. दुकान फोडिल्ल्याची माहिती मेळटकीच दिवचल पुलिशेन चोरयेचो पंचनामा केलो. फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हाचे पयलीं 2 फावटी हे दुकान फोडिल्ले अशें कळटा. दुकानात चोरी जाली खंय केन्ना जाली तुमकां केन्ना कळ्ळें? म्हाका सकाळी कळ्ळें. तेन्ना कशें कळ्ळें तुमकां चोरी जाल्या म्हणून? हांव तर उगडून येयला लॉक तोडलेलो आसलें. चोरांनी कितें व्हेलें भितरले? 10,000 सामान येयलें. तुमी पुलिसेक कळयल्या? कळ्ळें. पुलीस येयले? पुलीस येवन गेले. आतां तुमचो कितें दुबाव बी आहा कोणाचेर चोरी केल्या अशें? काय सांगू शकना. पोलिसांनी कितें केलें? सुणे हाडलेले? सुण्या ना जोरान संशय म्हणून घेवन येयले. हांगातले? म्हणजे 10,000 ह्यान पयलीं केन्ना जाल्ली दुकानार चोरी? नमस्कार, हांव समीक्षा आनी म्हाज्या पप्पाचें हे शॉप आसा. फाटलीं 50 वर्सां जालीं आमी हे शॉप चलयता. आणि आयज सकाळी म्हणजे काल रातचे सुमार आमच्या ह्या शॉपार चोरी जाल्लेली आसा. म्हणजे मेन जी गेट आसा ते गेटीचे लॉक फोडून चोरांनी भितर येयले ते आनी आमचे सगळे सामान म्हणजे थोडेशे सामान व्हेले. कॅश असले ते बीन व्हेल्ले आसा. सो आमी तशी सकाळी पोलीस कंप्लेन केल्लेली. तशेंच पोलिसांनी येवन इन्व्हेस्टिगेशनूय केलें आनी मागीर तेंच्यांनी सगळी आमची कंप्लेन बीन बरोवन घेतली आनी तेंच्यांनी सांगलां आमी इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. तशेंच तेंच्यांनी दोग जाणांक धरला तेंच्यांनी. म्हणजे तेंच्यांनी इन्क्वायरी करपाक तेंच्यांनी आपयला. फाल्यां सुद्दां सकाळी 10 सुमार तेंच्यांनी सांगलां यो म्हणून आनी आमी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. आतां पळोवया कितें करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. सनबर्न धारगळे नाकाच. थळावो आमदार प्रवीण आल्लेकार आपल्या भुमिकेचेर ठाम आसा. सनबर्नाच्या विशयाचेर सगळे सरपंच आनी नगरसेवकां वांगडा पेडण्या आपल्या घरा घेतिल्ले बसकेत उपरांत प्रवीणान परतून सनबर्नाक विरोध केलो. धारगळे सनबर्न आयोजना विशीं आमदार प्रवीण आल्लेकारान आपली भुमिका पयलीं स्पश्ट केली. ताणें ह्या नादी सनबर्नाक विरोध केल्लो आनी आतांय तो आपल्या भुमिकेर ठाम आसा. तशेंच सनबर्ना विशीं सरपंच आनी नगरसेवकांची मतां जाणून घेवपा खातीर प्रवीणान बुधवारा सगळ्यांची बसका आपयल्ली. हे बसकेक चांदेल, हासापूर, कोरगांव, कासरवर्णे, विनोर्डा, धारगळ आनी वारखण पंचायती वतीन कोणूच येवंक ना. जाल्यार इब्रामपूर, मोपा, वजरी पंचायतीचे सरपंच, पंच वांगडी आनी पेडणे नगरपालिकेचे सदस्य बसकेक हजर आशिल्ले. आयज मिटींग जाली. मिटींग सरपंच आनी कावन्सिलर तशेंच मेंबर्स तेंचे कितें व्यूज आहा ते तांकां जाय वा नाका ताका लागून आयज मिटींग दवरल्या. आनी तेंच्यांनी खऱ्यांनीच बरो हें दाखयल्लो आसा. आयज ना म्हणल्यार सगळ्या गांवचे सरपंच आनी आमच्या म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर, आयज हांगासर चेअरमॅन, वायस चेअरमॅन, बाकीचे कावन्सिलर सगळ्यांक हजर रावले. उलो केलो जाल्यार सगळे जाण हांगा हजर रावले. ताका लागून खूब बरें दिसलें. त्या सगळ्यांचो सपोर्ट आसा. तांकां आतां विरुद्ध आसा म्हणून तांकां एक हें दिल्लें की तुमी येस ऑर नो तें बरोवचें. इतली मेजॉरिटी आहा तें हांव पळयतालो आनी आतां सांगता. मंडळ अध्यक्ष ताका म्हाका दिसना तो खंय लागना. म्हाका दिसता येवंक ना तो आयज. तरी गेलो आसतलो पूण तेज्या बद्दल हांव कांय उलोवंक सोदना. पळय एकदां हांवें सांगलें ना म्हणून ना म्हणजे ना. जेन्ना हांवें पयलें स्टार्टींग मायट दिल्ली पळय तेन्ना ना म्हणून अजुनूय पासून हांव लोकांकूय गेलो पयलीं ना म्हणूनच गेलो न्हू. आनी हांव तुमकां कांय सांगूंक सोदिना. एकदां ना म्हणलें म्हणजे ना. सनबर्नाक एडमिशन दिल्ली म्हणल्यार तूं रयत जायना न्ही. आयज फुडें खूब स्टेप आहा. म्हाजें एक सजेशन आहा. आयज तुमी चुकले आसा तरी आतां तांचे फाटीर बॅक ती रिमूव करून ती संस्कृती जगची. कित्याक हाजी ही संस्कृती आमची
बीचा लावला गेले एक गावात आम्ही उठा खातात एक बरेच मजा करतात एक 100 पर्यंत लागतातच हे संस्कृती हाडू डान्स हाडू संस्कृती नष्ट करपाचे विचार करतो आमच्या गोंयच्या सेवांचे विचार करतो मिटींग आज जी मिटींग घडली आहा पेडणे आमकां की आमचे पंच आनी सगळे ब्लॉकाचे जे आमचे मेन अधिकारी आसले तांकां आपयले आनी हेजो आमी अशें उलो केलो की बाबा कोणाकरी थोपपा येना कोणाक सन्मान जावो की नाका एज ऑर नो म्हणजे ओपन सांगपाचें बाबा जावो जाल्यार जावो नाका जाल्यार नाका सो आमी सो म्हाजें अशें मात की आमकां सन्मान जावो पण पेडण्यान ज्या जाग्यार सन्मान जाता न्हू त्या जाग्यार जावं ही वायट गोष्ट आहा आमदार बसतो त्याच्या फाटल्यान बंद करपाक लागोंक ना सन्मान ही गोष्ट लोकांच्या फायद्याक कांयच ना सरकारान सांगपाचा सन्मान करून धारगळकारांक पेडणेकारांक तेचो फायदो काय आसतलो ह्या पयलीं सरकारान एक स्टेटमेंट काडपाक जावो बश्टीत पेडण्यान आमदाराची आनी आपली दुयी निर्माण करून लोकांक त्रासान घालपाचें हांव एक बीजेपीचो कार्यकर्तो आहा आमी रजिस्टर्ड बीजेपी मेंबर आहा की सरकाराक एकच उलो व्हरून सांगूंक सोदता की आमदाराक कमीपण येता आसलो पेडणे तालुक्यात पेडणे मतदारसंघात करचेलो सन्मान ही खरोखर वायट गोष्ट आहा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आम आदमी पार्टीन भाजप सरकारचेर परतून फोग काडलो. ह्या प्रकरणात आमदार आनी मंत्र्याची नांवां येवन लेगीत तांचेर कसलीच कारवाय जाली ना असो आरोप आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंह हांणी केलो. तो अब मैं जो आपको बताने के लिए जा रहा हूं ये कोई छोटा मामला नहीं है बल्कि गोवा का एक बहुत बड़ा जॉब स्कैम है. एक बहुत बड़ा रोजगार के नाम पे भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी का मामला है. पहला स्कैम होता है 2018 के आसपास जिसमें जेई की भर्ती, यूडीसी एलडीसी की भर्ती, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट से जुड़ी हुई भर्ती के लिए लोग अप्लाई करते हैं और इसमें बड़े पैमाने पर रिश्वत खाई जाती है. जो उस समय के मंत्री थे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर दीपक पॉस्कर, उनको मंत्रिमंडल से बर्खास्त किया जाता है. उनकी टिकट काटी जाती है कि भाई इन्होंने ये भ्रष्टाचार किया है, इन्होंने नौकरी देने के नाम पे, इसलिए हम इनको मंत्रिमंडल से भी बाहर कर रहे हैं और इनको चुनाव भी नहीं लड़ा रहे हैं. लेकिन मोदी वॉशिंग पाउडर में उनको धुल दिया जाता है और फिर लोकसभा चुनाव के पहले दीपक पॉस्कर को शामिल कर लिया जाता है पार्टी के अंदर फिर से दोबारा. और एक इन्होंने गोवा ह्यूमन रिसोर्सेस डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन की तरफ से कुछ कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब्स के लिए एडवर्टीजमेंट किया जिसमें 30,000 लोगों ने अप्लाई किया. तो हमारे साथियों ने, हमारे पार्टी के नेताओं ने जब पता किया कि 30,000 बच्चे कौन है, ये जो 945 नौकरियों के लिए फॉर्म भरे हैं 30,000 बच्चों ने, कि 30 में से 6,000 फॉर्म का पता ही नहीं है. ये देश और दुनिया का एक अद्भुत स्कैम है जिसमें नौकरी के लिए अप्लाई करने वाले लड़के कौन हैं, लड़कियां कौन हैं, फॉर्म किसने भरा, उन फॉर्म्स का ही पता नहीं है. इसी बीच एक और मामला आया, बहुत ही गंभीर और संगीन मामला. यह मामला था, एक महिला है पूजा नायक, वो इस पूरे जॉब स्कैम में, इस पूरे नौकरियों के घोटाले में, नौकरी के नाम पे रिश्वत वाले घोटाले में उसकी एक भूमिका आई रिश्वत खाने और खिलाने की. और उसके बाद वो रिश्वतखोरी के आरोप में गिरफ्तार हो जाती है हफ्ते भर बाद. और ये पूरा घोटाला एक एमएलए के ऑडियो से खुला. जो एमएलए पैसे के लेन देन की बात कर रहा है, दिल्ली की धरती से गोवा के युवकों को कहना चाहता हूं, गोवा की जनता को कहना चाहता हूं, आम आदमी पार्टी वो पार्टी है जो नौकरियां देने में यकीन रखती है. हमने दिल्ली में भी रोजगार दिया, हमने पंजाब में पक्की सरकारी नौकरियां दी. बहुत सारे लोग जो रेगुलराइज नहीं हुए थे उनको रेगुलराइज किया. और गोवा के अंदर जहां जॉब्स के नाम पे भ्रष्टाचार हो रहा है वहां भी आम आदमी पार्टी आपके मुद्दों को उठा रही है. देश की पार्लियामेंट में भी जैसे मौका लगेगा, देश के सदन में भी इस मुद्दे को मैं उठाऊंगा. लेकिन तस्वीर बिल्कुल साफ है. एक तरफ भारतीय जनता पार्टी है,
जो नौकरी के नाम पे रिश्वत खाने का काम कर रही है, एक तरफ आम आदमी पार्टी है जो लोगों को नौकरियां देने का काम कर रही है। कर्मचाऱ्यांचो पे ऑफ आडोवन दवरिल्ल्या गोंयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्रान खर कारवाय केल्या. ह्या 8 कंपन्यांचेर केंद्र सरकारान दंडात्मक कारवाय केल्या अशी माहिती मंत्री बाबूश अंसरातान केली. No, but I am saying if PF is a must, no, what companies basically got to follow the rules. I mean, the department must have taken action on that. So I didn't have any meeting lately with the singer because I'll be having a meeting tomorrow with the commissioner. Not on that issue, but on the other issue. This issue will be tomorrow. Is the workers we are supposed to form a committee on that. On the board, the fresh board which was not existing actually, we are supposed to incorporate it. Not labor welfare board. There's another workers board or some board is coming. The action has been suspended. Investigation is going on. I think the matter has been given to vigilance. I think vigilance is going to look into it. No, one matter is actually going on in the court also regarding that. Now what that administrator, what he has done, I think for what administrator has done by transferring it, I think that is the thing which has been going on with the vigilance department. But otherwise the matter is going on with in the court. Smart city update, I have still not taken an update because of what is happened. Now as far as the chairman of the smart city, the chief secretary is the chairman. So he has just taken over as chief secretary. He has not had the meeting yet. So once the meeting is done, I will come to know what is out. म्हापसा कोरवेच्या मार्ता फरेरा या 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॅपावरवी फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला. फाटल्या 2 डिसेंबराक ह्या बायलेचो व्हॉट्सॅप अकाउंट हॅक जाल्लो. तिका आयिल्ल्या फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचें कळटा. हॅकरांनी तिच्या अकाउंटा वरवीं फटीच्यो मेसेजीस धाडून लोकांकडसून पयशे उखलपाचो यत्न केल्लो. देखून हे फटणुके विशीं म्हापशा पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या. सध्या सायबर गुन्यांवांनी वाड जायत आसा. लोकांचे फेसबुक, व्हॉट्सॲप, इंस्टाग्राम सारकिल्ले अकाउंट हॅक जावपाचे प्रकार वाडल्यात. अशीच एक घडणूक म्हापशेच्या खोर्जुवे वाठारांत घडल्या. 2 डिसेंबराक खोर्जुवेची मार्था परेरा ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्लो. तिका एका नंबरा वरवीं हेल्प अशी मेसेज आयिल्ली खंय. उपरांत मार्था हिणें ताका रिप्लाय केल्लो. आपणी चुकून नंबर धाडला तो आपल्याक परत धाडा अशी मेसेज मार्था हिका आयिल्ली. ते उपरांत तिचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्ल्याचे सांगकार आयिल्ले. ही घडणूक तिणें आपल्या घरच्यांक सांगली आनी आपलो व्हॉट्सॲप अकाउंट अनइन्स्टॉल केलो. पळयात. Someone from a phone number of my good friend, a lady. She sent me a message, no phoning, just a message to say I need help. So I was wondering, since it is my good friend, what helps you? I just asked back message, what help? Message back again to me. I accidentally sent you a 6 number to you. Can you please send me back to me? I sent it back to her. That number was here. I got it here, 988-5507. And soon after that, I get another thing to say, and then asking me to tap on a phone number, and if I agree to continue something. I felt something is wrong here. Why should somebody ask me my phone number again and all that? And then I really just left it at that. Now it looks like from Margaret, that's the one, came to me. She previously got from someone else also. And then my friends who are on my list are getting all these messages, Martha, help. And they're calling me, Martha, what's happening? Why are you doing all this? I said, it's not me. He's asking you for help. And one of my relatives asking this, whoever they are, even 5,000 rupees to help somebody, send immediately, we will pay you back, and so on. असल्या सायबर गुन्यांविशीं जागरूकताय जावपाक जाय. तशेंच लोकांनी असल्या प्रकरणाची पुलिशेंत कागाळ करपाक जाय अशें आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरान सांगलें. व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जालें म्हण आनी तिगे फ्रेंड्स आसात ते व्हॉट्सॲपान तांकां मेसेज धाडटात सांगपाक मार्ताक हेल्प जाय म्हण, मार्ताक पयशे जाय म्हण आनी मार्ता प्रॉब्लम आसा म्हण. आनी तिणें तुमकां सांगलां की मातशें मानून घेवपाचें न्ही म्हणून आनी कोणाचे असले मेसेजीस जाल्यार इग्नोर करपाचे. सायबर क्रायम ते आनी सायबर क्रायमाक रिपोर्ट करून पडटले
नाल्यार नियरेस्ट पुलीस स्टेशनार तुमी वसात आनी सांगात असलो स्ट्रेंज कॉल आयले जाल्यार तुमी रोखडे रिपोर्ट करात. वयल्यान कांय तांकां मेसेजीस तिच्या व्हॉट्सअप अकाउंटा वयल्यान तिचे जे रिलेटिव्स आसा तिची जी फॅमिली मेंबर्स जे आसा इन गोवा आनी आउट ऑफ गोवा जे काही तिची फॅमिली मेंबर्स जे आसा अब्रॉड तांकांय ह्या व्हॉट्सअप मेसेजी वयल्यान काही फ्रॉड्स जाल्ल्यो सध्या हांगासर अशी घडणूक घडलेली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर्स नेहा असोटीकर. नव्या बोरी पुलाच्या जमीन संपादन प्रक्रियेक स्टे दिवपा विशीं लोटलेच्या शेतकाऱ्यांनी केल्ल्या अर्जावेली सुनावणी हरीत लवादान 7 जानेवारी मेरेन राखून दवरल्या. सरकारी वकिलान शेतकारांच्या अर्जाचे स्पश्टीकरण दिवपाक वेळ मागून घेतलो. दोनूय पक्षांचे म्हणणे आयकून घेतल्या उपरांत हरीत लवादान सुनावणी राखून दवरली. गोंय सरकार ह्या प्रकरणात मुद्दाम वेळ मारून व्हरता असो आरोप शेतकारांनी केला. ताका लागून गरज पडली जाल्यार उच्च न्यायालयात वचपाची शिटकावणी तांणी दिली. ओपन आशिल्लें की आमकां स्टे मेळटली म्हणून कित्याक लास्ट टायम मी आनी पळय तेन्ना हियरींग आशिल्लें तेणी आपणाक 4 weeks कितें टायम मागिल्लो तो दिल्लो तांकां. सो हे हितून ते आमी रिप्लाय दितले आनी आमकां कितें निकाल येतलो म्हूण आमी रावल्ले अशें नाशिल्लें आमी. बट ते डिसअपॉयंटमेंट कित्याक दे वास्ट फॉर मोर टायम आनी रिजनूय दिवंक ना. फकत मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्टार तेणी तेंचो कावन्सील आहा तो सर्जरी कितें जालां म्हणून ताका टायम मागता. दॅट इज मेडिकल रिजन इट हॅज टू बी गिवन. And even otherwise, if it is given, we have no issue as such. But it is very disappointing because there is no reason. State has said they are not going to file any reply. They have got no response to this. So I do not know from where. Now the whole issue is whether EC is required for the project or not. We are waiting for NGT orders. That is one for environment issue. Now here state government is even disturbing us again and again. Portun they कितें म्हणटा acquisition करता, compensation notice कितें घालता. It disturbs us. So आमी आतां we have moved taught first only like under acquisition process आमी high courtan वतले. We are already under preparatory thing and we will go because legally this is our mission is not to come on the streets, not to shout. We have gone legally filed objection from time to time and we have not ignored even a single notification that has come. We have attended to and we will do it. And then it is destiny and God. There's nothing can be done. Where can we go? But we are very hopeful. We are very optimistic. Even this government has got a heart now. They will finally understand that they are not doing for money. They are doing for survival and the livelihood. And this Kazan is to be maintained. 400 crores have been sanctioned by Center to maintain Kazans. One side we are coming with agriculture policies to promote agriculture, and this is active agriculture area. So it does not fit now. So I am sure that they will be coming out with some solution. And we are grateful to everyone whoever is come to help. Especially our Rainbow Warriors have been like pillars behind us. Everyone, even our MP, our CM, everyone spoke for us, Even opposition leader Vijay Babu took it sumoto. We are not asking, he supported us. In the assembly they have come to know. So something good will happen. अपार आयडी करपा खातीर शिक्षणीक खात्यान 9 आणि 10 डिसेंबर ही तारीख जाहीर केल्या. ह्या 2 दिसांत मेगा अपार दीस जातलो. राज्यातल्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक अपार कार्ड मेळटले अशी माहिती शिक्षण संचालक शैलेश चिंगळे हांणी दिली. तुका खबरच आसतलें की युडायस म्हणटा ते मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनाचें एक आसा पोर्टल आसा आनी युडाय खातीर सगळ्या भुरग्यांचें नांव रजिस्टर जावपाकूच जाय. आनी आमचे म्हाका दिसता 91% भुरगे युडायकाचेर रजिस्टर जाल्ले आसा. आनी ह्या युडायकाचेर रजिस्टर जाल्ल्या 91% भितर 70% भुरग्याचेर नांवां बी सगळीं मॅच जाता. तातूंची अरावंड 47% मॅच आनी वेरीफाय जाल्ली आसा. पूण जेन्ना युडायकाचेर तांचें रजिस्टर जालें की पयलीं
सेंट्रल मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनान परमनंट एज्युकेशन नंबर म्हणटा तो 11 डिजीट नंबर दिवपाक स्टार्ट केलो. हाजो पर्पज कितें आशिल्लो की ट्रॅकिंग ऑफ स्टुडंट, भुरगे एका स्कुलांचे सोडून दुसरे कडेन वता, एका स्टेटींच्यान दुसऱ्या स्टेटीन वता आनी तांचो एकाडॅमीक प्रोग्रेस दोनूय ट्रॅक करपाचो ताजे मागीर फाटलो हेतू आशिल्लो. ताज्या मागीर तांणी अपार म्हणल्यार ऑटोमेटेड परमनंट एकाडॅमीक अकावंट रजिस्ट्री हो 12 डिजीट नंबर ह्या भुरग्यांक दिवपाचो तांचे हें आशिल्लें, योजना आशिल्ली. आनी ह्या कामाक लागून भुरग्याचो आधार नंबर लिंक करपाक जाय आनी हें काम स्कुलानूच जातलें. दुसरी इम्पॉर्टंट गजाल हांव हांगा सांगूंक सोदता की हो डेटा आसा युडायकाचो तो तिसऱ्या कोणाकूच मनशाक मेळचो ना. इट इज वीथ मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशन. तो आमकांय तसो मेळना, तो कोणाकूच दुसऱ्याक तो आवट जावचो ना. तो 12 डिजीट अपार भुरग्याचो दिवपाक जाय आनी हातूंत भुरग्याचो फायदो आसा. पूण भुरगीं मायनर आशिल्ल्या कारणान ताका लागून त्या पेरंट्साचो तांच्या पेरंट्साचो कन्सेंट जाय पडटा आनी पेरंटाचो कन्सेंट दितकीर तांचो कितें तरी प्रूफ ऑफ आयडेंटिटी जाय पडटा आनी थोडे लोक मातशे फाटीं रावता. अपार जो कोण करना ताका फुडें कितें तरी नुकसाण जावंक शकता. अपार केलो म्हणून कांय नुकसाण जावचें ना, तातूंत कांय फ्रॉडूय जावचें ना, हो डेटा तिसऱ्या कोणाक एजन्सीक मेळचो ना. So once again I appeal to the teachers, heads of the institutions, management and all the parents, न भिता भुरग्याचो आधार तुमी स्कुलाक दिया. स्कुला तो आधार लिंक करून अपार ID भुरग्यांचो जनरेट करतले. आनी मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन अटक केली. फेस्ताच्या फेरेच्या सोपोकाराचे सुमार 17 लाख रुपया ताणें बँके खात्यांत भरयल्या भायर ट्रान्स्फर केले. योगेश शेटकार फाटल्या जून म्हयन्याच्यान गायब आशिल्ल्याचे मडगांव पुलीस ताब्यात भार आशिल्ले. मडगांव नगरपालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकारान होली स्पिरीट चर्चीच्या फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपोकाराचे 17 लाख रुपया भायले भायर आपल्या बँक खात्यांत ट्रान्स्फर केले. पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान हे प्रकरण फाटल्या जून म्हयन्यांत उक्ताडार हाडिल्ले. ते उपरांत योगेशाक पालिकेन सेवेंतल्यान निलंबीत केल्लो. उपरांत योगेशा आड पुलिशेंत गुन्यांव नोंद केल्लो. गुन्यांव नोंद जाल्या उपरांत योगेश गायब जाल्लो. मडगांव पुलिशेन ताचे आड लुकआउट नोटीसूय काडिल्ली. 6 म्हयन्या उपरांत आतां योगेश मडगांव पुलिशेच्या हातीक लागलो. मडगांव पुलिसांनी आज सकाळी केल्ले एका कारवाये भितर योगेश शेटकार जो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो क्लार्क आशिल्लो ताका अटक केल्ली आसा. योगेश शेटकारान एक स्कॅम केल्ले मडगांव म्युनिसिपालिटीक, ते म्हणजे ताणें 17.5 लाख जे सोप्याचें कलेक्शन आशिल्लें होली स्पिरीट फेस्ताच्या ते डायरेक्ट आपल्या अकावंटाक ट्रान्स्फर केल्ले आनी ताजे नंतर ताका मडगांव म्युनिसिपालिटीन सस्पेंड केल्लो. हें जें प्रकरण आसा हें जुनाक घडिल्लें आनी हें प्रकरण सगळें दामोदर शिरोडकर मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन हाणें उक्ताडार हाडिल्लें. आनीक योगेश शेटकार म्हणटा तो तेन्नाचो CEO गौरीश सांकवाळकर हाजो PA म्हूण काम करतालो आनी दामोदर शिरोडकरान हे जे उक्ताडार हाडटकीर एकदम खळबळ माजिल्ली. ताजे नंतर जे 17.5 लाख ताणें आपल्या अकावंटाक ट्रान्स्फर केले आनी ताजे नंतर COन मडगांव म्युनिसिपालिटीची स्पेशल मिटींग जाली आनी हे मिटिंगेक अशें ठरलें की ताजेर पुलीस कंप्लेन करपाची आनी पुलीस कंप्लेन केली बी. पूण पुलिसाक योगेश शेटकार म्हणटा तो मेळनाशिल्लो. ताजेर लास्टाक लुकआउट नोटीस काडपाक पडली आनी दुसरी लुकआउट नोटीस काडली आनी 5 म्हयन्याच्या उपरांत म्हणजे डिसेंबराची 5 तारीख जवळ जवळ हे प्रकरण जें उक्ताडार आयिल्लें ते जुनाच्या 11 तारखेक सुमार उक्ताडार आयिल्लें आनी आयज मडगांव पुलिसांनी अखेर योगेश शेटकाराक अटक केली. योगेश शेटकारान हे 17.5 ते 3 लाख रुपया भरिल्ले आनी ताजे नंतर तो गायब जाल्लो. तो आज पर्यंत सस्पेन्शनाचेर आशिल्लो. मडगांव म्युनिसिपालिटीन ताका अजून पर्यंत कामांतल्यान काडून उडयलें ना. मडगांव म्युनिसिपालिटीक जेन्ना आमी विचारलें चेअरपर्सनाक तेन्ना ताणें सांगलें आमचो फोकस हो रिकवरीचेर आसा, ताका कामांतल्यान काडल्यार कांय जावना, आमी ताजे हिशोब करतात. आनी अखेर आयज तो अटक जाल्लो आसा. आतां पळोवया मडगांव म्युनिसिपालिटी ह्या हाजे योगेश शेटकाराचेर कितें एक्शन घेतली. गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव मोलकलेकर. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव ऐश्वर्या तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.
पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस। आप तो समझ ही गए होंगे। जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। सनबर्नाच्या विशयावयल्यान सत्ताधारी आमदार आणि मंत्र्यांमदीं वेगवेगळी मतां दिसून येतात। एकल्याक सनबर्न जाय जाल्यार दुसऱ्याक नाका। मंत्री सुदिनाच्या कोतान सनबर्ना सारकिल्ल्या गजाली पासून तो खंय सदांच पयस रावता, जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबर्ना विशीं निर्णय घेवपाक खंय मुख्यमंत्री सक्षम आसा। दुसरे वटेन आदींच सनबर्नाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराची सनबर्ना विशीं भुमिका मातशी बदल्ल्या। तुमकां मायकल लोबो जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकराचेर जीव घेणो हल्लो केल्ल्याची धक्कादायक घडणूक घडल्या। हे 5 हल्लेखोर पेडणे तालुक्यांतलेच आशिल्ल्याचे कोनाडकराचें म्हणणें। ह्या घडणुकेचो मायकल लोबो सयत थळावो आमदार जीत आरोलकरान निशेध केला। पेडणेच्या थळाव्या राजकी फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो आनी सुवेवस्थेचेर फोग काडिल्लो आसा। अजून विधानसभेक 2.5 ते 3 वर्सां आसतनाच गोंयांत राजकारण सध्या तापपाक लागला।
कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन मांद्रे मतदारसंघाचेर आतां सावनूच दावो करपाक सुरवात केल्या. मायकल आनी जिता मदीं मदीं शाब्दीक फार पेटत आसतना मांद्रे एक धक्कादायक ही घडणूक घडल्या. तुका मायकल जाय काय म्हणून विचारीत मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर 5 जाणांनी हो जीव घेणो हल्लो केलो. कर्मचाऱ्यांचो PF आडून दवरिल्ल्या गोंयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्रान खर कारवाय केल्या. ह्या 8 कंपन्यांचेर केंद्र सरकारान दंडात्मक कारवाय केल्या अशें कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगले. तशेंच कमिशनरा वांगडा हेर विशयांचेर उलोवप करतलो अशें मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगिल्लें आसा. तशेंच कामगार कमिटी फॉर्म करपाक एक बसका घेवपाचें आशिल्ल्याचें कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगलें. उपजिल्लोधिकारी कार्यालयात LDC पोस्ट भरपा खातीर घेतिल्ले परीक्षेच्या गुणपत्रिकेत घोळ जाल्ल्याचो दावो दुबाव 2 चलयांनी उक्तायला. ही चलयां दक्षिण गोंयांतली ह्या फेर प्रकरणात आव्हान दिवपाचो ह्या दोनूय चलयांनी निर्णय घेतला. मयेच्या सरकारी पॉलिटेक्निकात ही परीक्षा घेतिल्ली. ह्या परीक्षेत समाधान करत आपल्या गुण मेळूंक नाशिल्ल्यान तांच्यांनी फेर तपास करपाची मागणी केली. पूण फेर तपासा उपरांत लेगीत तांकां समाधान जावंक ना. तांच्यांनी घोळ आशिल्ल्याचो दुबाव व्यक्त केला. तेन्ना तेंच्यांनी ह्या यंत्रणेच्या विरोधात तेंच्यांनी आतां आव्हान दिवपाचें थारायिल्लें आसा. म्हापशा खोर्जुवेच्या मार्था पेरेरा ह्या 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॅपा वरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला. फाटल्या 2 डिसेंबराक ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकावंट हॅक जाल्लो. तिका आयिल्ल्या फटीच्या मॅसेजी उपरांत अकावंट हॅक जाल्ल्याचें कळटा. हॅकरान तिच्या अकावंटा वरवीं फटीच्यो मॅसेजी धाडून लोकां पासून पयशे उखलपाचो यत्न केलो. देखून ह्या फटवणुके विशीं म्हापसा पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या. सध्या सायबर गुन्यांवांनी वाड जायत आसा. लोकांचे फेसबूक, व्हॉट्सॲप, इंस्टाग्राम सारकिल्ले अकावंट हॅक जावपाचे प्रकार ह्या दिसांनी घडत आसा. अशीच एक घडणूक म्हापशेच्या खोर्जुवे वाठारांत घडली. डिसेंबराक खोर्जुवेची मार्था पेरेरा ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकावंट हॅक जालो. तिका एका नंबरा वरवीं हेल्प अशी मॅसेज आयिल्ली खंय. उपरांत मार्था हिणें तिका रिप्लाय केल्लो आनी चुकून नंबर धाडला तो आपल्याक परत धाडा अशी मॅसेज मार्था हिका आयली. त्या उपरांत तिचो व्हॉट्सॲप अकावंट जो आसा तो हॅक जालो. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री जावपाचे आसा अशें निश्चित जाल्लें आसा. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेंत फडणवीसाचे नांवाचेर शिक्कामोर्तब जाली. आतां अधिकृत घोशणा आनी सोपूतविधी बाकी आसा. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री जाल्यार एकनाथ शिंदे आनी अजित पवार उपमुख्यमंत्री म्हणून बेरेस्तारा शपथ घेतले. देवेंद्र फडणवीस हांची भेट घेतल्या उपरांत एकनाथ शिंदे हाणें उपमुख्यमंत्री पद स्विकारिल्लें आसा. एकनाथ शिंदे हांकां गृह खात्याच्या जाग्यार नगर विकास आनी एकाद्रे खंयचे तरी म्हत्वाचे खातें मेळपाचें आसा अशी सुत्रां कडल्यान म्हायती मेळटा. निर्मला नगर शेळडे कॅब ह्या भाड्याच्या एका कुडीत रावपी झारखंडच्या कामगाराची कूड सापडली. घराच्या धन्यान पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत तांणी येवन ह्या घडणुकीचो पंचनामो केलो. ताची कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत धाडून दिलेली आसा. ताच्या मरणाचें अजून मेरेन कारण स्पश्ट जावंक ना. पुलीस ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास करतात.
निर्मलानगर शेळडे कॅब ह्या एका भाड्याच्या कुडीत रावपी एका झारखंडच्या कामगाराची ही कूड सापडली. घराच्या धन्यान पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत तांणी येवन ह्या घडणुकेचो पंचनामो केलेलो आसा. ताची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर हॉस्पिटलांत धाडून दिलेली आसा. तशेंच ताचो फुडलो तपास चालू आसा. साखळे भर बाजारात झाडाक गोळ घेऊन विठ्ठलापूर कारापूरच्या तरणाट्यान आत्महत्या केली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण गजानन वांतेकार ह्या तरणाट्यान फातोडेच्या 4 वरांचेर साखळेच्या काडा मार्केटा मुखार आशिल्ल्या झाडाक गोळ घेवन ही आत्महत्या केली. पुलिसांक म्हायती मेळटाच तांच्यांनी घडणूक थळाचेर वचून पंचनामो केलो आनी कूड ताब्यात घेवन पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडून दिले. मात ह्या आत्महत्येचें कारण अजून अस्पष्ट आसा. पेडण्या बस स्टँडाच्या वाठारात सगळीकडेन हळशीक पातळ्या. संबंधीत प्रशासनान ह्या बस स्टँडा कडेन पुरायपणान दुर्लक्ष केल्ल्याचे स्पश्ट दिसून येता. सेफ्टीक टॅकयेच्या घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून वाठारात घाण वास पातळ्ळा. बस स्टँडाचेर येवपी लोकांक नाकार हात धरून वचचें पडटा. तेन्ना पालिकेन हातूंत लक्ष घालून ही जी समस्या आसा ती बेगिनांतल्या बेगीन सुटावी करची म्हणून हांगासर थळावे मागणी करपाक लागला. पेडणेच्या बस स्टँडाच्या वाठारांत हळशिकावण्या उदका खातीर घाणयारो वास सगळीकडे पातळपाक लागता. पेडण्या बस स्टँडा कडेन पुरायपणान ह्या हळशिकवाण्या गजाली कडेन दुर्लक्ष केल्ल्यान थळाव्यांनी कागाळ नोंद केल्या. हे घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून घाण वास पातळ्ळा. बस स्टँडार येवपी लोकांक नाकार हात धरून थंयच्यान पासार जावचें पडटा. दिवचल म्हालांतल्या पिळगांव वाठारांत सध्या वायगण शेतीची कामां सुरू आशिल्ल्याचे आतां दिसून आयला. मात शेतकऱ्यां मदीं पयलीं सारको नेट दिश्टी पडना. चडशा शेतकऱ्यांनी आजून वायगण शेतां करपाक लक्ष लेगीत घालूंक ना अशें लोक म्हणटात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात.
आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. मांद्रे पंचायतीचो आदलो सरपंच आणि विद्यमान पंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या जीवघेणो हल्ल्या प्रकरणात आस्पाविल्ल्या सगळ्या दुबावितांक सोदून काडून तांचेर फुडल्या 24 वरां भितून कारवाय करात अशी मागणी कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन मुख्यमंत्र्याकडे केला. मांद्रेचो पंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या हल्ल्याच्या फाटभुंयेर मायकल सोपटे आणि पेडणेचे हेर थळावे फुडारी जे आसा ते मुख्यमंत्र्याक वचून मेळ्ळे. मांद्रेचे PIची बदली करपाचे खंय मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलेलें आसा. सध्या मांद्रे मतदारसंघात लोबो आपूण विधानसभेच्या इलेक्शनाक बसतलो असो दावो करता आसतनाच मांद्रेच्या विद्यमान पंचाचेर जीवघेणो हल्लो जालो. हो पंच महेश कोनाडकर हाचेर हल्लो जाल्ल्या ह्या प्रकाराचेर मायकल लोबोन सखोल चवकशी करपाची मागणी केलेली आसा. नव्या बोरी पुलाच्या जमीन संपादन प्रक्रियेक स्टे दिवपा विशीं लोटलेच्या शेतकाऱ्यांनी केल्ल्या अर्जावेली सुनावणी जी आसा ती हरीत लवादान 7 जानेवारी मेरेन राखून दवरल्या. सरकारी वकिलान शेतकऱ्यांच्या अर्जाचेर स्पश्टीकरण दिवपाक वेळ मागून घेतलो. दोनूय पक्षांचे म्हणणे आयकून उपरांत हरीत लवादान सुनावणी राखून दवरली. गोंय सरकार ह्या प्रकरणात मुद्दाम वेळ मारून व्हरता असो आरोप शेतकऱ्यांनी केलेलो आसा. ताका लागून गरज पडली जाल्यार उच्च न्यायालयात वचपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. आपल्याक मंत्री करचो अशी मागणी आपणे केन्नाच करूंक ना. ज्या लोकांनी आपल्याक ह्या पदाचेर पावयलो तांचे खातीर वावुरपाची आनी तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचो आपलो उद्देश आशिल्ल्याचे सभापती रमेश तवडकर म्हणटा. मंत्रीपदा विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाक सभापती रमेश तवडकरान जाप दिली. आपल्याक मंत्रीपदाचो कसलोच हावेस ना अशें सभापती रमेश तवडकरान स्पश्ट केलें. ज्या लोकांनी आपल्याक ह्या पदा मेरेन पावयला तांचे खातीर आपूण तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचो आपलो पयलो उद्देश आशिल्ल्याचे सभापती रमेश तवडकरान स्पश्ट केले आनी आपल्याक मंत्रीपदाची कसलीच हावेस ना अशें सभापती रमेश तवडकरान म्हणलें. मंत्रीपदा विशीं विचारिल्ल्या प्रश्नाक पत्रकारांक सभापती रमेश तवडकरान जाप दिली. बेळगांवां कत्तली खातीर घेवन वचपी बैलाची वाळपय पुलिशेन सुटका केली. हो बैल मडगांवच्यान हाडिल्लो. बैलाक घेवन वचपी गाडी बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी पाली जांभळी कडेन हाडिल्ली. उपरांत पुलिशेक कळीत केलें. पुलिशेन गाडयेच्या ड्रायव्हराक अटक केली तशेंच ही गाडी लेगीत जप्त केली. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आम आदमी पार्टीन भाजप सरकाराचेर परतून फोग काडलो. ह्या प्रकरणात आमदार आनी मंत्र्यांची नांवां येवन लेगीत तांचेर कसलीच कारवाय जाली ना असो आरोप आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंह हाणें केला.
आम आदमी पार्टीन कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजप पक्षाचेर परतून फोग काडिल्लो आसा. ह्या प्रकरणात आमदार आनी मंत्र्यांची नांवां फुडें आयली तरी लेगीत तांचेर कसलीच कारवाय कित्याक जाली ना असो आरोप आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंहान केलो. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री जाल्यार एकनाथ शिंदे आणि अजित पवार उपमुख्यमंत्री म्हणून बेरेस्तारा शपथ घेतले. देवेंद्र फडणवीस हांची भेट घेतल्या उपरांत एकनाथ शिंदे हाणें उपमुख्यमंत्री पद स्विकारिल्लें आसा. एकनाथ शिंदे हांकां गृह खात्याच्या जाग्यार नगर विकास आनी एकाद्रे खंयचे तरी म्हत्वाचे खातें मेळपाची शक्यताय आसा. महायुती सरकाराचो शपथविधी बेरेस्तारा मुंबयच्या आझाद मैदानाचेर जावपाचो आसा. अनेक राज्यांचे मुख्यमंत्री भाजपाचे दिल्लीतले वरिष्ठ नेते शपथविधी सुवाळ्याक बॉम्बे हजर रावपाचे आसात. एके वटेन बेजार आशिल्ले एकनाथ शिंदे उपमुख्यमंत्री पदाची शपथ घेवपाचे आसात. ज्या गृहमंत्री पदा वयल्यान नाराजी नाट्य महाराष्ट्रात घडले तेच गृहमंत्री पद एकनाथ शिंदेक मेळनाशिल्ल्याचे कळून येता. त्या जाग्यार तांकां नगर विकास खात्याचेरूच समाधान मानचें पडटलें. शिवसेनेच्या कांय वेंचीक मंत्र्यांक बेरेस्तारा मुंबय पासून पयस रावपाचें सांगलां आनी तांकां जें खातें मेळटलें त्या बद्दल गुपीत दवरपाक सांगलां. बेरेस्तारा महाराष्ट्रात देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतले जाल्यार एकनाथ शिंदे आणि अजित पवार हांकां उपमुख्यमंत्री पदाची शपथ घेवची पडटली. गृहमंत्री पदा वयल्यान नाराजी नाट्य जे महाराष्ट्रात चलिल्ले ते गृहमंत्री पद एकनाथ शिंदेक मेळनाशिल्ल्याचें कळटा. महाराष्ट्रातल्या विधानसभा वेंचणुकेत काँग्रेसीच्या सुमार कामगिरी बाबत पक्षाच्या बायल महिला खासदारांनी थेट राहुल गांधी आणि प्रियंका गांधी हांचे कडेन आपले गाराणे सांगले. महाविकास आघाडीतल्या मित्र पक्षांकडल्यानूच आमी अडचणीत आयिल्ल्याचो प्रकार घडला अशें तांचें म्हणणें. काँग्रेस पक्ष संघटनेत लेगीत व्हड गोंधळ पळोवपाक मेळ्ळा. जबाबदार नेत्यांनी आपल्याकूच भावी मुख्यमंत्री मानून लागींच्या व्यक्तींक उमेदवारी वांटप केल्ल्यान हे अपयश आयले अशी कागाळ तांच्यांनी राहुल गांधी आणि प्रियंका गांधी हांचे कडेन केलेली आसा. शेतकार फाटल्या वर्सभरा सावन आंदोलनां करीत आसा. मात केंद्र सरकार तांच्यो मागण्यो पुराय कित्याक करिनात असो प्रश्न उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांच्यांनी थेट कृषी मंत्री शिवराज सिंह चौहान हांकां केलो. केंद्रीय संशोधन संस्थेच्या शताब्दी सुवाळी निमतान बॉम्बे हांगासर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत ते उलयताले. ह्या सुवाळ्यात धनखड हांच्यांनी चौहान हांकां थेट प्रश्न करीत तुमी शेतकऱ्यांक आश्वासन दिल्लें काय ना ते सांगचे आनी आश्वासन जर दिल्ले आसात जाल्यार ते पुराय कित्याक जावना असो थेट प्रश्न विचारलो. फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रांच्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत
40 प्रकल्प उभारपाचे थारायल्यात. या 40 प्रकल्पांमदी फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आणि पर्वरे टाउन स्क्वेअर उभारपाचे आसा. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टाउन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर जाल्या. पणजे मार्केटांतले दुकानदार आणि पणजे महापालिकेमदी दुकानांच्या विशयावयल्यान सध्या कोफुसांव चालू आसा. 2010च्यान दुकानाचे भाडे फारीक करूंक नाशिल्ल्या 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन भाडे फारीक करपाची नोटीशी काडल्या. 7 दिसां भितर भाडे फारीक करूंक ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची शिटकावणी पणजे मार्केटांतल्या दुकानदारांक दिलेली आसा. मार्केटांतले हे दुकानदार आणि पणजे महापालिकेमदी सध्या कोफुसांव चालू आसा. 2010च्यान जे दुकानाचे भाडे स्थगीत आसा ते फारीक करपाक 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन नोटीस काडल्या. 7 दिसां भितर हे भाडे जे आसा ते फारीक करूंक ना जाल्यार दुकान खाली करा अशी थेट शिटकावणी महापालिकेन पणजेच्या दुकानदारांक दिल्या. मिरामार ते कारांजळे वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ल्या स्मार्ट सिटी बेंचांची सामकीच अशी अवतिकाय जालेली आसा. कांय बेंच मोडल्या जाल्यार कांय बेंच थंयसरल्यान गायबूच जाल्लेले दिश्टी पडटा. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान वापरलां तशेंच सरकारान ह्या सुविधांची देखरेख सारकी घेवंक ना अशें आपाची फुडारी सेसील रॉड्रिग्स हाणें कागाळ केल्या. तिचें म्हणणें आसा की सरकारान हेची योग्य देखरेख घेवंक जाय आशिल्ली. त्याच बरोबर ह्या बेंचां खातीर बाबत दर्जाचें सामान वापरलां आनी योग्य हाची निगराणी घेवंक नाशिल्ल्यान आपाचे फुडारी तशेंच समाज वावुरपी सेसील रॉड्रिग्साचें म्हणणें आसा. पर्वरे येवपी उड्डाण पुला खातीर जावपी दुल्लाचें प्रदूशण तशेंच येरादारीच्या गैरसोयीच्या फाटभुंयेर उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल केल्ली. सोमारा सुनावणे वेळार सार्वजनीक बांदकाम खातें, वाहतूक खातें आनी कॉन्ट्रॅक्टराक एकठांय घेवन बसका घेतली तेन्ना जावपी धूळ प्रदुशणाचेर उपाय काडटले अशें गोंय सरकारान उच्च न्यायालयाक सांगिल्ल्याची म्हायती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान दिल्या. तामिळनाडूत थैमान घालपी फेंगल चक्रीवादाचो परिणाम गोंयांत लेगीत दिसून आयलो. बुधवारा राजधानी पणजे सयत गोंयांत दीसभर पावसाचें वातावरण पळोवपाक मेळ्ळें. दनपारच्या सुमारास पणजेच्या कांय भागांनी तुरळक पावस शिरशिल्लो. गोंय वेधशाळेन लेगीत राज्यांत येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. आडवेळ्या पावसाक लागून पिकावळीचेरूय परिणाम जावपाची शक्यताय आसा. पणजे आल्तिनो वाठार ते पणजे शारा मेरेनचे हे ढगाळ पावसाचे निर्माण जाल्ले दनपारचे दृश्य. पेडण्या बस स्टँडाच्या वाठारात सगळीकडे हळशीक पातळ्या. संबंधीत प्रशासनान ह्या बस स्टँडाकडे पुरायपणान दुर्लक्ष केल्ल्याचे स्पश्ट दिसून येता. सेप्टीक टाकयेचे घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून ह्या वाठारात घाणेरडो वास पातळ्ळा. बस स्टँडाचेर पासार जावपी लोकांक नाकार हात धरून वचचें पडटा तेन्ना पालिकेन हातूंत लक्ष घालपाची मागणी थळाव्यांनी केलेली आसा.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. सद्या गोंयान भितर सेंट फ्रांसीस झेवियराचें एक्सपोजिशन चालू आसा. आतां रोखडेंच डिसेंबरान ताजें फिस्ट जातलें आनी तो एक गोंयचो पॉप्युलर सेंट. ताजी आख्यायिका कितें आसा, ताजी लेगसी कितें आसा, ताजे गोंयकाराचेर येदो व्हडलो प्रभाव कसो हें आमकां समजून घेवपाचें आसा. आनी आमचे इश्ट फादर विक्टर फेरांव हांगा आसात. फादर ताजेर बरो अभ्यास करता. म्हणजे आज आंतरराष्ट्रीय किर्तीचेर सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचेर पेपर वाचपाचें आमंत्रण तांकां दिलां आनी ते थंय वचून एक येदो व्हडलो स्पेना सावन आयिल्लो एक सेंट गोंयान भितर इतलो पॉप्युलर कसो जाता हाजेर पेपर वाचपाचे आसात. ताजे पयलीं हांव तांचे कडेन समजून घेवंक सोदतां सेंट फ्रांसीस झेवियर हाची लेगसी कितें ती आमच्या लोकांक तुवें सांगची. पयलीं सुवातेर सेंट फ्रांसीस झेवियर आमच्या गोंयांत ताची लेगसी भोव व्हडली आहा. गोंयकार ताका भरपूर आवडीचो सेंट कसो गोंयकारांचो जावं क्रिस्तांव हिंदू दुसरे भाव आमकां आमी पळयता थंय ह्या दिसांनी पिड्यान जायते हजारांनी लोक येता आनी तातूंत गोंयचे भोव चड हें पळयतना ताची लेगसी अजापाची दिसता. यू नो वाय? बिकॉज तेणें फक्त 7 म्हयने गोंयांत काडले. 7 म्हयने अँड दॅट टू इंटरप्टेड बाय सम विजिट्स आउट. सगळे मेजून म्हूण 7 जाले. आतां हे 7 म्हयन्या भितर आमचेर येदो व्हडलो प्रभाव कसो जालो काय? दॅट इज वन इम्पॉर्टंट क्वेश्चन. नाव सी सेंट फ्रांसीस झेवियर एज अ मॅन ऑफ हिज टायम्स वॉज अ व्हेरी सिंपल ऑर्डिनरी मॅन दो ही हॅड अ ग्रेट पोजिशन. ताका नान्सिओ म्हणजे पाप साहेबाचो रेप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून आहलो. पापाचो दूत म्हणून आहलो. नान्सिओ म्हणटा पेपल दूत. मग तो थंय आहलो म्हणटा सगळे रावताले तो थिंगाच रावतलो म्हण. Because he had to stay in Goa and give permissions to people to go here and there. Yes. Goa was controlling the missionary work in Goa. Yeah, so he was supposed to look after Goa as well as East. Akko East जो आहा आमचो, Goa was the Rome of the East. म्हणटच जे कोण हुंय वचोंक आहले, आतां समजा ह्या पाद्री येताले तेन्नाचे मिशनरी दे हॅव टू गो टू चायना
or he was supposed to find China, whatever it is. Okay. See, he was the man who was supposed to give permissions, give तेंचे आतां बोट वयता बोटीक ताका सगळें कनेक्शन करपाक अशें ताचें आसलो, पूण तो मरे गोंयांतूच ना. सगळे बेजार जाताले, अरे हो आपल्या कामाकूच ना. ही वॉज मोर बिझी विथ सिंपल पीपल लिव्हिंग विथ फिशरमॅन. तांचे सगळे तो 2 वर्सां रावलो आमचे डावन सावथ आनी थंयसर तांकां क्रिस्तांव करूंक पावलो. 2 वर्सां केलीं तेणें काम. मागीर तो जपानाक गेलो, थंय 2 वर्सां रावलो. हे भाशेन मरे ताची 10 वर्सां जी आसलीं ऑफ लायफ आफ्टर ही लँडेड इन टू गोवा, दीज 10 years आर डिस्ट्रिब्युटेड हे भाशेन. सो दे आर नॉट एंटायरली इन गोवा. दॅट्स द रिजन आमकां कितें जाता अजापशें दिसता हें कितें जालें काय गोंयकारांक. हय, कारण आमी जाणा ते प्रमाण गोंयचो पेट्रन सेंट जोझफ वाज सांकवाळचो तो पेट्रन सेंट, पूण हो पॉप्युलर सेंट, हो पॉप्युलर लोकांच्या काळजा सारको आहा, काळजाक तेंकून आहा. अशें कितें जालें की लोकांच्या काळजान तो पावलो. तो मरे ही बिकेम ग्रेट इन हीज डेथ. ताचें व्हडपण ताचें मरणांत. And I was trying to say what was Francis in his life and what is Francis after death is very, very different. अच्छा. कितें जालें ताचे मरणांत ताची कूड आमी क्रिस्तांव मातेक लायता न्हू. सो ताची कूड मातेक लायली विथ लायमस्टोन बिकॉज ही कम्स फ्रॉम अ व्हेरी रीच फॅमिली, प्रिन्सली फॅमिली फ्रॉम स्पेन. आनी ह्या पासत ताच्या हाडां आमचे मदें मन जो कोण मेलो ताच्या हाडां पूण आमच्या घरा हाडटा आनी पुत्ता आमी बरोबर आमकां लागीं. सो दॅट इज हाव आहा इमोशनल क्लोजर. आमच्या मरणाचो एक क्लोजर आमी कोत्ता. कोण मोगाचो कोण मेलो ताका आमकां क्लोजर जाय. एंड फॉर दॅट क्लोजर वी समटायम्स आमी आतांच्या काळात तरी आख्खी बॉडी हाडटा. आमचो लंडन कोण मेलो आमी हाडटा, बोडीर कोण मेलो घरा हाडटा. टुडे टेक्नॉलॉजी एलावज. ते टायमार टेक्नॉलॉजी डी नॉट एलाव टू कॅरी बॉडीज लायक दीस. टू तुका ओरोस लागता, ओरोस भर बॉडी कहो तूं सेव करतलो टू टेक इट टू स्पेन. सो दे हॅड टू टेक बोन्स. आनी हे मनान तेणी थिंगा ते आयलँडार सांसिया आयलँडार तेणी लायमस्टोन घातलो, भरपूर लायमस्टोन घातलो. दॅट वॉज अ लॉट चुनो वापरलो आनी चुनो आमच्या आंग खाता. अच्छा. सो ती टॅक्नीक तांणी वापरलेली सो दॅट दे कॅन टेक द बोन्स फास्ट. कित्याक थिंगा कोण रावतलो आतां सांसिया आयलँड. इट वॉज लायक अ ट्रान्झीट आयलँड फॉर द सी मॅन अँड ट्रेडर्स. म्हणटच ते ट्रान्झीट आयलँडार कितें मागीर ते घेवन ताका आयले तेन्ना आपण वतले म्हण ताणें ओपन केली. दॅट इज द टायम इट वॉज लायक फ्रेश बॉडी. इट रिफ्यूज टू डिजॉल्व. कुसोंक ना म्हणटच ते चिंतूंक पडले अरे हें कितें जालां, वाय ही इज लायक दीस. बिकॉज इफ यू गो टू आवर सेमिट्री, इफ आय गो टू माय ओन सेमिट्री आतां हांव पादविकार थंय ओपन 3-3 वर्सांनी आमी ओपन करता. कोण मेलो म्हणटच दुसऱ्याक घालता. अरे थिंगा आमकां फक्त बोन्स मेळटा. आमचो लोक बोन्स घेता आनी ती मागीर नीश मुगोता उगडासाक सारकें तें तुमी बरें करून डेकोरेट करून दवरतात. सो दीस इज हाव पीपल नीड क्लोजर फॉर देअर बिलव्हड वन. कोण मेलो ताका क्लोजर जाय. बी क्लोज आमचे दूख. आतां हातून फ्रांसीस शावेराक ते सगळे थोटाकले अजापले आनी इट वॉज सेड दॅट हीज बॉडी वॉज नॉट कितें आमची कूड वास येता. सारकें चड दीस उरले जाल्यार वास येता. You know, sometimes once it starts decaying, it's a very bad foul smell. And ह्या पासत फ्रांसीस शावेराची कूड it was so beautifully pleasant smell येतालें. So that is what happened. And ते तारवटी बाबले थोडे. So they were very surprised what it is. मागीर ते काडून ताका घेवन मालक्का येयले, मालक्का. आनी थिंगा परतून ताका पुरलो. कित्याक कितें करुया ते दे वर स्टील कन्फ्युज्ड. And second thing, it was in transit म्हणलें. In transit. कारण इतले फास्ट ट्रान्सपोर्ट नाशिल्लो. आनी ह्या खातीर सगळो हेतू गोंयांतान स्पेना वचपा त्याच्या गोच्यांक दिवं. सो दॅट वॉज देअर मायंड. हे पुर्तुगेज सगळे गोंयकार कोण न्हू. सो त्या वेळार ते चिंताले स्पायनियार्ड आसत ते थोडे. सो दे वर देन ही वॉज सेकंड टायम मलाक्का वेली. हय मलाक्काक वयले आख्खी कूड. इट वॉज ट्रान्झीट अगेन. दे स्टॉप दे नो मलेशिया मलाक्का थंय रावले. आतां पर्यंत ताचो हें आहा फोंड आहा आतां पर्यंत इन दॅट प्लेस वे ही वॉज बॅरीड. ताका म्हाका दिसता 1 वर्स पूण थिंगा दवरलो तेणी हाडून. सो
आनी थिंगा एक बारीक सी मनीस कशें आमी आतां देखून कोण कोण सांफ्रास्काचेर वायट कोत्ता, थिंगा एक कोण एकलो गव्हर्नर जो आहलो न्हू मलाक्का, तो सांफ्रास्काचेर आड आहलो. आनी कित्याक कितें तरी कारण हांवें वाचलां तशें म्हाका दिसतालें की ताची इश्टागोत वास्को दे गामाना ताच्या पुताशी आहली सांफ्रास्काची, आनी सांफ्रास्काची ताची इश्टागोत दोगोय फ्रेंड, आनी हो वास्को दे गामाचो पूत त्या गव्हर्नराचो दुस्मान. पॉलिटिक्स ऑल्सो प्ले त्या टायमार. आनी त्या टायमार ताणें कितें केलें अशें आमकां बरोवन मेळटा आतां, तेजी कूड हाडली, ताणें फॉर्मायलें गव्हर्नरान तेची बॉडी ल्हान फोंड मारून, त्याची सायज आहा न्हू लेंथ मातशें उणें कर, आनी सो ही वॉज बॅरीड अगेन एंड देर हीज नॅक ब्रोक. ओके, दीस आर इम्पॉर्टंट थिंग्स दॅट रिमेन, बिकॉज कोण म्हणटा कोण बुद्धिस्टांची बॉडी आनी कोणाची बॉडी, कळ्ळें तुका? सो दीज आर थिंग्स दॅट हॅपन एंड दे आर रेकॉर्डेड वेन इट केम्स टू गोवा. ताची मान मोडली म्हणून, आयज जाल्यार मान मोडली मेळटली. So that is because somebody brutalized his body in death. Yes. So boxung na तेन्ना बऱ्यान आमी असले इतले दारून जावंक शकता. We can also do evil when somebody dies. आमी चडशे कोन्ना रे गोंयकार, कोण मेलो ताचे आमी बरें उलयता आमी गोंयकार, बट ते पुर्तुगेज न्हू, आमी काय म्हणना. They were different people. आमी गोंयकार तर दुसरे. So we are better than maybe them in many ways, and we are also bad in many ways. So at least in this way we are better. आमी आमच्या मेल्ल्याक आमी तर बरें म्हणटा, हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं आमी, आनी मुस्लिमूय जायत. हांव तर जाणा हिंदू देखून कोण मेला ताचें वायट उलयना. ना सारकें एकदम वायटपण सोंपता कुडी मरतकीच ताजेर मागीर बरेंच उलोवप, ताजें वायट कांय उलोवप ना, वायट करपूय ना ताका. पूण मागीर पॉलिटिक्स हांगा आयलें. होय, तें तांचें मलेशिया तो पळय जो गव्हर्नर आशिल्लो ताका ते नसाय आशिल्ली, ताणें ल्हान फोंड पुरपा लागलो, ताका म्हाका दिसता चिड्डून सगळें ताका ताजी मान मोडली. ओके, सो दॅट वॉज द ओनली फॉल्ट फावंड इन हीज बॉडी. हय मरे तशें आहा तें, ना जाल्यार ती बॉडी इंटॅक्ट आहा. इंटॅक्ट आहा. मागीर आफ्टर 2 years, आफ्टर 1 year इट वॉज आय थिंक परतून एक्झ्यूम केली गोंया हाडूंक. ओके, परतून तांकां दिसलें कितें, परतून ह्या वर्सान म्हळ्यार तो जालो आडावन जातली न्हू. सो दे थॉट इट वील हॅपन, सो दे ओपन इट अगेन. आतां दुसरी माती लागल्या ताका, एक माती लायली, आतां मलाकाची माती लायली. ती लायल्यार थिंगाय तेंच, द बॉडी इज स्टील फ्रेश. दिस इज समथींग व्हेरी, सो दिस इज सम कायंड ऑफ अ मिरेकल जाली म्हणून आमी सगळे ते थोटाकले, अजाप जाले, आनी दॅट इज द टायम दे रियली अंडरस्टूड दॅट ताका कितें तरी देवान दिलें. सो तो ताजें जिवीत आसतना ताका एक वेगळे भशेन लोक पळयताले. ताच्या मरणा उपरांत ताजी पळय बॉडी इंटॅक्ट उरली, ताका लागून ताजे भितर कितें तरी मिरेकल, कितें तरी दैवी शक्ती आसा हाजी प्रचिती लोकांक आयली. आनी सो तेका लागून ताका ते घेवन येयले फ्रॉम देर. आनीक कितें जालें, ताका हाडलो आनीक बरे भाशेन दवरलो जेजुइटांनी. तो जेजुइत न्हू, सो जेजुइट्स सेंट पॉल कॉलेज आहा पयले, ताका आमच्या ऑफकोर्स देव ट्रान्झीट ताका काडून अजून पर्यंत तो जागो आहा. वी आर ट्रायंग आज गव्हर्मेंट आमकां मातसो दी तो जागो गोंयकारांक म्हणजे कोंकणी मनशांक. कोंकणी मनीस मागता. भटकल रे, भटकल आहा. हांव देखून विजीट करून येयलां लास्ट मे टू दॅट पॉयंट. यू नो, तो एक धाकटो फुरीस आहा, म्हणजे फेसबुकार फोटो काडून काडला. सो ताका भटकल काडली तेची, रिप्लेनिश कोत्ताले बोट. बोटीन कितें उणें पडटा, खाण उदक सगळें तें थंय बसताले, तेन्ना ताची कूड हाडून थिंगा दवरली. अशी ट्रेडिशन रे तें खरें. हांव पूण सगळ्याक बरयलें मेळटा आनी तो जागोय मेळटा न्हू. आतां हांव त्या जाग्यार गेल्यार तो जागो आहा, फुरीस बांदला, आनी लोकांनी व्हडलें बरोवन दवरलां. हिंगा सांत फ्रांसीस शेवेराची कूड दवरलेली. सो दीस इज ऑल रिकॉर्डेड इन द हिस्ट्री. हय, आमी आतां तेजी कूड हुंयसो हाडली. आमकां पॉलिटिक्स म्हाका जाय भावार्थ. आमी तुजे कडेन 2 भावार्थाच्यो गजाली उलयतात. सो म्हाका जाय ते अशें की तुमच्या कॅथलीक रिकॉर्ड बुकांनी हो रिकॉर्ड मेळटा तुमकां. And you can go now and see also there. Okay. That statue, sorry, the cross is there. Yes. आमकां परमिशन दिल्या ते कडेन धाकटें कपेल बांदीत उगडासाक म्हण. तें आतां ओपन एअर आहा सारकें. समजलो न्हू. लोक वर्साक एक पावटी फेस्त कोत्ता ते कारवारचे. ते कोंकणी मनीस. भटकलचे कोंकणी. त्या एरियेन कांय वेळ दवरली ती कूड.
परत ती परत बोटीन घातली आनी मागीर हिंगा हाडली गोंया येता तेन्ना रिबंदर ना ते इगर्जेन दवरली एक रात दवरली तेका आफ्टर दॅट सो ती इतले ते प्रवासान भितरय ती बॉडी तशी आहा इंटॅक्ट उरली हय आनी तेणी बरी करून हाडली मागीर तेंगा कितें जालें दे थॉट दीस इज अ होली पर्सन एका देवान कितें तरी शक्ती स्वर्गार आमी म्हणटले स्वर्ग दिले ताका तुमी म्हणटले मोक्ष दिले सो कितें तरी ताका अमर अशी अमर ज्योती तातूंत भितर दिसली सो त्या पासत तांणी बरे भाशेन ताका बोटीन घालून हाडलो आनीक हिंगाच्यान मागीर आनीक बोट गेल्यो ताका वेलकम करूंक तो मेरेन इतलो बोगलीक पावता गोंय सगळे समथींग मिरेकल हॅज हॅपन आनी गोंयभर सगळे उचांबड जाले तातूंत क्रिस्तांव कोण कोण आसतले पुर्तुगेज क्रिस्तांव हिंदू कोणूय आसत त्या वेळार नको कितें कोण आसतले सो ऑल ऑफ देम वर एक्सायटेड टू रिसीव दीस सेंट अँड हीज बॉडी रिच्ड रिबंदर आनी ती रिबंदर तेणी मागीर प्लॅन केलो न्हू बरे भाशेन आमी रात पुरसांव काडून व्हडले गोंया सो थिंगा रातीक दवरलो तेका रिबंदर चर्च आनी थिंगा स्थान ताका मागीर दुसऱ्या दिसाक सकाळीं रात बरी पुरसान सेंट पॉल कॉलेजीन व्हेलो तेन्ना ही बाजिलिका ना वॉट वी हॅव नाव हीज बॉडी रेस्ट दे नो सो बट दॅट वॉज नॉट द प्लेस अर्लियर ओके सो थिंगा ताका जाय तो थीम दवरलो मागीर प्रोसेस जाता घेवन करपाचो आमचो इगोर्जेन न्हू तुमी आतां आमी पळयली मिरेकल लोकांनी मागलें लोकांनी मानलें आनी लोकांनी ताका व्हड म्हूण केलें हेजेर दोरो ना देर इज समथींग कॉल्ड यू नो कितें कॅनॉनिकल प्रोसेस पाप साहेबान मानून घेतलो प्रोसेस आहा कोणाक सांत घालून दिल्या हय पद्दत आहा इज अ लॉंग प्रोसेस म्हणटच तातूंत देर आर मेन इम्पॉर्टंट प्रोसेसीस आहा मिरेकल्स आतां सादे लोक सो इतले मेरेन ताका सेंट डिक्लेअर करूं ना मागीर केलो ताका आनी इग्नेशियस लॉयला बराबर केलो ओके सो तुमकां हांगा येतकीर हो संदेश तुमी पोवपाक धाडलो की अशी एक मिरेकल जाल्या सेंट फ्रांसीस झेवियर अशी बॉडी इंटॅक्ट उरल्या तिका घेवन आमी गोंयान आयल्यात गोंयान ती आतां आसा सो इट टेक्स टायम फॉर हिम टू बी डिक्लेअर्ड सेंट मागीर कितें प्रूफ जाय पडटा अरे ताजी कूड आहा कशें जाता फोटो ना काय ना कितें करी आतां आमी टाक्कन फोटो काडलो रोमांक धाडलो गेलो वॉट्सॅप केलो ते टायमार तशें ना न्हू बरोबर हातूच कातुरलो हात कातुरलो आनी तो रोमांक धाडलो आज पर्यंत आतां हाताचो प्रूफ म्हणून हात कापचो पडटा तेन्ना सगळें रोगत वेता आनी म्हाका दिसता हें फर्स्ट टायम घडलां आसतलें इन द हिस्ट्री ऑफ चर्च आनीकूय आहा तशें सेंट आहा पूण हात कातुरले नको म्हाका हात कापतकीर रोगत आयलें म्हणटा तेन्ना सगळें रोगत गेलें आनी बॉडी श्रिंक जावपाक लागली अदरवायज द मास बी सगळें आसलें तेजें सो वॉट हॅपन्ड वी हॅड टू प्रूव टू मेक हिम सेंट न्हू आमकां जाय तो देवाक जालो तो सांत आमकां जाय आसलो आख्खे संवसारभर ताका सांत म्हणलो आमी गोंयांत म्हणटले पूण आमकां लोकल जालें न्हू आमचे पाप साहेब म्हणल्यार सगळ्याक केलें सो फॉर दॅट रिजन दीस कॅनॉनिकल प्रोसेस तो दॅट हॅज ऑल दीस म्हणटच जेझूट चर्च आहा रोमान जेसू म्हण ती चर्चीन ताचो हात आजून आहा आनी तो हात संवसारभर पिलग्रिमेज करता लोक वता ब्राझिलाक वता फ्रांसाक वता आनी खंय वता आनी भोंवता इगर्जेन आनी लोक ताका रॅलिक्स आमी आतां हिंगून उमो घेता ते भाशेन त्या हाताचो लोक उमो घेता आनीक अशें जालां आफकोर्स म्हणप जाता तें आतां हो हात ताणें जायत्या लोकांक ब्लेस केलो हात घेवन हो हात घेवन ताणें मिसाक जेजूक उबारलो समजलो हात घेवन तो हात ताचो पाद्रीचो हात तो आनी तो हात घेवन ताणें कितले जाणांक बॅप्टायजूय केलें सो दॅट हँड रायट हँड इज इम्पॉर्टंट इन दॅट सेन्स दे सेंड द रायट हँड आनी हो रायट हँड सगळ्याक भोंवता आतां क्रिस्तांवांक तो व्हडलोसो बरोबर हात सो ती रॅलीक ताची ते भायर ताची भूज कातरलें आनीक तेन्नाच तें मागीर तो सांत जातोच रॅलिक्स मरे ताका मालाका दिली आनी खंय खंय त्यो दिल्यो आतां तुका म्हाका सांगूंक उगड आसना बट पार्ट्स ऑफ हीज बॉडी वर गिवन टू प्लेसीस ऑफ इम्पॉर्टन्स थोड्या जाग्यार आतां मदेंच कितें जालें एक पावटी तो ओपन आसतालो सारको काशीन नासलो तो एक्सपोजिशन जातालीं तेन्ना बिश्तो ओपन आसतालो आनी लोक वचून डायरेक्ट किस घेतालो आनी जातालें न्हू सो ताचें नाकूडच पडलें ओक्टे बोट पांयाचें
ते आतां आमचे बाजिलिकानूच आहा, साक्रिस्तींत आहा. ओके. लोक म्हणटा ते नाकूट तुजेशी आहा बरी हांव पादिगार, लोकां मदें जाल्लें आहा ते नाकूट ही बरी इगोर्जी आहा. कोण कोणीन म्हाका विचारता रे, कितें तरी आमचे बरी इगोर्जेन आहा, चडशे इगोर्जांनी दिला रे. तुमचे आसा? आमचे इगोर्जेन ताचे ड्रेस आहा, म्हणजे ताणें आंगाक घातलेलें न्हू, ताचो कुडको आहा 2, ते 2 केले आमी एकाचे मुवमेंट दिवपाक लागून. एवरी डे दिता आमी. सो दीस इज अ सेकंडरी रॅलीक. सेकंडरी रॅलीक म्हळ्यार तुज्या आंगार आहलें, आंग न्हू. प्रायमरी रॅलीक जे आहा त्या ताचे आड ताचे. सो दॅट इज गॉन टू डिफरंट प्लेसीस. मोर इम्पॉर्टंट तेन्ना जेझुट्स आहले न्हू. सो दे वर ऑल्सो मलाका आहले आनी हूंय आहले. तांकां एक सांडली आमची कोचीन आहलें, ताचो भुजाचो कुडको. वी डोंट नो वेन हॉलंड अटॅक्ट हॉलंड, आयज आमी नेदरलँड्स म्हणटा, हॉलंडान अटॅक कोचिनार केलें ते वेळार ती रॅलीकूच ना जाली. आयज आमकां इतिहासीक नदरेन ती मेळना. कदाचित हॉलंडान वेलें काय खंय गेले लोकांनी लिपयलें कितें जालें नाच जालें. आतां तें इट इज डिफिकल्ट टू ट्रेस. But most others. So very interesting things about this man. Interesting story. Yes. So post death is very interesting. Not just. Understood? No. Yeah. His life, of course, is very interesting. But I find him after death, he becomes. कितें जाता रे तो कोण काटा इस्कॉल घाता, सेंट झेवियर्स हाय स्कूल, कोण काटा कॉलेज घाता. तूं वच आमच्या एशियांत. गोंयांत तर एशियर बोरा न्ही. गोंयांत गांव सेंट झेवियर्स युनिवर्सिटी. झेवियर्स युनिवर्सिटीज कितल्यो आमच्या आजियांत. सो सडनली ही बिकम्स ही वॉज मॅन ऑफ हिज टायम. आय ऑलवेज से सेंट फॉर आर टायम. फकत 7 म्हयनो गोंयांत राविल्लो मनीस सेंट जालो, पूण ताचो पळय इतलो सगळो प्रभाव निर्माण जालो सगळे कडेन. ताका हिंदूय मानतात, कॅथलीक तर सामकेच मानतात. कुटूंब तशें आशिया खंडांत तो पावलो आनी ताज्या नांवान आज इतल्यो इगर्ज्यो, इतल्यो लायब्ररी धरून, स्कुलां धरून ते युनिवर्सिटी मेरेन. ओके. सो आनी आफ्टर हिज डेथ मिरेकल्स कितें जाल्यो काय बिफोर हिज डेथ? नो, बिफोर हिज डेथ ऑल्सो देर आर मिरेकल्स. सम से ही मेड हांवें तितले ताचेर अभ्यास करूंक ना रे, पूण कोण विचारना ते म्हाका म्हणटात सुमार 30 मिरेकल्स हॅपन. वन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट विच इज अ डेड बॉय वॉज मेड अ लायव्ह बाय हिम आउट ऑफ प्रेयर आनी कितें जालें तें. ओके. ते एक आहा. बट इन हीज डेथ रायट नाव मिरेकल्स आहा. यू कांट काउंट मिरेकल्स. ते पासत लोक येता न्हू. एक मिरेकल तर तें आहा विच लॉट मेनी पीपल विल नॉट बिलीव की जेन्ना संभाजी अटॅक दॅट टायम आय ऑलवेज आर्चबिशपान ओडून तो दंड आपलो राजदंड व्हरून ताच्या पांया कडेन दवरलो. वायसरॉय एक्झॅक्टली. सो वायसरॉयान दवरलो ताच्या पांयांशी गोंय म्हजें राख म्हणून. सारकें तेणें सांगलें. हें आमी इतिहासान वाचलोलें. आतां खरें घडलें ना घडलें म्हाका खबर ना. सी वॉट एक गजाल खरी की खूब पावस आहे. संभाजी कुड नॉट फोरसी द मॉन्सून बिहेवियर ऑफ गोवा. एंड बिसाइड ऑल्सो देर वॉज अ अटॅक फ्रॉम औरंगजेब. औरंगजेब अटॅक्ट हिम. औरंगजेबान त्या हाटीन अटॅक केलें म्हणटच हें सगळें सोडून ताका धांवचें पडलें. बरोबर. सो आय सी इट एज अ कॉइन्सिडन्स. सम पीपल वील सी एज अ मिरेकल. येस. त्या इतिहासान हांव तितलो वचना. द पॉयंट इज पोस्ट डेथ कांय गजाली घडल्यो ताका लागून तो लोकांक तो अजापा करता, तो मिरेकल करता, हाजेर लोकांचो भावार्थ बसलो. हय. आतां म्हजेच गोंयचें सांगता. म्हजो शेपाय डॅडीचो पाय म्हाका घेवन चडसो म्हजे शेपाय घेवन येतालो व्हडले गोंय. डॅडीचो डॅडी म्हज्या डॅडीन केन्ना हाडूंक ना. तो बडीर आसतालो आनी कितें तो ह्या टायमाक घडये आसनासलो. माय मदर ऑल्सो आय डोंट रिमेंबर हॅविंग ब्रॉट मी देर. माय ग्रॅनी फ्रॉम माय मदर्स सायड एंड माय ग्रॅन्डफादर फ्रॉम माय डॅडीज सायड वूड ब्रिंग मी एन नॉयनागरी. येदे व्हडलें कांय नासलें. आमी भितर ते इगोर्जेन करताले ते मिसान थिंगासान वयताले आमी. ऑफकोर्स फेरी बी आसलें सगळें आसलें तें पयलें हांवें. म्हण तो म्हाका सांगतालो गोंयचो साहेब आमकां राखता. हो म्हाका वतालो न्हू. बोरेच्या पुलान चलोन चलोन वयताले आमी. इवन दोज मेमरीज ते आदली ब्रीज त्यो म्हाका आहाय जिव्यो बसींतले देंवन. म्हाका बसोंक दिताले बसीन. कांय पावटी हांव बसोनूच रावलो. एक पावटी तरी म्हाका पळोवंक जाय आसलें कितें तें चलपाचें. ताचे भायर चलोन गेलो. तो इनाक म्हणटालो पूण गेलो हांव. आलता चलता तें बरें भिरांती दिसताली पूण तसोच गेलो. हय. सो तो म्हाका सांगो की गोंय सेफ आहा ताच्या हातान. माय ग्रॅन्डफादर टोल्ड मी. नॉट ग्रॅन्डमदर. ग्रॅन्डमदर
टेक मी ब्रिंग मी बॅक. पूण ही नॅरेटिव्ह हांव भुरगेपणान आयकता की गोंय तर, आनी हांव मरे तें म्हज्या मनान बसलें. एक पावटी हांव पाद्री जावंकूच ना, जावपाचो आहा 2-3 वर्सां आहा. व्हडलें मोड येयलें June 5th कितें, June 5th. Goa was under a big storm, if you remember, I don't know. 97 जावच्या आदी हांव पाद्री जालो, 4 years or 3 years before. Yes. There was a huge storm in Goa. And I was at home. हांव घरा आसलो. And हांव तेन्ना चिंतता आतां येतलें storm येता गोंय, आनी हो कितें कोत्ता तर गोंयचो साहेब. That time it became kind of a memory plus prayer to me, literally. Yes. So हांवें तेन्ना चयलें, अरे पूण तरी व्हडलें निसवण ना, नेक्स्ट डे पेपर बी चोयता चोत्राय धरून, बट इट वॉज नॉट सो बॅड. इट वॉज आतां बरी बी दाखयलें. तुज्या भितर एक भावार्थ निर्माण जालो. तुवें बरो स्टेटमेंट केलो. आतां तुवें बरें म्हणलें येदो व्हडलें मोड येता, हो कितें करता तर आतां. होय, हो कितें कोत्ता काय अशें म्हाका जालें. हो थिंग आहा कितें कोत्तलो सारकें. सो दॅट इज द फर्स्ट टायम आय एवर थॉट. मागीर तेका लागून न्हू देर इज कन्विक्शन वीच आय एग्री वीथ पीपल. हें पॉप्युलर बिलीफ, हें आमी इगोर्जेन कोण शिकयना. हें म्हणजे शेपान शिकयली खबरो, जावं आनी कोणें सांगलो खबरो. इट इज नेवर टोल्ड इन द चर्च. आय वॉज नेवर टोल्ड बाय ऑफिशियल बुकांचेर शिकोवंक. गोंयच्या साहेबाचे बुकार देखून बरयल्ले ना ऑन हीज लायफ इज रिटन बाय गोवन्स. अशें करून ऑफिशियली आमकां कोण कांय शिकयना, बिमसाय सांगना, हांव पाद्री कसो केन्नाय सांगना. सी द पॉयंट इज आमकां तो एक भास जाता, भास आमचे भितर आहा तें, दॅट टायप ऑफ थॉट. आनी हांव सदांच चिंतता, आनी जायते फावटी म्हाका दिसता एरेबियन सियान स्टॉर्म जाता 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 आमचेर येता अशें दिसता. पूण तें काडटा गुजराताचेर वयता, पाकिस्तानाचेर वयता. अरे म्हणटा हें कितें. बरें, म्हाका फादर एक सांग, हांव चडसो इल्लो एनवायरमेंटलिस्ट. हांव सदां बरयता, आमी कितलोय गोंयची निसंतान केलें जाता, आमकां सेंट फ्रांसीस झेवियर साल्वार करतलो ना, तो गोंयचो साहेब न्हू. सी द पॉयंट इज शी हॅज बीन मेड गोंयचो साहेब. कारण पळय आमचे भायले बिल्डर येता, आहा जमनी विकता, आमी आमची खाजनां पुरयतात, शेतां पुरोवन उडयल्यात, दर्या वयर सरत आसा. क्लायमेट चेंज, दर्या तापता आनी वयर सरता. फाल्यां उदक येवन आमी भितात, आमगेलें गोंय बुडून वतलें. सो देर इज ऑल्सो दीस सायड ऑफ गोंयचो सायड. वन थिंग इज प्रोटेक्टर ऑफ गोवन्स पयले सुवातेर गोंयकारांचे, नॉट जस्ट गोवा आनी गोंयचे एनवायरमेंट. फर्स्ट बिलीफ, दॅट इज वॉट आय वॉज रिफरिंग टू वेन आय मेन्शन. आमगे गोंयकार चिंताय आमकां तो राखतो मो, आमकां पर्सनली म्हाका त्रास जावचे ना. आतां मात दुसरो तेज्यावन मुखार आहा. सी इवन नाव दॅट हॅज कम मोर नाव. आय हॅव नॉट कम अक्रॉस दॅट बिफोर एज आय वॉज चायल्ड. नाव इट इज कमिंग. जायते फावटी दुर्दैव तें उलोवप तांचें. ओमक्याक कास लायली म्हणटात ते आमचे सादे लोक. सी ओमको पॉलिटिशियन मेलो, कोणें केलो तेका? ताणें गोंयकाराक पाप करपाक गेलो. गोंयच्या साहेबाक कितें केल्लें तेणें, अशें करून आमचे सादे लोक उलयतात. कोण एकलो मातसो दुयेंत आहा, तो खो जालो, गोंयचो साहेब वगोच आहा, तो पळयता. अशें मरे साद्या लोकांचें मत. हांव ताका दिना तो साथ दिना, तें हांव चिंतना. बट दीस इज वाय आय डीड नॉट टॉक अबाउट वेन आय सेड. लोकांचो भावार्थ असो आसा, जे लोक गोंयाक त्रास करतले, गोंयचो इबाड करतले, ताका सेंट फ्रांसीस झेवियर पळोवन घेता. होय, असोय भावार्थ आहा साद्या लोकांचो. थोडे एक्टिविस्ट देखून म्हणटाय. सम ऑफ द एक्टिविस्ट ऑल्सो से इट. सो तेगे भाशेन कितें, आतां तूं काबार करता मरे गोंयचो साहेब तुका पळयता अशें करून. सो दॅट टायप ऑफ सी वी हॅव ट्रस्टेड गोंयचो साहेब सो मच दॅट तूं गोंयांत आमचोय. हें म्हाका दिसता आमचें सरेंडर जाला मन सामकें लोकांचें, चड करून क्रिस्तांवांचें. दे हॅव ऑलमोस्ट गिवन देआर डेस्टनी, गोंयची मातयेची डेस्टनी गोंयच्या साहेबाच्या हातान. सारकें. आनी हांव सदां बिलीव करता न्ही की कॅथलीक पळय जो गोंयचो समाज आसा न्ही, तो गोंयच्या मोगान सामको भितरल्यान गोंयचेर मोग करता. तो खंय वचूं ताका दिसता आपली माती, आपलें कूड ह्या मातयेक लावन तो गोंयान येवपाक सोदता, तो गोंय सांबाळपाक सोदता. तो पळय आज इतलें सुद्दां मागल्यार खूब जालें की सेंट झेवियर, फ्रांसीस झेवियरान गोंयच्या मनान वचून तांकां एज्युटेशन करपाक प्रवृत्त करचें म्हणून गोंय काबार करता तांचे विरुद्ध. ते रेडी. तूं आतां म्हाका सांग, पोस्ट लिबरेशन जी एज्युटेशनां जालें
तुका उगडास येतलो. रांपोणकारांचें जालें, ताजे पयलीं आमी गोवा ओपिनियन पोल गोंय वाटायलें, तितून कितले कॅथलिकांचें कंट्रिब्युशन पळय सामकें. सो कॅथलिक्स हॅव ऑलवेज, स्पेशली तुज्या आनी म्हज्या वाठारांतले सारकें स्पेशली शास्त्रीकार. आतां हिंदू मातशे जागे जाले आतां, पूण पयलींच्यान म्हाका जेन्ना समज आयली तेन्नाच्यान हांव पळयतां गोंय वाटावपाच्यो ज्यो चळवळी आसात ताका कॅथलीक चर्च सपोर्ट करता आनी गोंयकार विशेषतः कॅथलीक मनीस दांत वोट खावन रस्त्यार येता. आनी एक अजापशें दिसता, अरुण सिन्हा तुजे भशेन एडिटर, सारकें, अरुण सिन्हान एक पुस्तक बरयलां गोवा इंडिका. तितलें म्हाका आवडीचें ना तें, बट लिटल स्लायटली हिंदुत्वाचें दिसतालें वाचताना. पूण थंय तो बरयता, आमचो बिशप राहुल फॉर अस फ्रॉम इनसायड इज नॉट एन एक्टिविस्ट. तो म्हणटा बिशप राहुल इज एक्टिविस्ट. आतां तुवें म्हणलां तें, तो आसतना ही एज्युटेशनां जाली. बरें, आय विल एट द हेल्म हांव म्हणटा बरें म्हणून. हय तो, पूण आमकां हांव ताचो पाद्री, ताणें म्हाका केल्लो, आमकां तो तसो एक्टिविस्ट दिसना रे फ्रॉम इनसायड. बट फ्रॉम आउटसायड ऑफकोर्स ही वॉज वॉन्टिंग गोवा, सेव गोवा. वसात तुमी, ते मेकळेपण दितालो तो. आनी आपले जे पाद्री आहले तांकां मुखार. सो आमची कार्यावळ आतां सोंपत आयल्या. आमकां ब्युटिफूल सेंट फ्रांसीस झेवियराचें एक बरें चित्र तुवें उबें केलां, जें चित्र आमचे कॅथलीक भाव पळयतले, पूण हिंदू भावा भितरय एक जागृती, लोकां भितर हो निमाणे भावार्थाचो विशय. तें खरें काय वाट, ती कूड कशी, ती कित्याक लागली, कितें कॅमिकल घाल्लें, इतलें तेंप कशी उरली, कितें केल्लें, लोकांक ताचे जाय ते विचार करूं. आमी भावार्थाचे भावार्थान जेन्ना पळयतात आनी भावार्था कडेन खेळ करपाक जायना. लोकांची समजूत न्ही ती, लोकांक तर तें बऱ्या पडटा. वाय वी शूड पॉयंट फिंगर्स. सो तुका म्हाका निमाणो तुजे कडेन स्टेटमेंट जाय की आमी आतां फुडाराक सेंट फ्रांसीस झेवियर आनी हो भावार्थ, हो कॅथलीक समाजाचो हो भावार्थ आनीक कितलो मुखार वतलो? See, I see Saint Francis Xavier as a unifying figure, not a figure that divides us. Nice. हें आमी गोंयकारान दाखयलें जेन्ना ताचे DNA-चेरूय मातशें कितें जालें. सी, ही हॅज युनायटेड अस, नॉट डिवायडेड अस. ब्युटिफूल. आनी आयज ताच्या पांयांशी येतात ते सगळे युनायटेडूय येताय. बरोबर. डिवायड करूंक येना. सारकें. कोणूच तो हिंदू जावं कोणूय जावं, ऑल ऑफ अस कॅन बी देयर. कॅथलिक्स, एवरी वन कॅन बी एट हिज फीट विथ अ एक तितून खेरीतपण आहा तें हांव जायतें सोदतां. हांव मंगळूर गेलो, मंगळूर क्रिस्तांव हांव गोंयकारूच, हय, आदले गोंयकार. सारकें. तांकां हांवें विचारलें, अरे तुमकां फ्रांसीस शावेर कोण रे? हय. तुमी ताका गोंयचो साहेब म्हणटा रे? ना म्हणटा मर्दे, म्हाका हांव रावतालो ते म्हणटलें म्हणून. थोड्यांक कडेन विचारलें, आय डिड नॉट आस्क ऑल मंगळूर. टुडे आय मेट मेनी मंगळूरचे लोक मिसाक थंय आहले, हांव आहलो थिंगा. ते उलयता ते म्हाका भास दिसता. सारकें. म्हणटच हांव पूण तेंचे लागीं उलोवंक ना, हिंगा येवंक जाय न्हू. सो आय डिडंट एंगेज. बट वेन आय वेंट टू मंगळूर फॉर अ कॉन्फरन्स, आय वेंट टू आस्क सर्टन प्रिस्ट, पाद्री. ते ना म्हणटात, कित्याक म्हणून? ते ना म्हणटात, ही इज लायक एन ऑर्डिनरी सेंट फॉर अस. तो सांत फ्रांसीस व्हडलो सांत तो आमकां, पूण तो गोंयचो, आमी गोंयकार न्हू रे आतां म्हणटा ते. सी दॅट ही वॉज गोंयचो सायब. पूण एक सांग म्हाका, हाजेर एक क्वेश्चन येता तो असो की मेंगळुराक पळय जे कॅथलीक गेल्ले, दे हॅव गॉन देर ड्युरींग इन्क्विजिशन. No, that is not just one narrative. Okay. See, the point is, Exodus जालो, Exodus. जे गोंयचे भायर गेले, फर्स्ट कॅथलीक पळय जे गेले ते बिकॉज ऑफ द टेरर ऑफ द इन्क्विजिशन. That was not exactly that. Okay. See, that there was many opportunities and confusions around this. Okay. It is not one reason why they went. पयलो कोण गेलो, ताका दिसलें अरे हिंगा शेत मेळटा, फ्री आहा, बाट आहा. ओके. सो हे भाशेन देर वर opportunities. So people move because of opportunities. It's not just simply. But some people went. Some people did went because. See, our Catholics suffered. कितें जालें मरे, मंगळूर वचपाचे मनीस, what I have studied is शेंडी कातरूंक लायताले. सारकें. शेंडी म्हूण आहा, जी कनेक्ट्स अस टू आवर हिंदू पास्ट. सारकें. रायट. आमचे शेंडी घालताले. So those things Portuguese were saying no. Correct. And तरी आसतना, see, this narrative cannot convert जातकीर तांकां हिंदू ट्रेडिशनांतल्यान टोटल कापपाचो प्रयत्न. सो केलो. ते खूब तांचेर जुलूम जालो म्हणून खूब जाण गेले. सो आमी वाचलो ते प्रमाण इन्क्विजिशनाचो इफेक्टान कांय जाण गेलेच. ते गेलेच. पूण सो दॅट इज द रिजन ते फ्रेंड्स झेवियर माननात? ना, I don't think that is not the reason. See, if you see that
कितें जाता न्हू परतून पुर्तुगेज मंगळूर राज करता पुर्तुगेजूच तांचेर राज चलयता मंगळूर पोर्ट इज अंडर द पोर्चुगीज एंड देयरफॉर वी कॅनॉट कम विथ दिस टायप ऑफ नॅरेटिव्ह ओके येस फायनली they are under Portuguese. They are also having churches like us. सारखे सगळे so doesn't it is not one narrative. Yes. It's a very complex issue. Yes. वेताना गोळे beyond But मागीर what is the reason why they were not believing? ते मी म्हाका सांगलें हांव आतां तुका एग्जाम सांगूंक सोदतां टॅक्निकली थ्रू लिंग्विस्टिक्स एंड सायकोएनालिटिक्स कितें आसता मरे आतां ऑल ऑफ अस हॅव गॉट वर्ड्स न्हू कोंकणीची उतरां वर्ड म्हजे लागीं आहा तुजे लागीं आहा पूण म्हज्या जिवितान घडटा तें सगळें हांव त्या उतराच्या पाखांनी पळयतां बरोबर अंडरस्टूड हें तुजी बायलो देख सांगतली आदली what we call point de capitão. Point de capitão means all these words आमी ताका technically signifiers म्हणटा they slide into one point. And the way I see reality, I may use the words, but I don't say the same thing. हांव गोंयचो साहेब म्हणटा म्हाका जितलो गोंयचो साहेब लागीं तितलो तो दुसऱ्या म्हजो क्रिस्तांव भावाक न्हू आसत पूण तरी तो गोंयचो साहेब एवरी वन इज सीइंग इट with the words goincho sahib everyone has the same words but everyone do not relate in the same way. This is called point de capitão. Te hav ata te conference uloyta point de capitão how goincho sahib becomes different things to different people who may be Catholics and who may be also very good. म्हाका दिसता ह्या तुज्या उतरांनी आमी ही कार्यावळ सोंपोवया तुवें आमकां बरो एक नरेटीव दिलो की लोकांक तो कित्याक लागीं आनी गोंयच्या कांय भायल्या लोकांक तो लागीं दिसता पूण तितलो लागीं कित्याक ना पूण तुजो हो जो पळय कितें पेपर आसा इंटरनॅशनल कॉन्फरन्सान तूं वाचतलो हो आमकांय वाचपाक आमकांय ताचेर चिंतन मनन करपाक खूब आवडटलें आनी फादर तुवें गोंयांत येवन आमच्या ह्या कार्यावळीन येवन इतले बरे तरेन आमकां एक्सप्लेन केलें आनी तूं आमी तुका एक तटस्थपण पळयतात तूं एक विचारवंत तूं सगळे गोश्टी कडेन भावार्थान दोळे धांपून पळोवपी मनीस न्ही तूं बारीक नदरेन ताचो नियाळ करून आपल्या बुद्धीक पडटा जाल्यार तूं गजाली घेवपी त्या नजरेनी तुवें कांय गजाली सांगल्यो सो तुवें ह्यो गजाली सांगूंक त्यो आमकां खूब इम्पॉर्टंट दिसतात सो थँक्यू वेरी मच तूं वेळान वेळ काडून तुमचें नव्यान चलता आसतना हांगा येवन तुवें आमकां इतली आमचे कडेन भासाभास केली पूण तुजे गोमंतक टीव्हीचे वतीन हांव तुजे उपकार मानतां हांव तुकाय देव बरें कर म्हणटा धन्यवाद पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात.
Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Happy feast. Happy feast. Okay, down. Happy feast. Happy feast. IMAS has just got over. I want to take this opportunity and use your platforms to wish each and every Goan and all the people all over the world from all walks of life, happy feast of Saint Francis Xavier. We have witnessed a wonderful celebration today. Saint Francis Xavier is indeed a great unifier. Come what may, Saint Francis Xavier has united people across the world for this great mega event, religious event. The religious fervor was clearly seen in today's celebration, and everything has gone as planned. Today and tomorrow we will see a lot of crowd still coming in. We do not have time to take rest. We will make sure that everything goes well till we see the end of the exposition. हांव सगळ्या गोंयचे आमच्या क्रिस्तांव भाव तशेंच गोंया भायल्यान महाराष्ट्र कर्नाटक आनी फॉरेन कंट्रींतल्यान सगळ्या हांगासर आयिल्ल्या आमच्या सगळ्या हांकां हॅपी फिस्ट खूब व्हडा उमेदीन आमी हे फिस्ट मनयता
आनी म्हाका दिसता हे फिस्ट मनोवपा खातीर देशभरांतल्यान लोक सेपरेटली हांगासर येता. त्याच बरोबर एक्सपोजिशन चालू आसा. ह्या एक्सपोजिशनाच्या निमित्तान देशभरांतल्यान आनी ग्लोबली जे जे गेस्ट हांगासर आयल्या तांकांय हांव आज फिस्टाच्यो विशीस दिता. गोंय हें शांतीचें प्रतीक आसा. गोंय हें एकचाराचें प्रतीक आसा. गोंय हें निसर्गाचें प्रतीक आसा. त्याच खातीर आज पर्यंत म्हणजे सिन्स फ्रॉम द लिबरेशन टू टील डेट गोंयांत हिंदू, कॅथलीक आनी मुस्लीम हे एकोपायन रावल्ले आसा. आनी आयचो संदेशूय म्हाका दिसता तोच आसा. एकचाराचो संदेश घेवन आमी सगळ्यांनी वचपाक जाय. शांतिकाय गोंयांत नांदपाक जाय आनी त्याच बरोबर गोंय हें स्वच्छ आनी सुंदरूय दवरपाक जाय. हीच मॅसेज आज ह्या फेस्ताच्या निमित्तान असो दिसता गोंयकारांक दिवपाक जाय. गव्हर्मेंट इज ऑलवेज सपोर्टीव इन फ्युचर इज ऑल्सो म्हणजे जे हांवें म्हटलं त्या खातीर इट इज दीस इज एन फंक्शन ऑफ गोवा. त्या खातीर वॉट एवर द इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या सायडींतल्यान जे सदांच जाता ते आमी सपोर्ट केल्लो आसा. हाज्याय फुडें गोंय सरकाराचो सपोर्ट अशाच पद्दतीन उरतलो. One important fact, if you were there, one important fact stated is that for the world peace, in the mind of the Pope, he is loving India, Bharat, and its great leader Narendra Modi, that was declared by the number 2 in Vatican. Number 1 is Pope, we all know. And state government arranged everything and central government also supported fully. And this way, it is proved that this year maximum number of people are coming visit here because of the policy of the government also is complementary to that. Arranging by, of course, system is there and government system is there. So this is a message to the entire people of India. Sarva Dharma Samabhav. That is a basic thing propounded by our ancestors and now our Prime Minister also saying that. Then as far as Pope is concerned, he is the head of the state also. In his inner mind, he is loving Bharat. That is what is stated by them. This aspect is, you was a question to hear and Indian Express also was there. They reported it and this type of relationship among the various communities, cordial things in Goa. Even common civil code is existing here. There was an agitation by certain elements from Delhi that was defeated in 1987 by the Muslim youths and Muslim ladies of Goa. This is a classic example. We can all think about it. गोंयचे सायबाचे फेस्त सगळ्या गोंयकारांक गरजेचें. गोंयचो सायब जे म्हणसर गोंयांत आहा ते म्हणसर गोंय बरें आहा, गोंय साल्वार जाता अशी एक म्हण आहा आनी अशें लोकांची बिलीफ आहा. हे फेस्ताचे दिसाक हांव देवा कडेन मागता की गोंयांत सगळ्या धर्मांचो एकवट जो आहा तो तसोच उरचो आनी गोंयकारपण जितें उरचें. गोंयचो सायबूच गोंयकारपण दाखोवंक शकता. सो बेसिकली पीस पळोवपाक मेळूंक फायनली हिंगा. सो मातशें हें आसलेलें पीस मातशें मेंटेन आहा कशें पीस मेंटेन आहा इन स्पायट ऑफ द एफर्ट्स टू ट्राय टू डिस्टर्ब इट बाय द पर्सन्स हू आर रनिंग द गव्हर्मेंट. देअर रोल इज ऑल्सो सस्पेक्ट. आतां खंयच्या तोंडान ते कितें सांगतात तें म्हाका कळना. हेच डिस्टर्ब करपाक इनवॉल्व जाता. सायब गोंयच्या सायबान तांकां भोगसूंक आनी फुडार गोंयकारांक बरो आसचो. Basically believe I will smile on 5th of January because 5th of January the exposition ends and with the ending of the exposition our responsibility ceases. Till the 5th, yes, today being the feast is an important day. Today being the feast is also part of our it's the main day, 3rd December. We celebrate the feast whom is affectionately known as Goinso Sahib. He is revered by all religions. We've had pilgrims that have come from various parts of India
yes, neighboring states are a major contributor. And I had the privilege of spending time with the pilgrims yesterday at the pilgrim village. And I was surprised that amongst the pilgrims that have come walking for 7 days, 8 days, there were people from various religions. This particular place called Goa and this exposition is a religious function supposed to be, but it brings all communities together, all religious people together, which has been appreciated by none other than the Vatican delegation led by the Cardinal Tagle, Louis Tagle, who came as a representative of Pope Francis. He has so many other duties. He looks after thousands of dioceses all over the world, evangelizing churches. In spite of that, he has chosen to come here. What does it show? That Goa, and particularly this particular feast and the relics of Saint Francis Xavier, is, I think, a message of sorts, as is the theme here, to the human beings in this world, to humankind, that ultimately we all are one. कोणी बरो ना आमी म्हणटाले लास्ट टायम कोण बरो ना जाल्यार पांय दुखता किंवा हात दुखता व्हरून आमी बावली ती कॅन्डल दिताले त्या फाटी तेंय आमी थोडे प्रोविजन चालू केले जे काल आमी मुख्यमंत्र्या कडेन बसोन पळय रातचे डिसिजन घेवन काल आमी परत एकदां मंत्री मिनिस्टर सगळ्यांनी मिटींग घेवन तांकां जे पळय कोण आसा थोडक्या भितर जे आमचे गोंयचे साहेबाक जेलो घालूंक जाय किंवा कॅन्डल पेटोवंक जाय बावली दिवंक जाय म्हणून तेंय आमी प्रोविजन आतां आमी तेंय करून दिले. सगळ्या गोंयकारांक आनी सगळ्या जगातल्या सगळ्या भाविकांक गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताची उनुनीत परबी आवडटा आनी तुमी पळयता आसतले जगातले दर वाठारांतले लोक हांगा जमलेले आसा. एक भक्ती जावं एक श्रद्धा घेवन हांगा सगळे एकटे जाल्या आनी आयज खंय ना खंय आमी जो गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियराचे जे उच्चार आसा हे खंय ना खंय हांगा पळयता. आयज सकाळच्या मिसाक आमी हांगा येयल्ले उपस्थित आसले आनी जी मेसेज आसा की फेथ धरून आमी काम करपाक जाय, एकचारान एकवटान सगळे रावपाक जाय. जशें आमी गोंयचे सगळे भाव भयणां सगळीं एकटे रावता तशेंच फुडें वचपाक जाय आनी म्हाका दिसता अशेंच आमी गोंयकार म्हणून फुडें वयतले आनी हो एक खूब मोठो दीस हांव म्हणपाक शकता कित्याक एक्सपोजिशनाचो आयज फेस्ताचो दीस आनी तशेंच एक्सपोजिशनाचो सो एंटायर जे मॅनेजमेंट आसा तेंय खूब बरे पैकी जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता अशेंच एकटे रावनूच आमी फुडली जी वाटचाल आसा ती पळोवपाक जाय. I extend my greetings to the people of Goa, to the visitors and to the people of Goa who are abroad. आनी सगळे जे हांगा आज हाजीर जाले आनी जावंक पावना टिव्हींतल्यान पळयता तेन्ना सगळ्यांक फेस्ताची परबी. गोंयचे साहेब हे खंयच्याय धर्मान आटापून ना. गोंयचो साहेब सांत फ्रांसीस शावेर इट हॅज गॉन बियॉन्ड द बॅरियर्स ऑफ रिलिजन बिकॉज हीज मिशन वॉज डिफरंट. इट हॅड नथींग टू डू वीथ Christian religion. He only just came to proclaim the good news that he got. So हितूंतल्यान एक बरें communal harmony जी आसा आनी बरें भशेन हांगा जर पळयशी क्रॉस सेक्शन ऑफ द पीपल you see people from all faiths. The people's emotions, the beliefs, that has to be respected. And while saying this, I again emphasize that old Goa is a national treasure. It's a national asset because the monuments taken together, they are recognized by the UNESCO and through the Ministry of Art and Culture, Government of India. So they are the main custodians. Government of India is the custodian of these monuments because it is a national treasure. So if you see it from that point of view, this place needs protection in the long run. The unwarranted development of buildings, the destruction of the surroundings that is taking place, the pressure on the land around is going to cause incalculable harm in time to come to this national asset. So my once again humble submission is
government of Goa has to take the lead, because to the best of my knowledge and from all the records that I have perused, and even when I was in service, whatever information I have, UNESCO is committed to the protection of this place. Ministry of Art and Culture, Government of India is committed to the protection of this place. Government of Goa also must take the lead and say that enough is enough. We will protect this place for posterity. I'm very glad that I managed to attend the High Mass, and the Cardinal who came from Rome gave a very inspiring homily telling us about St. Francis Xavier and to be the messengers of God, to follow, to make sure, because you know that God is always good, God is always great, and God is never wicked, and so God can never be cruel. So he says that we must follow the ideals of St. Francis Xavier. I'm also glad that they had mentioned one thing at the thanks, because at the end there was like a thank you speech, and I'm glad that the government of Goa did support the exposition committee and the church in making all the arrangements, and I know that Ale Sequeira was personally monitoring this and seeing everything, so his congratulations to him also. But otherwise also the church has done a lot of tremendous work, because you know it's very difficult to handle people from across faiths, across places with different backgrounds, and having done everything to fit it and to make this a success, I think that is wonderful. Boas fest आणि गोंयचे साहेब आमकां सद्दां आमचे पासत रोजार कोतलो, आमचे पासत मागणी कोतलो म्हूण हांव सद्दां रावतां, आशेन रावतां. देव बरें करूं. सगळ्या लोकांक आयज सेंट फ्रांसीस झेवियराची हॅपी फीस्ट सगळ्यांक. आय थिंक सो ही हॅज ब्लेस्ड ऑल ऑफ अस इन गोवा, अँड टू सी सो मेनी पीपल कम फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्री, ओवर द वर्ल्ड आयच्या दिसा यू कॅन सी. सो सगळ्या लागीं मागता की जे आमचे यू नो साहेबान सांगलां की फॉलो हीज फुटस्टेप्स, ते आमकां करपाक जाय. What he has done is basically help the people in need. He's reached out to people. All that he has given lots of love to the people. And this is what we want in Goa. We want a lot of love, understanding and peace in our beautiful Goa. So सगळ्यांक तुमकां परबी ह्या दिसाची. सगळे wish you a very happy feast. सायबाचो फेस्तान व्हडलो दीस आनी वेनरेशनूय चलता. सगळ्यांक आमकां गोंय साहेबान राखचें. There should be peace and harmony in Goa. And I think saying this, wish every Goan a very happy feast. Let us enjoy this festival. आज फ्रांसीस साहेबाच्या फेस्ताच्या सगळ्यांनी येवचें. हो जो वेनरेशनाचो टायम आहा देवस्थानान भेटोवचें, आनी सगळे अक्रॉस कम्युनिटीक सद्दां इज अ व्हेरी रिलिजियस मोमेंट, एंड वी शूड चेरिश दिस, एंड वी आर प्रिविलेज टू हॅव गोंयचो साहेब विथ अस इन आवर स्टेट. सेइंग दिस, विश यू ऑल अ हॅपी थँक्यू. बऱ्या वर्सां पयलीं येयलो, आज परत फेस्ताच्या निमतान कडेन स्टेशन आसा, आनीक ते वयल्यान भावीक जे मोठ्या संख्येन हांगसर येयल्ले आसात, गोंय आनी गोंय भायले बी तांकां सगळ्यांक परबी दिता. गोंयचे गोंय साहेबाचें फेस्त जें आसा पळय, ही गोंयची मोठी आयज मोठी व्हडली परब म्हणल्यार जाता, आनी ह्या निमतान हांव सगळे भाविकांक मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. आनी गोंयच्या साहेबाच्या बेसांव गोंयचेर अशेंच आसचें, शांतीकायेन सगळे समाज जे आसा पळय न्ही अशेंच शांतीकायेन वागचे, रावचे, आनीक अशें देवा लागीं दिवं. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी
तुमचे खातीर लढटात आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां येवकार. हांव ऐश्वर्या केरकार. लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. महेश कोनाडकर हल्लो प्रकरणात मांद्रे पुलिशेन दोग दुबावतांक घेतले ताब्यांत. हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी केली जप्त. 3 जाण अजून फरार. पुलीस घेतात सोद. बात्तर लोकांचे भांगर चोरपी 3 कारागिरांक अटक. अस्तंत मंगालांतल्यान मडगांव पुलिसांनी घेतले ताब्यांत. मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन केली अटक. सोपोकाराचे पयशे गायब करून जाल्लो फरार. फाटल्या 6 म्हयन्याच्यान पुलीस घेताले सोद. पैशाच्या हायसाक लागून शेतकारांनी विकच्यो न्हय जमनी. सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो घेवचो लाव, सांगता शेतकी मंत्री रवी नाईक. कदंबाच्यो बशी जातल्यो कॅशलेस. इलेक्ट्रीक बशींतल्यान प्रवास करतना कार्डा वरवीं काडची तिकट पडटली. कदंब महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकाराची म्हायती. बांदोड्या आरपीआरएस शाळेच्या मुख्याध्यापकांची परतून बदली जाल्ल्यान भुरग्यांनी केलें आंदोलन. कांय वरां उपरांत मुख्याध्यापकाच्या बदलीचो आदेश केलो रद्द. आता खबरो विस्तारान. महेश कोनाडकर हल्लो प्रकरणात मांद्रे पुलिशेन दोग दुबावितांक ताब्यांत घेतल्या. तशेंच हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी जप्त केली. 3 जाण अजूनय फरार आसात. पुलीस तांचो सोद घेतात. तुका मायकल जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच तशेंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकराचेर बुधवारा जीव घेणो हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यात महेशाक बरोच मार लागिल्लो. हल्लो करपी 5 जाण पेडण्यांतलेच आशिल्ल्याचो दुबाव कोनाडकरान उक्तायल्लो. हल्ल्या उपरांत मायकल लोबो सयत थळाव्या लोकांनी हल्लो करप्यांक 24 वरां भितर सोदून काडपाचो अल्टिमेटम पुलिशेक दिल्लो. उपरांत पुलिशेन दुबावितांचो सोद सुरू केल्लो. हल्ल्यांतले दोग दुबावीत पुलिशेच्या हातीक लागल्यात. तशेंच हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी पुलिशेन जप्त केली. काल मांद्रेचो माजी सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर खुनी हल्लो जाला आणि त्या खुनी हल्ल्या फाटल्यान एक 4 व्हीलर आणि तातूंत 5 जाण बुरखा घालून आशिल्ले आणि त्यात 5 जाणांनूय लोखंडी सळयांनी माजी सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर हल्लो केल्लो आणि त्या उपरांत पोलिसांची धावपळ आणि स्थानिक नागरिक, सरपंच, पंचायत मंडळ आणि धाव मांद्रे पोलीस स्टेशनाचेर घेवन 24 वरांच्या भितर जे संशयीत आहात तांकां धरपाची आणि अटक करपाची. त्या नदरेंतल्यान मांद्रे जे पयली पुलीस निरीक्षक आशिल्ले शेरेफीन तांची सरकारान तातडीन ट्रान्सफर केली आणि ताचे जागेर हंगामी स्वरूपाची ताबो जे आपले मोपा पोलीस निरीक्षक आशिल्ले नारायण चिमुलकर तांचेर मांद्रे पोलीस स्टेशनाचो ताबो दिलो आणि तांणी धावपळ करून त्यांच्या टिमीन जी गाडी ह्या हल्लेखोराक वापरलेली ती गाडी ताब्यात घेतली आणि तातूंत जे 2 जाण संशयीत असले त्या दोन्ही संशयितांकय मांद्रे पोलिसांनी ताब्यात घेतलेले आसा आणि 3 जाण संशयीत आसात. गाडी क्रमांक आणि गाडयेची सविस्तर माहिती सध्या पोलिसांनी सगळ्या 5 जाणांक संशयितांक धरल्या उपरांत दितली अशी कैद केला. ह्या वाठारांत सध्या भीतीचे वातावरण तयार जाला. ह्याका राजकीय रंग दिवपाचोय अनेक जाणांनी यत्न सुरू केल्लो आसा. आता खरी गरज आहा मांद्रे पोलिसांनी की ह्याका राजकीय रंग दिवन ही मारपेट जाल्या का आणि वेगळे कारण आसूं येता हाचो शोध घेवचो आणि
त्या संशयितांकडे पोलिसांनी पावून खरी कितें कसोटी आसा किंवा खरी माहिती कितें आसा ती लोकां समोर हाडची आणि 5 जाणांक जे संशयीत आशिल्ले तांकां कडक तांचेर कारवाय करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक TV खातीर. तुका मायकल लोबो जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कानोडकराचेर जीवघेणो हल्लो केल्याची धक्कादायक घडणूक घडल्या. हे 5 हल्लोखोर पेडणे तालुक्यांतले आशिल्ल्याचें कोनाडकाराचें म्हणणें. ह्या घडणुकीचो मायकल लोबो सयत थळावो जीत आरोलकरान निशेध केला. पेडणेच्या थळाव्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सरकाराचो कायदो आनी सुवेवस्थेचेर फोग काडलो. अजून विधानसभेक 2.5-3 वर्सां आसतनाच गोंयांत राजकारण तापपाक लागला. कलंगूटचो आमदार मायकलान मांद्रे मतदारसंघाचेर आतां सावनूच दावो करपाक सुरवात केल्या. मायकल आनी जिता मदीं शाब्दीक फार पेटत आसतना मांद्रे एक धक्कोदायक घडणूक घडल्या. तुका मायकल जाय काय म्हूण विचारीत मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर 5 जाणांनी हल्लो केल्ल्याची घडणूक. हे 5 जाण पेडणेचेच म्हूण कोनाडकराचे दावो. कोनाडकराचेर सद्याक उपचार सुरू आसात. अरे कितल्यांक ही घटना? एक वार. आणि कितें म्हणटाले ते येवपी? म्हणटाले तुका मायकल लोबो जाय काय म्हणटाले. येयले तर मायकल लोबो जाय म्हटल्यार मारून. तुज्या अंदाजान कोण लोकल आसतले काय अशे भायले? पेडणे तालुक्याचे कोण तरी आहात. हां, ओके, येस. आमची लँग्वेज पेडण्याचे काय? आदल्या सरपंचाचेर जाल्ल्या ह्या हल्ल्या उपरांत कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन तशेंच पेडणेच्या हेर राजकीय फुडाऱ्यांनी हॉस्पिटलांत वचून महेश कोनाडकराची विचारपूस केली. आपूण ह्या घडणुकेचो निशेध करता. ही सुपारी कोणे दिल्या ते कळपाकूच जाय अशें म्हणीत ह्या प्रकरणात पुलिशेन खोलायेन तपास करून हल्लेखोरांचेर कारवायेची मागणी केली. पेडणेच्या थळाव्या फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो सुवेवस्थेचेर खर टिका केली. It is an attempt to murder case. It is just not an ordinary case. Iron rods are used. तेजे आंगार पयशा जाल्यार अशें दिसता की तो ताकद घेवन उबो रावल्लो आहा, पूण ताका जे मार भितरल्यान लागला आनी गूड तेजे तकलेर बसोंक ना तो रोड. तो समतोच मरपाचो बसला. बँड बीन जाला आसतलो डायरेक्ट बसला जाल्यार गेला तशें. अशें जावंक शकना. ही सारकी ओपन दादागिरी जाल्ली आहा. ते भुरगे येवन ताका कित्याक मारलो हें आमकां जाणा जावपाक जाय गोंयच्या लोकांक. पयलें वॉर्ड मेंबर एक्स सरपंचाक 5 जाण येवन मारता. रिजन कितें? तेणें तांकां कितें म्हटलें? तांकां वखदां तरी तो कोण ते भुरगे कित्याक येवन मारलो? तो आमच्या वांगडा बसलो म्हणून मारलो. म्हाजें नांव कित्याक घेतलें तेंच्यान? म्हणजे फाल्यां म्हाकाय मारतले काय येवन? आमी कोणाक भियना. आयज पासून भिवंक ना. आमी लोकांची सेवा करता, त्या खातीर लोक आमकां निवडून हाडटा. हिंगासर जर हांवें स्टेटमेंट दिला काल पासून जाल्यार हिंगासरले कितकेशेच लोक म्हाज्या ऑफिसान येवन सांगूंक लागले की हे आमचें काम जायना, हें बारीक काम सर आमचें जायना. आनी त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट पासून केला काल आमदाराक की बाबा तूं काम कर म्हणून. तेंचे 2 वर्सां उरल्या आनी राजकारण करुया नाका. लोक डिसायड करतलो कोणाक मत घालूंक जाय आनी केन्ना. इलेक्शनाक खूब टायम आहा. पूण हें कितें आतां आयज जालां तें कितें? वॉट इज दीस इन्सिडंट? वाय ही वॉज हिट? वाय माय नेम इज बींग यूज्ड? फॉर वॉट रिजन कितें? कारण कितें तें एक आसपाक जाय न्हू. ते भुरगे येवन म्हाजें नांव घेता. मायकलाक तुका मांद्रे हाडूंक जाय म्हणून हेचो मिनींग कितें? आमी येवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवकूच ना हिंगासर की आमी इलेक्शनाक हिंगा बसता म्हणून ह्या टिकेटीर बसता वा त्या टिकेटीर बसता. आमकां चिंता की ह्या लोकांची सेवा जावची, ह्या लोकांचें काम जावचें, हेंचे पंचायतीचें काम जावचें, तेजे लोकांचें काम जावचें. त्या खातीर आमकां निवडून दिल्ले आहा. आनी म्हाका दिसता हेचेर सारकी चवकशी जावपाक जाय. जाय जाल्यार आय एम डिमांडिंग दॅट दीस केस बी गिवन टू क्रायम ब्रांच. सारकें. And investigation needs to be done. Who was the person who has given the supari? ही सुपारी कोणे दिल्या? हे आमकां गोंयचे जनतेक कोण येवपाक जाय आनी स्पेशली मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक कोण येवपाक जाय. तो बाबडो खंय रे? तो एका प्रोग्रामाक येता, एज अ फ्रेंड म्हणून तो येता हांगासर. लोकांक हांगासर कितें हेल्प करपाक, मदत करपाक. तुमकां जर इतली जर भंय पडला करा मरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां. लोक कित्याक येतले हांगासर? हेचो अर्थ असो न्हू लोकांक मारपाक.
आणि असो जर राजकारण खेळोंक सोदता जाल्यार जावन 2027 येवनी दाखयता कितें राजकारण आहा पळय तें. मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरानूय कोनाडकराचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो निशेध केलो. आयज जी घटना मांद्रेन आयज जाल्या तेचो हांव निशेध करता, कित्याक आयज एका एक सरपंच तेचेर एसॉल्ट जाल्लो आहा आनी म्हाका दिसता खंय तरी हे रॉंग आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन अशें जावप हांव हे खपोवन घेवचो ना. खुबशे लोक चिंततात हे पॉलिटिकल आनी कितें कितें, पूण म्हाका दिसता जेन्ना हे इन्सिडंट जाला हेच्या पयलीं जस्ट मायकलाचो एक स्टेटमेंट म्हाजो एक स्टेटमेंट हेचेर खंय तरी एकामेकाचें हें जातालें आनी म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी दुरुपयोग करून घेतलेलो आहा ते हेचो. कित्याक महेश कोनाडकर आहा तो हालींच म्हाका जॉयन जाल्लो आनी आमी पंचायत नवीन पद्दतीन घडयलेली आनी हालीं बरे संबंद आसले आनी म्हाका दिसता खंय तरी हेचो कोणाक तरी इश्यू जाल्लो आहा आनी कितें आसात, हांव सांगूंक शकना कितें जालां कितें आसतलें तें, पूण जी घटना घडले तेचेर हांव निशेध करता. हांवें ऑलरेडी CM ऑफिसान उलयलेलो आसा, तशेंच आमी DYSPीक आनी PIक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची आनी जो पर्यंत तो मेळना तो पर्यंत हांवूय वगी बसचो ना आनी पुलिसांकूय वगी बसोंक दिवचो ना. हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शनूय जावंक जाय आनी कोण तो इमिजिएटली ताका धरपाकूय जाय आनी जाता तितके हे सेक्शनां लावन तेचेर पनिशमेंटूय जावपाक जाय. सो म्हाका दिसता आमच्या मांद्रे पुलीस स्टेशन इतले दीस बऱ्यापैकी काम करताले, म्हणजे ड्रग्स प्रॉस्टिट्यूशन हे कंटिन्यू डेली 8-8 दिसांनी एक तुमकां दिसताले की ते बऱ्यापैकी काम करताले आनी हे केसीनूय ते सारखे जस्टीस दितले आनी महेश कोनाडकराक हेचेर जस्टीस मेळटली हें हांव एश्युअर करता. थँक्यू. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. कोम मडगांवां वितळिल्ल्या भांगराचे दागिने करपी तीग कारागिरांनी 72 लाखाचे भांगर घेवन पळ काडिल्लो. हे प्रकरणात मडगांव पुलिसांनी त्या तिगाय दुबावितांक अस्तंत बंगालांतल्यान ताब्यात घेतले. गोंया हाडून तांकां रितसर अटक केली. कारागिरांनी चोरिल्ले सगळे भांगर पुलिसांनी जप्त केले. हे तीनय कारागीर फाटली कितलीशींच वर्सां भांगराच्या दुकानात कामाक आशिल्ले. मडगांव पुलीस स्टेशनार गेल्ले शेनवाराक एक केस रजिस्टर्ड जाल्ली, ती म्हणजे एक वर्कशॉपांतल्यान 3 जाण कारागीर जे तांचे भांगर आयिल्ले 72 लाखां सुमार ते भांगर घेवन ते पळून गेल्ले. ताजे नंतर मडगांव पुलिसांनी रोखडीच एक टीम फॉर्म केली, जी माहिती मेळ्ळी ते प्रमाणे जे ओनरान माहिती दिले प्रमाणे आनी ताजे नंतर तांचे शोध चालू केलो. सर्वेलन्स घाले, टेक्निकल सर्वेलन्स, सगळे मोबायल नंबर तांचे सर्वेलन्साचेर घाले आनी ताजे नंतर तांकां कळ्ळें की हे 3 कारागीर जे आसात हे वेस्ट बेंगालाचे. आनी काल वेस्ट बेंगाल पुलिसाच्या मदतीन मडगांव पुलिसांनी ह्या 3 जाणांक थंयच्यान वेस्ट बेंगालाच्यान धरून हाडिल्ले आसात. आतां तांकां सद्याक ते अटकेक आसात आनी तांचो फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे पुलिसान सगळें भांगर जें चोरयेक गेल्लें तेंय बी रिकवर करपाक यश मेळिल्लें आसा. तांकां आतां कोर्टा मुखार रिमांडा खातीर व्हरतले अशी म्हायती आमकां मेळिल्ली आसा. गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव मोरकणेकर. मयेच्या जांभूळभाट वाठारांत दुकान फोडून रोख रक्कम मेळून सुमार 10,000 रुपयांचो म्हालवाज फारायलो. मजगतीं हे चोरये प्रकरणात दोगा दुबावितांची पुलिशेन चवकशी सुरू केल्या अशी म्हायती मेळटा. मये वाठारात मुख्य रस्त्या कुशीक आशिल्ले नागेश शिरोडकर हांच्या स्टेशनरी दुकानात ही चोरी जाली. मंगळारा मध्यान राती दुकान फोडपाची ही घडणूक घडल्याचो अदमास आसा. चोरांनी मेन गेटीचे कलियात आनी कडी तोडून दुकानात चोरी केली. दुकान फोडिल्ल्याची म्हायती मेळटकीच दिवचल पुलिशेन चोरयेचो पंचनामा केलो. फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हाचे पयलीं 2 फावटी हे दुकान फोडिल्ले अशें कळटा. दुकानात चोरी जाली खंय केन्ना जाली? तुमकां केन्ना कळ्ळें? म्हाका सकाळी कळ्ळें. तेन्ना कशें कळ्ळें तुमकां चोरी जाल्या म्हणून? हांव तर उगडून येयलो, लॉक तोडलेलो आसलें. चोरांनी कितें व्हेलें भितरले? भितर 10,000 सामान येयलें. तुमी पुलिसेक कळयल्या? कळ्ळें. पुलीस येयले? पुलीस येवन गेले. आनी तुमचो कितें दुबाव बी आहा कोणाचेर चोरी केल्या अशें? काय सांगूं शकना. पुलिसांनी कितें केलें? सुणे हाडलेले? सुण्या ना जोरान सुणचेन म्हणून घेवन येयले. हांगातले? म्हणजे 10,000 जेन्ना पयलीं केन्ना जाल्ली दुकानार चोरी? नमस्कार, हांव समीक्षा आनी म्हाज्या पप्पाचें हे शॉप आसा. फाटलीं 50 वर्सां जालीं आमी हे शॉप चलयता. आनी आयज सकाळी म्हणजे काल रातचे सुमार आमच्या ह्या शॉपार चोरी जाल्लेली आसा. म्हणजे मेन जी गेट आसा ते गेटीचे लॉक फोडून चोरांनी भितर येयले ते आनी आमचे सगळे सामान म्हणजे थोडेशे सामान व्हेले. कॅश आसले ते बीन व्हेल्ले आसा. सो आमी तशी
सकाळी पोलीस कंप्लेन केल्लेली, तशेंच पोलिसांनी येवन इन्व्हेस्टिगेशनूय केलें आणि मागीर तेंच्यांनी सगळी आमची कंप्लेन बीन बरोवन घेतली आणि तेंच्यांनी सांगलां आमी इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. तशेंच तेंच्यांनी दोग जाणांक धरला तेंच्यांनी, म्हणजे तेंच्यांनी एक इन्क्वायरी करपाक तेंकां तेणी आपयला. सो फाल्यां सुद्दां सकाळी 10 सुमार तेंकां सांगलां यो म्हणून आनी आमी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. आतां पळोवया कितें करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन अटक केली. फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपो कराचे सुमार 17 लाख रुपया ताणें आपल्या बँक खात्यांत भायर ट्रान्स्फर केले. योगेश शेटकार फाटल्या जून म्हयन्याच्यान गायब आशिल्लो. मडगांव पुलीस ताच्या मागार आशिल्ले. मडगांव नगरपालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकारान होली स्पिरीट चर्चीच्या फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपो कराचे 17 लाख रुपया भायर आपल्या बँक खात्यांत ट्रान्स्फर केल्ले. पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान हे प्रकरण फाटल्या जून म्हयन्यांत उक्ताडार हाडिल्ले. ते उपरांत योगेशाक पालिकेन सेवेंतल्यान निलंबीत केल्लो. उपरांत योगेशा आड पुलिशेंत गुन्यांव नोंद केल्लो. गुन्यांव नोंद जाल्या उपरांत योगेश गायब जाल्लो. मडगांव पुलिशेन ताचे आड लुकआउट नोटीसूय काडिल्ली. 6 म्हयन्या उपरांत आतां योगेश मडगांव पुलिशेच्या हातीक लागलो. मडगांव पुलिसांनी आज सकाळी केल्ले एका कारवाये भितर योगेश शेटकार जो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो क्लार्क आशिल्लो ताका अटक केल्ली आसा. योगेश शेटकारान एक स्कॅम केल्ले मडगांव म्युनिसिपालिटीक, ते म्हणजे ताणें 17.5 लाख जे सोप्याचें कलेक्शन आशिल्लें होली स्पिरीट फेस्ताच्या ते डायरेक्ट आपल्या अकाउंटाक ट्रान्स्फर केल्ले आनी ताजे नंतर ताका मडगांव म्युनिसिपालिटीन सस्पेंड केल्लो. हें जें प्रकरण आसा हें जुनाक घडिल्लें आनी हें प्रकरण सगळें दामोदर शिरोडकर मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन हाणें उक्ताडार हाडिल्लें. आनीक योगेश शेटकार म्हणटा तो तेन्नाचो CEO गौरीश सांकवाळकर हाजो PA म्हणून काम करतालो. दामोदर शिरोडकरान हे जे उक्ताडार हाडटकीर एकदम खळबळ माजिल्ली. ताजे नंतर जे 17.5 लाख ताणें आपल्या अकाउंटाक ट्रान्स्फर केले आनी ताजे नंतर COन मडगांव म्युनिसिपालिटीची स्पेशल मिटींग जाली आनी ह्या मिटिंगेक अशें ठरलें की ताजेर पुलीस कंप्लेन करपाची आनी पुलीस कंप्लेन केली बी. पूण पुलिसाक योगेश शेटकर म्हणटा तो मेळनाशिल्लो. ताजेर लास्टाक लुकआउट नोटीस काडपाक पडली आनी दुसरी लुकआउट नोटीस काडली आनी 5 म्हयन्याच्या उपरांत म्हणजे डिसेंबराची 5 तारीख जवळ जवळ हें प्रकरण जें उक्ताडार आयिल्लें तें जुनाच्या 11 तारखेक सुमार उक्ताडार आयिल्लें आनी आयज मडगांव पुलिसांनी अखेर योगेश शेटकाराक अटक केली. योगेश शेटकारान हे 17.5 ते 3 लाख रुपया भरिल्ले आनी ताजे नंतर तो गायब जाल्लो. तो आज पर्यंत सस्पेन्शनाचेर आशिल्लो. मडगांव म्युनिसिपालिटीन ताका अजून पर्यंत कामांतल्यान काडून उडयलें ना. मडगांव म्युनिसिपालिटीक जेन्ना आमी विचारलें चेअरपर्सनाक तेन्ना ताणें सांगलें आमचो फोकस हो रिकवरीचेर आसा. ताका कामांतल्यान काडल्यार कांय जावपाना, आमी ताजे हिशोब करतात आनी अखेर आयज तो अटक जाल्लो आसा. आतां पळोवया मडगांव म्युनिसिपालिटी ह्या हाजे योगेश शेटकाराचेर कितें एक्शन घेतली. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव मोलकणेकर. पयशांच्या हायस लागून शेतकारांनी शेत जमनी विकच्यो न्हय. शेतकारांनी सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजणांचो लाव घेवचो अशें शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी सांगलें. बिरेस्तारा वर्ल्ड सॉयल डे निमतान शेतकी खात्यान फोंड्यां आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत मंत्री रवी उलयतालो. आमी फाटीं मडगांव जे आमी ट्रेनींग आपयलें भुरग्यांक जवळ आपयलें 30 किलोमिटर भायर येता मडगांव. म्हणजे आयज ग्रॅज्युएट कोर्स केल्ले भुरगीं सुद्दां आयज भायर येतात. आतां आपली जमीन राखून दवरपाक आपली पुर्वजाची जमीन जी आसा राखून दवरपाक उमेदीची ही आयज भुरग्यांची एक हें आसा, उमेद आसा, उमेदीन आसा ते आनी करतात. कामाकूय वयता आनी आपली भाटाय शेताय वेगवेगळे कुळागर ते पळयतात. म्हणजे एक बरी गोश्टी आसा की भुरग्यांकूय आयज कळ्ळें आसा की आमकां आमची जमीन नाजाल्यार आमी आयज पयलीं येतले. कारण कितनाड आसले की आयज दिल्लीच्यान लोक येता तेका दिल्लीवाले येतात जावं ते दुसरे आमचे भारताचे दुसरे लोक येतात आनी ते कितले म्हारग जमनी घेतात आनी जे आमच्यो हांगाचे शेतकी जी आसा शेतीची जमनी जी आसा कन्वर्ट करून ते बिल्डींग वा कितें बांदून तयार जाता. पूण आमी विचार करता आमी शेती हें सोडपाक जायना. आनी शेती सोडली जाल्यार आमी आमची फुडले भुरगीं जी आसा पिळगी जी आसा ती उमद करतल्यो आनी आमी जर शेतीची हें करना लक्ष दिना जाल्यार आमी बेग मारतकीर आमी पयशे लागून थोडी कितें करता कन्वर्ट करता आनी कितें करता लाखांचो उद्यान दिता तेची वस्ती हाडटा. कारण तांकां दिल्ली आनी हांगा दिल्ली जेन्ना आसता ते क्लायमेट जी आसा ते क्लायमेटान ते लोक हांगसर येतात. हांगा सगळी तुजी क्लायमेट बरी आसता. थंडे दिल्ली गरमी गरमी दिल्ली म्हणून ते लोक हांगा येतात
आणि आम्हाला सगळे सवाय मिळतात कितें अशें करून दुसरी पावताले कितें अशें करून दुसरी गोंया पावता आनी अशें करून आमची जमनी ते करपाक लागल्या तेन्ना आमी जागे जावपाक जाय गोंयकारांनी जागे जावपाक जाय की आमची जमनी कशी आमी घेवंक कस्टोडियन प्रॉपर्टीच्या दुरुस्ती कायद्याक न्यायालयान दिल्ल्या आव्हान याचिकेविशीं कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलची असो निर्णय मयच्या लोकांनी घेतला. हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाचो विचारय फुडें आयला. आमदार प्रेमेन शेट हांच्या मार्गदर्शना खाला बुधवारा रातीं म्हत्वाची बसका जाली. मयच्या कस्टोडियन प्रॉपर्टी विशीं 2014 ह्या वर्सा दुरुस्ती कायदो पास जाला. ह्या कायद्याक तिमलो नांवाच्या मनशान न्यायालयात आव्हान दिला. दुरुस्ती कायद्याक आव्हान दिल्ल्यान मय गांवांत सध्या खवदळ पडला. हे फाटभुंयेर बुधवारा रातीं मयच्या लोकांची एक म्हत्वाची बसका जाली. बसकेक भूविमोचन नागरीक कृती समिती, मय पंचायत मंडळ आनी नागरीक हजर आशिल्ले. कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलपाचे हे बसकेंत थारले. गरज पडल्यार हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाची तयारी मयेकारांनी दवरल्या. मय नागरीक कृती समितीची आयज आमी खास बैठक आपयल्ली आनी जो कायदो 2014 सालांत एबॉलिशन ऑफ प्रॉपर्टीशिप आनी ग्रांट ऑफ लँड हो जो कायदो जालो ताका एका व्यक्तीन चॅलेंज केला की हो कायदो अनकॉन्स्टिट्युशनल आहा म्हणजे घटना बाह्य ना म्हणून असो त्या मनशाचो दावो आसा की ताणें केल्लो आसा आनी ती केस हायकोर्टान तेंच्यांनी हियरींग चालू जाल्लें आहा. ह्या संदर्भात म्हायती घेवपाक लागून हांवें एडवोकेट जनरल देविदास पांगम सरा कडेन बैठक घेतली आनी ताका विचारलें की ह्या केसीचो स्टेटस कितें आहा. तेंच्यांनी सांगलें की केस सुरू जाल्ली आहा. तेंच्यांनी आमच्या वतीनसून म्हणजे मयेकारांच्या वतीनसून एक कितें तरी हेल्प जाय ह्या दृश्टिकोनांसून तेंच्यांनी इंटरवेन्शन फायल करा तुमी. ज्यो ग्राम संस्था आहा, पंचायत आसा, कृती समिती आसा, देवस्थानां आसा, कोणीय फायल केला आतां अशा तरेचें तेंचें एक आमकां सजेशन दिलें. त्या सजेशनाचेर विचार करपाक लागून ही आयची बैठक घेतलेली आनी आयज बैठकीन असो सगळ्यांचो विचार घेवन असो निश्कर्श येयल्लो आसा की ह्या संदर्भात आमी इंटरव्यून जावपाचें काय ना जावपाचें हेजेर आमी एक कायदो तज्ञ जो असो हायकोर्टाचो वकील जो आमकां ह्या हेजेर योग्य तें मार्गदर्शन करूंक शकतलो. जर इंटरव्यून जालें जाल्यार आमकां कितें लुकसाण जावंक शकता आनी जर जालें जाल्यार फायदो कितें जावंक शकता हेजेर वेवस्थीत गायड करतले. पयली जी डेप्युटी कलेक्टर आसली तेणी खूब वेवस्थीत म्हणजे डॉक्युमेंट एक आसा जाल्यार तेणी आनी कोणाक काय प्रश्नय विचारूंक ना तो रोखडेच हाता वेगळे केल्ले. हो एक डॉक्युमेंट आसूनी तो आनी खूब प्रश्न आमचे जे लोक वयता तेंचे कडेन आनी डेटी तर हिशोबूच ना तेन्ना 1 ते 2 डेटीनी क्लियर जातलो. आयज 7-7, 8-8, 10-10 डेटी सुद्दां दिल्यो जाल्यार परत म्हणजे कामाचे मध्ये जाव जाल्यार तेंकां वचून थंय कशें रावन परत हे करप होय प्रश्न जाता. त्या बाबतीनूय तेंच्यांनी विशय जो आसा तो तेंचे कडेन पावलो जाता पूण तेंच्यांनी हें करचो म्हणजे तुमकां कळपाक लागून सांगता की आमी फॉलोअप जो आसा तो रेग्युलर तेंचे कडेन करता आनी बेगिनान हो विशय सोडचो. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मांद्रे पंचायतीचो आदलो सरपंच महेश कोनारकाराचे जाल्ल्या जीवघेण्या हल्ल्या प्रकरणात आस्पाविल्ल्या सगळ्या दुबावितांक सोदून काडून तांचेर फुडल्या 24 वरां भितर कारवाय करात. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोची मुख्यमंत्र्याकडे मागणी. मांद्रेचो पंच महेश कोनारकाराचे जाल्ल्या हल्ल्याच्या फाटभुंयेर मायकल, सोपटे आनी पेडणेचो हेर थळावे फुडारी मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. मांद्रेचे PIP बदली करपाचे खंय मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां. Incident. Now I am not talking about Mandre. Anywhere in the state of Goa should not happen. Goa is a peaceful state. Goa is a state where law and order is very strict. Police takes action. I want to see now within 24 hours whether they are going to arrest the 5 culprits and attach all those iron rods and the sticks and reveal who is the person behind this attack. But if not then सगळे आम्ही त्यांच्या वांगडा
आमी पेडणेकारा वांगडा आहा. आय विल स्टँड बाय देम फ्रॉम मॉर्निंग. आय एम विथ देम फॉर दीस. सो वी वॉन्टेड एक्शन. दॅट इज वाय वी आर कम ओवर हियर. PI काढून हें सोंपना. PIचो रोल हितून कांयच ना. लेट अस बी व्हेरी फ्रँक. आयज ऑलरेडी गॉन चीफ मिनिस्टराची भेट घेतली न्हू आमी. मुख्यमंत्र्याकूच मेळोंक येयले आमी कोणाक आनी कोणाक मेळोंक येवंक ना. मुख्यमंत्री इज द होम मिनिस्टर. सो वी आर कम टू मीट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. वी हॅव स्पोकन टू हिम. They have spoken to him, the Sarpanch, the ward members, the deputy Sarpanch, everybody has spoken. The ex-MLA and the leader of BJP, Dayanand Bab Sopte, has spoken to him. So, म्हाका दिसता हेचेर कितें आहा पळय तें लेस दॅन 24 hours हेचेर आमकां न्याय जो आहा तो पेडणेकारांक मेवतलो. फाटलीं 2 वर्सां पळयता मांद्रेन ती ओपनली दादागिरी चल्ले. ओपनली जो माणूस 4 टर्म पंच म्हणून इलेक्ट जाता, 2 टर्म सरपंच गांवचो जाता, 1 टर्म ताची मिसेस जाता आणि अशा मनशाक दिसाचे रातचे न्हय दिसाचे अटॅक जाता. आनी मारतना कशें मारप म्हणजे अटॅम्प्ट टू मर्डर. तकलेर सुद्दां ताजेर कितें म्हणटा तो रॉड मारलो, फाट फोडल्या सगळे. हे कितें जालां तेच कळना. आनी कित्या खातीर हें? अरे सरकार ठीक आहा, तूं सरकाराचो एक भाग आसा, सपोर्ट करता. हेचो अर्थ असो न्हय की तूं सगळे मांद्रेच विकत घेतले. पूण तुका जाय ते तूं करता. 2 दिसां पयलीं असोच एक इन्सिडंट मोरजे जालो. चॉपरान अक्षरशः मारलो. फोटो आहा म्हाजेशी. कोणाचे डावट खाता? आमदार डावट खाता न्हय, आमदार. म्हणून तुका सांगलें न्हय हाच्या पयलीं खूब आमदार जाले म्हणून. तरी तूं विचारता कोणाचेर डावट खाता? नांवां सांगली भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून ती सगळी. हे सादें पंच बी करूं शकनात. लंच टायम बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव ऐश्वर्या तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. सनबर्न हो आमचो एक वादाचो विशय आनी तो आमकां आवडटा. वेगवेगळे लोक वेगवेगळे तरेन उलयतात. सत्ताधारी पळय आसात तांकां सनबर्न जाय आसता. ऑपोजिशनान गेले की सनबर्नाक विरोध. जे मंत्री सरकारान आसतात ते भायर पडिल्ले आसतात, म्हणजे मंत्री नासतात तांकांय विरोध जाल्लो आसता. आनी लोक अशें म्हणटात की ते फायद्या खातीर असो स्टँड घेतात काय कितें. म्हणजे सनबर्न कित्याक नाका, सनबर्न जाय जाल्यार तो कित्याक जाय. आनी आमचो जर दीर्घकालीन गोंयचे टुरिजमाचो विचार करतलो अशे तरेचे EDM फेस्टिवल आमी करतले काय कितें, त्याचे पासून आमी कितले काळ फाट करून उबे रावतले. म्हाका दिसता ह्याच विशयाचेर आज सडेतोड नायक चर्चा आमी करतात. 3 मानेस्त आमचे कडेन. हांव तुमचे वळख करून दिता. आमचे मदीं सिद्धार्थ बाब कुंकळकर, BJPचे स्पोक्सपर्सन, आनी ते किल्लो लडयतले सनबर्न जाय म्हणून अशें म्हाका दिसता. आमचे मदीं आसा एडवोकेट अमित सावंत, जे मांद्रेचे आदले सरपंच, आतांचे पंच वांगडी. आनी आमचे मदीं आहा खडेगाड पत्रकार किशोर नायक गांवकर. सगळ्यान पयलीं हांव तुमचे कडेन 3 जाणां कडेन मागता. किशोर तुजे कडेन स्टार्ट करूया. सनबर्न परत जाता, परमिशन मेळचे पयलीं तांणी पब्लिसिटी सुरू केल्या, कांय प्रमाणात तिकेट विकल्यात आनी सनबर्न जातलो सगळे जाणात. कितलो विरोध जावं, कारण कशे तरेन तो जावचो हाजी क्लृप्त्यो आनी हाजी आयडिया तांच्या आयोजकान आसात. सो तुजे मनान ह्या संदर्भात जे कितें मतां आयल्यात, विचार आयल्यात ते तुवें. सनबर्न हो आमच्या पर्यटनाचो एक महत्वाचो भाग जाल्लो आसा. हें आमी मान्य करचेच पडटलें. पर्यटना खातीर सनबर्न गरजेचो आसा. पूण तो सनबर्न खंय जावचो
कशा तरेन जावचो हाची एक सिस्टम जी जाग्यार पडपाक जाय. इतले सनबर्न जाले पूण ते दर वर्सा जेन्ना वाद निर्माण जाता दर वर्सा तेच विशय येता. हे कित्याक लागून जाता हें म्हत्वाचें आसा. ह्याच्या पयलीं सनबर्न हो कोस्टल बेल्टान जाला. पयले फावट सनबर्न खंय तरी धारगळे म्हणजे सामको रुरल भागान अशा पद्दतीन हो आतां सनबर्न आयोजन करपाचो प्रयत्न आसा. आतां एक विशय आहा की सरकार कोर्टान म्हणटा की आमी कसल्याच पद्दतीचें परमिशन दिवंक ना. दुसरी गजाल सनबर्न ऑफिशियल आपले वेबसायटीचेर तिकीट बुकींग करता, डेस्टिनेशनूय दिला, गुगल मॅपूय दिला. आतां सध्या आमी पळयतात सगळी कडेन आर्थीक फसवेगिरीचे प्रकार सुरू आसा जाल्यार होय आर्थीक फसवेगिरीचोच प्रकार जाता. सरकार जेन्ना सांगता की आमी परमिशन दिवंक ना आनी सरकार वगी रावता आनी दुसरे वटेन आयोजक पूर्णपणे तयारी करता आतां तर थंय वचत जाल्यार सगळी तयारी थंय सुरू आसा. ही जी फटिंगपणां जी जाल्ल्या पळय ही फटिंगपणां आमच्या पर्यटनाक परवडपाची ना. तुमकां करपाचें आसा येस आमकां करपाचो आसा, आमकां अशा पद्दतीन तो करपाचो आसा, धोरण ठरया. अशी अनिश्चित अशा पद्दतीची परिस्थिती तयार करून तुम्ही लोकां मदीं जो घोळ निर्माण करतात तो पूर्णपणे चुकीचो. आणि धारगळ अशा ग्रामीण वाठारांत सनबर्न आयोजन करप हें म्हाका दिसता आमी मान्य करपाक शकत ना. गोंयचेर दूरगामी परिणाम करणारो हो विशय थारतलो आनी त्या खातीर सरकारान ह्या विशयाचेर फेरविचार करचो अशें म्हाजें वैयक्तीक मत. ॲडव्होकेट अमित बाब सावंत. पळय सनबर्न हो जो विशय आसा पळय ह्या विशयाक म्हजो तीव्रतेन प्रखरपणान विरोध आसा आनी भविश्यानय बी विरोधच आसतलो. आनी हे जे एक्झिस्टींग जे सरकार जे आसा पळय तांकां म्हाका रिक्वेस्ट करपाची आसा, विनंती करची आसा गोंय राज्याच्या माननीय मुख्यमंत्र्याक डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांकां की सनबर्न ही गोंयची संस्कृती, सनबर्न ही भारतीय जनता पक्षाची संस्कृती आनी जे आज जे विद्यमान परिस्थितीन जे पर्यटन मंत्री आसात श्री रोहनजी खंवटे हे विरोधी पक्षान आसतना एक तांकां फॉलो करताले, आमी बी तांकां फॉलो करताले. एक बरें लेजिस्लेचर, बऱ्या प्रकारचे वक्तृत्ववादी मनीस, बरें नेतृत्व आनी आयज प्रामुख्यान तेंच्या हातान टुरिजम सेक्टर आहा ते टुरिजम मिनिस्टर आसा आनी तेंच्यांनी आयज एक आदर्श घालून दिवप गोंयच्या जनतेच्या मुखार ही तांकां संदी आसा की सनबर्न नांवाचे दुष्ट प्रवृत्तीचे महोत्सव गोंयच्यान नेस्तानाबूत करपाक जाय ही तांकां सुवर्ण संदी प्राप्त आसा. आनी खास करून पेडण्याची जनता हेका प्रखरपणान विरोध करतली आनी आमचो डिमांडय आसतलो हो गोंयच्यान हेचो समूळेचेर उच्चाटन जावपाचें. सनबर्न नाकाच. व्हेरी नायस ऑफ यू. तूं सामको खडेगाठ तलवार घेवन बसला. हे हांव सिद्धार्थ बाब कुंकळकर हें कितें चल्लां सगळे लोक जाणात सनबर्न गोंयांत जातलोच ना म्हणप ऐन वेळार हळू परमिशन दिवप हाजे फाटल्यान चड तिकेटी मेळप, चड पास मेळप, भितरल्यान कितें तरी समजोते करप अशे तरेचे एक संशय लोकांच्या मनान आसता. तुजें फ्रँक मत कितें? डेफिनेटली सनबर्न हो 17 वर्सां फाटीं 2007 चालू जालो. खंय तरी एक नवो ब्रँड तयार करपाचो एक इडियम म्हणजे इलेक्ट्रॉनिक डान्स म्युझिक फेस्टिवल हो हाजो एक नवो ब्रँड तयार करपाचो तो प्रयत्न आशिल्लो. आनी आयज सनबर्न हो आशिया खंडांतलो सगळ्यांत व्हडलो म्युझिक फेस्टिवल जावन आसा. खरी खबर. आमी जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता देर इज एक टुमॉरो लँड म्हणून बेल्जियमाक आसता. थंय जवळ जवळ 10 लाख लोक पार्टिसिपेट जाता. मागीर ताजे फुडें जर आमी गेले जाल्यार फील्ड डे म्हणून आसता, ग्लॅस्टन बिझी म्हणून आसता, अशे विविध UK आसा, लंडन आसा, अशे विविध म्युझिक फेस्टिवल हे जगभरांक जाता. सनबर्न जर आमी पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हो जो फेस्टिवल आसा इट हॅज रियली कॉट ऑन. आनी सनबर्नाचे खुबशे ऑफ शूट्स जाले. म्हणजे सनबर्न हातून सनबर्न सिटी फेस्टिवल म्हणून ताणें एक ब्रँड तयार केला. म्हाका मुद्दम म्हणून सांगपाक जाय की सनबर्न कॅम्पस म्हणून एक तांचो आनी एक सब ब्रँड ताणें तयार केला. आनी ह्या सनबर्न कॅम्पसान IIT चेन्नय, IIT मद्रास हे प्रेस्टिजियस हांव बिट्स पिलानी, NIT त्रिची, IIT भुवनेश्वर, IIT कानपूर, IIT इंदोर, NIT नागपूर अशे विविध प्रेस्टिजियस इन्स्टिट्युशनांक तांणी परफॉर्म केल्या. जगावयले म्हाका दिसता बऱ्यांतले बरे हे इडियम जे म्युझिक आसा तातूंतले सगळ्यांक बऱ्यांतले बरे म्युझिशियन्स हातून पार्टिसिपेट जाता. आनी एक कमर्शियल व्हेंचर म्हणून आमी ताचे कडेन पळोवपाक जाय. इट इज आमकां आनी ताची टिकेटी ह्यो सामान्यांक परवडपाच्यो ना. 10,000च्या वयरच टिकेटी आसता.
मागीर खंयचो गोंयकार 10,000 रुपया दिवन एकटो वतलो थंय, हे म्हाका एक प्रश्न आसता. आनी म्हाका दिसता जे दुरगामी परिणाम जे किशोर उलयतालो, दुरगामी परिणाम केन्ना जाता, कोणाचेर जाता. हांव जर गेलो जाल्यारच जातलो. दुसऱ्या मुद्दम हांव म्हणपाक सोदतां की आतां म्हणले प्रखर विरोध आसतलो, तीव्र विरोध आसतलो. तीव्र विरोध 28 तारीख डिसेंबर पर्यंत दवरपाक जाय, जाल्यारच तो तीव्र म्हणपाक शकतले. मागीर ती तीव्रता थोडीशी ना चूक जाली अशें म्हणपाक बी जायना अशें म्हाका दिसता. अशेंच दर वर्सा गेली 17 वर्सां हांव तेच पळयतां की खंय तरी उबे रावता तीव्र विरोध आनी मागीर त्या तीव्रता हळू करून पूण म्हाका किशोर एक गजाल खरी की तुवें मान्य केला की अशे तरेचे टुरिजमाक जे आतां पळय फॉरवर्ड लुकींग फेस्टिवल्स आहात ते ताचेर निर्बंध घालात, नियंत्रणान दवरात, फेस्टिवल जावपाक जाय. पूण हे जे पळय विरोध करपाचे पळय जे टॅक्नीक किंवा ते जे पळय एक आमचे कडेन एक सोशल एक्टिविस्ट हो धंदो जाला, काय मोठ्यान विरोध करप आनी मागीर निमाणें कॉम्प्रोमायज करप. सो तो म्हणटा विरोध हो पूर्ण विरोध जातलो काय निमाणें कितें तरी करून कॉम्प्रोमायज जातलो ना. आतां पळय, आतां सिद्धार्थ जशें म्हणटा की दूरगामी म्हटल्यार कितें, जेन्ना गोंयान कॅसिनो येयलो पळय तेन्नाय त्या वेळारूय आमी पत्रकार म्हणून हांवें स्वता तरी ताचेर भाश्य करतना हाचेर दूरगामी परिणाम जातले. आनी दूरगामी परिणाम तेचे जे इतले भयानक सुरू आसात कॅसिनोचे, ते जर आमी पळयत, ते दूरगामी परिणाम जेन्ना जातात पळय, तो पिडीत जो आसता तो इतको दुर्लक्षीत उरता की ताका समाज गेलो जुगारान सोंपलो. दूर खंयचे तुवें कारण कॅसिनो पेडणे तालुक्यान प्रामुख्यान आमचो विशय आहा तो धारगळे, तो संबंध जावचो न्हू. आतां अमित बाबाचो विशय आहा तो गोंयानूच जावचो न्हू. हांव धारगळीन कित्याक म्हणटा, आयज म्हाजो पेडणे तालुका जो आसा पळय तो सोऱ्याचें व्यसन आनी जुगार हेतून इतलो फसलेलो आसा की त्या लोकांक तेतून कशे भायर काडटले आमी हेचेर आमी फोकस करपाक जाय. आयज तुमी थंय डेल्टीन कॅसिनोचे टाउनशीप प्रोजेक्ट एप्रूव केला IPBन, म्हटल्यार थंयसर रोजगार कसले मेळटले, कॅसिनोशी संबंधित रोजगार मेळटले. म्हणजे ITIन आनी स्कुलान आतां कॅसिनो कसो खेळटात, नाजाल्यार टेबलां कशी मॅनेज करप हें आमकां शिकयतले काय कितें. म्हणजे तुमी तेतून लोकांक भायर काडचे सोडून त्या व्यसनाक आनी त्या नादाक आनीक चडान चड लोक कसो लागतलो अशा पद्दतीन जर प्रयत्न जाय. डेव्हिल्स एडवोकेट जावन एक प्रश्न विचारपाक येस, तो प्रश्न आसा की गोंय आनी उरलां ऑलरेडी आमच्या शाळांनी ड्रग्स पावले. सोरो तर सामकी प्रतिश्ठेचें लक्षण. ल्हान भुरग्याचे जर कितें वाडदिवस बारसो जालो जाल्यार सोरो सर्व करप जाल्यार सोरो दिले जाल्यार ते अर्थ उरना. एक्झॅक्टली. सो घराघरांनी पावला, शाळांनी पावल्या आनी खंय तें उरलेलें गोंयूय काबार करपाक हो संद मदत करतलो. ह्या खातीर टुरिजम म्हणटात आनी टुरिजमाच्या नांवार कितेंय खपयतात अशें जावपाक शकना. खुबश्यो गजाली आमच्यान बऱ्यो अध्यात्मीक टुरिजम गोंय करया हें भाशणासून उलयतात, प्रत्यक्षान तेतून कितें म्हणटात. नाही डेफिनेटली टुरिजमाचे आमकां सगळें एक्सप्लोर करपाक जाय. आयज आमी सनबर्नाच्या नांवाचेर कित्याक शंका फोडटा म्हाका कळना. सनबर्न इज अ प्रेस्टिजियस ब्रँड. आयज EDM जो म्युझिक फेस्टिवल आतां जगभरान हो एक प्रकारचे आर्ट. दोन प्रश्न आहेत. पहिलो प्रश्न म्हणतो पर्यावरणाचो, साऊंड पोल्युशन. हे मोठ्या संबंध अणजुणे बेल्टान हायकोर्ट परत बडी मारतात तरी जायना. हालीं वर्तमानपत्र सतत सांगतात की हे असले ल्हान EDM सगळे शेकांनी चालू आसा. आमी आतां आयज उलयता ते सनबर्नाचेर. सनबर्नाचेर हांव तुमकां आनी एक सांगता स्पेशालिटी की इट इज अ व्हेरी स्पेशलायज्ड. तांचो हांव व्हेन्यूचेर एकदां पाविल्लो, नॉट फॉर द फेस्टिवल बट व्हेन्यू अरेंजमेंटाचेर. तांच्यो वेगळ्यो स्टेजीस आसता, एकामेकाच्या सायडीन आसता. म्हाका दिसता 5-6 तरी आसता, हांव मेजूना केन्ना. पूण म्हणजे टुमॉरोलँड जाता ते 14 स्टेजीस आसता डिफरंट. एकाच टायमार 14 म्युझिक फेस्टिवल ते चालू आसता सायडीन पयस न्ही. आनी एकामेकाचो आवाज दुसरे कडेन वतना इतली ते खबरदारी घेता. तांकां जाय पडटा. इट इज कमर्शियल वेंचर. म्हाका दिसता आमकां गोंयकारांक सगळे कडेन एक कमर्शियल वेंचरान पळोवपाची एक मनोवृत्ती डेव्हलप करपाक सगळे जर आमी एक्टिविस्ट नदरेन पळयल्यार जावचें ना. तुका पूर्ण सनबर्न नाका हो तूं स्टँड घेता. गोंयान सनबर्न नाका. हाच्या पयलीं तो फेस्टिवल पुण्यानय गेल्लो आसा एक काळ. ताच्या नंतर परतून तो गोंयान आयलो. म्हजें म्हणणें इतलेंच आसा की आतां जशें सिद्धार्थ बाबान सांगलें की तेका तीव्रता ही तेची 28 तारीख पर्यंत उरता, मागीर ते डायल्यूट जायत वता. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की ही पेडण्याची भुमी आसा. पेडणेकारांची प्रचिती ह्या सरकार आतां जशें तेंच्यांनी सांगलें की अरेंजमेंटाच्या वेळाचेर ते त्या सायटीचेर गेल्ले म्हणून. इट वील सायन अ रॉंग मेसेज इन कंप्लीट कम्युनिटी दॅट BJP पार्टी इज ऑर्गनायझिंग दीस सनबर्न. हांव तुमकां सांगता एज अ प्रोफेशनल आय हॅड गॉन देर.
आताशे आणि तुम्ही हो, क्लियर आता ह्या करपाचे वर्साचो न्ही. तुम्ही नाही, हांव तुम्ही तुमकां clear सांगता तुम्ही तुमकां. कित्याक म्हाका जो पर्यंत खबर आसा ना जस्ट गिव मी 1 मिनिट आय एम नॉट प्लेइंग एनी रॉंग पॉलिटिक्स स्टेटमेंट जस्ट गिव मी 1 रॉंग मिनिट स्टेटमेंट सहन करतो पळय. ना. हांव रॉंग स्टेटमेंट सहन करतो ना. तू तुझे शब्द परत घे. परत तुवें तेन्ना क्लियर करूंक ना न्हू तुवें तेन्ना क्लियर काय केलें की आपण पर्सनली गेल्लो म्हणून यू आर रिप्रेझेंटिंग अ पार्टी ना हांव पर्सनली म्हणला. शब्द पर्सनली आणि पार्टी यात फरक असता. आता पळय म्हाका जितपत खबर आसा की ही संस्कृती तुकाय कळपाक जाय कितें उलोवपाक जाय कितें ना तें. ही सनबर्न गोंयची संस्कृती न्हू. ही सनबर्न किंबहुना त्याच्याय पलीकडे वचून भारतीय जनता पक्षाची संस्कृती न्हू. तू अशें कित्याक आता पळय कितें तेंच्यांनी आमच्या तू आता संस्कृती न्ही म्हणटा संस्कृती म्हळ्यार कितें तेंच्यांनी जे समाजान चालंत आसा ती संस्कृती. आमच्याकडे सोऱ्याची बारा आयक आमच्याकडे सोऱ्याची बारा पयलींच्यान आशिल्ली ही संस्कृती आमच्याकडे संशोधन जालां. आमच्या देवळांनी सुद्दां देवाक पांय पडचे बदला खंय नाच पळोवपाक वताले लोक अशे तरेचे तेंच्यांनी कितें म्हटलें की ते हे विषय कोण तरी फुडें व्हरता आनी मागीर डायल्यूट करता. हेच्या पयलीं इंग्लीश वाय मायभास जाय हे प्रखरतेन हेचें आंदोलन चलतालें. कालांतरान हेचें कितें जालें सत्ता मेळ्ळी सगळे गजाली उपभोगपाक मेळ्ळे. कालांतरान खंय गेली ती मायभास खंय गेली हे कोणाक हे तेंकां हे सगळे आपणाक मनशान सगळ्यांक एका तांगडेन जोडपाचें ना. मनशान जेन्ना उलयतना कोणूय आसूं कोणूय लिडर आसूं इज अ गुड लिडर कळ्ळें पण उलयता आसतना कशें आसा की तोलून मापून उलोवपाक पेडणेकारांचे कितें अस्तित्व तू युवा संघटना चलयतालो तू तांचे वेगवेगळे हाजेर आसा. एखादो जर फेस्टिवल जाता हांव जर हांगा डिबेट करपाक बसलो आनी हांव सनबर्न म्हळ्यार कितें म्हाका खबरच ना अर्थ ना. एज ए पत्रकार म्हणून हांवें सनबर्न कितें चलता वचून पळोवपाक जाय. तशेंच एज ए बीजेपीचो जबाबदार नेतो म्हणून तू गेलो ना जाल्यार अर्थ ना. आणि इलेक्ट्रॉनिक डान्स म्युझिक म्हणून आसता पळय ते एका प्रकारचो कलेचो प्रकार तो. जशें सपोज म्हाका जर क्लासिकल म्युझिक आवडटा खूब जाणांक आवडना. खूब जाणांक हिंदी फिल्माचे आयटम सॉंग्स आवडटा खूब जाणांक ते आवडना. खूब जाणांक किशोर कुमार आवडटा. प्रत्येकाची आवड निवड वेगळी वेगळी आसता. म्हाका दिसता आमची जी संस्कृती आमी जी डिफायन करता पळय ते आमकां खूब डिपली संस्कृती बदलले रे आमी बाराची संस्कृती म्हणटा. मोटको चलता ती संस्कृती आमची. आता मोडको कोणाक चलता सरकार कोणाच्या सरकारान एक्शन घेवपाक सरकार मोडको चलयना चलयना खंय मोडको चलता सिद्धार्थ बाब जे सांगता पळय एक गजाल आमी मान्य करपाक जाय की सनबर्न हो एक म्युझिक इलेक्ट्रॉनिक म्युझिक फेस्टिवल व्हडले व्हडले जगातले व्हडले येस लोकांक आवडटा येस आणि जगातले सामके फेमस कलाकार थंय येवन सादरीकरण करतात. हे जालें सादरीकरणाचो विशय. बरोबर ते सादरीकरण आमी मंगेश काळे ना जाल्यार आनी कोणाक तरी कलाकाराक हाडून हांगासर कला प्रोग्राम करता असो सनबर्न न्हू. तो थंय आपली कला सादर करता पूण ती कला एन्जॉय करपी जे लोक आसता पळय आतां जर तूं पळयशीत लिस्ट आसा तेचेर टेबलां आनी टेबलाचे चार्जीस 1 लाख 1.5 लाख त्या टेबलार कितें कितें सव जातले तुका कितल्यो बाटल्यो सव जातल्यो तुका ह्यो सगळ्यो गजाली भितर येता. सो प्रश्न थंय फक्त संगीता पुरती मर्यादीत ना. ती जी संस्कृती तो जो म्हणटा ती संस्कृती जी आसा ती ह्या सगळ्या गजालींक फॅसिलिटेट करपी प्रमोट करपी अशा पद्दतीची संस्कृती आसा. आमकां जर अशाच पद्दतीन आमचें पर्यटन जर प्रमोट करपाक जाय जाल्यार मागीर आमचें गोंय वयतलें खंय. हांव कितें म्हणटा कितल्योश्योच बऱ्यो गजाली आसात. ह्यो गजाली आमकां भारतीय जनता पक्षा कडल्यानूच शिकपाक मेळ्ळ्या एका काळान. आयज तो पक्ष भारतीय जनता पक्ष उरोंक ना पळय हें म्हाका खंत सांगची पडटा. तेचेर उलयतलो जाल्यार आमकां डिफ्लेक्ट जावचें पडटलें तेचेर आमी या नाका. पूण सनबर्न पयली फावट जेन्ना काँग्रेसीच्या टायमार जालो प्रश्न न्ही लोकांच्या मनान आसा. प्रश्न कितें सांगता संस्कृती हो विशय भाजपानच हाडलो. भारतीय जनता कसिनो नाका म्हणपी भारतीय जनता पक्ष आशिल्ले कारण जुगार जुगार प्रवृत्तीक प्रोत्साहन दिता अशें म्हणटाले. सनबर्नाच्या संदर्भान जी चर्चा जाली ती अशी की सनबर्न प्रदूशण करता सनबर्न ड्रग्स हाडटा सनबर्न आमचे तरुण पिढीक वायट मार्गाक व्हरता. हें जें पळय कितें वायट दुश्ट चक्र आसा हें दुश्ट चक्र कितले मेरेन फुडें व्हरप. नाही म्हाका दिसता जी मिसकन्सेप्शन्स आसात आय डोंट नो हांव म्हाका ते इडियम म्हाका आवडना पर्सनली. म्हाका म्युझिक व्हडलीशी लागना
सो हांव क्लासिकलय वतना आनी हांव इडियमाकय वतना, कित्याक म्हाका हांव कितें सिनेमाची गाणी ती 4 कितें आयकता मराठी गाणी म्हाका आय प्रिफर. सो म्हाका म्हजे म्युजिकेचें रिलेशन तितलेंच. म्हणून जर आमकां जर कमर्शियली वायेबल आमी ब्रँड तयार करता, ताका गव्हर्मेंट रेग्युलेशन्स कितें करपाक आसा म्हाका दिसता आमचें सरकार हें समर्थ आसा. वॉट एवर रेग्युलेशन नीड्स टू बी डन, वॉट एवर इज अलाउड इन द लॉ इज परमिटेड देर. आतां जर 1 लाखाचे जर कोण टेबल थंय विकता आनी ते टेबल विकते घेवपाक जर कोण आसा आनी एवरीथींग इज विदीन द लॉ, जाल्यार म्हाका दिसता आमकां कितें ताका हातून संस्कृती खंय पेट्यार जाता. एक गोम आसता अशी. आतां पळय तूं फाटले जर 3 म्हयने पळयत, गोंय हायकोर्ट सतत बडी मारत आसा की ज्या पद्दतीन लेट नायट पार्टी जाल्ल्यात, ज्या पद्दतीन हे पळय शेक्स आहा ते ज्या पद्दतीन कर्कश आवाज लावन लोकांची न्हीद कळयले. भुरग्यांची परीक्षा असतात, डेफिनेटली आय एग्री विथ यू. अनजोणे तर सतत आणि आय फुल्ली एग्री विथ यू. एक अर्दान ते म्हणजे आजूर तसो कायदो आसा, हायकोर्ट स्ट्रिक्चर्स पास करता तरी इम्प्लिमेंट जायना. दुसरे अर्दान तेच आणि हांव कसं म्हणटा, हांव एक साम्यक न्ही एक विचार म्हणपाचो तसो की जो सगळे आमी एक डिबेट करतात, डिबेटींतल्यान जर एक बरो जर सुवर्ण मध्य आमी काडपाक शकले. हांव एक रिक्वेस्ट करता, ऑपोज करच्या परस तुम्ही पळया ते कितें तें आनी ताका कशें रेग्युलेट करपाक शकता. म्हाका दिसता इफ दॅट सजेशन्स कम न्ही, हातून संस्कृतीचो नाश ना. राजूबाब 17 सनबर्न जाले गोंयांत. 17 सनबर्न जावनूय अजून पर्यंत ताका सिस्टम कित्याक येना. तुम्ही जर धारगळ सनबर्न करतात जाल्यार धारगळच्या लोकांक थंयसरले जे स्थानिक स्वराज्य संस्थेचे लोकप्रतिनिधी आसात किंवा जे लोक आसात बाबा तांकां तुम्ही विश्वासान घेवन असो आमी कार्यक्रम करपाक सोदता. आमी अजूनय आव्हान केलें की ह्या सनबर्नाचो बाबा कितें राज्याक फायदो कितें, थंयसरल्या थळाव्या वाठाराक कितें फायदो हें आमकां स्पश्ट करा. तुम्ही ठरयलें सेटिंग केलें धारगळे करपाचें म्हणून, सरकार कोर्टान सांगता आमी वी हॅव नॉट गिवन परमिशन, ही सेलिंग द तिकेट, हें सगळें कशें आमी मान्य करपाक शकता. बरं म्हाका एक सांग, म्हाका किशोर बाब एक प्रश्न आसा. कांय ते पयलीं हांवें बरयल्लें की सनबर्न चल आमकांय नाका आशिल्लो पण तुमी हाडलो न्ही, तुमकां टुरिजम वचतो भाग दिसता, ओके चल आतां तो स्विकारया. पूण लोकवस्तीन लोकांक विश्वासान घेनासतना अशे तरेचो फेस्टिवल लोकांच्या तकलेर हाडून बसोवपाक जायना. हांव कितें म्हणटा किशोर बाब, वाय नॉट की असे काही जागे गोंयांत आसात जे सेक्लुडेड, जे लोकां पासून पयस, लोकवस्ती पासून पयस, अशे जागे तुम्ही निर्धारित करात. विशेषतः बेतलान जंय एक्सपो जाल्लो, डिफेन्स एक्सपो जाल्लो, असे काही जागे आहात जंय सामकी दर्याची कड आसा आनी दुसऱ्या अर्दान तो जर पॅक करत न्ही एरिया, ते कोणाक लोकांक त्रास जायना. म्हणणे 17 वर्सां सनबर्न जावन जर ह्यो गजाली आमी जाग्यार हाडून ह्यो कित्याक गजाली तूं ताका प्रोसेस तूं ताका अशे तरेचे जालो जो लोकांक त्रास जायना. सांगला की आमची पळय प्रेमेंद्र शेट जो मयेचो आमदार आसा तेचो भाव आदलो सभापती अनंत शेट हे आमच्यान आयज ना. कित्याक ना ताका कारण कितें ठरलें हो एक वेगळो विशय. त्याच प्रेमेंद्र शेटान एक दीस विधानसभेन सहज उलयता तो भावनेच्या भरान म्हणपाक लागलो की गोंयांत सोरो बंद जावपाक जाय. तेची अक्षरशः थट्टा विधानसभेन जाल्ली, थट्टा सगळ्यांनी. आयज आमी मान्य करपाक जाय की सोऱ्या पासून आमची गोंयकारांची सुटका ना. जात्रेक राजूबाब माझ्या जात्रेक हांवें जुगार बंद केल्या कारणान भर देवळान एका देवस्थानाच्या पदाधिकाऱ्यान सगळ्या लोकां समोर म्हाजो अपमान केलो. कितें केलंय, आमकां 35,000 येतले जाल्यार ते वगडान घातले मरे. ही परिस्थिती आमची. सो व्यसन आमी मान्य केलें, जुगार आमी मान्य केले, आता त्याच्यो फुडल्यो सगळ्यो पातळ्यो आमी मान्य करया. मागीर कितें उरलें आमचें. बरोबर. सो तूं म्हणटा की कांय बंधनां घालून एक तांकां वेगळो जागो दिवन अशे तरेन सनबर्न जर जावंक शकता. जर पर्यटन चलपाक जाय, जर सरकारी कर्मचाऱ्यांक त्यांचो पगार मेळपाक जाय, जर तुमकां आमकां सामाजीक येवजण्यो मेळपाक जाय जाल्यार ह्या असल्या सोरो, जुगार, कॅसिनो, सनबर्न हे करचेच पडटले. त्याच्या पासून मुक्तता ना आणि त्या खातीर तो करतात त्याला करा, पण खंय तरी हांव किशोरा बरोबर एग्री जाता. कित्याक सम रेग्युलेशन हॅज टू बी देर. एक पॉलिसीज करपाक जाय. म्हाका दिसता सरकारांनी ते घेवपाक जाय मनात. खंय तरी दर वर्सा म्हज्या मनान एक विचार आयलो कसो की कितें जाता जाणा, सुरवात आमी करतात, सनबर्न करतात, कसिनो हाडटात, पूण मागीर त्यो लॉबी इतल्यो स्ट्रॉंग जातात की सरकाराच्या हातान कांय उरना. हांव फक्त बीजेपी म्हणना हातून. फाल्यां जर समजा काँग्रेस सरकार आयलें, फाल्यां महाराष्ट्रवादी आयले किंवा आप आयले, कोणाच्या हातान कांय उरना, कारण त्यो लॉबीज इतल्यो स्ट्रॉंग जातात आनी एक पब्लीक प्रेशर तयार जाता की ना आमकां जाय. सो अशे परिस्थितीन आज जे कितें पळय चल्लां, हे जे पळय दर्यावेळेचेर म्युजीक शेकांनी चलपी वेगवेगळ्यो पार्ट्यो, सोरो आनी ड्रग्स, हें आतां सरकाराच्या हाता भायर गेलां ना. हाता भायर डेफिनेटली वचूं ना. कशें जाता की खंय तरी एक घटना घडटा आनी ताजो मागीर उगीच तो बावू करपाक लागता.
सी यू शूड नॉट जनरलायज सिच्युएशन्स. गोंयांत आतां टुरिजम कितली वर्सांत तरी चलता. इनफॅक्ट म्हाका दिसता 70 हांवें जें वाचलां पळय तेन्ना हांव भुरगो 70 तुमकां खबर आसतली देर वॉज समथींग कॉल्ड एज हिप्पी कल्चर वीच ग्रीव इन म्हणजे हांगा गोंयांकच तयार जाल्लें. एक्झॅक्टली. आयज तें ना. बरोबर. म्हणजे आयज तेन्ना जर सोशल मिडिया आशिल्ली तेन्ना जर हांव आनी किशोर आशिल्लो ह्या सगळ्या हिप्पी कल्चरांतल्यान एक ट्रान्स म्युझिक म्हणून आयलें गोवा ट्रान्स. गोवा जाचो जगभर प्रसार जाला. हय. खंयच्या EDM फेस्टिवलांनी गोवा ट्रान्स म्हणटा वाजयतात पूण ताका ड्रग्स लागतात कळ्ळें तुका. सो ताजो संबंध ड्रग्सा कडेन आहा. पूण हांव म्हणटा तशें अशे तरेन करूयेत काय कितें की बाबा कांय प्रमाणात कंट्रोल हाडून एक सेक्लुडेड प्लेस तयार करप. अरे हाजे खातीर एक सार्वमत तयार करप सगळे राजकीय पक्षांनी चल आमी हो हांगा कोणाक त्रास जाय हो आमी परमनंट फेस्टिवल वेन्यू म्हणून दवरया थंय अशे तरेचे खंयचे म्हणजे वाय सनबर्न ओनली आनी कोण जर तयार करता ताजो आनी एक ब्रँड आसा तांकांय करपाक थंय बरे तरेन पार्किंग आसतलें तें अल्टरनेटिव्हली वाय ओनली EDM. बरोबर. जर फाल्यां जर कोणी आमचो जर बरो म्युझिशियन आयलो जाका 10,000 लोक पळोवपाक येतले येस वी शूड डू इट. हो प्रस्ताव तूं फर्मागुडी सुद्दां न्ही आवाज वयर आसा बेतूल तुवें सांगलें येलाकेरी हो तूं प्रस्ताव तुज्या सरकारा कडेन घालूं शकता. डेफिनेटली. सो तूं सावंत बाब तूं विरोध कित्याक करपाक जाय. आमी एक निश्कर्शाचेर जर येतात की बाबा EDM हाका तूं कांय करूं शकना. EDM येतलो अशे तरेचे फेस्टिवल जातले गोंयांत टुरिजम हे जाय तो म्हणटा टुरिजम ना जाल्यार पगार कोण दितलो. गोंय हे राज्य सस्टेन कशें जातलें. म्हणजे गोंय हे राज्य कझिनोचेर तुज्या सनबर्नाचेर सस्टेंड आसा. एक म्हणजे सांगपाचें आयज जो म्हणजे पेडणेकारांक ग्रांटेड जे धरलेले आहा पळय ते चुकीचे आसा. आयज जो वेन्यू सुद्दां म्हणजे हांव हेच्या प्रखर विरोधानच आसा आनी भविश्यान आसतलोच. पण आयज ते 2 हॉस्पिटलां आसा सायडीन. काल थंयसरल्या एका एक्स सरपंचान हेचो उल्लेख केला. तुजें आयुष हॉस्पिटल थंय सायडीन आसा 1 किलोमिटराच्या रेडियसा भितन येता ते खंय तरी हार्डली 500. तुजे रेडकर हॉस्पिटल आसा क्रिटिकल पेशंट त्या हॉस्पिटलान एडमीट आसता. तशें जर ह्या पर्यटन मंत्र्याक लोकांचो जर आक्रोश जर पळोवचो आसा गोंयचो जे सावथाच्यान जे आतां हांगा हाडले ट्रायल करपाक GCAचो ग्रावंड आसा पर्वरी. मंत्री महोदयान टुरिजम जर ताका बुस्ट करपाक जाय सन्मानाच्या माध्यमांतल्यान जाल्यार GCAच्या ग्रावंडाचेर हेचो प्रयोग करपाचो. आनी लोक मागीर कितें उलयता पळय थंय सुशिक्षीत लोक पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सी ही वेल एज्युकेटेड लोकांची कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी म्हणटा. आमकां तुमी पेडणेकारांक ग्रांटेड धरता मरे तुमी पर्वरी व्हरान तूं उबो कर मागीर एज्युकेटेड लोक तुका कितें म्हणटा तें कळटलें. आनी सनबर्न हो कल्चर म्हाका दिसता पळय आयज संदी आसा ह्या पक्षान म्हणजे आयज विद्यमान परिस्थितीन जो पक्ष सत्तेन आहा त्या पक्षान बरेचशे आदर्श गोंयच्या जनतेक घालून दिल्लेले आहा हेचो आमी रिस्पेक्टय करता. हांव वेळोवेळी उल्लेख करता मनोहर भाईचो उल्लेख करता राजन भाई आल्लेकराचो उल्लेख करता किंवा पार्सेकर सरांचो उल्लेख करता. आनी ताच्या पलीकडे वचून ज्या संघाच्या कुशींतल्यान आनी मुशींतल्यान हो पक्ष उबो रावला ते म्हणजे सुभाष भाई वेलिंगकर हेंचोय आमी उल्लेख करता. ह्या पक्षान बरेचशे गोश्टी गोंयकारांक शिकयल्ले आसा. आयज ही संदी आसा आयज म्हणजे एक कन्सर्न घेवपाचो आनी नाका बाबा चल हे सनबर्न बिनबर्न आमकां नाका सनबर्नाच्या पलीकडे वचया आमी. चड तात्वीक उलयतशें दिसता तुका जे न्ही पळय आमकां आमी कशें आमी एक प्रॅग्मेटीक जावपाक जाय. प्रॅग्मेटीक म्हळ्यार अशें की पळय आमकां सत्य हें बाबा गोंय कांय गजाली आतां गोंयांत कांय आमी कांय करूंक शकनात. वंटीर वचून तकले आपटून कांय आमकां कितें जालां आमकां आतां म्हणजे आमी पत्रकारितेन आसल्या कारणान आनी वेगवेगळे व्ह्यूज आनी वेगवेगळ्यो चर्चा जाल्ल्या कारणान आमी तात्विकपणा सोडटात आनी खंय तरी प्रॅक्टिकल मार्ग सोडपाक. पण ही तात्विकपणा सोडून परिस्थिती खंय जाल्या तुका सांगता पळय सनबर्न सोडून 8 मजली बिग डॅडी कॅसिनो हॉटेल प्रोजेक्ट मोर्जेन येता. म्हणजे तुमचे भावी प्लॅनूच आमकां बरबाद करपाचे जर आसात जाल्यार तुम्ही कसल्यो आनी आतां तात्वीक गजालीनूच आमी आतां वाचपाक शकतात ना जाल्यार वाचपाक शकचे ना. आनी म्हाकाय दिसता सर की ह्या सनबर्न जो आतां पेडण्या धारगळ म्हणटा पळय गव्हर्मेंट वील डेफिनेटली गेट अ लेसन थ्रू एंटायर तालुका ऑफ पेरनेम. जे कितें आउटपूट येवपाचो आहा जो कितें जन आक्रोश जावपाचो आहा पळय तो नेक्स्ट विकांतल्यान सगळ्यांक कळपाचो आसा कितें पेडण्यान घडपाचें आसा. आनी त्याच्या उपरांत जर सरकार जर आपल्या डिसिजनार जर ठाम रावता म्हणजे सरकाराक फुडले जर तेंचे पुंजी वेरियस पॉलिसीज किंवा स्किमी दिवपाक हे सनबर्न जर लादपाक जाय न्हू जाल्यार तेचे व्हडलो इव्हेंट त्या मतदारसंघान येता आनी त्या मतदारसंघातल्या दोनूय आमदारांक जर खबर ना हेचे अर्थ कितें. सो व्हेरी नायस तुमचे दोगी जाणां कडल्यान तुमचो आमकां मतितार्थ कळ्ळो. आतां हांव सिद्धार्थ पळय आतां अमित सावंताक सामकें निर्वाणीचो इशारो दिलो. सबंद पेडणे तालुका पेडून उठतलो. आमचो किशोर म्हणटा दोनूय आमदारांक विश्वासान घेवना. सो पेडणेकारांक जर नाका
जाल्यार सनबर्न थंय जातलो ना म्हाका दिसता एक उदो किशोरान एक बरी म्हत्वाची एक गोष्ट उलयलो. हय किशोरान म्हणलें की जी गोष्ट जाता ताजी सरकारांनी खंय तरी लोकां कडेन सांगपाक जाय की कितें बरें कितें वायट. हय मागीर ताणें एक्चुली तो जो उलयलो पळय कशें आसा खंयचेय जर कमर्शियल कोर्स जाता जाल्यार ताका फायदेय खुबशे आसता. आयज आमच्या भुरग्यांक रोजगार जाय म्हणटा आमी जाल्यार तांकां आपल्या पांयार उबे करपाक कशें रावतले. आयज जर म्हणजे इव्हेंट आसता पळय इज अ व्हेरी बीग इंडस्ट्री. जशी फिल्म इंडस्ट्री चलता त्या एक फिल्म करपा फाटल्यान जवळ जवळ 1000-1500 लोक लागता. विविध म्हणजे टेक्निकल लागता तातूंत ते च्या हाडपाचो भुरगो पसून लागतलो ताजें हॉटेल चलता कितलेशेच गोश्टी चलता. तशेंच म्हाका दिसता आमकां आयज प्रत्येक कमर्शियल व्हेंचर्स आमी जे करता ताजे फाटल्यान आमकां फायदो कितलो जाता ताका आमकां नुकसान कितलें जाता. फायदो मागीर हांव म्हणटा तशें पेडणे नाका अशें जर म्हणून म्हणलें हांवें की खंय तरी ना ना म्हणून सरकारची भुमिका हांव सांगपाक शकना कित्याक आय एम नॉट अ स्पोक्सपर्सन. पण बीजेपी म्हणून यू आर ए रिस्पॉन्सिबल पर्सन अशें हांव मानता. भारतीय जनता पक्ष हो सदांच लोकां बरोबर रावला हय आनी लोकां कडेन वचूनय तो आपले मत तो घेतलोच डेफिनेटली आनी पक्ष विल डिसायड फायनली ऑन वॉट पीपल वॉन्ट. सारकें फायनली इट इज द पीपल्स वर्डिक्ट. सारकें म्हणून लोकांक समजून सांगपाक जाय की बाबा हे पॉझिटिव्ह ताजे एस्पेक्ट आसा आनी हे ताजे नुकसानय आसा. बरोबर ना पूण 17 सनबर्न जावनूय सरकार सांगूंक शकना जाल्यार दिस इज समथींग सिरियस. तो म्हणटा मागीर तांच्या आरोपान एक तथ्य दिसता. काल एक कांदोळेचो जसो एक पंच तो इलेक्टेड आनी बरो रेस्पॉन्सिबल पंच तो म्हाका सांगतालो की खंय तरी कांदोळे जर आशिल्लो जाल्यार वी वूड हॅव वेलकम्ड इट बिकॉज आतां आमकां कळटा की कांदोळे कितलें नुकसान जाता तें. हे 3 दीस सनबर्न जावन ताज्या नंतर फुडले 3 दीस हे 6 दिसां भितर जे पळय ते जोडून काडटाले पळय आयज तांकां कितलें नुकसान जाता तें ना जावन कळटा. म्हाका दिसता आमी प्रत्येक गोश्टीचेर आमचो एक इकॉनॉमीक मॉडेल बिल्डअप करपाक जाय आमचे फुडले पिळगी घेवन. हांव मुद्दम म्हणटा आमी आयज जसो जसो काळ फुडें वता आमी 70चे उलयले तो हिप्पी कल्चर आयज सोशल मिडिया आनी हो मोबायल इतलो प्रचलीत जाला ते ल्हान भुरग्याक पसून हांव केन्ना हॉटेलांत वतना पळयता की ताका 1 वर्साचे पसून भुरगें नासता पूण ताच्या फुडें एक मोबायल दिता आनी बाकीची फॅमिली आपले कितें खाता ती मोबायलाचेर आसता. मागीर इतलें हें सोशल मिडिया स्प्रेड जालां एडिक्शन जालां. सो जसो जसो काळ बदलता आयज एआयचे उलयता आमी फाल्यां आनी कितें तरी येतलें. सो आमी निमाणे आमचे कार्यावळीचो वेळ सोंपत आयला. म्हाका तुजे कडल्यान परत हांव परत मागता पेडणेकारांक नाका जाल्यार एडीएम थंय जातलो काय ना. डेफिनेटली पेडणेकाराच्यो व्ह्यूजय लक्षांत घेवपाक जाय तांकांय सांगपाक जाय. म्हाका दिसता ह्या तुज्या स्टेटमेंटाचेर आमी कार्यावळ सोंपोवया. ईडीएम हो गोंयच्या कल्चराचो भाग म्हणना पण गोंयची नेसेसिटी जाता काय कितें टुरिजमाची नेसेसिटी जाता काय कितें अशे तरेचे एक विचार सतत घोळटा. लोक म्हणटात नाका जाय पूण आमी म्हणटा तशें कॅसिनो हो आतां आमचो एक भाग जालाच आनी चडांत चड कॅसिनो येत आसात. खंयचेय सरकार आयले जाल्यार आडोवपाक शकना. पूण एक म्हत्वाची गजाल ह्या चर्चेंतल्यान मुखार आयली तशी टुरिजम म्हळ्यार कितें वारो येता तशें टुरिजम वचप न्ही. सरकाराचें एक कायम स्वरुपी धोरण आसचें पडटलें की आमकां फुडल्या 25 वर्सान अशें टुरिजम जाय आनी तातूंत जर सनबर्न बसता जाल्यार त्या संदर्भात लोकां कडेन चर्चा करची पडटली विचार विनिमय करचो पडटलो संवाद करचो पडटलो. म्हाका दिसता अशे तरेचें धोरण सरकारान तयार करचें की आमकां कितें जाय आनी फुडल्या 25 वर्सां आमकां कशें टुरिजम सरकारे लोकांचे आसता फायनल सरकारे लोक आनी एक वरास सरकारान होय विचार करपाक जाय की एक वरास टुरिजम बंद घालून कितें जाता तें पळोवपाक जाय. येस वेल टेकन अमित बाब तुम्ही सगळे आमच्या कार्यावळीन आयल्या किशोर अमित बाब आनी सिद्धार्थ एक म्हत्वाची चर्चा ह्या हातूंत जाल्या हातूंतल्यान सरकारान कितें बोध घेता सरकार हाका हेच आमकां पळोवपाचें आहा. तुमी नमस्कार तुमकां धन्यवाद. नमस्कार. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार. हांव ऐश्वर्या केरकार आवाज गोंयचो बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो.
मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन केली अटक. सोपोकाराचे पैसे गायब करून जाल्लो फरार. फाटल्या 6 म्हयन्याच्यान पुलीस घेताले सोद. मये जांभूळबाट वाठारांतली 2 दुकानां फोडून 10,000चो म्हालवच फारायलो. दिवचल पुलिशेन केलो चोरेचो पंचनामो. फुडलो तपास आसा सुरू. सनबर्न धारगळे नाकाच. थळावो आमदार प्रवीण आल्लेकरान भुमिकेचेर ठाम. सरपंच नगरसेवका वांगडा पेडण्यां घेतली म्हत्वाची बसका. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आम आदमी पार्टीन परतून काढलो भाजप सरकाराचेर फोग. प्रकरण संसदेत घेवन वचपाची आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंहाची शिटकावणी. कर्मचाऱ्यांचो पीएफ आडोवन दवरिल्ल्या गोंयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्राची कारवाय. कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेराताची म्हायती. म्हापसा खोर्जुवेच्या एका 90 वर्साच्या बायलेची व्हॉट्सॲपा वरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार. फटीच्या मेसेजी उपरांत अकावंट हॅक जाल्ल्याचे आयला सामकार. आता खबरो विस्तारात. मयेच्या जांभूळभाट वाठारांत दुकान फोडून रोख रक्कम मेळून सुमार 10,000 रुपयांचो म्हालवच फारायलो. मजगतीं हे चोरेच्या प्रकरणात दोगा दुबावितांची पुलिशेन चौकशी सुरू केल्या, अशी म्हायती मेळ्ळ्या. मये वाठारात मुख्य रस्त्या कुशीक आशिल्ले नागेश शिरोडकर हांच्या स्टेशनरी दुकानात ही चोरी जाली. मंगळारा मध्यान राती दुकान फोडपाची ही घडणूक घडल्याचो अदमास आसा. चोरांनी मेन गेटीचे कलियाद आनी कडी तोडून दुकानात चोरी केली. दुकान फोडिल्ल्याची म्हायती मेळटकीच दिवचल पुलिशेन चोरयेचो पंचनामो केलो. फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हाचे पयलीं 2 फावटी हे दुकान फोडिल्ले अशें कळटा. दुकानात चोरी जाली खंय केन्ना जाली तुमकां केन्ना कळ्ळें? तेन्ना कशें कळ्ळें तुमकां चोरी जाल्या म्हणून? उगडून येयला लॉक तोडलेलो आसलें. चोरांनी कितें व्हेलें भितरले? 10,000 सामान येयलें. तुम पुलिसेक कळयल्या? कळ्ळें. पुलीस येयले? पुलीस येवन गेले. आतां तुमचो कितें दुबाव बी आहा कोणाचेर चोरी केल्या अशें? काय सांगू शकना. पोलिसांनी कितें केलें? सुणे हाडलेले? सुण्या ना जोरान संशय म्हणून घेवन येयले. हांगातले हमणे 10,000 ह्यान पयलीं केन्ना जाल्ली दुकानार चोरी? नमस्कार, हांव समीक्षा आनी म्हाज्या पप्पाचें हे शॉप आसा. फाटली 50 वर्सां जाली आमी हे शॉप चलयता. आणि आयज सकाळी म्हणजे काल रातचे सुमार आमच्या ह्या शॉपार चोरी जाल्लेली आसा. म्हणजे मेन जी गेट आसा ते गेटीचे लॉक फोडून चोरांनी भितर येयले ते आनी आमचे सगळे सामान म्हणजे थोडेशे सामान व्हेले. कॅश आसले ते बीन व्हेल्ले आसा. सो आमी तशी सकाळी पोलीस कंप्लेन केल्लेली. तशेंच पोलिसांनी येवन इन्व्हेस्टिगेशनूय केलें आनी मागीर तेंच्यांनी सगळी आमची कंप्लेन बीन बरोवन घेतली आनी तेंच्यांनी सांगलां आमी इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. तशेंच तेंच्यांनी दोग जाणांक धरला तेंच्यांनी. म्हणजे तेंच्यांनी इन्क्वायरी करपाक तेंकां तेणी आपयला. फाल्यां सुद्दां सकाळी 10 सुमार तेंकां सांगलां यो म्हणून आनी आमी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. आतां पळोवया कितें करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. सनबर्न धारगळे नाकाच. थळावो आमदार प्रवीण आल्लेकार आपले भुमिकेचेर ठाम आसा. सनबर्नाच्या विशयाचेर सगळे सरपंच आनी नगरसेवकां वांगडा पेडण्यां आपल्या घरा घेतिल्ले बसकेत उपरांत प्रवीणान परतून सनबर्नाक विरोध केलो. धारगळे सनबर्न आयोजना विशीं आमदार प्रवीण आल्लेकारान आपली भुमिका पयलीं स्पश्ट केली. ताणें ह्या नादी सनबर्नाक विरोध केल्लो आनी आतांय तो आपल्या भुमिकेर ठाम आसा. तशेंच सनबर्ना विशीं सरपंच आनी नगरसेवकांची मतां जाणून घेवपा खातीर प्रवीणान बुधवारा सगळ्यांची बसका आपयल्ली. हे बसकेक चांदेल, हासापूर, कोरगांव, कासरवाळणी, विनोर्डा, धारगळ आनी वारखण पंचायती वतीन कोणूच येवंक ना. जाल्यार इब्रामपूर, मोपा, वजरी पंचायतीचे सरपंच, पंच वांगडी आनी पेडणे नगरपालिकेचे सदस्य बसकेक हजर आशिल्ले. आयज मिटींग जाली. सरपंच आनी कावन्सिलर तशेंच मेंबर्स तेंचे कितें व्ह्यूज आहा ते तांकां जाय वा नाका तेका लागून आयज मिटींग दवरली. आनी
तेंच्यांनी खऱ्यांनीच बरो हे दाखयल्लो आसा. आयज ना म्हटल्यार सगळ्या गांवचे सरपंच आनी आमच्या म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर आयज हांगासर चेअरमॅन वायस चेअरमॅन बाकीचे कावन्सिलर सगळ्यांक हजर रावले. उलोवलो केलो जाल्यार सगळे जाण हांगा हजर रावले. ताका लागून खूब बरें दिसलें. त्या सगळ्यांचो सपोर्ट आसा. एक आतां विरुद्ध आसा म्हणून तेंका एक हांवें हें दिलें की तुमी येस ओर नो तें बरोवचें. इतली मेजॉरिटी आहा ती हांव पळयतलो आनी आतां सांगता. ना मंडळ अध्यक्ष तेका म्हाका दिसना तो खंय लागना. म्हाका दिसता येवंक ना तो आयज. तरी गेलो आसतलो पूण तेज्या बद्दल हांव कांय उलोवंक सोदना. पळय एकदां हांवें सांगलें ना म्हणून ना म्हणजे ना. जेन्ना हांवें पयलें स्टार्टींग बायट दिल्ली पळय तेन्ना ना म्हणून अजुनूय पासून हांव लोकांकूय गेलो पळय ना म्हणूनच गेलो. आनी हांव तुमकां कांय सांगूंक सोदिना. एकदां ना म्हटल्यार दिल्ली म्हणत रहीत जायना ती. आयज फुडें खूब स्टेप आहा. माझे एक सजेशन आहे. आयज तुमी चुकले आसले तरी आतां तांचे फाटीर ब्रेक ती रिमूव करून ती संस्कृती जपची. कित्याक हाजी ही संस्कृती आमची ही संस्कृती आसली देशच्या लाडाक गेले आमी एक गांवांत आमी म्हणटा आसतात एक बरे प्रोजेक्ट कसले हाडप एक 100 पर्यटक लागता तसले हाडप. हे संस्कृती हाडून डान्स हे हाडून ना पळय संस्कृती नष्ट करपाचे विचार करता. आमच्या गोंयच्या सेवांचे विचार करता. मिटींग आज जी मिटींग घडली हा की आमचे पंच आणि सगळे ब्लॉकाचे जे आमचे मेन अधिकारी असले तांकां आपयले आनी हेजो आमी अशें उलो केलो की बाबा कोणाकरी थोपपा येना. कोणाक सन्मान जावो की नाका एज पर नो म्हणजे ओपन सांगपाचें बाबा जावो जाल्यार जावो नाका जाल्यार नाका. सो आमी सो म्हाजें अशें मात की आमकां सन्मान जावो पण पेडण्यान ज्या जाग्यार सन्मान जाता न्हू त्या जाग्यार जावं. ही वायट गोष्ट आहा. आमदार बसतो त्याच्या फाटल्यान बंद करपाक लागोंक ना. सन्मान ही गोष्ट लोकांच्या फायद्याक कांयच ना. सरकारान सांगपाचो सन्मान करून धारगळकारांक पेडणेकारांक तेचो फायदो काय आसतलो. ह्या पयलीं सरकारान एक स्टेटमेंट काडपाक जावो. बश्टीत पेडण्यान आमदाराची आनी आपली दुयी निर्माण करून लोकांक त्रासान घालपाचें. हांव एक बीजेपीचो कार्यकर्तो आहा. आमी रजिस्टर्ड बीजेपी मेंबर आहा की सरकाराक एकच उलो मारून सांगूंक सोदता की आमदाराक कमीपण येता आसलो पेडणे तालुक्यात पेडणे मतदारसंघात करचेलो. सन्मान ही खरोखर वायट गोष्ट आहा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आम आदमी पार्टीन भाजप सरकारचेर परतून फोग काडलो. ह्या प्रकरणात आमदार आनी मंत्र्याची नांवां येवन लेगीत तांचेर कसलीच कारवाय जाली ना असो आरोप आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंह हांणी केलो. तो अब मैं जो आपको बताने के लिए जा रहा हूं ये कोई छोटा मामला नहीं है बल्कि गोवा का एक बहुत बड़ा जॉब स्कैम है. एक बहुत बड़ा रोजगार के नाम पे भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी का मामला है. पहला स्कैम होता है 2018 के आसपास जिसमें जेई की भर्ती, यूडीसी एलडीसी की भर्ती, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट से जुड़ी हुई भर्ती के लिए लोग अप्लाई करते हैं और इसमें बड़े पैमाने पर रिश्वत खाई जाती है. जो उस समय के मंत्री थे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर दीपक पॉस्कर, उनको मंत्रिमंडल से बर्खास्त किया जाता है. उनकी टिकट काटी जाती है कि भाई इन्होंने ये भ्रष्टाचार किया है, इन्होंने नौकरी देने के नाम पे, इसलिए हम इनको मंत्रिमंडल से भी बाहर कर रहे हैं और इनको चुनाव भी नहीं लड़ा रहे हैं. लेकिन मोदी वॉशिंग पाउडर में उनको धुल दिया जाता है और फिर लोकसभा चुनाव के पहले दीपक पॉस्कर को शामिल कर लिया जाता है पार्टी के अंदर फिर से दोबारा. और एक इन्होंने गोवा ह्यूमन रिसोर्सेस डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन की तरफ से कुछ कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब्स के लिए एडवर्टीजमेंट किया जिसमें 30,000 लोगों ने अप्लाई किया. तो हमारे साथियों ने, हमारे पार्टी के नेताओं ने जब पता किया कि 30,000 बच्चे कौन है, ये जो 945 नौकरियों के लिए फॉर्म भरे हैं 30,000 बच्चों ने, कि 30 में से 6,000 फॉर्म का पता ही नहीं है. ये देश और दुनिया का एक अद्भुत स्कैम है जिसमें नौकरी के लिए अप्लाई करने वाले लड़के कौन हैं, लड़कियां कौन हैं, फॉर्म किसने भरा, उन फॉर्म्स का ही पता नहीं है. इसी बीच एक और मामला आया, बहुत ही गंभीर और संगीन मामला. यह मामला था, एक महिला है पूजा नायक, वो
इस पूरे जॉब स्कैम में, इस पूरे नौकरियों के घोटाले में, नौकरी के नाम पे रिश्वत वाले घोटाले में उसकी एक भूमिका आई रिश्वत खाने और खिलाने की, और उसके बाद वो रिश्वतखोरी के आरोप में गिरफ्तार हो जाती है हफ्ते भर बाद। और ये पूरा घोटाला एक एमएलए के ऑडियो से खुला, जो एमएलए पैसे के लेन देन की बात कर रहा है। दिल्ली की धरती से गोवा के युवकों को कहना चाहता हूं, गोवा की जनता को कहना चाहता हूं, आम आदमी पार्टी वो पार्टी है जो नौकरियां देने में यकीन रखती है। हमने दिल्ली में भी रोजगार दिया, हमने पंजाब में पक्की सरकारी नौकरियां दी, बहुत सारे लोग जो रेगुलराइज नहीं हुए थे उनको रेगुलराइज किया, और गोवा के अंदर जहां जॉब्स के नाम पे भ्रष्टाचार हो रहा है वहां भी आम आदमी पार्टी आपके मुद्दों को उठा रही है। देश की पार्लियामेंट में भी जैसे मौका लगेगा, देश के सदन में भी इस मुद्दे को मैं उठाऊंगा। लेकिन तस्वीर बिल्कुल साफ है, एक तरफ भारतीय जनता पार्टी है जो नौकरी के नाम पे रिश्वत खाने का काम कर रही है, एक तरफ आम आदमी पार्टी है जो लोगों को नौकरियां देने का काम कर रही है। कर्मचाऱ्यांचो पे ऑफ आडोवन दवरिल्ल्या गोंयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्रान खर कारवाय केल्या। ह्या 8 कंपन्यांचेर केंद्र सरकारान दंडात्मक कारवाय केल्या अशी माहिती मंत्री बाबूश अंसरातान केली। No, but I am saying if PF is a must, no, what companies basically got to follow the rules. I mean, the department must have taken action on that. So I didn't have any meeting lately with this, because I'll be having a meeting tomorrow with the commissioner. Not on that issue, but on the other issues. Which issue will be? Tomorrow is the workers. We are supposed to form a committee on that. On the board, the fresh board which was not existing actually, we are supposed to incorporate it. Labor, not labor welfare board. There's another workers board or some board is coming. Action has been suspended. त्याच्यानंतर आम्ही No, काय करणार? Investigation is going on. I think the matter has been given to vigilance. I think vigilance is going to look into it. So आता No, one matter is actually going on in the court also regarding that. Now what that administrator what he has done, I think for what administrator has done by transferring it, I think that is the thing which has been going on with the vigilance department. But otherwise the matter is going on in the court. Smart city update, I have still not taken an update because of what is happened. Now as far as the chairman of the smart city, the chief secretary is the chairman. So he has just taken over as chief secretary. He has not had the meeting yet. So once the meeting is done, I will come to know what is the outcome. म्हापसा कोरजेच्या मार्ता फरेरा या 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॅपावरवी फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला। फाटल्या 2 डिसेंबराक ह्या बायलेचो व्हॉट्सॅप अकाउंट हॅक जाल्लो। तिका आयिल्ल्या फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचें कळटा। हॅकरांनी तिच्या अकाउंटावरवी फटीच्यो मेसेजीस धाडून लोकांकडसून पयशे उखलपाचो यत्न केल्लो। देखून हे फटणुके म्हापशा पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या। सध्या सायबर गुन्यांवांनी वाड जायत आसा। लोकांचे फेसबुक, व्हॉट्सॲप, इंस्टाग्राम सारकिल्ले अकाउंट हॅक जावपाचे प्रकार वाडल्यात। अशीच एक घडणूक म्हापशेच्या खोर्जुवे वाठारांत घडल्या। 2 डिसेंबराक खोर्जुवेची मार्था परेरा ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्लो। तिका एका नंबरावरवी हेल्प अशी मेसेज आयिल्ली खंय। उपरांत मार्था हिणें ताका रिप्लाय केल्लो। आपणी चुकून नंबर धाडला तो आपल्याक परत धाडा अशी मेसेज मार्था हिका आयिल्ली। ते उपरांत तिचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्ल्याचे सामकार आयले। ही घडणूक तिणें आपल्या घरच्यांक सांगली आनी आपलो व्हॉट्सॲप अकाउंट अनइन्स्टॉल केलो। Someone from a phone number of my good friend, a lady, she sent me a message, no phoning, just a message to say I need help. So I was wondering, since it is my good friend, what helps you? I just asked back, message, what help? Message back again to me. I accidentally sent you a 6 number to you. Can you please send me back to me? I sent it back to her. That number was here. I got it here, 988-5507. And soon after that, I get another thing to say, and then asking me to tap on a phone number, and if I agree to continue something.
I felt something is wrong here. Why should somebody ask me my phone number again and all that? And then I really just left it at that. Now it looks like from Margaret, that's the one, it came to me. She previously got from someone else also. And then my friends who are on my list are getting all these messages, Martha, help. And they're calling me, Martha, what's happening? Why are you doing all this? I said, it's not me. He's asking you for help. And one of my relatives asking this, whoever they are, even 5,000 rupees to help somebody, send immediately, we will pay you back, and so on. असल्या सायबर गुन्ह्यांविशीं जागरूकताय जावपाक जाय. तशेंच लोकांनी असल्या प्रकरणाची पुलिशेंत कागाळ करपाक जाय अशें आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान सांगलें. व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जालें म्हणून आनी तिगे फ्रेंड्स आसात ते व्हॉट्सॲपान तांकां मेसेज धाडटात सांगपाक मार्ताक हेल्प जाय म्हण, मार्ताक पयशे जाय म्हण आनी मार्ता प्रॉब्लम आसा म्हण. आनी तिणें तुमकां सांगलां की मातशें मानून घेवपाचें न्ही म्हणून आनी कोणाचे असले मेसेजीस जाल्यार इग्नोर करपाचे. सायबर क्रायम ते आनी सायबर क्रायमाक रिपोर्ट करून पडटले नाल्यार नियरेस्ट पुलीस स्टेशनार तुमी वसात आनी सांगात असलो स्ट्रेंज कॉल आयले जाल्यार तुमी रोखडे रिपोर्ट करात. वयल्यान कांय तांकां मेसेजीस तिच्या व्हॉट्सअप अकाउंटा वयल्यान तिचे जे रिलेटिव्स आसा, तिची जी फॅमिली मेंबर्स जे आसा इन गोवा आनी आउट ऑफ गोवा, जे काही तिची फॅमिली मेंबर्स जे आसा अब्रॉड, तांकांय ह्या व्हॉट्सअप मेसेजी वयल्यान काही फ्रॉड्स जाल्ल्यो सध्या हांगासर अशी घडणूक घडलेली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर. नव्या बोरी पुलाच्या जमीन संपादन प्रक्रियेक स्टे दिवपा विशीं लोटलेच्या शेतकाऱ्यांनी केल्ल्या अर्जावेली सुनावणी हरीत लवादान 7 जानेवारी मेरेन राखून दवरल्या. सरकारी वकिलान शेतकारांच्या अर्जाचे स्पश्टीकरण दिवपाक वेळ मागून घेतलो. दोनूय पक्षांचे म्हणणे आयकून घेतल्या उपरांत हरीत लवादान सुनावणी राखून दवरली. गोंय सरकार ह्या प्रकरणात मुद्दाम वेळ मारून व्हरता असो आरोप शेतकारांनी केला. ताका लागून गरज पडली जाल्यार उच्च न्यायालयात वचपाची शिटकावणी तांणी दिली. ओपन आशिल्ले की आमकां स्टे मेळटली कित्याक लास्ट टायम मी आनी पळय तेन्ना हियरींग आशिल्लें तेणी आपणाक 4 वीक्स कितें टायम मागिल्लो तो दिल्लो तांकां. सो हे हितून ते आमी रिप्लाय दितले आनी आमकां कितें तो निकाल येतलो म्हूण आमी रावल्ले आशेन आशिल्ले आमी. बट ते डिसअपॉयंटमेंट कित्याक दे वास्ट फॉर मोर टायम आनी रिजनूय दिवंक ना. फकत मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्टार तेणी तेंचो कावन्सील आहा तो सर्जरी कितें जालां म्हूण ताका टायम मागता. दॅट इज मेडिकल रिजन इट हॅज टू बी गिवन. And even otherwise, if it is given, we have no issue as such. But it is very disappointing because there is no reason. State has said they are not going to file any reply. They have got no response to this and all. So I do not know from where. Now the whole issue is whether EC is required for the project or not. We are waiting for NGT orders. That is one for environment issue. Now here state government is even disturbing us again and again. Portun त्या कितें म्हणटा एक्विजिशन करता, कॉम्पन्सेशन नोटीस कितें घालता. इट डिस्टर्ब्स अस. सो आमी आतां वी हॅव टॉट फर्स्ट ओनली लायक अंडर एक्विजिशन प्रोसेसाचेर आमी हायकोर्टान वतले. वी आर ऑलरेडी अंडर प्रिपरेटरी थिंग एंड वील गो बिकॉज लिगली वी आर दिस इज आवर मिशन इज नॉट टू कम ऑन द स्ट्रीट्स, नॉट टू शाउट. वी हैव गॉन legally filed objection from time to time, and we have not ignored even a single notification that has come. We have attended to, and we'll do it. And then it is destiny and God. There's nothing can be done. Where can we go? But we are very hopeful. We are very optimistic. Even this government has got a heart now. They will finally understand that they are not doing for money. They are doing for survival and the livelihood. And this Kazan is to be maintained. 400 crores have been sanctioned by center to maintain Kazans. One side we are coming with agriculture policies to promote agriculture, and this is active agriculture area.
So they're not fit now. So I'm sure that they will be coming out with some solution, and we are grateful to everyone whoever is come to help. Especially our Rainbow Warriors has been like pillars behind us. Everyone, even our MP, our CM, everyone spoke for us. Even opposition leader Vijay Babu took it suo moto. We were not asking, it supported us. In the assembly they have come to know. So something good will happen. अपार आयडी करपा खातीर शिक्षणीक खात्यान 9 आणि 10 डिसेंबर ही तारीख जाहीर केल्या. ह्या 2 दिसांत मेगा अपार दीस जातलो. राज्यांतल्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक अपार कार्ड मेळटले अशी माहिती शिक्षण संचालक शैलेश जिंगणे हांणी दिली. तुका खबरच आसतलें की UDICE म्हणटा ते मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनाचें एक आसा, पोर्टल आसा, आनी UDICEचेर सगळ्या भुरग्यांचें नांव रजिस्टर जावपाकूच जाय. आनी आमचे म्हाका दिसता 91% भुरगे UDICEचेर रजिस्टर जाल्ले आसा. आनी ह्या UDICEचेर रजिस्टर जाल्ल्या 91% भितर 70% भुरग्याचेर नांवां बी सगळीं मॅच जाता. तातूंची अरावंड 47% मॅच आनी वेरीफाय जाल्ली आसा. पूण जेन्ना UDICEचेर तांचें रजिस्टर जालें की पयलीं सेंट्रल मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनान परमनंट एज्युकेशन नंबर म्हणटा तो 11 डिजीट नंबर दिवपाक स्टार्ट केलो. हाजो पर्पज कितें आशिल्लो की ट्रॅकिंग ऑफ स्टुडंट, भुरगे एका स्कुलांचे सोडून दुसरे कडेन वता, एका स्टेटींच्यान दुसऱ्या स्टेटीन वता, आनी तांचो एकाडॅमीक प्रोग्रेस दोनूय ट्रॅक करपाचो ताच्या मागीर फाटलो हेतू आशिल्लो. ताच्या मागीर तांणी अपार म्हणल्यार ऑटोमेटेड परमनंट एकाडॅमीक अकावंट रजिस्ट्री हो 12 डिजीट नंबर ह्या भुरग्यांक दिवपाचो तांचे हें आशिल्लें, योजना आशिल्ली. आनी ह्या कामाक लागून भुरग्याचो आधार नंबर लिंक करपाक जाय, आनी हें काम स्कुलानूच जातलें. दुसरी इम्पॉर्टंट गजाल हांव हांगा सांगूंक सोदतां की हो डेटा आसा UDICEचो तो तिसऱ्या कोणाकूच मनशाक मेळचो ना. इट इज वीथ मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशन. तो आमकांय तसो मेळना, तो कोणाकूच दुसऱ्याक तो आवट जावचो ना. तो 12 डिजीट अपार भुरग्याचो दिवपाक जाय, आनी हातूंत भुरग्याचो फायदो आसा. पूण भुरगीं मायनर आशिल्ल्या कारणान ताका लागून त्या पेरंट्साचो, तांच्या पेरंट्साचो कन्सेंट जाय पडटा. आनी पेरंटाचो कन्सेंट दितगीर तांचो कितें तरी प्रूफ ऑफ आयडेंटिटी जाय पडटा, आनी थोडे लोक मातशे फाटीं रावता. अपार जो कोण करना ताका फुडें कितें तरी नुकसाण जावंक शकता. अपार केलो म्हणून कांय नुकसाण जावचें ना, तातूंत कांय फ्रॉडूय जावचें ना, हो डेटा तिसऱ्या कोणाक एजन्सीक मेळचो ना. सो वन्स अगेन आय अपील टू द टिचर्स, हेड्स ऑफ द इंस्टिट्यूशन्स, मॅनेजमेंट अँड ऑल द पेरंट्स, न भिता भुरग्याचो आधार तुमी स्कुलाक दिया. स्कुला तो आधार लिंक करून अपार ID भुरग्यांचो जनरेट करतले. आनी मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन अटक केली. फेस्ताच्या फेरेच्या सोपोकाराचे सुमार 17 लाख रुपया ताणें बँके खात्यांत भयल्या भायर ट्रान्स्फर केले. योगेश शेटकार फाटल्या जून म्हयन्याच्यान गायब आशिल्ल्याचे मडगांव पुलीस ताब्यात भार आशिल्ले. मडगांव नगरपालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकारान होली स्पिरीट चर्चीच्या फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपोकाराचे 17 लाख रुपया भायले भायर आपल्या बँक खात्यांत ट्रान्स्फर केले. पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान हे प्रकरण फाटल्या जून म्हयन्यांत उक्ताडार हाडिल्ले. ते उपरांत योगेशाक पालिकेन सेवेंतल्यान निलंबीत केल्लो. उपरांत योगेशा आड पुलिशेंत गुन्यांव नोंद केल्लो. गुन्यांव नोंद जाल्या उपरांत योगेश गायब जाल्लो. मडगांव पुलिशेन ताचे आड लुकआउट नोटीसूय काडिल्ली. 6 म्हयन्या उपरांत आतां योगेश मडगांव पुलिशेच्या हातीक लागलो. मडगांव पुलिसांनी आज सकाळी केल्ले एका कारवाये भितर योगेश शेटकार जो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो क्लार्क आशिल्लो ताका अटक केल्ली आसा. योगेश शेटकारान एक स्कॅम केल्ले मडगांव म्युनिसिपालिटीक, ते म्हणजे ताणें 17.5 लाख जे सोप्याचें कलेक्शन आशिल्लें होली स्पिरीट फेस्ताच्या ते डायरेक्ट आपल्या अकाउंटाक ट्रान्स्फर केल्ले आनी ताजे नंतर ताका मडगांव म्युनिसिपालिटीन सस्पेंड केल्लो. हें जें प्रकरण आसा हें जुनाक घडिल्लें आनी हें प्रकरण सगळें दामोदर शिरोडकर मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन हाणें उक्ताडार हाडिल्लें. आनीक योगेश शेटकार म्हणटा तो तेन्नाचो CEO गौरीश सांकवाळकर हाजो PA म्हणून काम करतालो. आनी दामोदर शिरोडकरान हें जें उक्ताडार हाडटकीर एकदम खळबळ माजिल्ली
ताजे नंतर जे 17.5 लाख ताणें आपल्या अकाउंटाक ट्रान्सफर केले आनी ताजे नंतर सीओन मडगांव म्युनिसिपालिटीची स्पेशल मिटींग जाली आनी ह्या मिटिंगेक अशें ठरलें की ताजेर पुलीस कंप्लेन करपाची आनी पुलीस कंप्लेन केली बी. पूण पुलिसाक योगेश शेटकार म्हणटा तो मेळनाशिल्लो. ताजेर लास्टाक लुकआउट नोटीस काडपाक पडली आनी दुसरी लुकआउट नोटीस काडली आनी 5 म्हयन्याच्या उपरांत म्हणजे डिसेंबराची 5 तारीख जवळ जवळ हें प्रकरण जें उक्ताडार आयिल्लें तें जुनाच्या 11 तारखेक सुमार उक्ताडार आयिल्लें आनी आयज मडगांव पुलिसांनी अखेर योगेश शेटकाराक अटक केली. योगेश शेटकारान हे 17.5 ते 3 लाख रुपया भरिल्ले आनी ताजे नंतर तो गायब जाल्लो. तो आज पर्यंत सस्पेन्शनाचेर आशिल्लो. मडगांव म्युनिसिपालिटीन ताका अजून पर्यंत कामांतल्यान काडून उडयलें ना. मडगांव म्युनिसिपालिटीक जेन्ना आमी विचारलें चेअरपर्सनाक तेन्ना ताणें सांगलें आमचो फोकस हो रिकवरीचेर आसा. ताका कामांतल्यान काडल्यार कांय जावना, आमी ताजे हिशोब करतात. आनी अखेर आयज तो अटक जाल्लो आसा. आतां पळोवया मडगांव म्युनिसिपालिटी ह्या योगेश शेटकाराचेर कितें एक्शन घेतली. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव गोलकणेकर. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव ऐश्वर्या तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. अपने आउट ऑफ द बॉक्स बिजनेस आइडिया को आउट ऑफ द वर्ल्ड स्टार्टअप बनाओ. पारुल यूनिवर्सिटी आ जाओ. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. काय ठरवणार अजून काय जेन्ना पंचायत बॉडी मिटींग जातली तेन्नाच ठरतलें. सो तुमी फॉर सनबर्न आसा, तुमकां सनबर्न जाय, तुमी काल सांगला तशें आमकां जाय पण आतां जी मेजॉरिटी जातली त्या प्रमाणे वयतलो. म्हणजे जी मेजॉरिटी प्रमाण निर्णय जातलो. तुमचें कितें म्हणणें? सनबर्न जाय. तुमचें नांव आमच्या लोकांक जाय, आमकां जाय. लोकांक जाय तुमकां जाय. आमी लोकांक म्हणटा. तुमचें नांव कितें? अर्जुन कानडकर. तुमी पंच? हय. तो तुमकां जाय. आयज तेंची सत्ता आसा तेवढ्या काय शंकर जाता. आमी BJPचे पूण आयज कितें आमकां सनबर्न नाका. बरें फेस्टिवल हाडात तुमी ऑर्गनायज करा, आमकां फूल सपोर्ट आसता. आयज ही सनबर्न लोकांची फॅमिली डिस्ट्रॉय करप हें आमकां योग्य ना म्हणून आमचो अपोज आसा. सो तुमी ठाम आसतले? आमी ठाम आसतले. तुमी आयज विरोध करतले आतां बैठकीक आणि मागीर समाज मंजूर जालो ठराव जाल्यार भुमिका काय जशी आमदारान म्हटलं आमी घुसतले, केन्ना घुसपाचे आहात पंचायतीन? पळयात पण येता ते पळया. लोकांक आमदार येवचो ना स्वता येता
ओके येस थँक्यू. तुम्ही खंयचे दबाव बी बरी पडचे ना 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 ना, आमी आतां काल पडटा न्हू, आमचे फोन कितले येयल्ले पण आमी दबाव करता. तुमकां फोन येयल्ले हय पडटा. फाटी सर म्हणून. येस आमच्या संस्कृतीचे घाला घालणाऱ्याचो घालो घालतले. आमचे देव देवता मांद्र्याची भगवती आसा, मोरजायची मोरजाई आहा, मुर्जेची तो व्यता आहा, ह्या वाटेन व्यता आहा. पवित्र आमची शांतादुर्गा देवस्थान कदंबकालीन आहा. हे देव देवतांचा जर हे जर परिणाम देव देवतांचा जर तेंचेर जर परिणाम जालो जाल्यार देव धारेश्वराची माऊली आहा, हे जे देव देवता आहात ते तुका कशेच तरेन एकंदरीत तुमचो विरोध असतो. आमचो एकंदरीत विरोध आहा. काही गोष्टी जे वाईट आसात त्यांना सगळ्याच विरोध आसा. सनबर्न येता ठराव कसो घेतले तुम्ही? ओके थँक्यू थँक्यू. ठराव मंजूर झाला आणि कालूय म्हटलेले आमदारांचे आम्ही घुसतले 100% घुसतले. हय तर आम्ही एकदा ना ते ना तुका खबर आहा मरे. चल मेजॉरिटी आम्ही 4 जण आसा. आम्ही काय म्हणटा बघ कसा आता मिटिंग झाली मग सांग मग उलयता. काय झालं आमच्याच पार्टीचं सरकार आहे बरोबर. तुम्ही म्हणतात ते सरकार आहे पण आमचो विरोध पार्टी किंवा सरकाराकडे ना. आमचो विरोध असं सन्मान आहे. आम्ही एक विनंती सरकाराकडे ही पाहून बघतो. नका सांगा आता तुम्ही म्हणतात की काल 2 कडे आमचे ह्या झाले सभा 2 कडे झाले. काल हय कितके पोलीस असले आज पण पोलीस बघा म्हणजे हय एक युद्ध किंवा पोलीस छावणी कशी झाली आहे. पंचायती इतके पोलीस मी तरी गांव भोवूंक ना कारगळी हे सुद्धा आमचेच भावंडा. तांकांय विनाकारण त्रास जाता. तांकांय त्रासच नाही ते उभा राहून निबरान काय गरज काय. एक म्हाका सांगा ते त्या महोत्सवाक जशी आता आम्ही फिल्म फेस्टिवल जाता किंवा आणि काय महोत्सव जातात आम्ही आमच्या परिवारा सकट जातो बरोबर. आई वडील भावंड मुलं भुरगीं सगळीं आम्ही घेऊन येतो. तर हे फाल्यां जे आता समर्थक असत हे आपल्या परिवारासोबत वयतले. थंय जर काय बरा कृत्य जाता तांकां दिसता काहीतरी फायदेशीर आसा आणि काहीतरी एक समाजात बरी एक गोष्ट मेळटा. आम्ही आज समाज घडवू शकना पण मी म्हणते बिघडूच नाकात. आज युवक आमच्याकडे काम ना तर हे धंदे आम्ही तेंच्या मागीर लावपाचे सुद्धा आसा. म्हणजे जे कायदेशीर कितें आसा पळय तेंचे ते मुखार आमकां हे करतात तेन्ना फुडें आमी म्हणजे 4 विरुद्ध 5 असे ऑलरेडी तुम्ही मान्यता दिली. पंचायतीकडे जे ऍप्लिकेशन येयल्ले ते काल आम्ही ऍक्च्युली मिटिंग घेतली फॉलोआउट केली आणि आमकां ग्रामस्थांनी आमकां फूल सपोर्ट केलो. 2 ते 2.5 लोक घातले कित्याक लागून हे सनबर्न जावं नाका म्हणून. आणि पंचायत बॉडी आहेत 5 जण मेंबर जमतात आणि तांकां एनओसी इश्यू करून दितात. हांवें ताका ऑब्जेक्शन घातले. कितें ऑब्जेक्शन घातले तुम्ही म्हटले पयली ग्रामसभा पळयात नेक्स्ट संडे जाता ते मागीर आणि तेन्ना लोकांचे डिसिजन घेयात आणि मग तुमकां इश्यू करपाचे जाल्यार करून वळ्यात म्हटलें तुमी. ते आयज आयकपाक रेडी आमचे. भूषण तुमची भूमिका काय? सांगलेले की आम्ही पंचायतीन घुसतले म्हणून मान्यता मेळ्ळी. पंचायतीन घुसपाक आता एकलोय भायर ना. काल कितें जालें ऍक्च्युली आमी सगळे आयज येवपाक आसले. सडनली गेल्यार आमकां काल आयतारचो सगळे गेट टुगेदर जातात म्हणून आमी काल सडनली काल न्ही इश्यू केले आनी पेपर आवट केले. आमी संडे वांगडा डिस्कस करता आनी पंचायत वरली. आता भूमिका काय तुमची? आता आमची अजून एक ठराव मंजूर झालो ताका एनओसी दिली. ठराव मंजूर झालो म्हणून अजून सन्मानित जावंक ना न्हू. आमी हायकोर्टाक वतले आज 9 तारखेक आमकां हायकोर्टाची फर्स्ट डेट आहा. नाल्यार आमी पर्सनल एक एडवोकेट आमी सन्मानीत केस घालतले. आमकां एक दुख्ख कितें आयज कोण तरी मेलो त्यांचे आवय बापायक दुख्ख जातले ते. हेका दुख्ख जावचे ना. हेका पयशे मेळ्ळे आसतले मेंबरांक आमच्या पण पंचायत मेंबरांक पयशे मेळ्ळ्यात म्हणते विशय करून नोटीस आपले सो कोण होतात आपले एनओसी सो ते भायले लोक हाडलेले आणि तेजे सपोर्ट केलो की आम्ही लोक आमचे पेडण्याचे भाव असले. पेडण्याचे भाव कित्याक आमचे पेडण्या भावांक आपल्या फॅमिलीची एक कदर आहा. म्हाका एक सांगा आरएमसी प्लांटा खातीर बोवाळ जालो तेन्ना कित्याक आरएमसी प्लांटा खातीर जेन्ना बॉडी आमची पंचायत बॉडी चेंज झाली आणि हेंच्यानी डिले केली 30 days. आफ्टर 30 days तेंच्यांनी डायरेक्टर पंचायती नोटीस केली
आणि डायरेक्टर पंचायत काय नोटीस दिली आपले अजून ते लोकांना त्रास जाता त्याच्या खातीर लोक कितें आम्ही पळयते की ते आपले आम्ही हायकोर्टात सांगते केस फायल केली आता म्हणणं लोक जमा कितें जावं नाका म्हणटा ते झाले कितले फावट जमा जाले तुम्ही उद्या असले काल जाले तितले जावन आसले न्ही केन्ना ते आरएमसी प्लांटार खूप जमलेले तुम्ही त्यांना असले आम्ही आसा प्रत्येक टायमार जेन्ना पळय जेन्ना आमचो गव्हर्नमेंट ताका इश्यू करता ताका एनओसी दिया आणि काम स्टार्ट करात म्हणून अजून तांकां पंचायती आमदारान वचून थंयसर म्हटलेले की आपण बंद घालता पोलिसांक स्टाफ बंद कित्याक घालूं आमदारान थंय गेलो बंद घालपाक गेलो पण त्या खंयचे इन्स्ट्रक्शन येयल्या पण फाटी जालो तर त्याचे आसूंक शकता जो आता त्यांच्या ती पळयता एडोक लिगल ओपिनियन घेतला पळय आमकां सांगून त्यांनी खंय कोणाक डायरेक्ट घातले आनी कशे दिले ते आमकां खबर ना आमचो आमी आमदारा कडेन बसतले बरोबर कित्याक आमदारान डे वन पासून तो आयज आमच्या कडेन आसा खंयची अदृश्य शक्ती बी आहा हेच्या फाटल्यान आसा व्हडली शक्ती हांवें स्टार्टिंगूच म्हटलेले ऐका हांवें स्टार्टिंग म्हटलेले की ह्यो सनबर्न धारगळीन जो येता हे आमच्या पंच मेंबराक काळाकोन धरून आणि हांगातल्या स्थानिक आमदाराक हे काळाकोन धरून येतो ईडीएम हाडटा कोण हाडटा बरोबर हांवें तेन्ना अशें म्हटलेले की आमच्या स्थानिक आमदाराकच खबर ना सन्मान जाता म्हणून जर भायले आमदार आणि मंत्री जर आमच्या कॉन्स्टिट्यूशन हाडूंक सोदता जाल्यार तेणी आपापल्या कॉन्स्टिट्यूशन वरचो भायले झाले आमचो रोहन खोडे जालो बरोबर आणि पेडण्याचो नो कमेंट आसूं शकता बरोबर तुम्ही डायरेक्ट कित्याक उलयना जे आहा ते लोकांक कळोन टुरिझम मंत्री रोहन घोटे बरोबर सीएमक रिक्वेस्ट करता की हाचेर तेणी आमकां एक बेगीतल्या बेगीन अपॉइंटमेंट दिवची स्थानिक लोकांक धारगळकारांक तुमकां दिसना तुमकां पेडणेकारांक सरकार सामकेच ग्रांटेड बॉल्सान घातलेले करता कशें पळय तुम्ही आता खडेगाड 4 पंच असताना हांगासर तुमचे एनओसी दिवन ते मोकळे झाले आज बघ अजून रेझोल्युशन हांवें सेक्रेटरी विचारा हांवें तुरंत बरें म्हटलं हांव सायन मारता सगळे गेले ते रेझोल्युशन अजून बरोबर ना अजून आता पंचायत हांवें ताका कितें रेझोल्युशन बरें हांव म्हणलें सायन मार पयलीं म्हणलें बरें हांव म्हटलें ते नाकायचे ना खबर म्हाका पयलीं म्हणलें बरें हांव म्हणलें सायन मारता म्हणटा एक ग्रामसभा घेवपाची स्पेशल आणि लोकांचे मत घेवपाचे आमी आमचे ऑब्जेक्शन ना मागीर लोकांचे पयली मेन ऑब्जेक्शन आसूंक जायना न्हू ग्रामसभेन लोकांनी सांगले आमचे ऑब्जेक्शन आसा म्हणून आता हेंका खंयचे तरी लोक सांगतात लोकांनी तेंका बॉडयेक आपोवन व्हेले आणि सांगले आमकां सनबर्न जाय म्हणून पण त्या लोकांनी आमकां आपोवन व्हरोंक ना हांवें आतां आयज स्पेशल मिटींग आतां मिटिंगेक हांव उलयलां आमकां आपोवंक ना मरे त्या मिटिंगेक तुमकांच कशें आपयलां अशें हांवें विचारलें तर आमकांच आपयलें म्हणटा अशें कशें जावं शकता 9 मेंबरांक तेंच्या त्या लोकांनी आपोवंक नाका आसले तेंच्यांनी बॉडयेकच कशें आपयले त्या लोकांनी ग्रामसभा कालच्या मिटिंगेन तेंकांच आपयले फुड्यान थेयलो 4 विरुद्ध 5 मतांनी पास आणि ग्रामसभेक पळय ठराव मांडलो की तो नका म्हणून हे आमचो सेक्रेटरी ग्रामसभा महत्वाची ठराव काय अशें ते डिसिजन जे घेतला ते हांवें नोट डावन करून घेतला आणि 4 विरुद्ध 5 मतांनी पास जाल्लो ओके आयज जी पंचायतीची बैठक जाली ह्या पंचायत बैठकीत 4 पंच सदस्यांनी सन्मान विरोधी जी आहा ती आपली भूमिका कायम दवरली आणि हातूंतले 2 मुखेल पंच वांगडे एक म्हणजे पयलींचे दोगूय माजी सरपंच एक भूषण नाईक मिटींग जाली तेंच्यानी 5 विरुद्ध 5 लोकांनी तेजी पास करून ठराव घेतला पूण हांवें ताका ऑप्शन घातला ऑप्शन कितें घातला आयज तुमी 5 घाला आनी कालचे फाटले ग्राम लोकांनी अपोज केलो ती म्हणल्यार तुमी कॉफी लायात आनी ठराव पास करून घेयात थंय जायना नेक्स्ट म्हणटा संडे तुमी परतून म्हणटा एक ग्रामसभा आपयल्या उपरांत कितल्यांक जावं आनी कितल्यांक नाका ते लोकांचे व्ह्यूज घेयात म्हटल्यार तुमी वाडटा तुमचे चड जाता जाल्यार अवश्य तुमी दियात पूण ते आयकपाक रेडी ना सो स्पेशल ग्रामसभा जावपाक जाय ह्या विशयाचेर हय जावपाक जाय म्हाजी इच्छा आनी आमचे मेंबर्स आमचो निकेत साळगांवकर आमचे मेंबर्स कोलकर तेणी ऑब्जेक्शन घातला तुमी म्हणून ग्रामसभा इशू कर आमकां काय प्रॉब्लेम ना पूण ते आयकपाक रेडी ना तुमी पळय आज मिटींग जाली तेन्ना हांवें सेक्रेटरी आनी सरपंचाक म्हटलें जे कितें येयला पळय तुमी आमकां वाचून दाखय तेन्ना वाचून दाखयल्या प्रमाणे अशें मागीर भूषण नायक आमचो कलीग आनी हांवें ताका डायरेक्ट ऑब्जेक्शन घातलें नोट डावन कर म्हटलें बरें म्हणटा रेजोल्युशन बरें तिणें तें रेजोल्युशन सगळें बरें येयलें बरें येयल्या उपरांत मागीर आमी ताका मागीर सांगलें मागीर तेंच्यानी 5 जाणांनी ताका दिवचो म्हणून सपोर्ट केलो हांवें ताका म्हणलें कित्याक रे म्हटलें जाल्यार ते म्हणून लागले आमकां तेंच्यांनी सांगलां धारगळी टॅक्सी लागतले 3 दिसा आमकां तेंच्यांनी कधी ती गार्बेजीची गाडी म्हणून ट्रक नोकळो दिता म्हणून लागले म्हणलें बरें आहा जर गार्बेज जाल्यार तुका जर सन्मान जाल्यार तुका एक ट्रक जाल्यार तुका 2 ट्रक दिता म्हटलें आमी आमच्यान राव सन्मान म्हटलें आमी नाका तुया म्हटलें
ना आमकां ते आमी मेजॉरिटी पास करता म्हणलें म्हणलें बरें जर पास जर करता जाल्यार आमी मातसो फाटी येवया म्हटलें एक ॲड करता म्हटलें ग्राम सभेन एक ठराव म्हटलें मंजूर जालो पास जालो तेणी स्वता सरपंचान हात वयर केला आनी सांगलें लोकां सांगलें की हो सरपंच आमकां नाका ती ग्रामसभा जावन आज मिटींग जाली बरोबर आनी ते म्हणटात ते लोक तुका हे करता त्या टायमार न्हू हांव ग्रामसभेक आशिल्लो जेन्ना संजय रेड्डीन सांगलें ठराव घेतलो ना बरोबर जेन्ना ठराव जेन्ना घेतलो पळय जेन्ना आयज मागीर तांकां सांगलें ना ते मागीर म्हणटात ना लोकांनी त्याच लोकांनी परत आमकां सांगलां म्हणटात की आमकां ह्यो सन्मान जावो म्हणून जाल्यार तूं म्हटलें परत मिटींग आपय म्हटलें ग्रामसभा जशी सन्मानाची ती फायल येयली पळय तशी तुमी म्हटलें कशी मिटींग सोंपती मिटींग काडल्या पळय तशी म्हटलें मिटींग काडा जो पर्यंत ताका म्हटलें NOC म्हटलें इश्यू करप ना ह्या आमी 4 मेंबरीन ताका नोट केला नोटेड करून दवरला आनी ताका लागून तांकां मागीर सांगलें आमी बरोबर मिटींग आपय आनी मागीर कितें तें डिसिजन घेवया म्हणून ते म्हणटा ना तसाच दोन कायद्यान जावंक मेळना म्हणटा पूण आमी मिटींग आपयतले आमी बरोबर तुम्ही मागणी करतले काय म्हटलं पण म्हाका सांगा हे 5 अचानक यांची भूमिका कित्याक तेन्ना हेंका कितें आमीश दाखयले आसतले पयशाची आनी कसली आमीश दाखयले आसतले पूण हे आतां फुडें जाल्ले आसतले पळय आमीश पळय पूण आमची धारगळ तुमी विकूं नाका पयशे आयज आसतले फाल्यां नासतले कोणूय पयशे जोडूंक शकता पयशे कोण मोडूंक शकता पूण असले गुटे प्रोजेक्ट हाडून धारगळचे लागू नाका कित्याक ही गोर गरिबाची जनता धारगळकार व्हडले कोण श्रीमंत लोक ना म्हणून आमकां एक रिक्वेस्ट धारगळ वाचोवचे खातीर काल आमी हांगा एक लोकांक गेट टुगेदर केल्ले आनी आमकां लोकांचो भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो कित्याक तुमकां सन्मान नाका जाल्यार आमकांय नाका सन्मान आमकां धारगळ पंचायत क्षेत्र कंप्लीट पेडणे तालुका एटलीस्ट आमचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचे सरपंच ते आमकां सहकार्य केले आमकां तुमचे प्रेसान आमकां सहकार्य केलें कित्याक जेन्ना हानिकारक प्रोजेक्ट तुमी हाडटात आनी आमचो खंय तरी एक मनीस दगावलो गेलो जाल्यार ताका हांकां दुख्ख जाचें ना हांच्या हातान पयशे पडलेले आसतले आनी ज्या घरांतलो कोणी मनीस वयता ते घरांतल्या मनशांक दुख्ख जालें आसतलें हांव म्हणटा एकूच हे तुमी हानिकारक प्रोजेक्ट हाडूं नाका आनी आमची धारगळ वाचोवचे खातीर तुमी कितेंय कसलो प्रोजेक्ट हाडा आयज आयुश्य हॉस्पिटल जालें मोपा एअरपोर्ट जालो व्हडली 2-3 प्रोजेक्ट जाले आमचे धारगळकार कितले कामाक येयले तेचेर हांव सदांच तेंची डिबेट करता आनी हांव जेन्ना कसल्या फंक्शनाक वयता तांकां सदां म्हणटा रिक्वेस्ट करता आमच्या घरांतल्यान तुमी वायट वेसनां वचूं नाका ड्रग्साक ड्रिंकाक केन्ना वता की आपले कॅरियर फुडें वयर काडटले पयलीं बरे संस्कार आवयपाचे जाय पडटा आनी तशेंच स्कुलान टिचर जायचे तुम्ही ओदळ पत्रकार परिशदेक एक म्हटलें की कांय जाणांक कामां ऑलरेडी मेळ्ळ्या काम आपलो आनी आमचो अर्जून कानोकार तो कोण आतां पंच पयलीं सरपंच आसलो तेणी सेटींग केला हांगा बाकीच्या मेंबर तेणी सेटअप करून तेणी NOC घेतली पळय सांगपाक म्हणजे पळय जेन्ना सरपंचाची निवडणूक जाल्लेली तेव्हा आमी सगळ्यांनी ताका अनुपत जोडून हाडलो कित्याक हाडलो धारगळचा रक्षण करपाक आयज जर बघूंक जाल्यार आयज ते सरपंच डेप्युटी सरपंच आनी इतर 3 पंचांनी ह्या आयज धारगळकारांची जी अस्तित्व आसलेली आनी तेंच्यांनी काय इश्यू काय केला तितून ते फेल गेले कितेंय जालें तरी तुमी लोकां कडेन आसा ऑफकोर्स लोक आमच्या कडेन आमचो स्थानीक आमदार प्रवीण भाई आल्लेकर आमच्या कडेन आसा लोकां कडेन आसा लोक तेच्या कडेन आसा सरपंच येतले वयतले म्हाजे एकूच इच्छा आमकां लोक मातसो निवडून हाडटात कितें हाडटात गांवाची उदरगत तयारी करतात गांव एकामेक पावतात आमकां निवडून आमी आयज लोकांचे अत्याचार केले आमकां लोक घरा बसयतले हांकां हेंचो एकूच टर्म फुडें नॅक्स्ट टायम परतून येवचे ना इतलेंच सांगता निमणे जो एक सस्पेन्स आसलो की धारगळ पंचायत सन्मानवाल्यांनी जे एप्लिकेशन दिला परमिशना खातीर ते रिजेक्ट करतले काय तांकां ते परमिशन ग्रांट करतले निमणे कडेन आयज धारगळ पंचायत मंडळान 5 against 4 म्हणजे 5-4 अशा मताधिक्यान सन्मानान जे एप्लिकेशन केल्ले मान्यताये खातीर ताका मान्यता दिल्ली आसा आयज सकाळच्यान धारगळ पंचायती भायर मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स जो आसा तो हांगासर तैनात आशिल्लो काल आमदार थळावो प्रवीण आर्लेकर आनी बाकीच्या लिडरांनी जी मिटींग घेतलेली सन्मानाच्या अगेन्स्ट तांच्यांनी शिटकावणी दिल्ली की जर पंचायतीन मान्यता दिली जाल्यार आमी पंचायतीन घुसतले म्हणून मात पंचायतीन आतां मान्यता दिल्या हांगासर आमदारूय ना किंवा काल जे लिडर भाशणां करताले तो एकलोय कोण हांगासर ना आनी शेवटी सन्मान आयोजकांनी जे एप्लिकेशन दिल्लें तें मान्य जालां 4 पंच जे आसा ह्या 4 पंच वांगड्यांनी आपली भूमिका सन्मान विरोधी ही कायम दवरलेली आसा आनी 5 जाणांनी जी आसा ती
सनबर्न अशा तरेची भुमिका घेतली. एक आमी पळोवपाक जाय की ह्याच पंचायतीन ग्रामसभा जेन्ना जाल्ली त्या ग्रामसभे भितर लोकांनी सगळो एकमतान थाराव घेतिल्लो की आमकां सनबर्न धारगळ पंचायत वाठारांत नाका म्हणून. तो थाराव ओवर रूल करून आयज ह्या पंचायत मंडळान 5 जाणांनी मेजॉरिटीन त्याच सनबर्न विशयाक मान्यता दिल्या. ताका लागून खंय तरी एक प्रश्न उद्भवता की स्थानीक स्वराज्य संस्था ज्यो आपल्यो अशे जे पंच वांगडी आसता, लोकप्रतिनिधी आसता, जे आपली भुमिका बदलतात, ताका लागून आयज स्थानीक स्वराज्य संस्थेच्या सुद्धा एकूण कारभाराचेर संशय व्यक्त जाता. ग्रामसभेन घेतिल्लो ठराव आनी त्याच्या विरुद्ध आयच्या पंचायत बॉडीन घेतिल्ली बैठक हेतून जो निर्णय जाता तेतूंतल्यान आता ह्या ग्राम स्वराज्य संस्था ज्यो आसा त्यांचे भवितव्य कितें, तांच्यो भुमिका ज्यो ह्यो बदलतात तेचेर सुद्धा आता प्रश्नचिन्ह निर्माण जाल्लें आसा. सो एकंदर आयज सकाळच्यान आमी जर पळयत जाल्यार मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स, ह्या पुलीस फोर्सा भितर जाल्ली बैठक आनी ह्या बैठकीन मेजॉरिटी भितर म्हणजे 5-8-4 अशे तरेन धारगळ पंचायतीन सनबर्नाक जो आसा त्यांचो जो अर्ज आसलो, त्यांचे जे एप्लिकेशन आसले तेका परमिशन दिल्ले आसा. देव बरें. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. सनबर्न विशय जो आसा सद्या गाजता आनी आमी आतां सद्या येयल्ले आसा त्याच सुवातेर जंय ह्या सनबर्नाची फूल फ्लॅश तयारी सुरू आसा. म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता, हीच ती सुवात आसा. फाटल्यान आमकां ट्रक दिसता. जागो जो आसा तो लेवलिंग केल्लो आसा आनी ही सुवात खंय आसा तर हो पळया, हो हायवे, हो पेडणेचो हायवे आसा. ह्या हायवेन गाडयो कश्यो वता त्यो आमकां दिश्टी पडटा. थंय लिंक रोड आमकां दिश्टी पडटा, लिंक रोडाची कमान दिश्टी पडटा. हो सर्वीस रोड आसा आनी ह्या दावे वटेन पत्रे मारल्यात आनी कशे तरेन हें काम ह्या सुवातेचेर चालू आसा. सनबर्नाचें आजून परमिशन मेळिल्लें ना सरकाराचें सनबर्ना खातीर, पूण सनबर्न आयोजकांनी फूल फ्लॅज कोणाचीच तमा न बाळगता, कोणाचीच कदर न करता हांगासर हें काम नेटान आनी मोठ्या प्रमाणात चालू केलां. आनी जे बोवाळ मारतात थळावे की बाबा हांगा सनबर्न जालो जाल्यार कितें त्रास जातलो, जाल्यार मेन त्रास जातलो किंवा हेडेक जातलो, तो म्हणजे उजव्या वटेन हांगासर आसा ती हॉस्पिटलां. त्या वटेन आसा आयुष हती घरा काडली काय, आनी दुसरें मेन हॉस्पिटल आसा तें रेडकर हॉस्पिटल. म्हाज्या ह्या स्क्रिनीचेर तुमी पळोवपाक शकता. हांगासर आमकां रेडकर हॉस्पिटल हांगाच्यान सारकें दिश्टी पडटा. म्हणजे कितल्या डिस्टन्साचेर हे दोनूय हॉस्पिटलां आसा आनी लोक जो एक कन्सर्न उक्तायता तो आमकां हांगासर स्पश्टपणे दिश्टी पडटा. आमी आतां भितर वचपाचो प्रयत्न करया. आमकां कोण आडायता बीन जाल्यार पळोवया, बाउन्सर बीन घातलेलो पळोवया. पूण आमचो प्रयत्न आसतलो तुमकां ही सुवात दाखोवपाची, कशे तरेन हांगासर काम चालू आसा नेटान तें आमी तुमकां दाखोवपाचो हांगासर प्रयत्न करया. चलात तर.
आमी हांगासर जे आसा ते हांगासर पावले. हांगासर ह्या सायटीचो एक क्या है बोलो अलाउ नहीं है सर, प्राइवेट है। अलाउ नहीं है इधर, ये सनबर्न हो रहा है? नहीं सर, क्लीन हो रहे हैं ना। क्यों क्लीन हो रहा है? कौन सा क्लीन क्यों हो रहा है? वो लोग सब बोलते हैं तो इधर ही क्या सनबर्न इधर हो रहा है। नहीं, और डेल्टिन क्लीन कर रहे हैं सर। क्यों क्लीन कर रहे हैं अभी इधर? और डेल्टिन का कुछ काम रहेगा ना सर। लेकिन हम वो दिखा नहीं सकते। नहीं, अभी भी तो नहीं मिलते हैं सर। आप जो क्यों नहीं दिखा सर? आम्ही हांगासर पळया की आमकां डावट आशिल्लो की आमकां आडोवंक शकता, आमकां भितर वचपाक दिवं आडयतले, तशेंच जाल्लें आसा. हांगासर वो सिक्युरिटी म्हणटा की तुमकां भितर वचपाक अलाव ना. किसने ये बोला है? कौन सा अलाउ नहीं है? वो जो हमारा सब लोग बोलते हैं ना अलाउ नहीं है। जो परमिशन मिलेगा तो आप लोग के अलाउ ले ये वो ट्रक वगैरह कैसा है तो अंदर? कौन सा ट्रक का उनका काम चालू है ना सर। तो हम नहीं दे सकते जाके? नहीं, जो अलाउ रहेगा तो आप जा सकते हैं। और कोई है आपका ऑफिसर? कोई है? ऑफिसर नहीं है सर। वो कौन है? मैनेजर वगैरह? मैनेजर नहीं है। कोई नहीं है? आपके भरोसे पे काम चल रहा है इधर? नहीं, हमको क्यों, हम तो सिक्योरिटी कोई है। नहीं देखता काम ये क्या चल रहा है, क्यों चल रहा है? काम का चालू है। हम किससे बात कर सकते हैं? बात करने पूछने के लिए पूछने के लिए कौन है? और क्या हमारा बोला है एंट्री नहीं है। सर हम नहीं जा सकते अंदर। उसके लिए पूरा ये मना किया ना कि आप जरा इसको इसका जो है ना इधर को कर लीजिए, कंफर्म कीजिए, उसका फ़ोन नंबर ले लेके उससे बात। सनबर्न इधर हो रहा है? सनबर्न इधर हो रहा है, इधर हो रहा है। तो हम नहीं दे सकते अंदर जाके, ऐसा काम चल रहा है क्या है? पता नहीं, उससे आपसे ये लेना पड़ेगा। हम लोगों को इतना ये हम लोग तो रोड का काम कर रहे हैं, जो रोड है ना उधर तक जाके हम नहीं दिखा सकते कैसा काम चल रहा है। क्या सरोज क्या नहीं बोला है सर? नहीं, अंदर नहीं जाने का। लेकिन सनबर्न इधर ही हो रहा है। सनबर्न इधर पक्का इधर ही हो रहा है, इधर इसलिए साफ कर रहे हैं ना, इसलिए साफ कर रहे हैं। कभी हो रहा है सर वो तारीख हम लोगों को मालूम नहीं, हमको इसके बारे में हम लोग कुछ ये नहीं है। हम लोग ये रोड का काम के बारे में कुछ पूछेगा तो हमको बोल सकता है। सनबर्न तो इधर ही है, ऐसा सुना है। ये सब एडवर्टाइज हो गया अभी? हाँ हो गया, तो होने दो। अच्छा होने दो। सो आमी हांगासर पयलें, आमकां खबरूच आशिल्ली की भितर सोडचें ना म्हणून. सो ताणें बट क्लियर केलें, बऱ्या तरेन सांगलें ताणें बाबड्यान, कन्फेस केलें की सनबर्न इधर ही हो रहा है म्हणून. सो तुमी हांगासर पळोवपाक शकता आमकां भितर वचपाक ते अलाव करिना. आमी भितर याय नाका, पूण हांगाच्यान आमकां सगळें दृश्य जें कितें आहा तें दिश्टी पडटा. पळया तुमी कशे तरेन लेवलिंग चालू आहा, कितली पोकलिनां हांगासर घातल्या ही पळया तुमी. हांगासर पोकलिनां घालून सगळें लेवलिंग, म्हणजे आमी तेका हिल कटिंगूच म्हणपाक शकता, अशा तरेचें हांगाच्यान तरी दिश्टी पडटा. हे पळया. सो आमचे कॅमेरामन तुमकां ही सगळीं दृश्यां, ही सगळीं हांगासरले चित्र दाखयतले. सर ये कभी से काम शुरू है अभी? वो मालूम नहीं सर, काम का है। कितना दिन चलेगा और कितना स्पीड से चल रहा है काम? नहीं, वो काम तो ऐसे ही चलता है। तो आप जाएंगे सनबर्न को इधर? कौन सा? तो फ्री पास मिलेगा इधर? कौन सा? हम लोग डेल्टिन का ही है भाई। तुम डेल्टिन का ही है? हाँ, तो आपका प्रॉपर्टी इसमें सिक्योरिटी करते हैं। तो अंदर जाने को नहीं मना किया? अलाउ नहीं है सर। किसको अलाउ नहीं? कितना किया है ऐसा ये? वो मालूम नहीं है सर। आपको मालूम? वो रास्ता जो काम हो रहा है ना इधर का, हमारा रोड का काम चालू है। रोड का भी है, सो जो गाड़ी है बोल रहे हैं ना आप लोग, ये रोड का भी गाड़ी है हमारा, मिट्टी जो क्लीन। सनबर्न इधर ही होगा? सोमों का तो मालूम नहीं हमको। उन्होंने बताया ना हमको? वो हमको तो मालूम नहीं, हमको तो कोई बोला नहीं है ऐसा. सो आमी हांगासर पळोवंक शकता की सनबर्न हांगासर जाता आनी कशे तरेन तयारी चल्ल्या. सो आमकां तुमकां हेंच दाखोवपाचें आसलें की आनी कशें हॉस्पिटल लागीं आसा तें आमी तुमकां दाखयलें. जे अपेक्षे प्रमाण हांगा भितर वचपाक एंट्री ना, तेणें आमकां आडयल्लें आसा. बट आमकां हांगाच्यान भितर वचपाची गरज ना, कितें आसा तें स्पश्टपणान दिश्टी पडटा. सो आमी भितर वचपाचे एक्स्ट्रा त्रासूय आमी आनी घेवना. गरज पडिल्ली जाल्यार आमी भितर वयताय आशिल्ले, तेतूनय कांय डावट ना. सो तुमी पळया हांगासर कशें काम चलता.
सो आमी हांगासर आतां सुवात पयली आनी हांगाच्यानूच तुमकां झूम करून दाखयता. तो ट्रक जो आसा ताच्या फाटल्यान आमकां जो रस्तो कसो दिश्टी पडटा मातयेचो भराव घालून जो केला, हो रस्तो ज्यो गाडयो सनबर्ना खातीर हांगासर येतल्यो त्या गाडयां खातीर पार्किंगेची वेवस्था करपाक म्हूण तो रस्तो केल्लो आसा. फाटल्यान मेरेन थंय खडयेचे ढीग आमकां दिश्टी पडटा, एक लायटीचो खांबो दिश्टी पडटा, थंय पर्यंत हो फुडें आनी रस्तो आसा. म्हणजे हांगासर मायन्यूटली सगळ्या गजालींची जी आसा ती तयारी केल्ली आसा. लेवलिंग जी आसा लँड ती जाल्ली आसा. सनबर्नाच्यो 5 स्टेजी आसता. सो थंय आतां मेन स्टेज खंय आसतली कितें, बट आमी हांगा जेन्ना उलयले तेन्ना हांगासर जे कांय सेक्युरिटीचे लोक आसात ऑफ द रिकॉर्ड उलयतना आमकां ताणें सांगलें की दुसरोय स्पॉट थंय काम चालू आसा. म्हणजे सनबर्न आयोजकांनी 2 स्पॉट टोटल रेडी करून दवरपाचें थरयलां. जर हांगासर फाल्यां येदा कदाचित परमिशन मेळुना किंवा कितें गडबड जाली करूंक मेळुना जाल्यार दुसऱ्याय सुवातेर ते जे आसात तेंच्यांनी तयारी करून दवरल्या आनी थंय सुद्दां अशा तरेची तयारी चालू आसा अशी म्हायती आमकां मेळ्ळ्या. सो एकंदरीत आमी हांगासर पळोवपाक शकता कशे तरेन काम चालू आसा, नेटान काम चालू आसा. मिडियाक भितर एंट्री जी आसा ती दिनात, पूण हांगाच्यान आमी हें सगळें दृश्य तुमकां दाखोवपाक शकतात. हे व्हडले व्हडले ट्रक जे आसात ते यो वच करतात. पोकलीन मशिनां ती कशे तरेन हांगासर लोबरां काडल्या ती आमी पळोवया. हांगासर हो ट्रक जो आसा तो कितें तरी मटेरियल घेवन भायर वयता. सो आमी पयले अशे तरेन सगळी तयारी जाल्या. हीच ती सुवात आसा. रेडकर हॉस्पिटल जावं आयुश हॉस्पिटल हांगाच्यान कितलें लागीं आसा, हांगाच्यान कशें दिश्टी पडटा तें आमी तुमकां दाखयलें. तर ह्या स्पेशल रिपोर्टांतल्यान आमी तुमचे पर्यंत हांगासर हाडला ही सगळी सुवात कशे तरेन काम चालू आसा आनी कशा युद्ध पातळीचेर यंत्रणा हांगासर कामाक लागल्या ती. हांव विश्वनाथ नेने, म्हाजे वांगडा विनायक सामंत आनी कॅमेरामन नितीन धारगळ पेडणे. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां येवकार. हांव ऐश्वर्या केरकार. लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. महेश कोनारकर हल्लो प्रकरणात मांद्रे पुलिशेन दोग दुबावतांक घेतले ताब्यांत. हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी केली जप्त. 3 जाण अजून फरार. पुलीस घेतात सोद. बातर लोकांचे भांगर चोरपी 3 कारागिरांक अटक. अस्तंत बंगालांतल्यान मडगांव पुलिसांनी घेतले ताब्यांत. मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन केली अटक. सोपोकाराचे पयशे गायब करून जाल्लो फरार. फाटल्या 6 म्हयन्याच्यान पुलीस घेताले सोद. पैशाच्या हायसाक लागून शेतकारांनी विकच्यो न्हय जमनी. सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो घेवचो लाव, सांगता शेतकी मंत्री रवी नायक. कदमाच्यो बशी जातल्यो कॅशलेस. इलेक्ट्रीक बशींतल्यान प्रवास करतना कार्डा वरवीं काडची तिकट पडटली. कदम महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकाराची म्हायती.
बांदोड्या RPRS शाळेच्या मुख्याध्यापकांची परतून बदली जाल्ल्यान भुरग्यांनी केले आंदोलन. कांय वरां उपरांत मुख्याध्यापकाच्या बदलीचो आदेश केलो रद्द. आता खबरो विस्तारान. मांद्रे पंचायतीचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या जीवघेणो हल्ल्या प्रकरणात आस्पाविल्ल्या सगळ्या दुबावितांक सोदून काडून ताचेर फुडल्या 24 वरां भितर कारवाय करात. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोची मुख्यमंत्र्याकडे मागणी. मांद्रेचो पंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या हल्ल्याचे फाटभुंयेर मायकल, सोपटे आनी पेडणेचे हेर थळावे फुडारी मुख्यमंत्र्यांक मेळ्ळे. मांद्रेचे PIची बदली करपाचे खंय मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां. तुका मायकल जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच तशेंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकराचेर बुधवारा जीवघेणो हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यात महेशाक बरोच मार लागिल्लो. हल्लो करपी 5 जाण पेडण्यांतलेच आशिल्ल्याचो दुबाव कोनाडकरान उक्तायल्लो. हल्ल्या उपरांत मायकल लोबो सयत थळाव्या लोकांनी हल्लो करप्यांक 24 वरां भितर सोदून काडपाचो अल्टिमेटम पुलिशेक दिल्लो. उपरांत पुलिशेन दुबावितांचो सोद सुरू केल्लो. हल्ल्यांतले दोग दुबावीत पुलिशेच्या हातीक लागल्यात. तशेंच हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी पुलिशेन जप्त केली. काल मांद्रेचो माजी सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर खुनी हल्लो जाला आणि त्या खुनी हल्ल्या फाटल्यान एक 4 व्हिलर आणि तातूंत 5 जाण बुरखा घालून आशिल्ले आणि त्यात 5 जाणांनूय लोखंडी सळयांनी माजी सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर हल्लो केल्लो आणि त्या उपरांत पोलिसांची धांवपळ आणि स्थानिक नागरीक, सरपंच, पंचायत मंडळ हांणी धांव मांद्रे पोलीस स्टेशनाचेर घेवन 24 वरांच्या भितर जे संशयीत आहात तांकां धरपाची आणि अटक करपाची. त्या नदरेंतल्यान मांद्रे जे पयली पुलीस निरीक्षक आशिल्ले शेरेफीन तांची सरकारान तातडीन ट्रान्सफर केली आणि ताचे जागेर हंगामी स्वरुपाची ताबो जे आपले मोपा पोलीस निरीक्षक आशिल्ले नारायण चिमुलकर तांचेर मांद्रे पोलीस स्टेशनाचो ताबो दिलो आणि तांणी धांवपळ करून त्यांच्या टिमीन जी गाडी ह्या हल्लेखोराक वापरलेली ती गाडी ताब्यान घेतली आणि तातूंत जे 2 जाण संशयीत असले त्या दोन्ही संशयितांकय मांद्रे पोलिसांनी ताब्यात घेतलेले आसा आणि 3 जाण संशयीत आसात. गाडी क्रमांक आणि गाडयेची सविस्तर माहिती सध्या पोलिसांनी सगळ्या 5 जाणांक संशयितांक धरल्या उपरांत दितली अशी कळीत केला. ह्या वाठारांत सध्या भीतीचे वातावरण तयार जाला. ह्याका राजकीय रंग दिवपाचोय अनेक जाणांनी यत्न सुरू केल्लो आसा. आता खरी गरज आहा मांद्रे पोलिसांनी की ह्याका राजकीय रंग दिवन ही मारपेट जाल्या काय आणि वेगळे कारण आसूं येता ह्याचो शोध घेवचो आणि त्या संशयितांकडे पोलिसांनी पावून खरी कितें कसोटी आसा किंवा खरी माहिती कितें आसा ती लोकां समोर हाडची आणि 5 जाणांक जे संशयीत आशिल्ले तांकां कडक तांचेर कारवाय करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक TV खातीर. कोम मडगांवां वितळिल्ल्या भांगराचे दागिने करपी 3 कारागिरांनी 72 लाखाचे भांगर घेवन पळ काडिल्लो. हे प्रकरणात मडगांव पुलिसांनी त्या 3 दुबावितांक अस्तंत बंगालांतल्यान ताब्यात घेतले. गोंयांत हाडून तांकां रितसर अटक केली. कारागिरांनी चोरिल्ले सगळे भांगर पुलिसांनी जप्त केले. हे 3 कारागीर फाटली कितलींशींच वर्सां भांगराच्या दुकानात कामाक आशिल्ले. मडगांव पुलीस स्टेशनार गेल्ले शेनवाराक एक केस रजिस्टर्ड जाल्ली. ती म्हणजे एक वर्कशॉपांतल्यान 3 जाण कारागीर जे तांचे भांगर आयिल्ले 72 लाखां सुमार ते भांगर घेवन ते पळून गेल्ले. ताचे नंतर मडगांव पुलिसांनी रोखडीच एक टीम फॉर्म केली. जी माहिती मेळ्ळी ते प्रमाणे जे ओनरान माहिती दिले प्रमाणे आणि ताचे नंतर तांचे शोध चालू केलो. सर्वेलन्स घाले, टेक्निकल सर्वेलन्स, सगळे मोबायल नंबर तांचे सर्वेलन्साचेर घाले आणि ताचे नंतर तांकां कळ्ळें की हे 3 कारागीर जे आसात हे वेस्ट बेंगालाचे. आणि काल वेस्ट बेंगाल पुलिसाच्या मदतीन मडगांव पुलिसांनी ह्या 3 जाणांक थंयच्यान वेस्ट बेंगालाच्यान धरून हाडिल्ले आसात. आतां तांकां सद्याक ते अटकेक आसात आणि तांचो फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे पुलिसान सगळे भांगर जे चोरयेक गेल्ले तेंय बी रिकवर करपाक यश मेळिल्लें आसा. तांकां आतां कोर्टा मुखार रिमांडा खातीर व्हरतले अशी माहिती आमकां मेळिल्ली आसा. गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव मलकणीकर. मयेच्या जांभूळभाट वाठारांत दुकान फोडून रोख रक्कम मेळून सुमार 10,000 रुपयांचो म्हालवाज फारायलो. मजगतीं हे चोरये प्रकरणात 2 दुबावितांची पुलिशेन चवकशी सुरू केल्या अशी माहिती मेळटा.
मये वाठारात मुख्य रस्त्यार कुशीक आशिल्ले नागेश शिरोडकर हांच्या स्टेशनरी दुकानात ही चोरी जाली. मंगळारा मध्यरात्री दुकान फोडपाची ही घडणूक घडल्याचो अदमास आसा. चोरांनी मेन गेटीचे कलियाद आनी कडी तोडून दुकानात चोरी केली. दुकान फोडिल्ल्याची माहिती मेळटकीच दिवचल पोलिसेन चोरयेचो पंचनामा केलो. फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हाचे पयलीं 2 फावटी हे दुकान फोडिल्ले अशें कळटा. दुकानात चोरी आली खंय केन्ना आली तुमकां केन्ना कळ्ळें? म्हाका सकाळी कळ्ळें. तेन्ना कशें कळ्ळें तुमकां चोरी आल्या म्हणून? हांव तर उगडून येयला लॉक तोडलेलो आसलें. चोरांनी कितें व्हेलें भितरले? 10,000 सामान येयलें. तुमी पोलिसेक कळयल्या? कळ्ळें. पोलीस येयले? पोलीस येवन गेले. आतां तुमचो कितें दुवा बी हांव कोणाचेर चोरी केल्या अशें? काय सांगू शकना. पोलिसांनी कितें केलें? सुणे हाडलेले? सुण्या ना दोगांक संशय म्हणून घेवन येयले. हांगातले म्हणजे 10,000 ह्यान पयलीं केन्ना जाल्ली दुकानार चोरी? नमस्कार, हांव समीक्षा आनी म्हाज्या पप्पाचें हें शॉप आसा. फाटलीं 50 वर्सां जालीं आमी हें शॉप चलयता. आनी आयज सकाळी म्हणजे काल रातचे सुमार आमच्या ह्या शॉपार चोरी जाल्लेली आसा. म्हणजे मेन जी गेट आसा ते गेटीचे लॉक फोडून चोरांनी भितर येयले ते आनी आमचे सगळे सामान म्हणजे थोडेशे सामान व्हेले. कॅश आसले ते बीन व्हेल्ले आसा. सो आमी तशी सकाळी पोलीस कंप्लेन केल्लेली. तशेंच पोलिसांनी येवन इन्वेस्टिगेशनूय केलें आनी मागीर तेंच्यांनी सगळी आमची कंप्लेन बीन बरोवन घेतली आनी तेंच्यांनी सांगलां आमी इन्वेस्टिगेशन करता म्हणून. तशेंच तेंच्यांनी दोग जाणांक धरला तेंच्यांनी. म्हणजे तेंच्यांनी इन्क्वायरी करपाक तेंच्यांनी आपयला. सो फाल्यां सुद्दां सकाळी 10 सुमार तेंच्यांनी सांगलां यो म्हणून आनी आमी फुडलें इन्वेस्टिगेशन करता म्हणून. आतां पळोवया कितें करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन अटक केली. फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपो कराचे सुमार 17 लाख रुपया ताणें आपल्या बँक खात्यांत भायल्या भायर ट्रान्स्फर केले. योगेश शेटकार फाटल्या जून म्हयन्याच्यान गायब आशिल्लो. मडगांव पुलीस ताच्या मागार आशिल्ले. मडगांव नगरपालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकारान होली स्पिरीट चर्चीच्या फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपो कराचे 17 लाख रुपया भायले भायर आपल्या बँक खात्यांत ट्रान्स्फर केले. पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान हे प्रकरण फाटल्या जून म्हयन्यांत उक्ताडार हाडिल्ले. ते उपरांत योगेशाक पालिकेन सेवेंतल्यान निलंबीत केल्लो. उपरांत योगेशा आड पुलिशेंत गुन्यांव नोंद केल्लो. गुन्यांव नोंद जाल्या उपरांत योगेश गायब जाल्लो. मडगांव पुलिशेन ताचे आड लुकआउट नोटीसूय काडिल्ली. 6 म्हयन्या उपरांत आतां योगेश मडगांव पुलिशेच्या हातीक लागलो. मडगांव पुलिसांनी आज सकाळी केल्ल्या एका कारवाये भितर योगेश शेटकार जो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो क्लार्क आशिल्लो ताका अटक केल्ली आसा. योगेश शेटकारान एक स्कॅम केल्लें मडगांव म्युनिसिपालिटीक. ते म्हणजे ताणें 17.5 लाख जे सोप्याचें कलेक्शन आशिल्लें होली स्पिरीट फेस्ताच्या ते डायरेक्ट आपल्या अकाउंटाक ट्रान्स्फर केल्ले आनी ताजे नंतर ताका मडगांव म्युनिसिपालिटीन सस्पेंड केल्लो. हें जें प्रकरण आसा हें जुनाक घडिल्लें आनी हें प्रकरण सगळें दामोदर शिरोडकर मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन हाणें उक्ताडार हाडिल्लें. आनीक योगेश शेटकार म्हणटा तो तेन्नाचो CEO गौरीश सांकवाळकर हाजो PA म्हणून काम करतालो आनी दामोदर शिरोडकरान हे जे उक्ताडार हाडटकीर एकदम खळबळ माजिल्ली. ताजे नंतर जे 17.5 लाख ताणें आपल्या अकाउंटाक ट्रान्स्फर केले आनी ताजे नंतर COन मडगांव म्युनिसिपालिटीची स्पेशल मिटींग जाली आनी हे मिटिंगेक अशें ठरलें की ताजेर पुलीस कंप्लेन करपाची आनी पुलीस कंप्लेन केली बी. पूण पुलिसाक योगेश शेटकार म्हणटा तो मेळनाशिल्लो. ताजेर लास्टाक लुकआउट नोटीस काडपाक पडली आनी दुसरी लुकआउट नोटीस काडली आनी 5 म्हयन्याच्या उपरांत म्हणजे डिसेंबराची 5 तारीख जवळ जवळ हें प्रकरण जें उक्ताडार आयिल्लें तें जुनाच्या 11 तारखेक सुमार उक्ताडार आयिल्लें आनी आयज मडगांव पुलिसांनी अखेर योगेश शेटकाराक अटक केली. योगेश शेटकारान हे 17.5 ते 3 लाख रुपया भरिल्ले आनी ताजे नंतर तो गायब जाल्लो. तो आज पर्यंत सस्पेन्शनाचेर आशिल्लो. मडगांव म्युनिसिपालिटीन ताका अजून पर्यंत कामांतल्यान काडून उडयलें ना. मडगांव म्युनिसिपालिटीक जेन्ना आमी विचारलें चेअरपर्सनाक तेन्ना ताणें सांगलें आमचो फोकस हो रिकवरीचेर आसा. ताका कामांतल्यान काडल्यार कांय जावपाना. आमी ताजे हिशोब करतात आनी अखेर आयज तो अटक जाल्लो आसा. आतां पळोवया मडगांव म्युनिसिपालिटी ह्या योगेश शेटकाराचेर कितें एक्शन घेतली. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव मोलकरेकर.
पयशांच्या हायस लागून शेतकारांनी शेतजमनी विकच्यो न्हय, शेतकारांनी सरकाराच्या वेगवेगळ्या योजनांचो लाव घेवचो अशें शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी सांगलें. बिरेस्तारा वर्ल्ड सॉयल डे निमतान शेतकी खात्यान फोंड्यां आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत मंत्री रवी उलयतालो. आमी फाटी मडगांव जी आमी ट्रेनिंग आपल्याला भुरग्यांक जवळ आपल्याला 30 किलोमीटर हैदराबाद मडगांव म्हणजे आयज ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरगीं सुद्दां आयज भाग येतात. आतां आपली जमीन राखून दवरपाक आपली पूर्वजाची जमीन जी आसा राखून दवरपाक वेगवेगळी ही आयज भुरग्यांची एक हें आसा उमेद आसा ते आनी करतात. कामाकूय वयता आनी आपली भाटाय शेताय वेगवेगळे कुळागर ते पळयतात. म्हणजे एक बरी गोश्टी आसा ती भुरग्यांकूय आयज कळ्ळें आसा की आमकां आमची जमीन नाल्यार आमी आयज पयलीं जातलें कारण निमताळे आसले की आयज दिल्लीच्यान लोक येता ताका दिल्लीवाले येतात जावं ते दुसरे आमचे भारताचे दुसरे लोक येतात आनी ते तितले म्हारग जमनी घेतात आनी ज्यो आमच्यो आगोचे शेती जी आसा शेतीची जमनी जी आसा कन्वर्ट करून ते बिल्डींग वा कितें बांदून तयार जाता. पूण आमी विचार करपाक जाय आमी शेती हें सोडपाक जायना. शेती सोडली जाल्यार आमी आमची फुडले भुरगीं जी आसा पिळगी जी आसा त्यो उबंद करतल्यो आनी आमी जर शेतीची हें करना लक्ष दिना जाल्यार आमी मेन म्हणटा आमी पयशे लागून थोडी कितें करता कन्वर्ट करता आनी कितें करता लाखांची रुपयान दिता तेची वस्ती हाडटा कारण तांकां दिल्ली हाडला तेन्ना दिल्ली जेन्ना आसता ताका ते क्लायमेट जी आसा ते क्लायमेटान ते लोक हांगासर येतात. हांगा सगळी तुजी क्लायमेट बरी आसता पण थंडी संतली गरमी संतली दिल्ली म्हणून ते लोक हांगा येतात आनी हांगा सगळे सवाय मेळटा. अशें करून सगळे अनुभव जाले दिल्ली वचत करून गोंयांत पावले आनी अशें म्हणून आमची जमनी ते हाड करपाक लागल्या तेन्ना आमी जागे जावपाक जाय गोंयकारांनी जागे जावपाक जाय की आमची जमनी कशी आमी दवरतले. राजधानी पणजेंतल्या कदंबाच्यो ई बशी 2 दिसांनी कॅशलेस जातल्यो. आतां इलेक्ट्रीक बशींतल्यान प्रवास करतना तुमकां कार्डा वरवीं तिकेट काडची पडटली. पळयात पुराय बातमी. राजधानी पणजेंतल्यो कदंबाच्यो इलेक्ट्रीक बशी 2 दिसांनी कॅशलेस जातल्यो. बशीत चडटना तुमकां कार्डा वरवीं तिकेट फारीक करचें पडटलें अशी माहिती कदंबा महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकारान दिली. ह्या बसींनी प्रवास करपा खातीर आतां प्रवाशांक स्मार्ट ट्रान्झीट कार्ड करचें पडटलें. कांय जाणांनी हे कार्ड आदींच केलां जाल्यार कांय जाणांनी तें करूंक ना. ते कार्ड करपा खातीर कदंबा महामंडळान आनीक 2 दिसांचो वेळ दिला. 2 दिसां उपरांत इलेक्ट्रीक कदंबा पुरायपणान कॅशलेस जातल्यो खंय. सर आयच्यान कॅशलेस म्हणजे ईव्ही ज्यो बसी आसा त्यो कॅशलेस करपाचें थारायला. सो केन्नाच्यान सर हो प्रोसेस स्टार्ट जातलो आनी कशें कितें हें आसा. एक्चुअली आयच्यान आमचें सुरू जावपाचें आसलेलें आमचे स्मार्ट सिटी ज्यो बसी चलता त्या खातीर. पूण कितें जालें कितें आयज खुबशे लोकांनी ती कार्डां करपाक जाय पयलीं. ती कार्डां करून नासल्या कारणान आमी ते 2 दीस फुडें धुकल्ले कडेन आसा आनी लोकांक थंय आमी ती कार्ड करपा खातीर आमचे ते मनीस बी थंय आमी अपॉयंट केल्यात आनी ते लोकांक कशी कार्डां करपाचे कशें ते ऑपरेट करपाचे हे शिकयतले आनी फुडल्या 2 दिसांक आमी ते सुरू करतले. त्या बसीचेर आमचे कंडक्टर आसपाना ते कार्डाचेरूच ते करतले सगळे. ते जी सिस्टम आसा ती लोकांक कळपाक जाय लोकांक ते कार्ड काडपाक जाय हें आजून जावना म्हणून आमी ते फुडल्या 2 दिसांनी करतले. ओके म्हणजे सर लोकांनी अजून कार्डां करूंक नाशिल्ल्यान हो प्रोसेस खंय तरी 2 दीस एक्सटेंड जाला. हय हय ते आमी एक्चुअली ते कार्ड करपाक जरी आमी फाटल्या दिसांनी एक मनीस दवरलेले आमी थंय शिकोवपाक पूण लोकांनी जाता तितलो रिस्पॉन्स तितलो मेळोंक ना कारणान आमी ते आयज एक्चुअली सुरू करपाक आसलेले पूण आतां फुडल्या 2 दिसान आमी सुरू करतले. भाई आयच्यान तुमच्यो ह्यो सिटी बसीस कॅशलेस काय कितें सो तुमी कितें अवेरनेस बी असो केला. सो आतां कार्डलेस आसतल्यो ह्यो बसी म्हणजे कॅशलेस आसतल्यो. कार्ड यूज करप न्ही. कसली कार्डां यूज करप. ट्रान्सिट कार्ड तुमी कदंबा कॉर्पोरेशन दिता स्मार्ट सिटी वाले दिता सो ती कार्डां यूज करप न्ही. टॅप करप कार्ड केले चार्ज आसा मिनिमम आपल्याला 150 इन्सर्ट जाले तेन्ना एंट्री जाली गाडये तेन्ना तेणी ते कार्ड लावप आनी जेन्ना तो भायर सरता पळय तेन्ना परत तेणी कार्ड लावप. पयलीं तेंची एंट्री करता 20 मिनिमम जाता मागीर तांचो कितें अमावंट हाका पयलो कट जाता 2 फावटी. सो ऑटोमॅटीक पयशे कट जातले. सो ते कार्डानूच पयशे घालप. सो
कॅश दिवपाची गरज ना. सो आतां यूज स्टार्ट जाला, पॅसेंजर करता बी अशें चालू जाले. सो तशे पॅसेंजर आसा कार्ड केल्ले. सो ऑलरेडी हे स्टार्ट जाले तुमच्या बसींनी. आणि कसो रिस्पॉन्स आहा लोकांचो? बट लोक हॅपी आहा. सो आयच्यान स्टार्ट जाला. सो तूं आतां कितले अशें काय ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कस्टोडियन प्रॉपर्टीच्या दुरुस्ती कायद्याक न्यायालयान दिल्ल्या आव्हान याचिकेविशीं कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलची असो निर्णय मयच्या लोकांनी घेतला. हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाचो विचारय फुडें आयला. आमदार प्रेमेन शेट हांच्या मार्गदर्शना खाला बुधवारा राती म्हत्वाची बसका जाली. मयच्या कस्टोडियन प्रॉपर्टी विशीं 2014 ह्या वर्सा दुरुस्ती कायदो पास जाला. ह्या कायद्याक तिमलो नांवाच्या मनशान न्यायालयात आव्हान दिला. दुरुस्ती कायद्याक आव्हान दिल्ल्यान मय गांवांत सध्या खवदळ पडला. हे फाटभुंयेर बुधवारा राती मयच्या लोकांची एक म्हत्वाची बसका जाली. बसकेक भूविमोचन नागरीक कृती समिती, मय पंचायत मंडळ आनी नागरीक हजर आशिल्ले. कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलपाचे हे बसकेत थारले. गरज पडल्यार हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाची तयारी मयेकारांनी दवरल्या. मय नागरीक कृती समितीची आयज आमी खास बैठक आपयल्ली आनी जो कायदो 2014 सालांत एबॉलिशन ऑफ प्रॉपर्टी आनी ग्रांट ऑफ लँड हो जो कायदो जालो ताका एका व्यक्तीन चॅलेंज केला की हो कायदो अनकॉन्स्टिट्युशनल आहा, म्हणजे घटना बाह्य ना म्हणून तो असो त्या मनशाचो दावो आसा की ताणें केल्लो आसा. आनी ती केस हायकोर्टान तेंच्यांनी हियरींग चालू जाल्लें आहा. ह्या संदर्भात म्हायती घेवपाक लागून हांवें एडवोकेट जनरल देविदास पालगम सरा कडेन बैठक घेतली आनी ताका विचारलें की ह्या केसीचो स्टेटस कितें आहा. तेंच्यांनी सांगलें की केस सुरू जाल्ली आहा. तेंच्यांनी आमच्या वतीनसून म्हणजे मयेकारांच्या वतीनसून एक कितें तरी हेल्प जाय ह्या दृश्टिकोनांसून तेंच्यांनी इंटरवेन्शन फायल करा. तुमी ज्यो ग्राम संस्था आहा, पंचायत आसा, कृती समिती आसा, देवस्थानां आसा, कोणीय फायल केला आतां अशा तरेचें तेंचें एक आमकां सजेशन दिलें. त्या सजेशनाचेर विचार करपाक लागून ही आयची बैठक घेतलेली आनी आयज बैठकीन असो सगळ्यांचो विचार घेवन असो निश्कर्श येयल्लो आसा की ह्या संदर्भात आमी इंटरव्यून जावपाचें काय ना जावपाचें हेजेर आमी एक कायदो तज्ञ जो असो हायकोर्टाचो वकील जो आमकां ह्या हेजेर योग्य तें मार्गदर्शन करूंक शकतलो. जर इंटरव्यून जालें जाल्यार आमकां कितें लुकसाण जावंक शकता आनी जर जालें जाल्यार फायदो कितें जावंक शकता हेजेर व्यवस्थीत गायड करतले. पहिली जी डेप्युटी कलेक्टर आसली तेणी खूब व्यवस्थीत म्हणजे डॉक्युमेंट एक आसा जाल्यार तेणी आनी कोणाक काय प्रश्नय विचारना तो रोखडेच हाता वेगळे केल्ले. हो एक डॉक्युमेंट आसून तो आनी खूब प्रश्न आमचे जे लोक येतात तेंचे कडेन आनी डेटी तर हिशोबूच ना तेन्ना 1 ते 2 डेटीनी क्लियर जातलो. आयज 7-7, 8-8, 10-10 डेटी सुद्दां दिल्यो जाल्यार परत कामाचे मदीं जाव जाल्यार तेंकां वचून थंय कशें रावन परत हे करप हो प्रश्न जाता. त्या बाबतीनूय तेंच्यांनी जो आसा तो तेजे कडेन पावलो जाता पूण तेंच्यांनी येता तुमकां कळपाक लागून सांगता की आमी फॉलोअप जो आसा तो रेग्युलर तेंचे कडेन करता आनी बेगिनान हो विशय सोडचो. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मांद्रे पंचायतीचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचे जाल्ल्या जीवघेण्या हल्ल्या प्रकरणात आस्पाविल्ल्या सगळ्या दुबावितांक सोदून काडून तांचेर फुडल्या 24 वरां भितर कारवाय करात. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोची मुख्यमंत्र्याकडे मागणी. मांद्रेचो पंच महेश कोनाडकराचे जाल्ल्या हल्ल्याचे फाटभुंयेर मायकल, सोपटे आनी पेडणेचो हेर थळावे फुडारी मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. मांद्रेचे PIP बदली करपाचे खंय मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां. Incident. Now I am not talking about Mandre. Anywhere in the state of Goa should not happen.
Goa is a peaceful state. Goa is a state where law and order is very strict. Police takes action. I want to see now within 24 hours whether they are going to arrest the 5 culprits and attach all those iron rods and the sticks and reveal who is the person behind this attack. सगळे आम्ही त्यांच्या वांगडा आम्ही पेडणेकारा वांगडा आहा. I will stand by them from morning. I am with them for this. So we wanted action. That is why we are come over here. PI काढून हे सोपना. PI चा रोल इथून काहीच ना. Let us be very frank. I have already gone Chief Minister. Chief Ministerची भेट घेतली ना आम्ही. मुख्यमंत्र्याकूच मेळोंक येयले आम्ही कोणाक मेळोंक येवंक ना. मुख्यमंत्री is the Home Minister. So we have come to meet the Honorable Chief Minister. We have spoken to him. They have spoken to him, the Sarpanch, the ward members, the Deputy Sarpanch, everybody has spoken. The ex-MLA and the leader of BJP, Dayanand Bab Sopte, has spoken to him. So, म्हाका दिसता हेचेर कितें आहा पळय तें less than 24 hours हेचेर आमकां न्याय जो आहा तो पेडणेकारांक मेवतलो. फाटली 2 वर्सां पळयता मांद्रेन ही ओपनली दादागिरी चल्ले. ओपनली जो माणूस 4 टर्म पंच म्हणून इलेक्ट जाता, 2 टर्म सरपंच गांवचो जाता, 1 टर्म ताची मिसेस जाता आणि अशा मनशाक दिसाचे रातचे न्हय दिसाचे अटॅक जाता आणि मारतना कशें मारप म्हणजे अटॅम्प्ट टू मर्डर तकलेर सुद्दां ताजेर कितें म्हणटा तो रॉड मारलो, पाट फोडल्यात सगळे. हे कितें जालां तेच कळना आनी कित्या खातीर हे. अरे सरकार ठीक आहा, तूं सरकाराचो एक भाग आसा, सपोर्ट करता. हेचो अर्थ असो न्हय की तूं सगळे मांद्रेच विकत घेतले, पूण तुका जाय तें तूं करता. 2 दिसां पयलीं असोच एक इन्सिडंट मोर्जे जालो. चॉपरान अक्षरशः मारलो. फोटो आहा म्हाजेशी. कोणाचे डावट खाता? आमदार डावट खाता न्हय, आमदार म्हणून तुका सांगलें न्हय. हाच्या पयलीं खूब आमदार जाले म्हणून तरी तूं विचारता कोणाचेर डावट खाता. नांवां सांगली भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून ती सगळी हे सादे पंच बी करूं शकनात. बांदोड्या RPRS शाळेच्या मुख्याध्यापकांची परतून बदली केल्ल्यान विद्यार्थ्यांनी वर्गाचेर बहिष्कार घालो. कांय वरां उपरांत मुख्याध्यापकांची बदली रद्द केल्याचो आदेश आयल्या उपरांत विद्यार्थ्यांनी वर्गात प्रवेश केलो. आणि सध्याची आमची पॅरंट टिचर असोसिएशन आणि विनंती केले उपरांत 24 तासां भितर ताणें आमची विनंती मान्य केली आणि दत्तात्रय सराक हांगान दवरला. आमची सगळ्यांची अपेक्षा आसा ते रिटायर जाय म्हणसर किंवा 3 वर्सां तरी ते हांगाच उरचे जाल्यार स्कुलाची प्रगती आतां जाल्यार तांची विशेष चड जातय. आणि ह्या सगळे हांगा जमिल्ल्या पालक शिक्षक संघाच्या वतीन हांव एक ह्या शाळेचो माजी विद्यार्थी, ह्या शाळेचो माजी शिक्षक त्या निमतान तांचे मना काळजांतल्यान उपकार म्हणटा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. दत्तात्रय सर हांगा ट्रान्सफर जावन 3 म्हयने जाल्ले आयिल्लो. ताका काल अकस्मात ट्रान्सफर ऑर्डर जाल्या पूण तेजें रिजन आमकां मेळूना कित्याक ट्रान्सफर मारले ते. म्हणून आमी काल मॅनेजमेंटा कडेन गेले, तांकां विचारलें बाबा तुमी ट्रान्सफर कित्याक मारल्या. सो तांच्या कडेन प्रॉपर रिजन नाशिल्लें. सो आमी तांच्या कडेन डिमांड केलें की आमकां तो बॅक प्रिंसिपल म्हणून जाय. तेणें 3 म्हयन्यांचें डेव्हलपमेंट केलें, आमच्या स्कुलाक जे डिसिप्लीन लायलें कळ्ळें न्ही, त्या खातीर आमकां तो जाय म्हणून. तेंच्यांनी सांगलें आमी मिटींग घेता आनी तुमकां कळयता. आमी तांकां काल सांज मेरेन तर कळय सांगिल्लें. आयज जो क्रावड जातलो तो मॅनेज करूं शकचे ना म्हणून सांगिल्लें. तेंच्यांनी सांज मेरेन तर आमकां सांगूं ना. सो आमी सगळीं पेरंट्स आज हांगा जमल्या, भुरगीं जमल्या की आमी जो पर्यंत ते रिवोक करना आमगेले ऑर्डर ट्रान्सफर ऑर्डर सराची तो पर्यंत भुरगीं स्कूल स्टार्ट करपाक दिवपा ना. सो ट्रान्सफर ऑर्डर कोणी काडले? मॅनेजमेंट काडला, विलियम्स मॅनेजमेंटान काडली. सो आमकां फोन आयलो मॅनेजमेंटाचो, रोखडोच केलो तेंच्यांनी की आमी रिवोक करता, आमी तोंडी सांगता लेटर तुमकां थोड्या वेळान येतले, स्कूल स्टार्ट करा. पूण आमची भुरगीं आयकुपाक तयार ना, पेरंट्स आयकुपाक तयार ना. जो पर्यंत ऑफिशियल लेटर आमच्या हातीन येना तो पर्यंत आमी बॅग घेवची ना हें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. हो मॅसेज तेंच्या कडेन केल्लो आसा. आतां आमचो मनीस लेटर घेवन येतलो, ते लेटर येतकीर आमी मागीर स्कूल स्टार्ट करपाक दितले. 3 महिने जाले ताका हांगा रिक्रूट केल्लो.
रिटायर झाले आणि हे 7 म्हयन्यान हो 7 प्रिन्सिपल जी काल आयल्या भुरग्यांचेर अन्याय जाता असो आमकांय बी दिसता, कित्याक आमची भुरगीं हांगा रिटायरमेंट जाता तेन्ना हांगा प्रिन्सिपल ट्रान्सफर करता. सो आमकांय खंय तरी दिसता आमचे भुरग्यांचे ते विचारूच करना काय म्हणून. होच डिमांड आमी तेंचे कडेन घेवन गेल्ले की रिटायरमेंट झोन हे स्कूल करनाकात. आमी फक्त रिटायरमेंट दिवपाक हांगा बसूना पिटी, आमी आमच्या भुरग्यांचोय विचार करतात. सो आमी प्रोटेस्ट केला तर 3 मंथ्सा खातीर न्ही, दीस इज फॉर फ्युचर. लंच टायम बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव ऐश्वर्या तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम, आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. O God, Almighty Father,
in the unity of the Holy Spirit. All glory and honor is yours forever and ever. Happy feast day. Happy feast. Okay, down. Happy feast. Happy feast. IMAS has just got over. I want to take this opportunity and use your platforms to wish each and every Goan and all the people all over the world from all walks of life, happy feast of Saint Francis Xavier. We have witnessed a wonderful celebration today. Saint Francis Xavier is indeed a great unifier. Come what may, Saint Francis Xavier has united people across the world for this great mega event, religious event. The religious fervor was clearly seen in today's celebration, and everything has gone as planned. Today and tomorrow we will see a lot of crowd still coming in. We do not have time to take rest. We will make sure that everything goes well till we see the end of the exposition. हांव सगळ्या गोंयचे आमच्या क्रिस्तांव भाव तशेंच गोंया भायल्यान महाराष्ट्र कर्नाटक आनी फॉरेन कंट्रींतल्यान सगळ्या हांगासर आयिल्ल्या आमच्या सगळ्या हांकां हॅपी फिस्ट खूब व्हडा उमेदीन आमी हे फिस्ट मनयता आनी म्हाका दिसता हे फिस्ट मनोवपा खातीर देशभरांतल्यान लोक सेपरेटली हांगासर येता
त्याचबरोबर एक्सपोजिशन चालू आसा. ह्या एक्सपोजिशनाच्या निमित्तान देशभरांतल्यान आनी ग्लोबली जे जे गेस्ट हांगासर आयल्या तांकांय हांव आज फिस्टाच्यो विशीस दिता. गोंय हें शांतीचें प्रतीक आसा, गोंय हें एकचाराचें प्रतीक आसा, गोंय हें निसर्गाचें प्रतीक आसा. त्याच खातीर आज पर्यंत म्हणजे सिन्स फ्रॉम द लिबरेशन टू टील डेट गोंयांत हिंदू, कॅथलीक आनी मुस्लीम हे एकोपायन रावल्ले आसा आनी आयचो संदेशूय म्हाका दिसता तोच आसा. एकचाराचो संदेश घेवन आमी सगळ्यांनी वचपाक जाय, शांतिकाय गोंयांत नांदपाक जाय आनी त्याच बरोबर गोंय हें स्वच्छ आनी सुंदरूय दवरपाक जाय. हीच मॅसेज आज ह्या फेस्ताच्या निमित्तान हांव समेस्त गोंयकारांक दिवपाक जाय. गव्हर्मेंट इज ऑलवेज सपोर्टीव इन फ्युचर इज ऑल्सो म्हणजे जे हांवें म्हटलं त्या खातीर इट इज दीस इज एन फंक्शन ऑफ गोवा. त्या खातीर वॉट एवर द इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या सायडींतल्यान जे सदांच जाता ते आमी सपोर्ट केल्लो आसा. हाज्याय फुडें गोंय सरकाराचो सपोर्ट अशाच पद्दतीन उरतलो. One important fact, if you were there, one important fact stated is that for the world peace, in the mind of the Pope, he is loving India, Bharat, and its great leader Narendra Modi, that was declared by the number 2 in Vatican. Number 1 is Pope, we all know. And state government arranged everything and central government also supported fully. And this way, it is proved that this year maximum number of people are coming, visit here because of the policy of the government also is complementary to that. Arranging by, of course, system is there and government system is there. So this is a message to the entire people of India. Sarva Dharma Samabhav. That is a basic thing propounded by our ancestors and now our Prime Minister also saying that. Then as far as Pope is concerned, he is the head of the state also. In his inner mind, he is loving Bharat. That is what is stated by them. This aspect is, you was a question to hear and Indian Express also was there. They reported it and this type of relationship among the various communities, cordial things in Goa. Even common civil code is existing here. There was an agitation by certain elements from Delhi. That was defeated in 1987 by the Muslim youths and Muslim ladies of Goa. This is a classic example. We can all think about it. गोंयचे सायबाचे फेस्त सगळ्या गोंयकारांक गरजेचें. गोंयचो सायब जे म्हणसर गोंयांत आहा ते म्हणसर गोंय बरें आहा, गोंय साल्वार जाता अशी एक म्हण आहा आनी अशें लोकांची बिलीफ आहा. हे फेस्ताचे दिसाक हांव देवा कडेन मागता की गोंयांत सगळ्या धर्मांचो एकवट जो आहा तो तसोच उरचो आनी गोंयकारपण जितें उरचें. गोंयचो सायबूच गोंयकारपण जावंक शकता. सो बेसिकली पीस पळोवपाक मेळूंक फायनली हिंगा. सो मातशें हें आसलेलें पीस मातशें मेंटेन आहा कशें पीस मेंटेन आहा इन स्पायट ऑफ द एफर्ट्स टू ट्राय टू डिस्टर्ब इट बाय द पर्सन्स हू आर रनिंग द गव्हर्मेंट. देअर रोल इज ऑल्सो सस्पेक्ट. आतां खंयच्या तोंडान ते कितें सांगतात तें म्हाका कळना. हेच डिस्टर्ब करपाक इनवॉल्व जाता. सायब गोंयच्या सायबान तांकां भोगसूंक आनी फुडार गोंयकारांक बरो आसचो. Basically believe I will smile on 5th of January because 5th of January the exposition ends and with the ending of the exposition our responsibility ceases. Till the 5th, yes, today being the feast is an important day. Today being the feast is also part of our it's the main day, 3rd December. We celebrate the feast whom is affectionately known as Goincho Sahib. He is revered by all religions. We've had pilgrims that have come from various parts of India. Yes, neighboring states are a major contributor.
And I had the privilege of spending time with the pilgrims yesterday at the pilgrim village. And I was surprised that amongst the pilgrims that have come walking for 7 days, 8 days, there were people from various religions. This particular place called Goa and this exposition is a religious function supposed to be, but it brings all communities together, all religious people together, which has been appreciated by none other than the Vatican delegation led by the Cardinal Tagle, Luis Tagle, who came as a representative of Pope Francis. He has so many other duties. He looks after thousands of dioceses all over the world, evangelizing churches. In spite of that, he has chosen to come here. What does it show? That Goa, and particularly this particular feast and the relics of Saint Francis Xavier, is, I think, a message of sorts, as is the theme here, to the human beings in this world, to humankind, that ultimately we all are one. कोणी बरो ना आमी म्हणटाले लास्ट टायम कोण बरो ना जाल्यार पांय दुखता किंवा हात दुखता व्हरोन आमी बावली ती कॅन्डल दिताले त्या फाटी तेंय आमी थोडे प्रोविजन चालू केले जे काल आमी मुख्यमंत्र्या कडेन बसोन पळय रातचे डिसिजन घेवन काल आमी परत एकदां मंत्री मिनिस्टर सगळ्यांनी मिटींग घेवन तांकां जे पळय कोण आसा थोडक्या भितर जे आमच्या गोंयच्या साहेबाक झेलो घालूंक जाय किंवा कॅन्डल पेटोवंक जाय बावली दिवंक जाय म्हणून तेंय आमी प्रोविजन आतां आमी तेंय करून दिले. सगळ्या गोंयकारांक आनी सगळ्या जगातल्या सगळ्या भाविकांक गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताची उनुनीत परबी आवडटा आनी तुमी पळयता आसतले जगातले दर वाठारांतले लोक हांगा जमलेले आसा. एक भक्ती जावं एक श्रद्धा घेवन हांगा सगळे एकटे जाल्या आनी आयज खंय ना खंय आमी जो गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियराचे जे उच्चार आसा हे खंय ना खंय हांगा पळयता. आयज सकाळच्या मिसाक आमी हांगा येयल्ले उपस्थित आसले आनी जी मेसेज आसा की फेथ धरून आमी काम करपाक जाय, एकचारान एकवटान सगळे रावपाक जाय. जशें आमी गोंयचे सगळे भाव भयणां सगळीं एकटे रावता तशेंच फुडें वचपाक जाय आनी म्हाका दिसता अशेंच आमी गोंयकार म्हणून फुडें वयतले आनी हो एक खूब मोठो दीस हांव म्हणपाक शकता कित्याक एक्सपोजिशन आयज फेस्ताचो दीस आनी तशेंच एक्सपोजिशनाचो सो एंटायर जे मॅनेजमेंट आसा तेंय खूब बरे पैकी जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता अशेंच एकटे रावनूच आमी फुडली जी वाटचाल आसा ती पळोवपाक जाय. I extend my greetings to the people of Goa, to the visitors and to the people of Goa who are abroad. आनी सगळे जे हांगा आज हाजीर जाले आनी जावंक पावना टिव्हींतल्यान पळयता तेंकां सगळ्यांक फेस्ताची परबी. गोंयचे साहेब हे खंयच्याय धर्मान आटापून ना. गोंयचो साहेब सांत फ्रांसीस शावेर इट हॅज गॉन बियॉन्ड द बॅरियर्स ऑफ रिलिजन बिकॉज हीज मिशन वॉज डिफरंट. इट हॅड नथींग टू डू वीथ Christian religion. He only just came to proclaim the good news that he got. So हितूंतल्यान एक बरें communal harmony जी आसा आनी बरें हांगा जर पळयशी क्रॉस सेक्शन ऑफ द पीपल यू सी पीपल फ्रॉम ऑल फेथ्स. The people's emotions, the beliefs, that has to be respected. And while saying this, I again emphasize that Old Goa is a national treasure. It's a national asset because the monuments taken together, they are recognized by the UNESCO and through the Ministry of Art and Culture, Government of India. So they are the main custodians. Government of India is the custodian of these monuments because it is a national treasure. So if you see it from that point of view, this place needs protection in the long run. The unwarranted development of buildings, the destruction of the surroundings that is taking place, the pressure on the land around is going to cause incalculable harm in time to come to this national asset. So my once again humble submission is Government of Goa has to take the lead.
because to the best of my knowledge and from all the records that I have produced, and even when I was in service, whatever information I have, UNESCO is committed to the protection of this place. Ministry of Art and Culture, Government of India is committed to the protection of this place. Government of Goa also must take the lead and say that enough is enough. We will protect this place for posterity. I'm very glad that I managed to attend the High Mass, and the Cardinal who came from Rome gave a very inspiring homily telling us about St. Francis Xavier and to be the messengers of God, to follow, to make sure, because you know that God is always good, God is always great, and God is never wicked, and so God can never be cruel. So he says that we must follow the ideals of St. Francis Xavier. I'm also glad that they had mentioned one thing at the thanks, because at the end there was like a thank you speech, and I'm glad that the government of Goa did support the exposition committee and the church in making all the arrangements, and I know that Ale Sequeira was personally monitoring this and seeing everything, so his congratulations to him also. But otherwise also the church has done a lot of tremendous work, because you know it's very difficult to handle people from across faiths, across places with different backgrounds, and having done everything to fit it and to make this a success, I think that is wonderful. Boas fest आणि गोंयचे साहेब आमकां सद्दां आमचे पासत रोजार कोतलो, आमचे पासत मागणी कोतलो म्हूण हांव सद्दां रावतां, आशेन रावतां. देव बरें करूं. सगळ्या लोकांक आयज सेंट फ्रांसीस झेवियराची हॅपी फीस्ट सगळ्यांक. आय थिंक सो ही हॅज ब्लेस्ड ऑल ऑफ अस इन गोवा, अँड टू सी सो मेनी पीपल कम फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्री, ओवर द वर्ल्ड आयच्या दिसा यू कॅन सी. सो सगळ्या लागीं मागता की जे आमचे यू नो साहेबान सांगलां की फॉलो हीज फुटस्टेप्स, ते आमकां करपाक जाय. वॉट he has done is basically help the people in need. He's reached out to people. All that he has given lots of love to the people, and this is what we want in Goa. We want lot of love, understanding and peace in our beautiful Goa. So सगळ्यांक तुमकां परबी ह्या दिसाची. सगळे विश यू व्हेरी हॅपी फीस्ट. सायबाचो फेस्ताक व्हडलो दीस आनी वेनरेशनूय चलता. सगळ्यांक आमकां गोंय साहेबान राखचें. देर शूड बी पीस एंड हार्मनी इन गोवा. And I think saying this, wish every Goan a very happy feast. Let us enjoy this festival. आज अंतफासी साहेबाच्या फेस्ताच्या सगळ्यांनी येवचें. हो जो वेनरेशनाचो टायम आहा देवस्थानान भेटोवचें, आनी सगळे अक्रॉस कम्युनिटीक सद्दां इज अ व्हेरी रिलिजियस मोमेंट, एंड वी शूड चेरिश दिस, एंड वी आर प्रिविलेज टू हॅव गोंयचो साहेब विथ अस इन आवर स्टेट. सेइंग दिस, विश यू ऑल अ हॅपी. थँक्यू. बऱ्या वर्सां पयलीं येयलो आज परत फेस्ताच्या निमतान कडेन स्टेशन आसा, आनीक ते वयल्यान भावीक जे मोठ्या संख्येन हांगसर येयल्ले आसात, गोंय आनी गोंय भायले बी तांकां सगळ्यांक परबी दिता. गोंयचे गोंय साहेबाचें फेस्त जें आसा पळय, गोंयची मोठी आयज मोठी व्हडली परब म्हटल्यार जाता, आनी ह्या निमतान हांव सगळे भाविकांक मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. आनी गोंयच्या साहेबाच्या बेसांव गोंयचेर अशेंच आसचें, शांतीकायेन सगळे समाज जे आसा पळय अशेंच शांतीकायेन वागचे, रावचे, आनी अशें देवा लागीं दिवं. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही फुडें आमचें आंदोलन चालू दवरतले, कितें प्रोसेस आहा ते करतले. आमी फाटीं सरचे ना. हांव भारतीय जनता पक्षाचो सिनियर कार्यकर्तो, पूण म्हाका हें केल्लें नाका. कायदो म्हणटा ऑफ दी पीपल, बाय दी पीपल, फॉर दी पीपल. जर लोकांक नाका, पंचायत बॉडी म्हणजे सगळे नसता. काय ठराव घेतलेलो आहा की आमकां प्रत्येक लोकांक विरोध आहे. आमकां नाका, लोकांक नाका. कंप्लीट विरोध आहे. बांदून पंचायत. आत्ता कांय वेळा पयलीं धारगळ पंचायतीन 5-4 मतांनी सन्मानाचें जें एप्लिकेशन आसलें त्या एप्लिकेशनाक पंचायत मंडळान मान्यता दिल्या. 4 जे पंच आहा ते अपोजन आसले, 5 जाणांनी ते ग्राह्य धरून ताका परवानगी दिली. सो मेजॉरिटी बेसिसाचेर ते एप्लिकेशन मान्य जालां. आतां ह्या पंचायती भायर कांय थळावे हांगासर उपस्थित आसा. ह्या पंचायतीन जो आतां निर्णय जाला तेचेर तेंची कितें मतां आसा, प्रतिक्रिया ते आमी जाणून घेवया. तुका कितें दिसता पंचायतीन लावले म्हणल्यार तेंचे एप्लिकेशन पंचायतीन जरी 5 हेतून जरी तेंच्यांनी मान्य केलां, पूण आमकां मान्य ना. आमकां ग्रामस्थांक पयलो अधिकार आहा. पंचायत म्हणजे सगळे न्हू,
आमच्या स्थानिकांक पयलीं म्हत्व, लोकांक म्हत्व पयलीं आसा. लोकांचो होकार जावो पयलीं, त्या नंतर फुडलो कार्यक्रम. सो तुमी आतां लोक कितें करतले फुडें पंचायत लोक आमी फुडें आमचें आंदोलन चालू दवरतले. कितें प्रोसेस आहा ते करतले. आमी फाटीं सरचे ना. हांव भारतीय जनता पक्षाचो सिनियर कार्यकर्तो, पूण म्हाका हें केल्लें नाका. म्हाजो अपोज आसा. म्हाजो न्हू सगळ्या लोकांचो अपोज आसा. हे म्हाका मान्य ना सरकारचें. अशें म्हणटा की तुमच्या आमदाराकूय हितून विश्वासान घेतलेलो ना. ना विश्वासान कित्याक आमचो स्थानीक आमदार प्रवीणजी आल्लेकर सर हांकां विश्वासान घेतलेले ना. सरकारान खरें म्हटल्यार तो पार्टीचो आमदार, अपोजिशन आमदार न्हू, एमजीचो न्हू, काँग्रेसचो न्हू, आरजीचो न्हू, पण तेका विश्वासान घेतलेलो ना. हें आमकां वायट दिसता. कित्याक हांव एक सिनियर भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो. खरेंच वायट दिसता. आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्यांनी बरे तरेन विचार करचो की ही गोष्ट लोकांक नाका, आमदारांक नाका, ती ही जावचीच न्हू आनी खंयच्या ठिकाण व्हरची. हांव ठिकाण सांगना, पूण खंयच्या ठिकाणार व्हरची आमकां मान्य ना. आमचे म्हणजे आम्ही सन्मानाक विरोध पयलीं पासून केल्लो आसा. ज्या दिसा हे केले की सन्मान दारगळीन जाता आनी आमी पूर्ण विरोध केल्लो आसा. आनी आमचे यूथ, आमचे जे जाणटे, आमची जाणटी बाय सगळ्यांनी विरोध काल दाखयल्लो आसा. काल महिला वर्ग भरपूर येयलो, तेंच्यांनी विरोध केला. हेजे फुडें आमचें आंदोलन चालूच आसता. नमस्कार. एज अ जर्नलिजम म्हणून तुमकां आमी सांगता तुमी कायद्याचे खतीर हे पळोवपाचें. आमकां पब्लिकेक नाका हे. आनी कायदो कितें म्हणटा, आमी जेन्ना शिकल्या तेतून आमकां पयली हिस्ट्री आसली सगळ्या तेतून सांगताले. कायदो म्हणटा ऑफ दी पिपल, बाय दी पिपल, फॉर दी पिपल. जर लोकांक नाका, पंचायत बॉडी म्हणजे सगळें नासता, तेन्ना हे जे आमकां जाय ते आमकां जाय. नाका ते नाका. तेन्ना आमकां हे धारगळचे ग्रामस्थांक नाका, कितें नाका, आमचो ठामपणे विरोध आसतलो काय. पूण तुमी नाका नाका म्हणटना ह्यो स्थानीक स्वराज्य संस्था हे निर्णय घेतात, ते तांकां मंजुरी दितात. तुमीच निवडून हाडलेले हे सगळे लोक. आमी आमच्या पांयार कुराड मारल्या सारकें आमकां जाल्लें आहा न्हू. की बाबा आमी बरें म्हणून ताका दिल्लें कितें की बाबा गांवांत कितें बरो विशय जावपाक विकास जावपाक. पूण तेंच्यांनी कित्या खातीर गेल्या तें आमकांय बी कळना. खंय तरी तेचेर हें आसतलें. आनी एज अ जर्नलिजम म्हणून आतां एक 20-25 दीस उरल्या, पूण तेतून तुमी आमकां थोडें कितें कायद्याचें हें दिवपाचें बाबा अशें कितें तरी आसा आनी जावंक शकता. आता हे हॉस्पिटल आसा, हेचे आयुष्य हॉस्पिटल आनी रेडकर हॉस्पिटल लागीं म्हणटूशी न्ही, हे जे पंच वगैरे आसा तेंचे कोण शीक पडना काय हॉस्पिटलात लागीं जे आसा तांकां त्रास जावंक शकना काय. हे तुमी तांकां विचारूंक जाय आसलें. तेंच्यांनी मान्यता दिली आसतली. तेंच्यांनी वायट निर्णय घेवन आनी वायट ठराव घेतलेलो आहा की आमकां प्रत्येक लोकांक विरोध आहे. 4 जाण विरोधकच आहा, पण 5 जाणांनी मान्य केलं. सन्मान म्हणटा पळय ते क्रावड नासता म्हणटा, कितें आसा म्हणटा. तुमी गेल्ले आसतले एज अ टुरिजम म्हणून, हे आमचे तुमी जर्नलिस्ट म्हणून तुमी गेल्ले आसतले. सन्मानान कितें आसता, हॉस्पिटलांत आतां विशय काडला बरोबर आहा, तेजो क्रावड केदो आसता. आमी जमात अंजुना हरकेल्या जर केन्नाय गेले जाल्यार थंय गाडी चलोवपाक जायना, वायब्रेट जाता. हॉस्पिटलांत तुमी तो बरोच विशय काडलेला, ते तुमी तेचेर घालपाचे बाबा. हे जेन्ना हॉस्पिटलां आसता, इवन आमचें देवस्थान आहा आनी ते उचार आहा धारेश्वर देवस्थान, आमी तेचो आयज हे दिल्लो आसा की ठराव आमचो दिल्लो आहा की आमकां ते नाका म्हणून. देवस्थान कमिटी हरगळच्या तुमच्या देवा सगळ्या हांकां स्टॉलां घालून दिवच्या, म्हणजे तुमकां वडा पाव आज लोकांची कोणाची हे ना की बाबा स्टॉल जावं म्हणून कोणी ग्रामस्थान कोणी हे केल्लो आसा काय की आमी आमकां नाका म्हणून सांगला. सरपंच म्हणटा की स्टॉल घालूंक दितले आनी कितें दितले, तो विशय सेपरेट. कोणी सांगला आमी त्यांच्या मेंबरांक घालून लोकांक नाका. बांधून पंचायत मंडळान जेंच्यांनी ठराव आयज पास केला पळय जो सन्मानाचो, तांकां मेसेज आसा, जर तुमी कितें करता जाल्यार युथाचें बरें करा, वायट करूं नाका. कित्याक पयलीं युथाचो पोटा पाणयेचो प्रश्न सोडयात, जो आयज पर्यंत सरकारा कडेन जमूंक ना आनी पंचायती कडेन जमूंक ना, आनी खंयचोच पंच ह्या गोष्टी फुडें सरना. पण नाका आसलेल्या गोष्टी आयज सन्माना सारके फुडें सरता. कितें आयज 4 जाण आमचे बरोबर रावल्यात, बाकीच्या पंचांची मान्यता दिला, तांकां हे सांगा मेसेज पावया तुमी. कितें 4 गांवांनी आतां 4 सिटींनी तो विरोध केला. धारगळी साहेब कितें जाला, कारण कितें कारण कितें आमकां धारगळीकच जावं, पण आमचो विरोध आहा ताका. समज ग्रामसभेक ठराव जाल्लो की आमकां नाका म्हणा, हे नाका, दुसरें कितें तरी हाडा, बरें कितें प्रोग्राम हाडा. आमी फुडें आमचें आंदोलन चालू दवरतले. कितें प्रोसेस आहा ते करतले. आमी फाटीं सरचे ना. हांव भारतीय जनता पक्षाचो सिनियर कार्यकर्तो, पूण म्हाका हें केल्लें नाका. कायदो म्हणटा ऑफ दी पिपल, बाय दी पिपल, फॉर दी पिपल. जर लोकांक नाका,
पंचायत बॉडी म्हणजे सगळे नसता. काय ठराव घेतलेलो हा की आमकां प्रत्येक लोकांक विरोध आहे. आमकां नाका, लोकांक नाका. कंप्लीट विरोध आहे. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. महेश कोनाडकार हल्लो प्रकरणात मांद्रे पुलिशेन 2 दुबावितांक घेतले ताब्यांत. हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी केली जप्त. 3 जाण अजूनय फरार. पुलीस घेतात सोद. महेश कोनाडकार हल्लो प्रकरणात बदनामी केल्ल्या सोपट्याक दाखल करतलो मानहानीची केस. हेरांक काडटलो कायदेशीर नोटीस, सांगता मांद्रेचो आमदार जी तारोलकार. मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन केली अटक. सोपाकराचे पयशे गायब करून जाल्लो फरार. फाटल्या 6 म्हयन्याच्यान पुलीस घेताले सोद. $72 लाखांचे भांगर चोरपी तिगाकारांक अटक. अस्तंत बंगालांतल्यान मडगांव पुलिसांनी घेतले ताब्यांत. भांगरूय केले जप्त. कदंबाच्यो ई-बशी जातल्यो कॅशलेस. इलेक्ट्रीक बशींतल्यान प्रवास करतना कार्डा वरवीं काडची पडटली तिकेट.
कदम महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुळेकाराची माहिती. पैशाच्या आयसाक लागून शेतकऱ्यांनी विकच्यो न्हय जमनी सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो घेवचो लाव, सांगता शेतकी मंत्री रवी नायक. आता पळयात खबरो विस्तारांत. महेश कोनाडकार हल्लो प्रकरणात मांद्रे पुलिशेन 2 दुबावितांक ताब्यात घेतले. तशेंच हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी जप्त केली. 3 जाण अजूनय फरार आसात. पुलीस तांचो सोद घेतात. तुका मायकल जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच तशेंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकाराचेर बुधवारा जीवघेणो हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यात महेशाक बरोच मार लागिल्लो. हल्लो करपी 5 जाण पेडण्यांतलेच आशिल्ल्याचो दुबाव कोनाडकारान उक्तायल्लो. हल्ल्या उपरांत मायकल लोबो सयत थळाव्या लोकांनी हल्लो करप्यांक 24 वरां भितर सोदून काडपाचो अल्टिमेटम पुलिशेक दिल्लो. उपरांत पुलिशेन दुबावितांचो सोद सुरू केल्लो. हल्ल्यांतले 2 दुबावीत पुलिशेच्या हातीक लागल्यात. तशेंच हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी पुलिशेन जप्त केली. काल मांद्रेचो माजी सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर खुनी हल्लो जाला आणि त्या खुनी हल्ल्या फाटल्यान एक 4 व्हिलर आणि तातूंत 5 जाण बुरखा घालून आशिल्ले आणि त्यात 5 जाणांनूय लोखंडी सळयांनी माजी सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर हल्लो केल्लो आणि त्या उपरांत पोलिसांची धावपळ आणि स्थानिक नागरिक सरपंच पंचायत मंडळ आणि धाव मांद्रे पोलीस स्टेशनाचेर घेवन 24 वरांच्या भितर जे संशयीत आहात त्यांना धरपाचे आणि अटक करपाची. त्या नदरेंतल्यान मांद्रे जे पयली पुलीस निरीक्षक आशिल्ले शेरेफीन तांची सरकारान तातडीन ट्रान्सफर केली आणि ताचे जागेर हंगामी स्वरूपाची ताबो जे आपले मोपा पोलीस निरीक्षक आशिल्ले नारायण चिमुलकर तांचेर मांद्रे पोलीस स्टेशनाचो ताबो दिलो आणि तांणी धावपळ करून त्यांच्या टिमीन जी गाडी ह्या हल्लेखोराक वापरलेली ती गाडी ताब्यात घेतली आणि तातूंत जे 2 जाण संशयीत असले त्या दोन्ही संशयितांकय मांद्रे पोलिसांनी ताब्यात घेतलेले आसा आणि 3 जाण संशयीत आसात. गाडी क्रमांक आणि गाडयेची सविस्तर माहिती सध्या पोलिसांनी सगळ्या 5 जाणांक संशयितांक धरल्या उपरांत दितली अशी कैद केला. ह्या वाठारांत सध्या भीतीचे वातावरण तयार जाला. ह्याका राजकीय रंग दिवपाचोय अनेक जाणांनी यत्न सुरू केल्लो आसा. आता खरी गरज आहा मांद्रे पोलिसांनी की ह्याका राजकीय रंग दिवन ही मारपेट जाल्या काय आणि वेगळे कारण आसूं येता ह्याचो शोध घेवचो आणि त्या संशयितांकडे पोलिसांनी पावून खरी कितें कसोटी आसा किंवा खरी माहिती कितें आसा ती लोकां समोर हाडची आणि 5 जाणांक जे संशयीत आशिल्ले तांकां कडक तांचेर कारवाय करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर. मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन अटक केली. फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपकराचे सुमार 17 लाख रुपया ताणें आपल्या बँक खात्यांत भायले भायर ट्रान्स्फर केल्ले. योगेश शेटकार फाटल्या जून म्हयन्याच्यान गायब आशिल्लो. मडगांव पुलीस ताच्या मागार आशिल्ले. मडगांव नगरपालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकारान होली स्पिरीट चर्चीच्या फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपोकराचे 17 लाख रुपया भायले भायर आपल्या बँक खात्यांत ट्रान्स्फर केल्ले. पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान हे प्रकरण फाटल्या जून म्हयन्यांत उक्ताडार हाडिल्ले. ते उपरांत योगेशाक पालिकेन सेवेंतल्यान निलंबीत केल्लो. उपरांत योगेशा 8 पुलिशेंत गुन्यांव नोंद केल्लो. गुन्यांव नोंद जाल्या उपरांत योगेश गायब जाल्लो. मडगांव पुलिशेन ताचे आड लुकआउट नोटीसूय काडिल्ली. 6 म्हयन्या उपरांत आतां योगेश मडगांव पुलिशेच्या हातीक लागलो. मडगांव पुलिसांनी आज सकाळी केल्ल्या एका कारवाये भितर योगेश शेटकार जो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो क्लार्क आशिल्लो ताका अटक केल्ली आसा. योगेश शेटकारान एक स्कॅम केल्लें मडगांव म्युनिसिपालिटीक, तें म्हणजे ताणें 17.5 लाख जे सोप्याचें कलेक्शन आशिल्लें होली स्पिरीट फेस्ताच्या तें डायरेक्ट आपल्या अकाउंटाक ट्रान्स्फर केल्लें आणि ताजे नंतर ताका मडगांव म्युनिसिपालिटीन सस्पेंड केल्लो. हें जें प्रकरण आसा हें जुनाक घडिल्लें आणि हें प्रकरण सगळें दामोदर शिरोडकर मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन हाणें उक्ताडार हाडिल्लें. आनीक योगेश शेटकार म्हणटा तो तेन्नाचो CEO गौरीश सांकवाळकर हाजो PA म्हूण काम करतालो. आनी दामोदर शिरोडकरान हे जे उक्ताडार हाडटकीर एकदम खळबळ मजिल्ली
ताजे नंतर जे 17.5 लाख ताणें आपल्या अकाउंटाक ट्रान्सफर केले आनी ताजे नंतर सीओन मडगांव म्युनिसिपालिटी स्पेशल मिटींग जाली आनी ह्या मिटिंगेक अशें ठरलें की ताजेर पुलीस कंप्लेन करपाची आनी पुलीस कंप्लेन केली बी. पूण पुलिसाक योगेश शेटकर म्हणटा तो मेळनाशिल्लो. ताजेर लास्टाक लुकआवट नोटीस काडपाक पडली आनी दुसरी लुकआवट नोटीस काडली आनी 5 म्हयन्याच्या उपरांत म्हणजे डिसेंबराची 5 तारीख जवळ जवळ हें प्रकरण जें उक्ताडार आयिल्लें तें जुनाच्या 11 तारखेक सुमार उक्ताडार आयिल्लें आनी आयज मडगांव पुलिसांनी अखेर योगेश शेटकाराक अटक केली. योगेश शेटकारान हे 17.5 ते 3 लाख रुपया भरिल्ले आनी ताजे नंतर तो गायब जाल्लो. तो आज पर्यंत सस्पेन्शनाचेर आशिल्लो. मडगांव म्युनिसिपालिटीन ताका अजून पर्यंत कामांतल्यान काडून उडयलें ना. मडगांव म्युनिसिपालिटीक जेन्ना आमी विचारलें चेअरपर्सनाक तेन्ना ताणें सांगलें आमचो फोकस हो रिकवरीचेर आसा. ताका कामांतल्यान काडल्यार कांय जावपाना. आमी ताजे हिशोब करतात आनी अखेर आयज तो अटक जाल्लो आसा. आतां पळोवया मडगांव म्युनिसिपालिटी ह्या योगेश शेटकाराचेर कितें एक्शन घेतली. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव मोरकलेकर. कोम मडगांवां वितळिल्ल्या भांगराचे दागिने करपी 3 कारागिरांनी 72 लाखांचे भांगर घेवन पळ काडिल्लो. हे प्रकरणात मडगांव पुलिसांनी ते तिगाय दुबावितांक अस्तंत बंगालच्यान ताब्यात घेतले. गोंयां हाडून तांकां रितसर अटक केली. कारागिरांनी चोरिल्ले सगळे भांगर पुलिसांनी जप्त केले. हे 3 कारागीर फाटली कितलींशींच वर्सां भांगराच्या दुकानात कामाक आशिल्ले. मडगांव पुलीस स्टेशनार गेल्ले शेनवाराक एक केस रजिस्टर्ड जाली. ती म्हणजे एक वर्कशॉपांतल्यान 3 जाण कारागीर जे तांचे भांगर आयिल्ले 72 लाखां सुमार ते भांगर घेवन ते पळून गेल्ले. ताजे नंतर मडगांव पुलिसांनी रोखडीच एक टीम फॉर्म केली. जी माहिती मेळ्ळी ते प्रमाणे जे ओनरान माहिती दिल्ले प्रमाणे आनी ताजे नंतर तांचे शोध चालू केलो. सर्वेलन्स घाले, टेक्निकल सर्वेलन्स, सगळे मोबायल नंबर तांचे सर्वेलन्साचेर घाले आनी ताजे नंतर तांकां कळ्ळें की हे 3 कारागीर जे आसात हे वेस्ट बेंगालाचे. आनी काल वेस्ट बेंगाल पुलिसाच्या मदतीन मडगांव पुलिसांनी ह्या 3 जाणांक थंयच्यान वेस्ट बेंगालाच्यान धरून हाडिल्ले आसात. आतां तांकां सद्याक ते अटकेक आसात आनी तांचो फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे पुलिसान सगळें भांगर जें चोरयेक गेल्लें तेंय बी रिकवर करपाक यश मेळिल्लें आसा. तांकां आतां कोर्टा मुखार रिमांडा खातीर व्हरतले अशी म्हायती आमकां मेळिल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव मोरकलेकर. राजधानी पणजेंतल्यो कदंबाच्यो बशी 2 दिसांनी कॅशलेस जातल्यो. आता इलेक्ट्रीक बशींतल्यान प्रवास करतना तुमकां कार्डा वरवीं तिकेट काडची पडटली. पळयात पुराय बातमी. राजधानी पणजेंतल्यो कदंबाच्यो इलेक्ट्रीक बशी 2 दिसांनी कॅशलेस जातल्यो. बशीत चडटना तुमकां कार्डा वरवीं तिकेट फारीक करचें पडटलें अशी माहिती कदंबा महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकारान दिली. ह्या बसींनी प्रवास करपा खातीर आतां प्रवाशांक स्मार्ट ट्रान्झीट कार्ड करचें पडटलें. कांय जाणांनी हे कार्ड आदींच केला जाल्यार कांय जाणांनी ते करूंक ना. ते कार्ड करपा खातीर कदंबा महामंडळान आनीक 2 दिसांचो वेळ दिला. 2 दिसां उपरांत इलेक्ट्रीक कदंबा पुरायपणान कॅशलेस जातल्यो खंय. सर आयच्यान कॅशलेस म्हणजे ईव्ही ज्यो बसी आसा त्यो कॅशलेस करपाचे थारायला. सो केन्नाच्यान सर हो प्रोसेस स्टार्ट जातलो आनी कशें कितें हें आसा. एक्चुअली आयच्यान आमचे सुरू जावपाचें आसलेले आमचे स्मार्ट सिटी ज्यो बसी चलता त्या खातीर. पूण कितें जालें कितें आयज खुबशे लोकांनी ती कार्डां करपाक जाय पयलीं. ते कार्डां करून नासल्या कारणान आमी ते 2 दीस फुडें धुकल्ले कडेन आसा आनी लोकांक थंय आमी ती कार्ड करपा खातीर आमचे ते मनीस बी थंय आमी अपॉयंट केल्या आनी ते लोकांक कशी कार्डां करपाचे कशें ते ऑपरेट करपाचे हे शिकयतले आनी फुडल्या 2 दिसांक आमी ते सुरू करतले. त्या बसीचेर आमचे कंडक्टर आसपाना, ते कार्डाचेरूच ते करतले सगळे. ते जी सिस्टम आसा ती लोकांक कळपाक जाय, लोकांक ते कार्ड काडपाक जाय. हें आजून जावना म्हणून आमी ते फुडल्या 2 दिसांनी करतले. ओके. म्हणजे सर लोकांनी अजून कार्डां करूंक नाशिल्ल्यान हो प्रोसेस खंय तरी 2 दीस एक्सटेंड जाला. हय ते आमी एक्चुअली ते कार्ड करपाक तरी आमी फाटल्या दिसांनी एक मनीस दवरलेले आमी थंय शिकोवपाक. पूण लोकांनी जाता तितलो रिस्पॉन्स तितलो मेळोंक ना कारणान आमी ते आयज एक्चुअली सुरू करपा आसलेले. पूण आतां फुडल्या 2 दिसान आमी सुरू करतले. भाई आयच्यान तुमच्यो ह्यो सिटी बसीस कॅशलेस काय कितें सो तुमी कितें अवेरनेस बी असो केला. सो आतां कार्डलेस आसतल्यो ह्यो बसी म्हणजे कॅशलेस आसतल्यो. कार्ड यूज करप न्ही. कसली कार्डां यूज करप. ट्रान्सिट कार्ड तुमी कदंबा कॉर्पोरेशन दिता. स्मार्ट सिटी वाले दिता. सो ती कार्डां यूज करप न्ही. टॅप करप कार्ड केले चार्ज आसा मिनिमम इन्सर्ट जाले तेन्ना एंट्री जाली गाडये तेन्ना तेणी ते कार्ड लावप आनी जेन्ना तो भायर सरता पळय तेन्ना परत तेणी कार्ड लावप. पयलीं तेंच्या एंट्री करता तेन्ना 20 मिनिमम जाता
मागीर तांचो कितें कोर्ट हाका पळयलो तो कट जातलो 2 फावटी हा सो ऑटोमॅटिक पैसे कट जातले सो ते कार्डानूच पैसे घालप सो कॅश दिवपाची गरज ना सो आता हे यूज स्टार्ट जाला पॅसेंजर करता बी अशें चालू जाले सो तशे पॅसेंजर आसा कार्ड केल्ले सो ऑलरेडी हे स्टार्ट जाले तुमच्या बसींनी आणि कसो रिस्पॉन्स आहा लोकांचो बट लोक हॅपी आहा सो आयच्यान स्टार्ट जाला सो तूं आतां कितले अशें काय ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. पैशांच्या आयसाक लागून शेतकऱ्यांनी शेत जमनी विकच्यो न्हय शेतकऱ्यांनी सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवचो अशें शेतकी मंत्री रवी नाईक हांणी सांगलें. बिरेस्तारा वर्ल्ड सॉयल डे निमतान शेतकी खात्यान फोंड्या आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत मंत्री रवी उलयलो. आमी फाटी मडगांव जे आमी ट्रेनिंग आपल्याला भुरग्यांक जवळ आपल्याला 30 किलोमीटर हैदराबाद मडगांव म्हणजे आयज ग्रॅज्युएट कोर्स ग्रॅज्युएट भुरगीं सुद्दां आयज भायर येतात आतां आपली जमीन राखून दवरपाक आपली पूर्वजाची जमीन जी आसा राखून दवरपाक उमेदची ही आयज भुरग्यांची एक हें आसा उमेद आसा उमेदीन आसा ते आनी करतात कामाकूय वयता आनी आपली भाटाय शेताय वेगवेगळे कुळागरांत ते पळयतात म्हणजे एक बरी गोश्टी आसा ती भुरग्यांकूय आयज कळ्ळें आसा की आमकां आमची जमीन नाल्यार आमी आयज पयलीं जातले कारण कितल्यार आसले की आयज दिल्लीचे लोक येता तेका दिल्लीवाले येता जावं ते दुसरे येता आमचे भारताचे दुसरे लोक येतात आनी ते कितले म्हारग जमनी घेतात आनी जे आमच्यो हांगचे शेतकी जी आसा शेतीची जमनी जी आसा कन्वर्ट करून ते बिल्डींग वा कितें बांदून जाता पूण आमी विचार करता आमी शेती हें सोडपाक जायना आनी शेती सोडली जाल्यार आमी आमची फुडले भुरगीं जी आसा पिळगी जी आसा ती उमद करतल्यो आनी आमी जर शेतीची हें करना लक्ष दिना जाल्यार आमी खंय पावतली आमी पयशे लागून कोणी कितें करता कन्वर्ट करता आनी कितें करता लाखांचो रुपयान दिता तेची वस्ती हाडटा कारण तांकां दिल्ली हाडला तेन्ना दिल्ली जेन्ना आसतना तिका ते क्लायमेट जी आसा ते क्लायमेटान ते लोक आमचे येता हांगा सगळे तुजी क्लायमेट बरी आसता पण थंडे संदर्भी गरमी संदर्भी दिल्ली म्हणून ते लोक हांगा येतात आनी हांगा सगळे सवाय मेळटा अशें करून तुमी रावपाक जाले दिल्ली वचत तरी गोंया पावता आनी अशें म्हणून आमची जमनी ते करपाक लागल्या तेन्ना आमी जागे जावपाक जाय गोंयकारांनी जागे जावपाक जाय की आमची जमनी कशी आमी दवरतली. 8 डिसेंबराक कुडचड्या नगरपालिका मैदानाकडल्यान शौर्य यात्रेक सुरवात जातली. ह्या यात्रेक तेलंगणाचे आमदार राजा सिंह मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले. देखून सगळ्या हिंदू कार्यकर्त्यांनी ह्या यात्रेक व्हडा संख्येन वांटेकार जावचे अशें आवाहन बजरंग दलाचे कन्व्हेनर विराज देसायान केलें. 8 तारखेर जी सभा शौर्य संचलन आणि त्यानंतर जी सभा जावपाची आसा ह्या खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्लें टू ब्रीफ द मिडिया एंड द प्रेस. बेजिकली कशें आसा शौर्य संचलन हे फक्त 8 तारीख कोण तरी फ्री आसा आमकां कांय काम ना अशे खातीर केल्लें ना तर 8 तारखेर जे शौर्य संचलन आसा हे एक पवित्र दिसाक म्हणजे गीता जयंतीच्या दिसाक हे साजरा केलें वता. गीता जयंतीच्या दिसाक गीता जयंती हो एक उद्देश जालो त्या भायर जेन्ना 1992 बाबरी मस्जिद बाबरी ढाचो जो उडयलो आनी तितून बजरंग दलाचो मुख्य वांटो आशिल्लो हो दीस जो होच दीस तो जावन आसा ज्या दिसाक बाबरी ढाचो उडयल्लो. सो ह्या खातीर आनीक बलिदान दिवस शौर्य दिवस अशें म्हणजे शौर्य त्या दिसाक दाखयल्लें त्या खातीर शौर्य दिवस म्हणून आमी वर्सान वर्स हो सेलिब्रेट करतात. नॉट ओन्ली दीस इयर एवरी इयर वी सेलिब्रेट दीस डे एज अ शौर्य दिवस म्हणजे शौर्य दाखोवपाचें हिंदू धर्माचें शौर्य दाखोवपाचो हो दीस म्हणजे आनीक त्या दिसाक सादारणता 3-4 हजारांचे संख्येन आमी गणवेशधारी हो गणवेश तुमी पळोवंक शकतात. ह्या गणवेशधारी जे लोक आसात आमचे कार्यकर्ते आसात स्वयंसेवक आसात हे गणवेश घालून संचलन काडटले. त्या भायर आनीक एक 10-15 हजारांची संख्या जी ह्या सभे खातीर येतली आनीक खास करून ह्या सभेक आमी वक्तो म्हणून जो आपयला हो हैदराबादचो एक हिंदुत्ववादी कट्टर नेतो टायगर राजा सिंग म्हणजे यूथ सेन्सेशन आमी म्हणू शकतात. युथांक तेजे बद्दल क्रेज खूब आसा हेका आमी वक्तो म्हणून त्या दिसाक आपयला. मयेच्या जांभूळपाट वाठारांत दुकान फोडून रोख रक्कम मेळून सुमार 10,000 रुपयांचो मालवस फारायलो. मजगतीं हे चोरये प्रकरणात दोगा दुबावितांची पुलिशेन चवकशी सुरू केल्या अशी माहिती मेळ्ळ्या.
मये वाठारात मुख्य रस्त्यार कुशीक आशिल्ले नागेश शिरोडकर हांच्या स्टेशनरी दुकानात ही चोरी जाली. मंगळारा मध्यरात्री दुकान फोडपाची ही घडणूक घडल्याचो अदमास आसा. चोरांनी मेन गेटीचे कलियाद आनी कडी तोडून दुकानात चोरी केली. दुकान फोडिल्ल्याची माहिती मेळटकीच दिवचल पोलिसेन चोरयेचो पंचनामा केलो. फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हाचे पयलीं 2 फावटी हे दुकान फोडिल्ले अशें कळटा. दुकानात चोरी आली काय केन्ना आली तुमकां केन्ना कळ्ळें? म्हाका सकाळी कळ्ळें. तेन्ना कशें कळ्ळें तुमकां चोरी आल्या म्हणून? हांव तर उगडून येयला लॉक तोडलेलो आसलें. चोरांनी कितें व्हेलें भितरले? जाय गजाल सामान व्हेलें. तुमी पोलिसेक कळयल्या? कळ्ळें. पोलीस येयले? पोलीस येवन गेले. आतां तुमचो कितें दुवा बी हांव कोणाचेर चोरी केल्या अशें? काय सांगू शकना. पोलिसांनी कितें केलें? सुणे हाडलेले? सुण्या ना जोरान चवथेन म्हणून घेवन येयले. हांगातले म्हणजे जाय गजाल जेन्ना पयलीं केन्ना जाल्ली दुकानात चोरी? नमस्कार, हांव समीक्षा आनी म्हाज्या पप्पाचें हे शॉप आसा. फाटलीं 50 वर्सां जालीं आमी हे शॉप चलयता. आनी आयज सकाळी म्हणजे काल रातचे सुमार आमच्या ह्या शॉपार चोरी जाल्लेली आसा. म्हणजे मेन जी गेट आसा ते गेटीचे लॉक फोडून चोरांनी भितर येयले ते आनी आमचे सगळे सामान म्हणजे थोडेशे सामान व्हेले. कॅश आसले ते बीन व्हेल्ले आसा. सो आमी तशी सकाळी पोलीस कंप्लेन केल्लेली. तशेंच पोलिसांनी येवन इन्व्हेस्टिगेशनूय केलें आनी मागीर तेंच्यांनी सगळी आमची कंप्लेन बीन बरोवन घेतली आनी तेंच्यांनी सांगलां आमी इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. तशेंच तेंच्यांनी दोग जाणांक धरला तेंच्यांनी. म्हणजे तेंच्यांनी इन्क्वायरी करपाक तेंच्यांनी आपयला. फाल्यां सुद्दां सकाळी 10 सुमार तेंच्यांनी सांगलां यो म्हणून आनी आमी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. आतां पळोवया कितें करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. बांदोड्या RPRS शाळेच्या मुख्याध्यापिकांची परतून बदली केल्ल्यान विद्यार्थ्यांनी वर्गाचेर बहिष्कार घालो. कांय वरां उपरांत मुख्याध्यापिकांची बदली रद्द केल्ल्याचो आदेश आयल्या उपरांत विद्यार्थ्यांनी वर्गात प्रवेश केलो. आणि सध्याची आमची पॅरंट टिचर असोसिएशन आणि विनंती केल्या उपरांत 24 तासां भितर ताणें आमची विनंती मान्य केली आनी दत्तात्रय सराक हांगान दवरला. आमची सगळ्याची अपेक्षा आसा ते रिटायर जाय म्हणसर किंवा 3 वर्सां तरी ते हांगाच उरचे जाल्यार स्कुलाची प्रगती आतां जाल्यार तांचे विशय चड जाताय. आनी ह्या सगळे हांगा जमिल्ल्या पालक शिक्षक संघाच्या वतीन हांव एक ह्या शाळेचो माजी विद्यार्थी, ह्या शाळेचो माजी शिक्षक त्या निमतान तांचे मना काळजांतल्यान उपकार म्हणटा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. दत्तात्रय सर हांगा ट्रान्सफर जावन 3 म्हयने जाल्ले आयिल्लो. ताका काल अकस्मात ट्रान्सफर ऑर्डर जाल्या पूण तेजें रिजन आमकां मेळूना कित्याक ट्रान्सफर मारले ते. म्हणून आमी काल मॅनेजमेंटा कडेन गेले, तांकां विचारलें बाबा तुमी ट्रान्सफर कित्याक मारल्या. सो तेंच्या कडेन प्रॉपर रिजन नाशिल्लें. सो आमी तेंच्या कडेन डिमांड केलें की आमकां तो बॅक प्रिंसिपल म्हणून जाय. तेणें 3 म्हयन्यांचे डेव्हलपमेंट केलें, आमच्या स्कुलाक जे डिसिप्लीन लायलें कळ्ळें न्ही, त्या खातीर आमकां तो जाय म्हणून. तेंच्यांनी सांगलें आमी मिटींग घेता आनी तुमकां कळयता. आमी तांकां काल सांज मेरेन तर कळय सांगिल्लें. आयज जो क्रावड जातलो तो मॅनेज करूं शकचे ना म्हणून सांगिल्लें. तेंच्यांनी सांज मेरेन तर आमकां सांगूं ना. सो आमी सगळीं पेरंट्स आज हांगा जमल्या, भुरगीं जमल्या की आमी जो पर्यंत ते रिवूव करना आमगेले ऑर्डर ट्रान्सफर ऑर्डर सराची तो पर्यंत भुरगीं स्कूल स्टार्ट करपाक दिवपा ना. सो ट्रान्सफर ऑर्डर कोणी काडले? मॅनेजमेंट काडला, विलियम्स मॅनेजमेंटान काडली. सो आमकां फोन आयलो मॅनेजमेंटाचो, रोखडोच केलो तेंच्यांनी की आमी रिवोक करता, आमी तोंडी सांगता लेटर तुमकां थोड्या वेळान येतले, स्कूल स्टार्ट करा. पूण आमची भुरगीं आयकुपाक तयार ना, पेरंट्स आयकुपाक तयार ना. जो पर्यंत ऑफिशियल लेटर आमच्या हातीन येना तो पर्यंत आमी बॅग घेवची ना हें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. हो मॅसेज तेंच्या कडेन केल्लो आसा. आतां आमचो मनीस लेटर घेवन येतलो, ते लेटर येतकीर आमी मागीर स्कूल स्टार्ट करपाक दितले. 3 म्हयने जाले ताका हांगा रिक्रूट केल्लो. 3 म्हयन्यानूच रिटायर जाले. आनी हे 7 म्हयन्यान 7 प्रिंसिपल जी काल आयल्या
सातो. भुरग्यांचेर अन्याय जाता सो आमकांय बी दिसता, कित्याक आमची भुरगीं हांगा रिटायरमेंट जाता तेन्ना हांगा प्रिंसिपल ट्रान्सफर करता. सो आमकांय खंय तरी दिसता आमच्या भुरग्यांचे ते विचारूच करना काय म्हणून. होच डिमांड आमी तेंचे कडेन घेवन गेले की रिटायरमेंट झोन हे स्कूल करनाकात. आमी फक्त रिटायरमेंट दिवपाक हांगा बसूना पिटी, आमी आमच्या भुरग्यांचोय विचार करतात. सो आमी प्रोटेस्ट केला तर 3 मंथ्सा खातीर न्ही, दीस इज फॉर फ्युचर. कस्टोडियन प्रॉपर्टीच्या दुरुस्ती कायद्याक न्यायालयात दिल्या आव्हान याचिकेशी कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलची असो निर्णय मयेच्या लोकांनी घेतला. हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाचो विचारय फुडें आयला. आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या मार्गदर्शनाखाला बुधवारा राती महत्वाची बसका जाली. मयेच्या कस्टोडियन प्रॉपर्टी विशीं 2014 ह्या वर्सा दुरुस्ती कायदो पास जाला. ह्या कायद्याक तिमलो नांवाच्या मनशान न्यायालयात आव्हान दिला. दुरुस्ती कायद्याक आव्हान दिल्ल्यान मये गांवात सध्या खवदळ पडला. हे फाटभुंयेर बुधवारा राती मयेच्या लोकांची एक म्हत्वाची बसका जाली. बसकेक भूविमोचन नागरीक कृती समिती, मये पंचायत मंडळ आनी नागरीक हजर आशिल्ले. कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलपाचे हे बसकेत थारले. गरज पडल्यार हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाची तयारी मयेकारांनी दवरल्या. मये नागरीक कृती समितीची आयज आमी खास बैठक आपयल्ली आनी जो कायदो 2014 सालान एबॉलिशन ऑफ प्रॉपर्टीशिप आनी ग्रांट ऑफ लँड हो जो कायदो जालो ताका एका व्यक्तीन चॅलेंज केला की हो कायदो अनकॉन्स्टिट्युशनल आहा, म्हणजे घटना बाह्य ना म्हणून असो त्या मनशाचो दावो आसा की ताणें केल्लो आसा. आनी ती केस हायकोर्टान तेंच्यांनी हियरींग चालू जाल्लें आहा. ह्या संदर्भात म्हायती घेवपाक लागून हांवें एडवोकेट जनरल देविदास पांगम सरा कडेन बैठक घेतली आनी ताका विचारलें की ह्या केसीचो स्टेटस कितें आहा. तेंच्यांनी सांगलां की केस सुरू जाल्ली आहा. तेंच्यांनी आमच्या वतीनसून म्हणजे मयेकारांच्या वतीनसून एक कितें तरी हेल्प जाय ह्या दृश्टीकोनांसून तेंच्यांनी इंटरवेन्शन फायल करा तुमी. ज्यो ग्राम संस्था आहा, पंचायत आसा, कृती समिती आसा, देवस्थानां आसा, कोणीय फायल केला अशा तरेचें तेंचें एक आमकां सजेशन दिलें. त्या सजेशनाचेर विचार करपाक लागून ही आयची बैठक घेतलेली आनी आयज बैठकीन असो सगळ्यांचो विचार घेवन असो निश्कर्श येयल्लो आसा की ह्या संदर्भात आमी इंटरव्यून जावपाचें काय ना जावपाचें हेजेर आमी एक कायदो तज्ञ जो असो हायकोर्टाचो वकील जो आमकां ह्या हेजेर योग्य तें मार्गदर्शन करूंक शकतलो. जर इंटरव्यून जालें जाल्यार आमकां कितें लुकसाण जावंक शकता आनी जर जालें जाल्यार फायदो कितें जावंक शकता हेजेर वेवस्थीत गायड करतले. पहिली जी डेप्युटी कलेक्टर आसली तेणी खूब वेवस्थीत म्हणजे डॉक्युमेंट एक आसा जाल्यार तेणी आनी कोणाक काय प्रश्नय विचारना तो रोखडेच हाता वयले केल्ले. हो एक डॉक्युमेंट आसूनय तो आनी खूब प्रश्न आमचे जे लोक वयता तेंचे कडेन आनी डेटी तर हिशोबूच ना तेन्ना 1 ते 2 डेटीनी क्लियर जातलो. आयज 7-7, 8-8, 10-10 डेटी सुद्दां दिल्यो जाल्यार परत म्हणजे कामाचे मदीं जाव जाल्यार तांकां वचून थंय कशें रावन परत हे करप हो प्रश्न जाता. त्या बाबतींतूय तेंच्यांनी विशय जो आसा तो तेंचे कडेन पावलो जाता पूण तेंच्यांनी हें काडलो म्हणजे तुमकां कळपाक लागून सांगता की आमी फॉलोअप जो आसा तो रेग्युलर तेंचे कडेन करता आनी बेगिनान हो विशय सोडचो. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. सनबनाच्या विशयावयल्यान सत्ताधारी आमदार आणि मंत्र्यांमदीं वेगवेगळी मतां दिसून येतात. एकल्याक सनबन जाय जाल्यार दुसऱ्याक नाका. मंत्री सुदिनाच्या कोतान सनबन सारकिल्या गजाली पासून तो खंय सदांच पयस रावता जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबना विशीं निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसा. दुसरे वटेन आदी सनबनाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराची सनबना विशीं भुमिका बदलल्या. पळयात पुराय बातमी. दर वर्सा सनबन महोत्सव वागातूर दर्यादेगेर जातालो, मात अंदू तो धारगळ वाठारात जातलो हे खातीर थळावे पंचायतीन लेगीत मान्यताय दिल्या. हे विशीं पत्रकार आनी मंत्र्यांक विचारले तेन्ना मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगले की सनबना सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस रावता खंय, मात सरकाराच्या निर्णयाक कोण आव्हान दिवपाक शकना अशें ताचें म्हणणें. जाल्यार मंत्री रवी नाईक म्हणटा सनबना विशयी निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसात. दुसऱ्यान कितें करप हेचेर हांव उलयना, अशें बसून हांव पयस आसता. पूण बीच लँडिंग जाता दिस इज अ गव्हर्मेंट डिसिजन, नोबडी कॅन चॅलेंज इट. व्हेन गव्हर्मेंट टेक्स अ डिसिजन नोबडी कॅन चॅलेंज इट.
आपूण कुशीन राव हे योग्य. तेजेर आमचो मुख्यमंत्री केपेबल आसा टू डिसायड रिगार्डिंग सन्मान. सुरवातीक सनबर्नाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकारान आपली भुमिका बदलल्या. ताच्या कोतान पर्यटना खातीर असले ईडीएम महोत्सव जावप गरजेचें आसा खंय. पळय ईडीएम फेस्टिवल हांगासर जाय कित्याक गोंयान टुरिजम स्टेट ही आनी ट्युरिस्ट येवपाक जाय हांगासर ईडीएम जाय. आतां खंय जावप ना जावप तो सरकाराचो आनी स्थानिकांचो इशू आहा. हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तर हे सनबर्न ना म्हणून हांव तेचेर कांय कमेंट करूं शकना. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही,
तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरुवात करता. दर दिसा आमी तुमकां हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेवन येतात. न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. आनी एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पुलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. सरकारान हातून लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धन्यान केल्या. पर्यटनाच्या दिश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार त्यांच्यानी स्टेटमेंट केल्ले. पुलीस तैनात करचो अशें तांचे थाराव पास जाल्ले आसा. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आनी आमची भटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच अँकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नाका. हे बुलेटिन मुजरत पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर तुमच्या मुखार घेवन आयला न्यूज रूम बुलेटिन. ह्या न्यूज रूम बुलेटिन ज्यो दिसभराच्यो ज्यो घडणुको घडटा ताचो आमी नियाळ दिता. तर आतां आमी उत्तेजा गांव हाचे कडेन ताचे कडेन जावन घ्या आयच्या दिसाची घडणूक. उत्तेजा, आयची अपडेट म्हणल्यार सकाळी फुडें जी घडिल्ली ती म्हणल्यार मडगांव पालिकेचो जो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन अटक केली. तांणी फेस्ताचे जे फेरयेचो जो सोंपो कर आसा ताची अफरातफर केली. जे 17 लाख आसले ते आपल्या भायले भायर आपल्या एकावंटान ट्रान्सफर केल्ले. आनी जो योगेश शेटकार आसा तो फाटल्या जून म्हयन्यासून गायब आशिल्लो आनी पुलीस ताच्या मार्गार आशिल्ले. निमणे आयज ताका पुलिशेन अटक केल्ली आसा. ही एक बातमी जाली. आनी दुसरी म्हळ्यार कॉम मडगांवा वितळिल्ल्या भांगराचे दागिने तयार करपी ती कारागिरांनी 72 लाखांचे जे भांगर आसा ते घेवन पळ काडिल्ले. ह्या प्रकरणात मडगांव पुलिशेन तिगूय त्या कारागिरांक आयज अटक केल्लेली आसा. तांकां वेस्ट बेंगलच्यान धरून गोंयांत हाडलेले आसा. ही एक बातमी जाली. आनी तिसरी बातमी जी आहा ती म्हटल्यार रवी नायकाची आसा. मंत्री रवी नायकाची पयशांच्या आयसाक लागून शेत जमनी विकच्यो न्हय जाल्यार जे सरकाराच्यो ज्यो शेतकारां खातीर वेगवेगळ्यो येवजणी आसा तांचो लाव घेवचो अशें आवाहन शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी केलेली आसा. आनी ती चवथी जी बातमी आसा ती म्हळ्यार अंबाजी फातोड्ड्या कालच हावजींग प्रकल्पाचें उक्तावण जाल्लेलें आसा. आनी ह्या हावजींग प्रकल्पाचे जो फातोड्डेचो मिलाग्रीस फर्नांडीस आसा समाज वावुरपी तांणी खर विरोध केल्लो आसा. वोट बँक वाडोवपा खातीर हो जो हावजींग प्रकल्प हाडपाक सोदता असो आरोप तांणी केल्लेलो आसा. आनी पांचवी जी बातमी आसा ती म्हळ्यार उदका स्रोत खात्याचे मुख्य अभियंते प्रमोद बदामी हांकां सरकारान 6 म्हयन्याची सेवेत मुजत वाड दिलेली आसा. तर ह्यो 5 बातम्यो तुमी आयच्या 7च्या बुलेटिनाक पळोवच्यो. थँक्यू. ते उत्तेजन ज्यो 5 बातम्यो तो तुमी मुजरत CNPM बुलेटिनाक पळयात. तर आतां आमी अँकर समिधा कडेन ताचे कडेन जाणूया आयची 7ची घडणूक. समिधा, हालीसराक गोंयच्या जायत्या वाठारांनी रानटी जनावरां लोकवस्तीत आयिल्ली दिसून येतात. आनी अशीच एक घडणूक आज घडल्या ती म्हणजे कुंकळे प्रियोळ वालवाडा वाठारांत बिबट्याचें एक ल्हान पोर जें आसा घरा भोंवतणी भोंवतालें दिसून आयलें. आनी देखून एका बायलेन धाडस करून त्या पिलाक फाटल्या पोंदा धापून दवरले. तर तशेंच तिणें मागीर गांवच्या लोकांक तशेंच रान खात्याक हे विशीं कळीत केलें. रान खात्यांनी आतां येवन त्या पिलाक आपल्या ताब्यांत घेतिल्लें आसा. रातभर ते वाट पळयतले ताजी आवय येता काय ना ते पिलाची, नाजाल्यार ताका बोंडला अभयारण्यांत व्हरून सोडटले अशी म्हायती जी आसा ती रान अधिकाऱ्यांनी दिल्ली आसा. थँक्यू समिधा. तर दुसरी जी बातमी आहा ती मया 2 अशी दुकानां फोडले आसा चोरांनी आनी तो सुमार 10,000चो म्हालवो आहा तो फारयल्लो आसा. आनी हें दुकान कांय म्हयन्या पयलीं 2-3 फावटी अशी फोडलेली आसा अशी म्हायती मेळिल्ली आसा. तर ही जी बातमी तुमी CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळय. तर आतां आमी सुशांत हांचे कडेन ताचे कडेन जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक. मांद्रेचो आदलो सरपंच तशेंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकार मारपेट प्रकरण तुमकां खबरच आसतलें. आयज ह्या
घडणुकेत एक अपडेट आयला, महत्वाची अपडेट की ह्या प्रकरणात मांद्रे पुलिशेन दोग दुबावितांक अटक केल्ली आसा आणि जे मारहाण प्रकरणात जी गाडी वापरलेली ती गाडी जप्त केल्ली आसा. 3 जाण आहात ते अजूनही फरार आसात. पुलीस तांचो सोद घेतात. दुसरी महत्वाची एक अपडेट आसा ती कदंबा, ज्यो इलेक्ट्रीक कदंबा राजधानी पणजेन चलतात त्यो कॅशलेस जावपाच्यो आशिल्ल्यो आनी आयच्यान हो निर्णय लागू करपाचो जाय आशिल्ले की त्या कदंबांनी खंय कॅश पयशे दिवप ना तिकेटींग खातीर, तर कार्ड वापरप. हे ट्रान्झीट कार्ड करपा खातीर सद्या कांय दिसांचो वेळ दिल्लो आसा आनी ते खातीर हो जो निर्णय आसा की कॅशलेस करपाचो तो मातसो सद्याक तसोच होल्डार दवरिल्लो आसा. सविस्तर दोनूय बातम्यो 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटल्यो. थँक्यू सुशांत. ही जी दोन्ही बातमी सेंट पीम लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. तशीच म्हणजे जी दुसरी जी बातमी आसा, सेंट्रल बँक ऑफ इंडियाचे कुडचडे शाखेत जे फ्रॉड प्रकरण जाल्लेले त्या दोगांय तांकां दोगांयक आनंद जाधव हाका 14 दिसाची न्यायालयीन बंदखण दिली, जाल्यार तन्वी वस्ताक 2 दिसाची पुलीस बंदखण दिली आसा. ही जी बातमी तुमी सेंट पीम लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. तशेंच आमी आतां ऐश्वर्या कडेन या, ताचे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक. ऐश्वर्या. महेश कोनाडकर हल्लो प्रकरणात आपली बदनामी करपी दयानंद सोपटे आड मानहानीची केस दाखल करतलो आणि हेर बाकीच्या कायदेशीर नोटीस धाडटलो अशी शिटकावणी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान दिल्या. देखून महेश कोनाडकराच्या घरा वचून भेट घेतल्या उपरांत जितान हे उलोवप केले. थँक्यू ऐश्वर्या. आनी एक जी बातमी आसा म्हणजे आयज बांदोडे आयज स्कुलाच्या भुरग्यांनी आयज आंदोलन केल्लेलें आसा की हाच्या आंदोलना फाटलें कारण मातशें वेगळेंच आसा. थंयसरले जे पेरंट्स आनी त्या भुरग्यांनी जो थंयचो प्रिंसिपल आसा पळय तो परत वर्साक वर्स चेंज करता. सो ताका लागून त्या भुरग्यांनी आंदोलन केली. हो जो चेंज जाता पळय वर्साक वर्स तो ह्यो रद्द करचो. ही जी पुराय बातमी तुवें सेंट पीम लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. तशेंच हेर बातम्या गोमंतक TV सबस्क्रायब तशें फॉलो करा. कॅमेरामॅन हर्ष सयत ऐश्वर्या खोर्जोईकर. न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरवात करता. दर दिसा आमी तुमकां हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेवन येतात. न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. आनी एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पुलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. सरकारान हातून लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धनियान केल्या. पर्यटनाच्या दृश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार त्यांच्यानी स्टेटमेंट केल्ले. पुलीस तैनात करचो अशें तांचे थाराव पास जाल्ले आसा. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आणि आमची भटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच एंकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नाका. हे बुलेटिन मुजरत पळोवचें. पळयत रावात गोमंतक TV. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूँ. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात. फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक TV. सो तुम्ही फॉर सन्मान आसा, तुमकां सन्मान जाय, तुम्ही काल सांगला तशें. म्हणजे जे मेजॉरिटी प्रमाण निर्णय जातलो. तुमचें कितें म्हणणें? सन्मान जाय. तुमचें नांव कितें? लोकांक जाय. लोकांक जाय.
तुमचे नाव घेऊ अर्जुन तुम्ही पंच तर तुमका जाय त्यांची सत्ता असं तेवढ्या काय शंका करायला आम्ही BJPचे पूण आहेत की आमकां सन्मान हो नाका बरे फेस्टिवल हाडात तुमी ऑर्गनायज करा आमकां फूल सपोर्ट आसता आयज ही सन्मान लोकांची फॅमिली डिस्ट्रॉय करप हें आमकां योग्य ना म्हणून आमचो अपोज आसा तुम्ही ठाम असतले आमी ठाम आसता तुम्ही आयज विरोध करतले आता बैठकीत आणि मागीर समाज मंजूर जालो ठराव जाल्यार भुमिका काय जशी आमदारान म्हटलं आम्ही घुसतले केन्ना घुसपाच्या पंचायतीन पळयात पण येता ते पळया लोकांक आमदार येवचो नासता येता ओके थँक्यू तुम्ही खंयचे दबाव बी बरी पडचे ना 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 आमी आतां काल पडटा म्हणून आमचे फोन कितले येयल्ले पण आमी दबाव करता तुमकां फोन येयल्ले फाटी सर म्हणून येस आमच्या संस्कृतीचे घाला घालणाऱ्याचो घालो घालतले आमचे देव देवता मांद्र्याची भगवती आसा मोरजायची मोरजाई आहा मुर्जेची तो व्यता आहा ह्या वाटेन व्यता आहा पवित्र आमची शांतादुर्गा देवस्थान कदंबकालीन आहा हे देव देवतांचो जर हे परिणाम देव देवतांचो जर तेंचेर जर परिणाम जालो जाल्यार देव धारेश्वराची माऊली आहा हे जे देव देवता आहात ते तुका कशे तरेन एकंदरीत तुमचो विरोध असतो आमचो एकंदरीत विरोध आहा काही गोष्टी जे वाईट आसात तांकां सगळ्याच विरोध आसा ठराव तसो घेतले तुम्ही ओके थँक्यू घुसतले 100% घुसतले तर आम्ही एकदा ना ते ना तुका खबर आहा मरे चल मेजॉरिटी आम्ही 4 जण असो आम्ही काय म्हणता बघ कसा आता मिटिंग झाली मग सांग मग उलयता हा काय झालं आमच्याच पार्टीचं सरकार आहे बरोबर तुम्ही म्हणतात की सरकार आहे पण आमचो विरोध पार्टी किंवा सरकाराकडे ना आमचो विरोध असं सन्मान आहे आम्ही एक विनंती सरकाराकडे ही पाहून बघतो नका सांगा आता तुम्ही म्हणतात की काल 2 कडे आमचे ह्या झाले सभा 2 कडे झाले काल हय कितके पोलीस असले आज पण पोलीस बघ म्हणजे हय एक युद्ध किंवा पोलीस छावणी कशी झाल्या पंचायती इतके पोलीस आम्ही तर मी तरी गांव भोवूंक ना कारगळी हे सुद्धा आमचेच भावंडा तांकांय विनाकारण त्रास होता तांकांय त्रासच नाही ते उभा राहून निबरान काय गरज काय एक म्हाका सांगा ते त्या महोत्सवात जशी आता आम्ही फिल्म फेस्टिवल जातात किंवा आणि काय महोत्सव जातात आम्ही आमच्या परिवारा सकट जातो बरोबर आई वडील भावंड मुलं भुरगीं सगळी आम्ही घेऊन येतो तर हे फाल्यां जे आता समर्थक आसत हे थंय आपल्या परिवारासोबत वयतले थंय जर काय बरा कृत्य जाता अशें तांकां दिसता काहीतरी फायदेशीर आसा आणि काहीतरी एक समाजात बरी एक गोष्ट मेळटा आम्ही आज समाज घडवू शकना पण मी म्हणते बिघडूचय नाकात आज युवक आमच्याकडे काम ना तर हे धंदे आम्ही तेंच्या मागीर लावपाचे सुद्धा म्हणजे जे कायदेशीर कितें आसा पळय तेंचे ते मुखार आमकां हे करतात तेन्ना फुडें आमी म्हणजे 4 विरुद्ध 5 असे ऑलरेडी तुम्ही मान्यता दिली पंचायतीकडे जे ऍप्लिकेशन येयल्ले ते काल आमी एक्चुअली मिटींग घेतली बॉलआउट केली आणि आमकां ग्रामस्थांनी आमकां फूल सपोर्ट केलो 2 ते 2.5 लोक घातले कित्याक लागून हे सनबर्न जावं नाका म्हणून आणि पंचायत बॉडी आहेत 5 जाण मेंबर जमतात आणि तांकां नुसतें इश्यू करून दवरतात आनी ताका ऑब्जेक्शन घातले कितें ऑब्जेक्शन घातले तुम्ही म्हटले पहिली ग्रामसभा पळयात नेक्स्ट संडे जाता ते मागीर आणि तेन्ना लोकांचे डिसिजन घेयात आणि तुमकां इश्यू करपाचें जाल्यार करून वळ्यात म्हटलें तुमी ते आयज आयकपाक रेडी आमचे भूषण तुमची भूमिका काय सांगलेले की आम्ही पंचायतीन घुसतले म्हणून मान्यता मेळ्ळी पंचायतीन घुसपाक आता एकलोय भायर ना काल गेले ऍक्च्युअली आम्ही सगळे आयज येवपाक आसले सडनली गेले आमकां काल आयतारचो सगळे गेट टुगेदर लोक जातात म्हणून आम्ही काल सडनली काल इश्यू केले आनी पेपर आवट केले आम्ही संडे वांगडा डिस्कस करता आनी मी पंचायत वरली आता भूमिका काय तुमची आता आमची अजून एक ठराव मंजूर झालो तेका एनओसी दिली ठराव मंजूर झालो म्हणून अजून सन्मानित जावंक ना अजून न्हू आम्ही हायकोर्टाक वतले आज 9 तारखे आमकां हायकोर्टाची फर्स्ट डेट आहा ओके नाल्यार आम्ही पर्सनल एक एडवोकेट आमी सन्मानीत केस घालतले आमकां एक दुख्ख कितें आयज कोण तरी मेलो त्यांच्या आवय बापायक दुख्ख जातले ते हेका दुख्ख जावचें ना हेका पयशे मेळ्ळे आसले मेंबरांक आमच्या
पण पंचायत मेंबरांक पैसे मेळ्ळ्यात म्हण ते विषय करून नोटीस आपले सोगून होता ते आपले एनओसी सोगून काल त्या म्हणजे सपोर्ट काढले ते कोण आणले गारगावचे ते भायले लोक हाडले त्यांच्यानी आणि तेजे सपोर्ट केलो की तुम्ही आणलेले तुम्ही आम्ही लोक आमचे पेंड्याचे भाव असले पेंड्याचे भाव कित्याक आमच्या पेंड्या भावांक आपल्या फॅमिलीची एक कदर आहा. म्हाका एक सांगा आरएमसीचे प्लांटा खातीर बोवाळ जालो तेन्ना कित्याक आरएमसी प्लांटा खातीर जेन्ना बॉडी आमची पंचायत बॉडी चेंज झाली आणि हेंच्यानी डिले केली 30 days आफ्टर 30 days तेंच्यांनी डायरेक्टर पंचायती नोटीस केली आणि डायरेक्टर पंचायतीन तेका नोटीस आपले अजून ते लोकांक त्रास जाता तेचे खातीर लोक कितें आम्ही पळयते ते आपले आम्ही हायकोर्टान सांगितले केस फायल केल्ली आसा म्हणणे लोक जमा कितें जावंक नाका म्हणटा जाले कितले फावट जमा जाले तुम्ही उद्या असले काल जाले तितले जावंक नासले न्ही केन्ना ते आरएमसी प्लांटा खूप जमलेले तुम्ही त्यांना असले आम्ही आसा प्रत्येक टायमार जेन्ना पळय जेन्ना आमचो गव्हर्नमेंट तेका इश्यू करता तेका एनओसी दिया आणि काम स्टार्ट करात म्हणून अजून तेंका पंचायती आमदारान वचून थंयसर म्हटलेले की आपण बंद घालता पोलिसांक स्टाफ बंद कित्याक घालूं आमदारान तर गेलो बंद घालपाक गेलो पण त्या खंयचे इन्स्ट्रक्शन येयल्या बस फाटी जालो तर ताचे आसूंक शकता जो आता तेंच्यांनी पळय एडोक लिगल ऑफिस घेतला पळय आमकां सांगून तेंच्यांनी खंय कोणाक डायरेक्ट घातले काय आनी कशे दिले ते आमकां खबर ना आमचो आमी आमदाराकडे बसतले बरोबर कित्याक आमदारान डे 1 पासून तो आज आमच्या कडेन आसा खंयची अदृश्य शक्ती बी आहा हेच्या फाटल्यान आसा व्हडली शक्ती हांवें स्टार्टिंगेच म्हटलेले ऐका हांवें स्टार्टिंग म्हटलेले की ह्यो सनबन धारगळीन जो येता हे आमच्या पंच मेंबराक काळाकोन धरून आणि हांगातल्या स्थानिक आमदाराक हे काळाकोन धरून येतो ईडीएम हाडटा कोण हाडटा बरोबर हांवें तेन्ना अशें म्हटलेले की आमच्या स्थानिक आमदाराकच खबर ना सन्मान जाता म्हणून जर भायले आमदार आणि मंत्री जर आमच्या कॉन्स्टिट्यूशन हाडूंक सोदता जाल्यार तेणी आपापल्या कॉन्स्टिट्यूशन वरचो भायले जाले आमचो रोहन फोडे जालो बरोबर आणि पेडण्याचो नो कमेंट आसूं शकता बरोबर तुम्ही डायरेक्ट कित्याक उलयना जे आहा ते लोकांक कळोन टुरिझम मंत्री रोहन गवडे बरोबर सीएम रिक्वेस्ट करता की हाचेर तेणी आमकां एक बेगीतल्या बेगीन अपॉइंटमेंट दिवची स्थानिक लोकांक धारगळकारांक तुमकां दिसना तुमकां पेडणेकारांक सरकार सामकेच ग्रांटेड बॉल्सान घातलेले रे करता कशें पळय तुम्ही आता खडेगाट 4 पंच असताना हांगासर तुमचे एनओसी दिवन ते मोकळे झाले आज बघ अजून रेझोल्युशन हांवें सेक्रेटरी विचारा हांवें तुरंत बरें म्हणलें हांव सायन मारते सगळे गेले ते रेझोल्युशन अजून बरोबर ना अजून आता पंचायत हांवें तें कितें रेझोल्युशन बरें हांव म्हणलें सायन मार पयलीं म्हणलें बरें हांव म्हटलें ते नाकायचे ना खबर म्हाका पयलीं म्हणलें बरें हांव म्हणलें सायन मारता म्हणटा एक ग्रामसभा घेवपाची स्पेशल आणि लोकांचे मत घेवपाचे आमी आमचे ऑब्जेक्शन ना मागीर लोकांचे पयली मेन ऑब्जेक्शन आसूंक जायना न्हू ग्रामसभेन लोकांनी सांगले आमचे ऑब्जेक्शन आसा म्हणून आता हेंका खंयचे तरी लोक सांगतात लोकांनी तेंका बॉडयेक आपोवन व्हेले आणि सांगले आमकां सनबन जाय म्हणून पण त्या लोकांनी आमकां आपोवन व्हरोंक ना हांवें आतां आयज स्पेशल मिटींग आतां मिटिंगेक हांव उलयलां आमकां आपोवंक ना मरे त्या मिटिंगेक तुमकांच कशें आपयलां अशें हांवें विचारलें तर आमकांच आपयलें म्हणटा अशें कशें जावं शकता 9 मेंबरांक तेंच्या त्या लोकांनी आपोवंक नाका आसले तेंच्यांनी बॉडयेकच कशें आपयले त्या लोकांनी ग्रामसभा कालच्या मिटिंगेन तेंकांच आपयले चार विरुद्ध 5 मतांनी पास आणि ग्रामसभेक पळय ठराव मांडलो की तो नका म्हणून केले आमचो सेक्रेटरी ग्रामसभा महत्वाची ठराव काय अशें ते डिसिजन जे घेतला ते हांवें नोट डाऊन करून घेतला आणि 4 विरुद्ध 5 मतांनी पास झालो ओके आयज जी पंचायतीची बैठक जाली ह्या पंचायत बैठकीत 4 पंच सदस्यांनी सन्मान विरोधी जी आहा ती आपली भूमिका कायम दवरली आणि हातूंतले 2 मुखेल पंच वांगडे एक म्हणजे पयलींचे दोगूय माजी सरपंच एक भूषण नाईक आणि आमचो निखिल साळगांवकर आयज मिटींग जाली तेंच्यानी 5 विरुद्ध 4 5 लोकांनी तेजी पास करणार घेतला पूण हांवें ताका ऑप्शन घातला ऑप्शन कितें घातला आयज तुमी 5 घाला आनी कालचे फाटले ग्राम लोकांनी अपोज केलो ती म्हणल्यार तुमी कॉफी लायात आनी ठराव पास करून घेयात थंय जाल्यार नेक्स्ट म्हणल्यार संडे तुमी परतून म्हणल्यार एक ग्रामसभा आपयल्या उपरांत कितल्यांक जावं आनी कितल्यांक नाका ते लोकांचे व्ह्यूज घेयात म्हटल्यार तुमी तुमकां वाडटा तुमचे चड जाता जाल्यार अवश्य तुमी दियात पूण ते आयकपाक रेडी ना सो स्पेशल ग्रामसभा जावपाक जाय ह्या विशयाचेर जावपाक म्हाजी इच्छा आनी आमचे मेंबर्स ती आमचो निकेत साळगांवकर आमचे मेंबर्स तेणी आमचे तुमी ग्रामसभा इशू कर आमकां काय प्रॉब्लेम ना पूण ते आयकपाक रेडी ना तुमी पळय आज मिटींग जाली तेन्ना हांवें सेक्रेटरी आनी सरपंचाक म्हटलें जे कितें येयलां पळय तेन्ना आमकां वाचून दाखय तेन्ना वाचून दाखयल्या प्रमाणे अशें मागीर भूषण नायक आमचो कलीग आनी हांवें ताका डायरेक्ट ऑब्जेक्शन घातलें
नोट डावन कर म्हटलें बरें म्हणटा रेजोल्युशन बरें तिणें तें रेजोल्युशन सगळें बरें येयलें बरें येयल्या उपरांत मागीर आमी ताका मागीर सांगलें मागीर तेंच्यानी 5 जाणांनी ताका दिवचो म्हणून सपोर्ट केलो हांवें ताका म्हणलें कित्याक रे म्हटलें जाल्यार ते म्हणून लागले आमकां तेंच्यांनी सांगलां धारगेची टॅक्सी लागतले 3 दिसा आमकां तेंच्यांनी ताजी ती गार्बेजीची गाडी म्हणून ट्रक नको हांव दिता म्हणून लागले म्हणलें बरें आहा जर गार्बेज जाल्यार तुका जर सन्मान वालो जर तुका 1 ट्रक जाल्यार तुका 2 ट्रक दिता म्हटलं आमी आमच्यान राव आमी सन्मान म्हटलं आमी नाका दिवया म्हटलें ना आमकां ते आमी मेजॉरिटी पास करता म्हणलें म्हणलें बरें जर पास जर करता जाल्यार आमी मातसो फाटी येवया म्हटलें एक ऍड करता म्हटलें ग्राम सभेन एक ठराव म्हटलें मंजूर जालो पास जालो तेणी स्वता सरपंचान हात वयर केला आनी सांगले लोकां सांगले की हो सरपंच आमकां नाका ती ग्रामसभा जावन आज मिटींग जाली बरोबर आणि ते म्हणतात ते लोक तुका हे करता त्या टायमार हांव ग्रामसभेक आशिल्लो जेन्ना सेक्रेटरीन सांगलें ठराव घेतलो बरोबर जेन्ना ठराव घेतलो पळय जेन्ना आयज मागीर तांकां सांगलें ना ते मागीर म्हणटात ना लोकांनी त्याच लोकांनी परत आमकां सांगलां म्हणटात की आमकां सन्मान जावो म्हणून जाल्यार तूं म्हटलें परत मिटींग आपय म्हटलें ग्रामसभा तशी सन्मानाची ती फायल येयली पळय तशी तुमी म्हटलें कशी मिटींग 7 दिसांनी मिटींग काडल्या पळय तशी म्हटलें मिटींग काडा जो पर्यंत ताका म्हटलें NOC म्हटलें इश्यू करप ना ह्या आमी 4 मेंबरीन ताका नोट केला नोटेट करून दवरला आनी ताका लागून तांकां मागीर सांगलें आमी बरोबर मिटींग आपय मागीर कितें तें डिसिजन घेवया म्हणून ते म्हणटात ना तसा दोन कायद्यान जावंक मेळना म्हणटात पूण आमी मिटींग आपयतले आमी बरोबर तुम्ही मागणी करतले सरपंच ते काय म्हटलं पण म्हाका सांगा हे 5 अचानक यांची भूमिका कित्याक तेन्ना हेंका कितें आमीश दाखयले आसले पयशाची आनी कसली आमीश दाखयले आसले पूण आतां फुडें जाल्लें आसता पळय आमीशाक पळय पूण आमची धारगळ तुमी विकूं नाका पयशे आयज आसतले फाल्यां नासतले कोणूय पयशे जोडूंक शकता पयशे कोण मोडूंक शकता पूण असले गुड्डे प्रोजेक्ट हाडून धारगळचे लागूं नाका कित्याक ही गोर गरिबाची जनता धारगळ व्हडले कोण श्रीमंत लोक नाका म्हणून आमकां एक रिक्वेस्ट धारगळ वाचोवचे खातीर काल आमी हांगा एक लोकांक गेट टुगेदर केल्ले आनी आमकां लोकांचो भरपूर प्रतिसाद जातलो कित्याक तुमकां सन्मान नाका जाल्यार आमकांय नाका सन्मान आमकां धारगळ पंचायत क्षेत्र कंप्लीट पेडणे तालुका एटलीस्ट आमचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचे सरपंच ते आमकां सहकार्य केले आमकां तुमचे प्रेसान आमकां सहकार्य केलें कित्याक जेन्ना हानिकारक प्रोजेक्ट तुमी हाडटात आनी आमचो खंय तरी एक मनीस दगावलो गेलो जाल्यार ताका हांकां दुख्ख जावचें ना हांच्या हातान पयशे पडलेले आसतले आनी जेन्ना घरांतलो कोणी मनीस वयता ते घरांतल्या मनशान दुख्ख जालें आसतलें हांव म्हणटा एकूच हे तुमी हानिकारक प्रोजेक्ट हाडूं नाका आनी आमची धारगळ वाचोवचे खातीर तुमी कितेंय कसले प्रोजेक्ट हाडा आयज आयुश्य हॉस्पिटल जालें मोपा एअरपोर्ट जालो व्हडली 2-3 प्रोजेक्ट जाली आमचे धारगळकार कितले कामाक येयले तेचेर हांव सदां तेंची डिबेट करता आनी हांव जेन्ना कसल्या फंक्शनाक वयता तांकां सदां म्हणटा रिक्वेस्ट करता आमच्या वेळान तुमी वायट व्यसनाक वचूं नाका ड्रग्साक ड्रिंकाक केन्ना वता की आपले केरी फुडें वयर काडटले पयलीं बरे संस्कार आवय पयशे जाय पडटा आनी तशेंच स्कुलान टिचर जायचे तुम्ही ओदळ पत्रकार परिशदेक एक म्हटलें की कांय जाणांक कामां ऑलरेडी मेळ्ळ्या काम आपलो आमचो अर्जुन कानोकार तो कोण आतां पंच पयलीं सरपंच आसलो तेणी सेटींग केला हांगा बाकीच्या मेंबर तेणी सेटअप करून तेणी NOC घेतली पळय सांगपाक म्हणजे पळय जेन्ना सरपंचाची निवडणूक जाल्लेली तेव्हा आमी सगळ्यांनी ताका अनुपत उडून हाडलो कित्याक हाडलो धारगळचा रक्षण करपाक आयज जर बोम जालें जाल्यार ते सरपंच डेप्युटी सरपंच आनी इतर 3 पंचांनी ह्या आयज धारगळकारांची जी अस्तित्व आसली आनी तेंच्यांनी काय इश्यू काय केला तितून ते फेल गेले ते सांगता कितेंय जालें तरी तुमी लोकां वांगडा आसा ऑफकोर्स लोक आमच्या वांगडा आमचो स्थानीक आमदार प्रवीण भाई आल्लेकर आमच्या वांगडा आसा लोकां वांगडा आसा लोक तेच्या वांगडा आसा सनपण इतले वयतले म्हाजे एकूच इच्छा आमकां लोक मातमात निवडून हाडटात कितें हाडटात गांवाची उदरगत तयारी करतात गांव एकामेक पावतात आमकां निवडून हाडटात आमी आयज लोकांचे अत्याचार केले आमकां लोक घरा बसयतले हांकां हेंचो एकूच टर्म फुडें नॅक्स्ट ऑपॉर्च्युनिटी येवची ना इतलेच सांगता निमणे जो एक सस्पेन्स आसलो की धारगळ पंचायत सन्मान वाल्यांनी जे एप्लिकेशन दिला परमिशना खातीर ते रिजेक्ट करतले काय तांकां ती परमिशन ग्रांट करतले निमणे कडेन आयज धारगळ पंचायत मंडळान 5 against 4 म्हणजे 5-4 अशा मताधिक्यान सन्मानान जें एप्लिकेशन केल्लें मान्यताये खातीर ताका मान्यता दिल्ली आसा आयज सकाळच्यान
धारगळ पंचायती भायर मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स जो आसा तो हांगासर तैनात आशिल्लो. काल आमदार थळावो प्रवीण आर्लेकर आनी बाकीच्या लिडरांनी जी मिटींग घेतलेली सनबर्नाच्या अगेन्स्ट तांच्यांनी शिटकावणी दिल्ली की जर पंचायतीन मान्यता दिली जाल्यार आमी पंचायतीन घुसतले म्हणून. मात पंचायतीन आतां मान्यता दिल्या. हांगासर आमदारूय ना किंवा काल जे लिडर भाशणां करताले तो एकलोय कोण हांगासर ना आनी शेवटी सनबर्न आयोजकांनी जे एप्लिकेशन दिल्लें तें मान्य जालां. 4 पंच जे आसा ह्या 4 पंच वांगड्यांनी आपली भुमिका सनबर्न विरोधी ही कायम दवरलेली आसा आनी 5 जाणांनी जी आसा ती फॉर सनबर्न अशा तरेची भुमिका घेतली. एक आमी पळोवपाक जाय की ह्याच पंचायतीन ग्रामसभा जेन्ना जाल्ली त्या ग्रामसभे भितर लोकांनी सगळो एकमतान थाराव घेतिल्लो की आमकां सनबर्न धारगळ पंचायत वाठारांत नाका म्हणून. तो थाराव ओवर रूल करून आयज ह्या पंचायत मंडळान 5 जाणांनी मेजॉरिटीन त्याच सनबर्न विशयाक मान्यता दिल्या. ताका लागून खंय तरी एक प्रश्न उद्भवता की स्थानीक स्वराज्य संस्था ज्यो आपल्यो अशे जे पंच वांगडे आसता लोकप्रतिनिधी आसता जे आपली भुमिका बदलतात ताका लागून आयज स्थानीक स्वराज्य संस्थेच्या सुद्दां एकूण कारभाराचेर संशय व्यक्त जाता. ग्रामसभेन घेतिल्लो ठराव आनी त्याच्या विरुद्ध आयच्या पंचायत बॉडीन घेतिल्ली बैठक हेतून जो निर्णय जाता तेतूंतल्यान आतां ह्या ग्राम स्वराज्य संस्था ज्यो आसा तांचें भवितव्य कितें तांच्यो भुमिका ज्यो बदलतात तेचेर सुद्दां आतां प्रश्नचिन्ह निर्माण जाल्लें आसा. सो एकंदर आयज सकाळच्यान आमी जर पळयत जाल्यार मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स ह्या पुलीस फोर्सा भितर जाल्ली बैठक आनी ह्या बैठकीन मेजॉरिटी भितर म्हणजे 5-8-4 अशे तरेन धारगळ पंचायतीन सनबर्नाक जो आसा त्यांचो जो अर्ज आसलो त्यांचे जे एप्लिकेशन आसलें तेका परमिशन दिल्लें आसा. देव बरें. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. महेश कोनाटकार हल्लो प्रकरणात मांद्रे पुलीस स्टेशन 2 दुबावितांक घेतले ताब्यात. हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी केली जप्त. 3 जाण अजूनय फरार. पुलीस घेतात सोद. महेश कोनाटकार हल्लो प्रकरणात बदनामी केल्ल्या सोपटे आड दाखल करतलो मानहानीची केस.
हेरांक काडटलो कायदेशीर नोटीस, सांगता मांद्रेचो आमदार जी तारोलकार. मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन केली अटक. सोपो कराचे पैसे गायब करून जाल्लो फरार. फाटल्या 6 म्हयन्याच्यान पुलीस घेताले सोद. $72 लाखांचे भांगर चोरपी तिगा कारागिरांक अटक. अस्तंत बंगालांतल्यान मडगांव पुलिसांनी घेतले ताब्यात. भांगरूय केले जप्त. कदंबाच्यो ई बशी जातल्यो कॅशलेस. इलेक्ट्रीक बशींतल्यान प्रवास करतना कार्डा वरवीं काडची पडटली तिकेट. कदंब महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकाराची माहिती. पैशाच्या आळसाक लागून शेतकऱ्यांनी विकच्यो न्हय जमनी. सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो घेवचो लाव, सांगता शेतकी मंत्री रवी नाईक. आता पळयात खबरो विस्तारांत. महेश कोनाडकार हल्लो प्रकरणात मांद्रे पुलिशेन 2 दुबावितांक ताब्यात घेतले. तशेंच हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी जप्त केली. 3 जाण अजूनय फरार आसात. पुलीस तांचो सोद घेतात. तुका मायकल जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच तशेंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकाराचेर बुधवारा जीव घेणो हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यात महेशाक बरोच मार लागिल्लो. हल्लो करपी 5 जाण पेडण्यांतलेच आशिल्ल्याचो दुबाव कोनाडकारान उक्तायल्लो. हल्ल्या उपरांत मायकल लोबो सयत थळाव्या लोकांनी हल्लो करप्यांक 24 वरां भितर सोदून काडपाचो अल्टिमेटम पुलिशेक दिल्लो. उपरांत पुलिशेन दुबावितांचो सोद सुरू केल्लो. हल्ल्यांतले 2 दुबावीत पुलिशेच्या हातीक लागल्यात. तशेंच हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी पुलिशेन जप्त केली. काल मांद्रेचो माजी सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर खुनी हल्लो जाला आणि त्या खुनी हल्ल्या फाटल्यान एक 4 व्हीलर आणि तातूंत 5 जाण बुरखा घालून आशिल्ले आणि त्यात 5 जाणांनी लोखंडी सळयांनी माजी सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर हल्लो केल्लो आणि त्या उपरांत पोलिसांची धावपळ आणि स्थानिक नागरिक, सरपंच, पंचायत मंडळ आणि धाव मांद्रे पोलीस स्टेशनाचेर घेवन 24 वरांच्या भितर जे संशयीत आहात तांकां धरपाची आणि अटक करपाची. त्या नदरेंतल्यान मांद्रे जे पयली पुलीस निरीक्षक आशिल्ले शेरेफीन तांची सरकारान तातडीन ट्रान्सफर केली आणि ताचे जागेर हंगामी स्वरूपाची ताबो जे आपले मोपा पोलीस निरीक्षक आशिल्ले नारायण चिमुलकर तांचेर मांद्रे पोलीस स्टेशनाचो ताबो दिलो आणि तांणी धावपळ करून त्यांच्या टिमीन जी गाडी ह्या हल्लेखोराक वापरलेली ती गाडी ताब्यात घेतली आणि तातूंत जे 2 जाण संशयीत असले त्या दोन्ही संशयितांकय मांद्रे पोलिसांनी ताब्यात घेतलेले आसा आणि 3 जाण संशयीत आसात. गाडी क्रमांक आणि गाडयेची सविस्तर माहिती सध्या पोलिसांनी सगळ्या 5 जाणांक संशयितांक धरल्या उपरांत दितली अशी कळीत केला. ह्या वाठारांत सध्या भीतीचे वातावरण तयार जाला. ह्याका राजकीय रंग दिवपाचोय अनेक जाणांनी यत्न सुरू केल्लो आसा. आता खरी गरज आहा मांद्रे पोलिसांनी की ह्याका राजकीय रंग दिवन ही मारपेट जाल्या काय आणि वेगळे कारण आसूं येता ह्याचो शोध घेवचो आणि त्या संशयितांकडे पोलिसांनी पावून खरी कितें कसोटी आसा किंवा खरी माहिती कितें आसा ती लोकांसमोर हाडची आणि 5 जाणांक जे संशयीत आशिल्ले तांकां कडक तांचेर कारवाय करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर. मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन अटक केली. फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपोकराचे सुमार 17 लाख रुपया ताणें आपल्या बँक खात्यांत भायले भायर ट्रान्स्फर केले. योगेश शेटकार फाटल्या जून म्हयन्याच्यान गायब आशिल्लो. मडगांव पुलीस ताच्या मागार आशिल्ले. मडगांव नगरपालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकारान होली स्पिरीट चर्चीच्या फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपोकराचे 17 लाख रुपया भायले भायर आपल्या बँक खात्यांत ट्रान्स्फर केले. पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान हे प्रकरण फाटल्या जून म्हयन्यांत उक्ताडार हाडिल्ले. ते उपरांत योगेशाक पालिकेन सेवेंतल्यान निलंबीत केल्लो. उपरांत योगेशा 8 पुलिशेंत गुन्यांव नोंद केल्लो. गुन्यांव नोंद जाल्या उपरांत योगेश गायब जाल्लो. मडगांव पुलिशेन ताचे 8 लुकआउट नोटीसूय काडिल्ली. 6 म्हयन्या उपरांत आता योगेश मडगांव पुलिशेच्या हातीक लागलो.
मडगांव पुलिसांनी आज सकाळी केल्ले एका कारवाये भितर योगेश शेटकार जो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो क्लार्क आशिल्लो ताका अटक केल्ली आसा. योगेश शेटकारान एक स्कॅम केल्ले मडगांव म्युनिसिपालिटीक, ते म्हणजे ताणें 17.5 लाख जे सोप्याचें कलेक्शन आशिल्लें होली स्पिरीट फेस्ताच्या ते डायरेक्ट आपल्या अकाउंटाक ट्रान्सफर केल्ले आनी ताजे नंतर ताका मडगांव म्युनिसिपालिटीन सस्पेंड केल्लो. हें जें प्रकरण आसा हें जुनाक घडिल्लें आनी हें प्रकरण सगळें दामोदर शिरोडकर मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन हाणें उक्ताडार हाडिल्लें. आनीक योगेश शेटकार म्हणटा तो तेन्नाचो CEO गौरीश सांकवाळकर हाजो PA म्हणून काम करतालो आनी दामोदर शिरोडकरान हे जे उक्ताडार हाडटकीर एकदम खळबळ माजिल्ली. ताजे नंतर जे 17.5 लाख ताणें आपल्या अकाउंटाक ट्रान्सफर केले आनी ताजे नंतर COन मडगांव म्युनिसिपालिटीची स्पेशल मिटींग जाली आनी हे मिटिंगेक अशें ठरलें की ताजेर पुलीस कंप्लेन करपाचें आनी पुलीस कंप्लेन केली बी. पूण पुलिसाक योगेश शेटकार म्हणटा तो मेळनाशिल्लो. ताजेर लास्टाक लुकआवट नोटीस काडपाक पडली आनी दुसरी लुकआवट नोटीस काडली आनी 5 म्हयन्याच्या उपरांत म्हणजे डिसेंबराची 5 तारीख जवळ जवळ हे प्रकरण जें उक्ताडार आयिल्लें ते जुनाच्या 11 तारखेक सुमार उक्ताडार आयिल्लें आनी आयज मडगांव पुलिसांनी अखेर योगेश शेटकाराक अटक केली. योगेश शेटकारान हे 17.5 ते 3 लाख रुपया भरिल्ले आनी ताजे नंतर तो गायब जाल्लो. तो आज पर्यंत सस्पेन्शनाचेर आशिल्लो. मडगांव म्युनिसिपालिटीन ताका अजून पर्यंत कामांतल्यान काडून उडयलें ना. मडगांव म्युनिसिपालिटीक जेन्ना आमी विचारलें चेअरपर्सनाक तेन्ना ताणें सांगलें आमचो फोकस हो रिकवरीचेर आसा, ताका कामांतल्यान काडल्यार कांय जावपाना, आमी ताजे हिशोब करतात. आनी अखेर आयज तो अटक जाल्लो आसा. आतां पळोवया मडगांव म्युनिसिपालिटी ह्या योगेश शेटकाराचेर कितें एक्शन घेतली. गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव मोरकणेकर. कोम मडगांवां वितळिल्ल्या भांगराचे दागिने करपी 3 कारागिरांनी 72 लाखांचे भांगर घेवन पळ काडिल्लो. हे प्रकरणात मडगांव पुलिसांनी ते तिगाय दुबावितांक अस्तंत बंगालच्यान ताब्यात घेतले. गोंयां हाडून तांकां रितसर अटक केली. कारागिरांनी चोरिल्ले सगळे भांगर पुलिसांनी जप्त केले. हे 3 कारागीर फाटली कितलीशींच वर्सां भांगराच्या दुकानात कामाक आशिल्ले. मडगांव पुलीस स्टेशनार गेल्ले शेनवाराक एक केस रजिस्टर्ड जाल्ली. ती म्हणजे एक वर्कशॉपांतल्यान 3 जाण कारागीर जे तांचे भांगर आयिल्ले 72 लाखां सुमार ते भांगर घेवन ते पळून गेल्ले. ताजे नंतर मडगांव पुलिसांनी रोखडीच एक टीम फॉर्म केली. जी माहिती मेळ्ळी ते प्रमाणे जे ओनरान माहिती दिल्ले प्रमाणे आनी ताजे नंतर तांचे शोध चालू केलो. सर्वेलन्स घाले, टेक्निकल सर्वेलन्स, सगळे मोबायल नंबर तांचे सर्वेलन्साचेर घाले आनी ताजे नंतर तांकां कळ्ळें की हे 3 कारागीर जे आसात हे वेस्ट बेंगालाचे. आनी काल वेस्ट बेंगाल पुलिसाच्या मदतीन मडगांव पुलिसांनी हे 3 जाणांक थंयच्यान वेस्ट बेंगालाच्यान धरून हाडिल्ले आसात. आतां तांकां सद्याक ते अटकेक आसात आनी तांचो फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे पुलिसान सगळें भांगर जें चोरयेक गेल्लें तेंय बी रिकवर करपाक यश मेळिल्लें आसा. तांकां आतां कोर्टा मुखार रिमांडा खातीर व्हरतले अशी म्हायती आमकां मेळिल्ली आसा. गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव मोरकणेकर. राजधानी पणजेंतल्यो कदंबाच्यो बशी 2 दिसांनी कॅशलेस जातल्यो. आता इलेक्ट्रिक बशींतल्यान प्रवास करतना तुमकां कार्डा वरवीं तिकेट काडची पडटली. पळयात पुराय बातमी. राजधानी पणजेंतल्यो कदंबाच्यो इलेक्ट्रीक बशी 2 दिसांनी कॅशलेस जातल्यो. बशीत चडटना तुमकां कार्डा वरवीं तिकेट फारीक करचें पडटलें अशी माहिती कदंबा महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकरान दिली. ह्या बसींनी प्रवास करपा खातीर आतां प्रवाशांक स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड करचें पडटलें. कांय जाणांनी हे कार्ड आदींच केला जाल्यार कांय जाणांनी ते करूंक ना. ते कार्ड करपा खातीर कदंबा महामंडळान आनीक 2 दिसांचो वेळ दिला. 2 दिसां उपरांत इलेक्ट्रीक कदंबा पुरायपणान कॅशलेस जातल्यो खंय. सर आयच्यान कॅशलेस म्हणजे EV ज्यो बसी आसात त्यो कॅशलेस करपाचें थारायला. सो केन्नाच्यान सर हो प्रोसेस स्टार्ट जातलो आनी कशें कितें हें आसा. ऍक्च्युली आयच्यान आमचे सुरू जावपाचें आसलेलें आमचे स्मार्ट सिटी ज्यो बसी चलता त्या खातीर. पूण कितें जालें कितें आयज खुबशे लोकांनी ती कार्डां करपाक जाय पयलीं. ते कार्डां करून नासल्या कारणान आमी 2 दीस फुडें धुकल्ले कडेन आसा आनी लोकांक थंय आमी ती कार्ड करपा खातीर आमचे ते मनीस बी थंय आमी अपॉयंट केल्या आनी ते लोकांक कशी कार्डां करपाचे, कशें ते ऑपरेट करपाचे हे शिकयतले आनी फुडल्या 2 दिसांक आमी ते सुरू करतले. त्या बसीचेर आमचे कंडक्टर आसपाना, ते कार्डाचेरूच ते करतले सगळे. ते जी सिस्टम आसा ती लोकांक कळपा जाय, लोकांक ते कार्ड काडपा जाय. हें आजून जावना म्हणून आमी ते फुडल्या 2 दिसांनी करतले. ओके. म्हणजे सर लोकांनी अजून कार्डां करूंक नाशिल्ल्यान हो प्रोसेस खंय तरी 2 दीस एक्सटेंड जाला. हय ते आमी एक्चुअली ते कार्ड करपाक जरी आमी फाटल्या दिसांनी एक मनीस दवरलेले आमी थंय शिकोवपाक. पूण लोकांनी जाता तितलो रिस्पॉन्स तितलो मेळोंक ना कारणान आमी ते आयज एक्चुअली सुरू करपा आसलेले. पूण आतां फुडल्या 2 दिसान आमी सुरू करतले. भाई आयच्यान तुमच्यो ह्यो सिटी बसीस कॅशलेस काय कितें?
सो तुम्ही कितें अवेअरनेस बी असो केला? सो आता कार्डलेस आसतली ह्यो बसी, म्हणजे कॅशलेस आसतली. कार्ड यूज करप न्ही. कसली कार्डां यूज करप? ट्रान्सिस कार्ड म्हणून तुम्ही कदंबा कॉर्पोरेशन दिता, स्मार्ट सिटी वाले दिता, सो ती कार्डां यूज करप न्ही. टॅप करप, कार्ड गेले रिचार्ज आसा मिनिमम आता 150 इन्सर्ट जाले तेन्ना एंट्री जाली गाडये तेन्ना तेणी ते कार्ड लावप आनी जेन्ना तो भायर सरता पळय तेन्ना परत तेणी कार्ड लावप. पयलीं तेंच्या एंट्री करता तेन्ना 20 मिनिमम जाता, मागीर तांचो कितें 100 टाका पयलीं कपाट जाता 2 फावटी. सो ऑटोमॅटिक पैसे कट जातले. सो ते कार्डानूच पैसे घालप. सो कॅश दिवपाची गरज ना. सो आता हे यूज स्टार्ट जाला, पॅसेंजर करता बी अशें चालू जाले. सो तशे पॅसेंजर आसा कार्ड केल्ले. सो ऑलरेडी हे स्टार्ट जाले तुमच्या बसीनी. आणि कसो रिस्पॉन्स आहा लोकांचो? बट लोक हॅपी आहा. सो आयच्यान स्टार्ट जाला. सो तूं आता कितले अशें काय ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. पैशांच्या आयसाक लागून शेतकऱ्यांनी शेत जमनी विकच्यो न्हय. शेतकऱ्यांनी सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवचो अशें शेतकी मंत्री रवी नाईक हांणी सांगलें. बिरेस्तारा वर्ल्ड सॉयल डे निमतान शेतकी खात्यान फोंड्या आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत मंत्री रवी उलयलो. आमी फाटी मडगांव जे आमी ट्रेनिंग आपयले भुरग्यांक जवळ आपयले 30 किलोमीटर हैदराबाद मडगांव म्हणजे आयज ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरगीं सुद्दां आयज भायर येतात. आतां आपली जमीन राखून दवरपाक, आपली पूर्वजाची जमीन जी आसा राखून दवरपाक वेगवेगळी ही आयज भुरग्यांची एक हें आसा, उमेद आसा, उमेदीन आसा ते आनी करतात. कामाकूय वयता आनी आपली भाटाय शेताय वेगवेगळे कुळागर ते पळयतात. म्हणजे एक बरी गोश्टी आसा ती भुरग्यांकूय आयज कळ्ळें आसा की आमकां आमची जमीन नाल्यार आमी आयज पयलीं जातले. कारण निमतान आसले की आयज दिल्लीच्यान लोक येता तेका दिल्लीवाले येतात जावं ते दुसरे आमचे भारताचे दुसरे लोक येतात आनी ते तितले म्हारग जमनी घेतात आनी जे आपल्यो आगीचे शेती जी आसा शेतीची जमनी जी आसा कन्वर्ट करून ते बिल्डींग वा कितें बांदून तयार जाता. पूण आमी विचार करपाक जाय आमी शेती हें सोडपाक जायना. आनी शेती सोडली जाल्यार आमी आमची फुडली भुरगीं जी आसा पिळगी जी आसा त्यो उबंद करतल्यो. आनी आमी जर शेतीची हें दिना लक्ष दिना जाल्यार आमी कितें पावतकीर आमी पयशे लागून थोडी कितें करता कन्वर्ट करता आनी कितें करता लाखांचो रुपयान दिता तेची वस्ती हाडटा. कारण तांकां दिल्ली आनी हांगा दिल्ली जेन्ना आसता ते क्लायमेट जे आसा ते क्लायमेटान ते लोक आमचे येतात. हांगा सगळी तुजी क्लायमेट बरी आसता. मागीर थंडेसन दिल्ली थंडेसन गरमी दिल्ली म्हणून ते लोक हांगा येतात आनी हांगा सगळे सवाय मेळटा. अशें करून तुमी रावपाक जाले दिल्ली वचत करून गोंयांत पावले आनी अशें करून आमची जमनी ते हाड करपाक लागल्या. तेन्ना आमी जागे जावपाक जाय, गोंयकारांनी जागे जावपाक जाय की आमची जमनी कशी आमी दवरतली. 8 डिसेंबराक कुडचड्या नगरपालिका मैदाना कडल्यान शौर्य यात्रेक सुरवात जातली. ह्या यात्रेक तेलंगणाचे आमदार राजा सिंह मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले. देखून सगळ्या हिंदू कार्यकर्त्यांनी ह्या यात्रेक व्हडा संख्येन वांटेकार जावचे अशें आवाहन बजरंग दलाचे कन्व्हेनर विराज देसायान केलें. 8 तारखेर जी सभा शौर्य संचलन आणि त्यानंतर जी सभा जावपाची आसा ह्या खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्लें टू ब्रीफ द मिडिया एंड द प्रेस. बेजिकली कशें आसा शौर्य संचलन हे फक्त 8 तारीख कोण तरी फ्री आसा आमकां कांय काम ना अशे खातीर केल्लें ना. तर 8 तारखेर जे शौर्य संचलन आसा हे एक पवित्र दिसाक म्हणजे गीता जयंतीच्या दिसाक हे साजरे केले वतात. गीता जयंतीच्या दिसाक गीता जयंती हो एक उद्देश जालो. त्या भायर जेन्ना 1992 बाबरी मस्जिद बाबरी ढाचो जो उडयलो आनी तितून बजरंग दलाचो मुख्य वांटो आशिल्लो हो दीस होच दीस तो जावन आसा ज्या दिसाक बाबरी ढाचो उडयल्लो. सो ह्या खातीर आनीक बलिदान दिवस शौर्य दिवस अशें म्हणजे शौर्य त्या दिसाक दाखयल्लें त्या खातीर शौर्य दिवस म्हणून आमी वर्सान वर्स हो सेलिब्रेट करतात. नॉट ओन्ली दीस इयर, एवरी इयर वी सेलिब्रेट दीस डे एज अ शौर्य दिवस. म्हणजे शौर्य दाखोवपाचें हिंदू धर्माचें शौर्य दाखोवपाचो हो दीस
म्हणजे आणि त्या दिसाक साधारणतः 3-4 हजारांची संख्येन आमी गणवेशधारी हो गणवेश तुम्ही पळोवंक शकतात. ह्या गणवेशधारी जे लोक असतात आमचे कार्यकर्ते असतात स्वयंसेवक असतात हे गणवेश घालून संचलन काडटले. त्या भायर आणि एक 10-15 हजारांची संख्या जी ह्या सभे खातीर येतली. आणि खास करून ह्या सभेक आमी वक्तो म्हणून जो आपयला हो हैदराबादचो एक हिंदुत्ववादी कट्टर नेतो टायगर राजा सिंग. म्हणजे यूथ सेन्सेशन आमी म्हणू शकतात. युथान तेजे बद्दल क्रेज खूब आसा. हेका आमी वक्तो म्हणून त्या दिसाक हांगा आपयला. मयेच्या जांभूळपाट वाठारात दुकान फोडून रोख रक्कम मिळून सुमार 10,000 रुपयांचो मालवस फारायलो. मजगती हे चोरये प्रकरणात दोगा दुबावितांची पोलिशेन चौकशी सुरू केल्या अशी माहिती मेळ्ळ्या. मये वाठारात मुख्य रस्त्यार कुशीक आशिल्ले नागेश शिरोडकर हांच्या स्टेशनरी दुकानात ही चोरी जाली. मंगळारा मध्यानरात्री दुकान फोडपाची ही घडणूक घडल्याचो अदमास आसा. चोरांनी मेन गेटीचे कलियाद आनी कडी तोडून दुकानात चोरी केली. दुकान फोडिल्ल्याची माहिती मेळटकीच दिवचल पोलिशेन चोरयेचो पंचनामा केलो. फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हाचे पयलीं 2 फावटी हे दुकान फोडिल्ले अशें कळटा. दुकानात चोरी जाली खंय केन्ना जाली तुमकां केन्ना कळ्ळें? म्हाका सकाळी कळ्ळें. तेन्ना कशें कळ्ळें तुमकां चोरी जाल्या म्हणून? हांव तर उगडून येयला लॉक तोडलेलें आसलें. चोरांनी कितें व्हेलें भितरले? 10,000 सामान व्हेलें. तुमी पुलिसेक कळयल्या? कळयलें. पुलीस येयले? पुलीस येवन गेले. आतां तुमचो कितें दुबाव बी कोणाचेर चोरी केल्या अशें? काय सांगू. पोलिसांनी कितें केलें? सुणे हाडलेले? सुण्या ना जोरान चवथेन म्हणून घेवन येयले हांगातले. म्हणजे 10,000 ह्यान पयलीं केन्ना जाल्ली दुकानात चोरी? नमस्कार, हांव समीक्षा आनी म्हाज्या पप्पाचें शॉप आसा. फाटलीं 50 वर्सां जालीं आमी हें शॉप चलयता. आणि आज सकाळी म्हणजे काल रातचे सुमार आमच्या ह्या शॉपार चोरी जाल्लेली आसा. म्हणजे मेन जी गेट आसा ते गेटीचे लॉक फोडून चोरांनी भितर येयले ते आनी आमचे सगळे सामान म्हणजे थोडेशे सामान व्हेले. कॅश असले ते बीन व्हेल्ले आसा. सो आमी तशी सकाळी पोलीस कंप्लेन केल्लेली. तशेंच पोलिसांनी येवन इन्व्हेस्टिगेशनूय केलें आणि मागीर तेंच्यांनी सगळी आमची कंप्लेन बीन बरोवन घेतली आणि तेंच्यांनी सांगलां आमी इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. तशेंच तेंच्यांनी दोग जाणांक धरला तेंच्यांनी. म्हणजे तेंच्यांनी एक इन्क्वायरी करपाक तेंच्यांनी आपयला. फाल्यां सुद्दां सकाळी 10 सुमार तेंच्यांनी सांगलां यो म्हणून आनी आमी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. आतां पळोवया कितें करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. बानोड्या RPRS शाळेच्या मुख्याध्यापिकांची परतून बदली केल्ल्यान विद्यार्थ्यांनी वर्गाचेर बहिष्कार घालो. कांय वरां उपरांत मुख्याध्यापिकांची बदली रद्द केल्ल्याचो आदेश आयल्या उपरांत विद्यार्थ्यांनी वर्गात प्रवेश केलो. आणि सध्याची आमची पॅरंट टिचर असोसिएशन आणि विनंती केल्या उपरांत 24 तासां भितर तांणी आमची विनंती मान्य केली आणि दत्तात्रय सराक हांगा दवरला. आमची सगळ्याची अपेक्षा आसा ते रिटायर जाय म्हणसर किंवा 3 वर्सां तरी ते हांगाच उरचे जाल्यार स्कुलाची प्रगती आतां जाल्यात आनी विशेष चड जातले. आनी ह्या सगळे हांगा जमिल्ल्या पालक शिक्षक संघाच्या वतीन हांव एक ह्या शाळेचो माजी विद्यार्थी, ह्या शाळेचो माजी शिक्षक त्या निमतान तांचे मना काळजांतल्यान उपकार म्हणटा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. दत्तात्रय सर हांगा ट्रान्सफर जावन 3 म्हयने जाल्ले आयिल्लो. ताका काल अकस्मात ट्रान्सफर ऑर्डर जाल्या पूण तेजें रिजन आमकां मेळुना कित्याक ट्रान्सफर मारले ते. म्हणून आमी काल मॅनेजमेंटा कडेन गेले, तांकां विचारलें बाबा तुमी ट्रान्सफर कित्याक मारल्या. सो तेंच्या कडेन प्रॉपर रिजन नाशिल्लें. सो आमी तेंच्या कडेन डिमांड केलें की आमकां तो बॅक प्रिंसिपल म्हणून जाय. तेणें 3 म्हयन्यांचे डेव्हलपमेंट केलें, आमच्या स्कुलाक जे डिसिप्लीन लायलें कळ्ळें न्ही, त्या खातीर आमकां तो जाय म्हणून. सो तेंच्यांनी सांगलें आमी मिटींग घेता आनी तुमकां कळयता. आमी तांकां काल सांज मेरेन तर कळय सांगिल्लें. आयज जो क्रावड जातलो तो मॅनेज करूं शकचे ना म्हणून सांगिल्लें.
तेंच्यांनी सांज मेरेन तर आमकां सांगू ना. सो आमी सगळीं पेरंट्स आज हांगा जमल्या, भुरगीं जमल्या की आमी जो पर्यंत ते रिवोक करना आमगेले ऑर्डर ट्रान्सफर ऑर्डर सराची तो पर्यंत भुरगीं स्कूल स्टार्ट करपाक दिवपा ना. सो ट्रान्सफर ऑर्डर कोणी काडले? मॅनेजमेंट काडला, विलियम्स मॅनेजमेंटान काडली. सो आमकां फोन आयलो मॅनेजमेंटाचो, रोखडोच केलो तेंच्यांनी की आमी रिवोक करता, आमी तोंडी सांगता लेटर तुमकां थोड्या वेळान येतले, स्कूल स्टार्ट करा. पूण आमची भुरगीं आयकुपाक तयार ना, पेरंट्स आयकुपाक तयार ना. जो पर्यंत ऑफिशियल लेटर आमच्या हातीन येना तो पर्यंत आमी बॅग घेवची ना हें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. हो मेसेज तेंच्या कडेन केल्लो आसा. आतां आमचो मनीस लेटर घेवन येतलो, ते लेटर येतकीर आमी मागीर स्कूल स्टार्ट करपाक दितले. ना 3 महिने जाले ताका हांगा रिक्रूट केल्लो. 3 म्हयन्यानूच रिटायर जाले आनी हे 7 म्हयन्यान हो 7थो प्रिंसिपल जी काल आयल्या. भुरग्यांचेर अन्याय जाता असो आमकांय बी दिसता, कित्याक आमची भुरगीं हांगा रिटायरमेंट जाता तेन्ना हांगा प्रिंसिपल ट्रान्सफर करता. सो आमकांय खंय तरी दिसता आमच्या भुरग्यांचे ते विचारूच करना काय म्हणून. होच डिमांड आमी तेंच्या कडेन घेवन गेले की रिटायरमेंट झोन हे स्कूल करनाकात. आमी फक्त रिटायरमेंट दिवपाक हांगा बसूना पिटी, आमी आमच्या भुरग्यांचोय विचार करतात. सो आमी प्रोटेस्ट केला तर 3 मंथ्सा खातीर न्ही, दीस इज फॉर फ्युचर. कस्टोडियन प्रॉपर्टीच्या दुरुस्ती कायद्याक न्यायालयात दिल्या आव्हान याचिकेशी कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलची असो निर्णय मयेच्या लोकांनी घेतला. हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाचो विचारय फुडें आयला. आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या मार्गदर्शनाखाला बुधवारा राती महत्वाची बसका जाली. मयेच्या कस्टोडियन प्रॉपर्टी विशीं 2014 ह्या वर्सा दुरुस्ती कायदो पास जाला. ह्या कायद्याक तिमलो नांवाच्या मनशान न्यायालयात आव्हान दिला. दुरुस्ती कायद्याक आव्हान दिल्ल्यान मये गांवात सध्या खवदळ पडला. हे फाटभुंयेर बुधवारा राती मयेच्या लोकांची एक म्हत्वाची बसका जाली. बसकेक भूविमोचन नागरीक कृती समिती, मये पंचायत मंडळ आनी नागरीक हजर आशिल्ले. कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलपाचे हे बसकेत थारले. गरज पडल्यार हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाची तयारी मयेकारांनी दवरल्या. मये नागरीक कृती समितीची आयज आमी खास बैठक आपयल्ली आनी जो कायदो 2014 सालांत एबॉलिशन ऑफ प्रॉपर्टीशिप आनी ग्रांट ऑफ लँड हो जो कायदो जालो ताका एका व्यक्तीन चॅलेंज केला की हो कायदो अनकॉन्स्टिट्युशनल आहा, म्हणजे घटना बाह्य ना म्हणून असो त्या मनशाचो दावो आसा की ताणें केल्लो आसा. आनी ती केस हायकोर्टान तेंच्यांनी हियरींग चालू जाल्लें आहा. ह्या संदर्भात म्हायती घेवपाक लागून हांवें एडवोकेट जनरल देविदास पांगम सरा कडेन बैठक घेतली आनी ताका विचारलें की ह्या केसीचो स्टेटस कितें आहा. तेंच्यांनी सांगलां की केस सुरू जाल्ली आहा. तेंच्यांनी आमच्या वतीनसून म्हणजे मयेकारांच्या वतीनसून एक कितें तरी हेल्प जाय ह्या दृश्टिकोनांसून तेंच्यांनी इंटरवेन्शन फायल करा. तुमी ज्यो ग्राम संस्था आहा, पंचायत आसा, कृती समिती आसा, देवस्थानां आसा, कोणीय फायल केला आतां अशा तरेचें तेंचें एक आमकां सजेशन दिलें. त्या सजेशनाचेर विचार करपाक लागून ही आयची बैठक घेतलेली आनी आयज बैठकीन असो सगळ्यांचो विचार घेवन असो निश्कर्श येयल्लो आसा की ह्या संदर्भात आमी इंटरव्यून जावपाचें काय ना जावपाचें हेजेर आमी एक कायदो तज्ञ जो असो हायकोर्टाचो वकील जो आमकां ह्या हेजेर योग्य तें मार्गदर्शन करूंक शकतलो. जर इंटरव्यून जालें जाल्यार आमकां कितें लुकसाण जावंक शकता आनी जर जालें जाल्यार फायदो कितें जावंक शकता हेजेर वेवस्थीत गायड करतले. पहिली जी थंयसर डेप्युटी कलेक्टर आसली तेणी खूब वेवस्थीत म्हणजे डॉक्युमेंट एक आसा जाल्यार तेणी आनी कोणाक काय प्रश्नय विचारना तो आपले हाता वेगळे केले. हो एक डॉक्युमेंट आसूनी जो आनी खूब प्रश्न आमचे जे लोक वयता तेंचे कडेन आनी डेटी तर हिशोबूच ना तेन्ना 1 ते 2 डेटीनी क्लियर जाता. आयज 7-7, 8-8, 10-10 डेटी सुद्दां दिल्यो जाल्यार परत म्हणजे कामाचे बरी जाव जाल्यार तांकां वचून थंय कशें रावन परत हे करप होय प्रश्न जाता. त्या बाबतीनूय तेंच्यांनी विशय जो आसा तो तेजे कडेन पावलो जाता पूण तेंच्यांनी हेका तुमकां कळपाक लागून सांगता की आमी फॉलोअप जो आसा तो रेग्युलर तेंचे कडेन करता आनी बेगिनान हो विशय सोडचो. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. सनबनाच्या विशयावयल्यान सत्ताधारी आमदार आणि मंत्र्यांमदी वेगवेगळी मतां दिसून येतात. एकल्याक सनबन जाय जाल्यार दुसऱ्याक नाका. मंत्री सुदिनाच्या कोतान सनबन सारकिल्या गजाली पासून तो खंय सदांच पयस रावता जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबना विशीं निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसा.
दुसऱ्या वटेन आदी सनबनाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराची सनबनाविशीं भूमिका बदलल्या. पळयात पुराय बातमी. दर वर्सा सनबर्न महोत्सव वागातूर दर्यादेगेर जातालो, मात अंदू तो धारगळ वाठारात जातलो हे खातीर थळावे पंचायतीन लेगीत मान्यताय दिल्या. हे विशीं पत्रकारांनी मंत्र्यांक विचारले तेन्ना मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगले की सनबर्ना सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस रावता खंय, मात सरकाराच्या निर्णयाक कोण आव्हान दिवपाक शकना अशें ताचें म्हणणें. जाल्यार मंत्री रवी नाईक म्हणटा सनबर्ना विशयी निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसात. दुसऱ्यान कितें करप हेचेर हांव उलयना, अशें बसून हांव पयस आसता. पूण बीच लायनींग दिस इज अ गव्हर्नमेंट डिसिजन, नोबडी कॅन चॅलेंज इट. When government takes a decision, nobody can challenge it. आपण कुशीन राव हे योग्य. तेजेर आमचो मुख्यमंत्री केपेबल आसा टू डिसायड रिगार्डिंग सनबर्न. सुरवातीक सनबर्नाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान आपली भूमिका बदलल्या. ताच्या कोतान पर्यटना खातीर असले ईडीएम महोत्सव जावप गरजेचें आसा खंय. पळय, ईडीएम फेस्टिवल हांगासर जाय कित्याक गोंयान टुरिजम स्टेट ही आनी टुरिस्ट येवपाक जाय हांगासर. ईडीएम जाय. आतां खंय जावप ना जावप तो सरकाराचो आनी स्थानिकांचो इशू आहा. हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तर हे सनबर्न ना म्हणून हांव तेचेर कांय कमेंट करूं शकना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. टी टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
Actually, it is a pride for Goa. कित्याक दर वर्सा गोंयांतूच जाता इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आनी आमी आमचो ट्रुपाचें नांव आझावेदो सेरेनेडर्स आनी दर वर्सा जाले आतां नियरली लायक 4 years. तेजे पयलीं म्हाजो डाडा पयलू वाजयतालो लायक ब्रास बँड पूण सेरेनेडींग अहें डिफरंटली लायक विथ गिटार एंड जांबे सो ते डिफरंटली आतां 4 वर्सां जालीं कोत्ता आमी सो इट इज अ डिफरंट फिलींग लायक डिफरंट एक्सायटमेंट कसो कित्याक कितले सेलिब्रिटीज येता लायक नांव वसते जावं दुसरे कंट्रींतले इंटरनॅशनल एक्टर्स येता आनी ते आमकां वाकाणटा जावं डान्स कोत्ता ओर क्लॅपी मारता फोटो काडटा सो आमकांय बरें दिसता एंड वी ऑलवेज प्ले गोवन म्युजीक गोवन वायब कित्याक ती गोंयान येता सो तांकां तो एक गोवन फील दिवपाक सो आमी गोवन म्युजीक वाजयता सो पळोवंक गेल्यार दॅट इज अ टॅम्बरीन आमचे कडेन आहा गिटार दिस इज जांबे मँडोलिन एंड वायलिन एक्सपिरियन्स म्हणल्यार सी एज आय सेड एक्सायटमेंट टू सी सो मेनी पीपल दर वर्सा डिफरंट लोक येता डिफरंट कंट्रीचे येता डिफरंट स्टेटीचे येता सो एक बरो दुसरो अनुभव मेळता तेंकडेन इंटरॅक्ट करपाक तेंचे म्युजीक ती आमकां सांगता लायक समटायम्स आमचे बीट 6-8 बीट जे आसता लायक गोवन बीट आसता कोलकाता हेंकां मॅच जाता या डिफरंट अदर दुसरे कंट्री आय मीन स्टेटींग मॅच जाता सो ते आयकून आमकांय बरें दिसता की लायक समवे म्युजीक लिंक्स डिफरंट कंट्रीज दो language is different but music links to other people so ते बरें दिसता एक्चुअली लोकांक उमेद येता नाचोंक येता many people even non goans तुका नाचपाक येता गोवन्स आमी कितले गोवन्स हिंगा येता फिल्म पळोवपाक ती बसून नाचता सो तांकां पळोवन आमकांय उमेद येता आमी आनी मारी जेतान आनीक वाजयता हय उमेदीन वाजयता
नमस्कार। आसरा संस्था हिमाचल से सिरमौर जनपद के हाटी जनजातीय क्षेत्र से ये जो आर्ट फॉर्म है सिरमौरी नाटी या हाटी की नाटी इसे हम पुकारते हैं। आज हमने हाटी की नाटी में जिला सिरमौर की आदिकाल से चली आ रही, जिसमें हमारा माला नृत्य जिसे हम कहते हैं रिहाल्टी की, इसी प्रकार दीपक नृत्य और परात नृत्य के साथ मुंजरा नाटी और रासा नृत्य हमने प्रदर्शित किया है। और हम 20 नवंबर से लेकर यहाँ कार्य कर रहे हैं और हर स्थान पे हमें जहाँ जहाँ हमारे शोज हुए हैं बहुत अच्छा प्यार मिला दर्शकों से। आप जी का भी बहुत धन्यवाद। ये हमारा ट्रेडिशनल फोक है मध्य प्रदेश का। तो इसमें एक फल होता है महुआ, वो जब झड़ता है तो उसको उठाने के लिए लोग जाते हैं, फिर उसको इकट्ठा करके उसके साथ शाम को सेलिब्रेट करते हैं। तो उसी उपलक्ष्य में ये डांस किया जाता है। डांस का नाम है महुआ। फोक फॉर्म जो सब लोग इकट्ठा करके मिलते हैं, सब शाम को पार्टी करते हैं, एंजॉय करते हैं, उसी उपलक्ष्य में ये किया जाता है। हाँ, डांस फॉर्म में किया है। हाँ जी, यस।
नमस्कार, माझं नाव मीरा दळवी आणि ग्रुपचं नाव लोक जागृती कलामंच पुणे आणि आम्ही आमचं जे ऑफिस आहे पुण्याचं रिजनल आउटरीच ब्युरो ते आमच्या ऑफिसतर्फे आम्ही या ठिकाणी आम्हाला आमच्या ऑफिसनी महाराष्ट्राची जी शान आहे लावणी ती करण्याची संधी दिली त्याबद्दल खरंच मी माझ्या ऑफिसचे खूप खूप आभार मानेन आणि माझ्या संगती सगळे माझ्या हे जे सर्व कलाकार आलेले आहेत यांनी मला खूप सुंदर अशी साथ दिली म्हणून हा कार्यक्रम सक्सेस आणि छान झाला आणि गोव्यामध्ये येऊन हे फेस्टिवलमध्ये फिल्म फेस्टिवलमध्ये जो मला काम करण्याची संधी मिळाली ना तर हे माझ्या जीवनातलं माझ्यासाठी खूप मोठी गोष्ट आहे आणि सर्वांचे धन्यवाद. पहले मैं इफ़ी को धन्यवाद कहना चाहता हूँ. हम सेंट्रल ब्यूरो ऑफ कम्युनिकेशन हैदराबाद से यहाँ आ गए. ये हम यहाँ कला लाए कि ट्राइबल फॉर्म है, तेलंगाना का एक मशहूर ट्राइबल फॉर्म है, इसको गुस्साड़ी कहेंगे. ये गिरिजन प्रांत में रहेंगे, ट्राइबल पे एरिया में रहेंगे. ये लोग दीपावली के समय में इनका ये गुस्साड़ी नामक से एक गुस्साड़ी डांस करेंगे. 2 महीने तक ये गुस्साड़ी डांस वो कल्चर में आएगा उनके सामने. ऐसा प्लेटफॉर्म पे गुस्साड़ी कलाकारों को ला के प्रदर्शन करवाना, ये अवकाश देने का मिनिस्ट्री ऑफ आइंड भी उनको हम बहुत धन्यवाद कहते हैं. तेलंगाना ट्राइबल आर्ट फॉर्म है, फोक आर्ट फॉर्म भी कर सकते हैं. ट्राइबल दे आर बिलोंग्स टू ओरिजिनल ट्राइबल्स. They are living in forest area. They are still they are protecting their culture. Since long ago, they are protecting this culture. Since 1981, one of the Kanakaraju, one of this family person, exposed this art form to national arena. Recently, in 2021, he got a Padma Shri award from this Gondu culture. He got a Padma Shri. These people belongs to that Padma Shri family artist. That is the thing.
सबका आदमी को नमस्कारम नमस्ते अपना तमिलनाडु कल्चर टीम करगाटम ओयल चाटे कुची अड़क करगम तोंडी करगम परयाटम ट्रेडिशनल डांस इसलिए अपना आदमी की पूरा इधर आने का बहुत मजा होता है। ये नया टाइम है, मैं अपना ग्रुप वाला है इसलिए खुशी होता है। सबका आदमी देगा तो हमको ऊपर ऊपर होता है कुछ आदमी तकता है। तो अपना टीम पूरा आदमी मजा करता है, पूरा आदमी अपना टीम वाला पूरा। इसलिए इधर आने के टाइम में अभी फिर आदमी हमको वापस देगा ऐसे सोच रहे इधर से कोबा में। हम पहले दुबई, मलेशिया, नागालैंड, जम्मू कश्मीर, राजस्थान, अभी इधर ही कोबा में महाराष्ट्र सबका चला गया। हमको थोड़ा एरिया नाम मालूम नहीं है, चलिए अच्छा प्रोग्राम इधर पूरा आदमी की नमस्कार।
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढटात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकाराच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. महेश कोनाटकार हल्लो प्रकरणात मांद्रे पुलिशेन 2 दुबावितांक घेतले ताब्यात. हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी केली जप्त. 3 जाण अजूनय फरार, पुलीस घेतात सोद. महेश कोनाटकार हल्लो प्रकरणात बदनामी केल्ल्या सोपटे आड दाखल करतलो मानहानीची केस. हेरांक काडटलो कायदेशीर नोटीस, सांगता मांद्रेचो आमदार जी तारोलकार. मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन केली अटक. सोपो कराचे पयशे गायब करून जाल्लो फरार. फाटल्या 6 म्हयन्याच्यान पुलीस घेताले सोद. $72 लाखांचे भांगर चोरपी 3 कारागिरांक अटक. अस्तंत बंगालांतल्यान मडगांव पुलिसांनी घेतले ताब्यात. भांगरूय केले जप्त. कदंबाच्यो ई बशी जातल्यो कॅशलेस. इलेक्ट्रीक बशींतल्यान प्रवास करतना कार्डा वरवीं काडची पडटली तिकेट. कदंब महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकाराची माहिती. पैशाच्या आयसाक लागून शेतकऱ्यांनी विकच्यो न्हय जमनी. सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो घेवचो लाव, सांगता शेतकी मंत्री रवी नायक. आता पळयात खबरो विस्तारांत. महेश कोनाटकार हल्लो प्रकरणात मांद्रे पुलिशेन 2 दुबावितांक ताब्यात घेतले. तशेंच हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी जप्त केली. 3 जाण अजूनय फरार आसात, पुलीस तांचो सोद घेतात. तुका मायकल जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच तशेंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकाराचेर बुधवारा जीव घेणो हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यात महेशाक बरोच मार लागिल्लो. हल्लो करपी 5 जाण पेडण्यांतलेच आशिल्ल्याचो दुबाव कोनाडकारान उक्तायल्लो. हल्ल्या उपरांत मायकल लोबो सयत थळाव्या लोकांनी हल्लो करप्यांक 24 वरां भितर सोदून काडपाचो अल्टिमेटम पुलिशेक दिल्लो. उपरांत पुलिशेन दुबावितांचो सोद सुरू केल्लो.
हल्ल्यातले दोग दुबावीत पुलिशेच्या हातीक लागल्यात, तशेंच हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी पुलिशेन जप्त केली. काल मांद्रेचो माजी सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर खुनी हल्लो जाला आणि त्या खुनी हल्ल्या फाटल्यान एक 4 व्हीलर आणि तातूंत 5 जाण बुरखा घालून आशिल्ले आणि त्यात 5 जाणांनी लोखंडी सळयांनी माजी सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर हल्लो केल्लो आणि त्या उपरांत पोलिसांची धांवपळ आणि स्थानिक नागरीक, सरपंच, पंचायत मंडळ हांणी धांव मांद्रे पोलीस स्टेशनाचेर घेवन 24 वरांच्या भितर जे संशयीत आहात तांकां धरपाची आणि अटक करपाची. त्या नदरेंतल्यान मांद्रे जे पयली पुलीस निरीक्षक आशिल्ले शेरेफीन तांची सरकारान तातडीन ट्रान्सफर केली आणि ताचे जागेर हंगामी स्वरूपाची ताबो जे आपले मोपा पोलीस निरीक्षक आशिल्ले नारायण चिमुलकर तांचेर मांद्रे पोलीस स्टेशनाचो ताबो दिलो आणि तांणी धांवपळ करून त्यांच्या टिमीन जी गाडी ह्या हल्लेखोराक वापरलेली ती गाडी ताब्यान घेतली आणि तातूंत जे 2 जाण संशयीत असले त्या दोन्ही संशयितांकय मांद्रे पोलिसांनी ताब्यात घेतलेले आसा आणि 3 जाण संशयीत आसात. गाडी क्रमांक आणि गाडयेची सविस्तर माहिती सध्या पोलिसांनी सगळ्या 5 जाणांक संशयितांक धरल्या उपरांत दितली अशी कैद केला. ह्या वाठारांत सध्या भीतीचे वातावरण तयार जाला. ह्याका राजकीय रंग दिवपाचोय अनेक जाणांनी यत्न सुरू केल्लो आसा. आता खरी गरज आहा मांद्रे पोलिसांनी की ह्याका राजकीय रंग दिवन ही मारपेट जाल्या काय आणि वेगळे कारण आसूं येता ह्याचो शोध घेवचो आणि त्या संशयितांकडे पोलिसांनी पावून खरी कितें कसोटी आसा किंवा खरी माहिती कितें आसा ती लोकां समोर हाडची आणि 5 जाणांक जे संशयीत आशिल्ले तांकां कडक तांचेर कारवाय करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर. मडगाव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकाराक निमणे पुलिशेन अटक केली. फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपकराचे सुमार 17 लाख रुपया ताणे आपल्या बँक खात्यात भायले भायर ट्रान्सफर केले. योगेश शेटकार फाटल्या जून म्हयन्याच्यान गायब आशिल्लो. मडगाव पुलीस ताच्या मागार आशिल्ले. मडगाव नगरपालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकारान होली स्पिरीट चर्चीच्या फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपोकराचे 17 लाख रुपया भायले भायर आपल्या बँक खात्यात ट्रान्सफर केले. पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान हे प्रकरण फाटल्या जून म्हयन्यात उक्ताडार हाडिल्ले. ते उपरांत योगेशाक पालिकेन सेवेंतल्यान निलंबीत केल्लो. उपरांत योगेशा आड पुलिशेंत गुन्यांव नोंद केल्लो. गुन्यांव नोंद जाल्या उपरांत योगेश गायब जाल्लो. मडगाव पुलिशेन ताचे आड लुकआउट नोटीसूय काडिल्ली. 6 म्हयन्या उपरांत आता योगेश मडगाव पुलिशेच्या हातीक लागलो. मडगाव पुलिसांनी आज सकाळी केल्ल्या एका कारवाये भितर योगेश शेटकार जो मडगाव म्युनिसिपालिटीचो क्लार्क आशिल्लो ताका अटक केल्ली आसा. योगेश शेटकारान एक स्कॅम केल्ले मडगाव म्युनिसिपालिटीक, ते म्हणजे ताणें 17.5 लाख जे सोप्याचे कलेक्शन आशिल्लें होली स्पिरीट फेस्ताच्या ते डायरेक्ट आपल्या अकाउंटाक ट्रान्सफर केल्ले आणि ताजे नंतर ताका मडगाव म्युनिसिपालिटीन सस्पेंड केल्लो. हें जें प्रकरण आसा हें जुनाक घडिल्लें आणि हें प्रकरण सगळे दामोदर शिरोडकर मडगाव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन हाणें उक्ताडार हाडिल्लें. आनीक योगेश शेटकार म्हणटा तो तेन्नाचो CEO गौरीश सांकवाळकर हाजो PA म्हणून काम करतालो आणि दामोदर शिरोडकरान हे जे उक्ताडार हाडटकीर एकदम खळबळ माजिल्ली. ताजे नंतर जे 17.5 लाख ताणें आपल्या अकाउंटाक ट्रान्सफर केले आणि ताजे नंतर COन मडगाव म्युनिसिपालिटीची स्पेशल मिटींग जाली आणि ह्या मिटींगेक अशें ठरलें की ताजेर पुलीस कंप्लेन करपाची आणि पुलीस कंप्लेन केली बी. पूण पुलिसाक योगेश शेटकार म्हणटा तो मेळनाशिल्लो. ताजेर लास्टाक लुकआउट नोटीस काडपाक पडली आणि दुसरी लुकआउट नोटीस काडली आणि 5 म्हयन्याच्या उपरांत म्हणजे डिसेंबराची 5 तारीख जवळ जवळ हे प्रकरण जें उक्ताडार आयिल्लें ते जुनाच्या 11 तारखेक सुमार उक्ताडार आयिल्लें आणि आयज मडगाव पुलिसांनी अखेर योगेश शेटकाराक अटक केली. योगेश शेटकारान हे 17.5 ते 3 लाख रुपया भरिल्ले आणि ताजे नंतर तो गायब जाल्लो. तो आज पर्यंत सस्पेन्शनाचेर आशिल्लो. मडगाव म्युनिसिपालिटीन ताका अजून पर्यंत कामांतल्यान काडून उडयलें ना. मडगाव म्युनिसिपालिटीक जेन्ना आमी विचारलें चेअरपर्सनाक तेन्ना ताणें सांगलें आमचो फोकस हो रिकवरीचेर आसा, ताका कामांतल्यान काडल्यार कांय जावपाना, आमी ताजे हिशोब करतात. आणि अखेर आयज तो अटक जाल्लो आसा. आतां पळोवया मडगाव म्युनिसिपालिटी ह्या योगेश शेटकाराचेर कितें एक्शन घेतली. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव मोरकरेकर. कोम मडगांवां वितळिल्ल्या भांगराचे दागिने करपी 3 कारागिरांनी 72 लाखांचे भांगर घेवन पळ काडिल्लो.
हे प्रकरणात मडगाव पोलिसांनी ते तिगाय दुबावितांक अस्तंत बंगालच्यान ताब्यात घेतले. गोंयां हाडून तांकां रितसर अटक केली. कारागिरांनी चोरिल्ले सगळे भांगर पोलिसांनी जप्त केले. हे तिनूय कारागीर फाटली कितलीशीच वर्सां भांगराच्या दुकानात कामाक आशिल्ले. मडगांव पुलीस स्टेशनार गेल्ले शेनवाराक एक केस रजिस्टर्ड जाल्ली. ती म्हणजे एक वर्कशॉपांतल्यान 3 जाण कारागीर जे तांचे भांगर आयिल्ले 72 लाखां सुमार ते भांगर घेवन ते पळून गेल्ले. ताचे नंतर मडगांव पुलिसांनी रोखडीच एक टीम फॉर्म केली. जी माहिती मेळ्ळी ते प्रमाणे जे ओनरान माहिती दिल्ले प्रमाणे आनी ताचे नंतर तांचे शोध चालू केलो. सर्वेलन्स घाले, टेक्निकल सर्वेलन्स, सगळे मोबायल नंबर तांचे सर्वेलन्साचेर घाले आनी ताचे नंतर तांकां कळ्ळें की हे 3 कारागीर जे आसात हे वेस्ट बेंगालाचे. आनी काल वेस्ट बेंगाल पुलिसाच्या मदतीन मडगांव पुलिसांनी ह्या 3 जाणांक थंयच्यान वेस्ट बेंगालाच्यान धरून हाडिल्ले आसात. आतां तांकां सद्याक ते अटकेक आसात आनी तांचो फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे पुलिसान सगळें भांगर जें चोरयेक गेल्लें तेंय बी रिकवर करपाक यश मेळिल्लें आसा. तांकां आतां कोर्टा मुखार रिमांडा खातीर व्हरतले अशी म्हायती आमकां मेळिल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव मळकणकर. राजधानी पणजेंतल्यो कदंबाच्यो बशी 2 दिसांनी कॅशलेस जातल्यो. आता इलेक्ट्रीक बशींतल्यान प्रवास करतना तुमकां कार्डा वरवीं तिकेट काडची पडटली. पळयात पुराय बातमी. राजधानी पणजेंतल्यो कदंबाच्यो इलेक्ट्रीक बशी 2 दिसांनी कॅशलेस जातल्यो. बशीत चडटना तुमकां कार्डा वरवीं तिकेट फारीक करचें पडटलें अशी माहिती कदंबा महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकरान दिली. ह्या बसींनी प्रवास करपा खातीर आतां प्रवाशांक स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड करचें पडटलें. कांय जाणांनी हे कार्ड आदींच केला जाल्यार कांय जाणांनी ते करूंक ना. ते कार्ड करपा खातीर कदंबा महामंडळान आनीक 2 दिसांचो वेळ दिला. 2 दिसां उपरांत इलेक्ट्रीक कदंबा पुरायपणान कॅशलेस जातल्यो खंय. सर आयच्यान कॅशलेस म्हणजे ईव्ही ज्यो बसी आसात त्यो कॅशलेस करपाचे थारायला. सो केन्नाच्यान सर हो प्रोसेस स्टार्ट जातलो आनी कशें कितें हें आसा. एक्चुअली आयच्यान आमचे सुरू जावपाचें आसलेलें. आमचे स्मार्ट सिटी ज्यो बसी चलता त्या खातीर. पूण कितें जालें कितें आयज खुबशे लोकांनी ती कार्डां करपाक जाय पयलीं. ती कार्डां करून आसल्या कारणान आमी 2 दीस फुडें धुकल्ले कडेन आसा. आनी लोकांक थंय आमी ती कार्ड करपा खातीर आमचे ते मनीस बी थंय आमी अपॉयंट केल्यात. आनी ते लोकांक कशी कार्डां करपाचे, कशें ते ऑपरेट करपाचे हे शिकयतले. आनी फुडल्या 2 दिसांक आमी ते सुरू करतले. त्या बसीचेर आमचे कंडक्टर आसपाना, ते कार्डाचेरूच ते करतले सगळे. ते जी सिस्टम आसा ती लोकांक कळपाक जाय, लोकांक ते कार्ड काडपाक जाय. हें अजून जावना म्हणून आमी ते फुडल्या 2 दिसांनी करतले. ओके. म्हणजे सर लोकांनी अजून कार्डां करूंक नाशिल्ल्यान हो प्रोसेस खंय तरी 2 दीस एक्सटेंड जाला. हय हय. ते आमी एक्चुअली ते कार्ड करपाक जरी आमी फाटल्या दिसांनी एक मनीस दवरलेले आमी थंय शिकोवपाक. पूण लोकांनी जाता तितलो रिस्पॉन्स तितलो मेळोंक ना कारणान आमी ते आयज एक्चुअली सुरू करपाक आसलेले. पूण आतां फुडल्या 2 दिसान आमी सुरू करतले. भाई आयच्यान तुमच्यो ह्यो सिटी बसीस कॅशलेस काय कितें? सो तुमी कितें अवेरनेस बी असो केला? सो आतां कार्डलेस आसतल्यो ह्यो बसी म्हणजे कॅशलेस आसतल्यो. कार्ड यूज करप न्ही. कसली कार्डां यूज करप? ट्रान्झिट कार्ड. तुमी कदंबा कॉर्पोरेशन दिता, स्मार्ट सिटी वाले दिता. सो ती कार्डां यूज करप न्ही. टॅप करप, कार्ड केलें, रिचार्ज आसा. इन्सर्ट जाले ते न्हू, एंट्री जाली गाडयेन तेन्ना तेणी ते कार्ड लावप. आनी जेन्ना तो भायर सरता पळय तेन्ना परत तेणी कार्ड लावप. पयलीं तेंची एंट्री करता 20 मिनिमम जाता. मागीर तांचो कितें स्मॉल टाका पळय तो कट जाता. 2 फावटी सो ऑटोमॅटीक पयशे कट जातले. सो ते कार्डानूच पयशे घालप. सो कॅश दिवपाची गरज ना. सो आतां हे यूज स्टार्ट जाला. पॅसेंजर करता बी अशें चालू जाले. सो तशे पॅसेंजर आसा कार्ड केल्ले. सो ऑलरेडी हे स्टार्ट जाले तुमच्या बसींनी. आनी कसो रिस्पॉन्स आहा लोकांचो? बट लोक हॅपी आहा. सो आयच्यान स्टार्ट जाला. सो तूं आतां कितले अशें काय ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. पैशांच्या आयसाक लागून शेतकारांनी शेत जमनी विकच्यो न्हय. शेतकारांनी सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवचो अशें शेतकी मंत्री रवी नाईक हांणी सांगलें. बिरेस्तारा वर्ल्ड सॉयल डे निमतान शेतकी खात्यान फोंड्या आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत मंत्री रवी उलयलो. आमी फाटीं मडगांव
जे आम्ही ट्रेनिंग आपल्याकडे भुरग्यांक जवळ आपल्याकडे 30 किलोमीटर भायर येता मडगांव म्हणजे आयज ग्रॅज्युएट कोर्स ग्रॅज्युएट भुरगीं सुद्दां आयज भायर येतात आपल्या आपली जमीन राखून दवरपाक आपली पूर्वजाची जमीन जी आसा राखून दवरपाक वेगवेगळी ही आयज भुरग्यांची एक हें आसा उमेद आसा उमेदीन आसा ते आनी करतात कामाकूय वयता आनी आपली भाटाय शेताय वेगवेगळे कुळागर ते पळयतात म्हणजे एक बरी गोष्टी आसा की भुरग्यांकूय आयज कळ्ळें आसा की आमकां आमची जमीन नाल्यार आमी आयज पळय जातले कारण कितनाळे आसले की आयज दिल्लीच्यान लोक येता तेका दिल्लीवाले येतात जावं ते दुसरे आमचे भारताचे दुसरे लोक येतात आनी ते तितले म्हारग जमनी घेतात आनी जे आमच्यो आगोलचे शेतकी जी आसा शेतीची जमनी जी आसा कन्वर्ट करून ते बिल्डिंग वा कितें बांदून तयार जाता पूण आमी विचार करपाक जाय आमी शेती हें सोडपाक जायना आनी शेती सोडली जाल्यार आमी आमची फुडले भुरगीं जी आसा पिळगी जी आसा त्यो उबंद करतल्यो आनी आमी जर शेतीची हें करना लक्ष दिना जाल्यार आमी बेग मारतकीर आमी पयशे लागून थोडी कितें करता कन्वर्ट करता आनी कितें करता लाखांचे रुपयान दिता तेची वस्ती हाडटा कारण तांकां दिल्ली आनी हांगा दिल्ली जेन्ना आसता ताका ते क्लायमेट जे आसा ते क्लायमेटान ते लोक हांगासर येता हांगा सगळी तुजी क्लायमेट बरी आसता पण थंडी संतली गरमी संतली दिल्ली म्हणून ते लोक हांगा येतात आनी हांगा सगळे सवाय मेळटा अशें करून तुमी रावपाक जाय दिल्ली वचत करून तरी गोंयांत पावता आनी अशें म्हणून आमची जमनी ते हड करपाक लागता तेन्ना आमी जागे जावपाक जाय गोंयकारांनी जागे जावपाक जाय की आमची जमनी कशी आमी दवरतली 8 डिसेंबराक कुडचड्या नगरपालिका मैदानाकडल्यान शौर्य यात्रेक सुरवात जातली. या यात्रेक तेलंगणाचे आमदार राजा सिंह मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले. देखून सगळ्या हिंदू कार्यकर्त्यांनी या यात्रेक व्हडा संख्येन वांटेकार जावचे अशें आवाहन बजरंग दलाचे कन्व्हेनर विराज देसायान केले. 8 तारखेर जी सभा शौर्य संचलन आणि त्यानंतर जी सभा जावपाची आसा ह्या खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्लें टू ब्रीफ द मिडिया एंड द प्रेस. बेजिकली कशें आसा शौर्य संचलन हे फक्त 8 तारीख कोण तरी फ्री आसा आमकां कांय काम ना अशे खातीर केल्लें ना. 8 तारखेर जे शौर्य संचलन आसा हे एक पवित्र दिसाक म्हणजे गीता जयंतीच्या दिसाक हे साजरा केले वतात. गीता जयंतीच्या दिसाक गीता जयंती हो एक उद्देश जालो. त्या भायर जेन्ना 1992 बाबरी मस्जिद बाबरी ढाचो जो उडयलो आनी तितून बजरंग दलाचो मुख्य वांटो आशिल्लो हो दीस होच दीस तो जावन आसा ज्या दिसाक बाबरी ढाचो उडयल्लो. सो ह्या खातीर आनीक बलिदान दिवस शौर्य दिवस अशें म्हणजे शौर्य त्या दिसाक दाखयल्लें त्या खातीर शौर्य दिवस म्हणून आमी वर्सान वर्स हो सेलिब्रेट करतात. नॉट ओन्ली दीस इयर एवरी इयर वी सेलिब्रेट दीस डे एज अ शौर्य दिवस. म्हणजे शौर्य दाखोवपाचें हिंदू धर्माचें शौर्य दाखोवपाचो हो दीस. म्हणजे आनीक त्या दिसाक सादारणता 3-4 हजारांची संख्येन आमी गणवेशधारी हो गणवेश तुमी पळोवंक शकतात. ह्या गणवेशधारी जे लोक आसात आमचे कार्यकर्ते आसात स्वयंसेवक आसात हे गणवेश घालून संचलन काडटले. त्या भायर आनी एक 10-15 हजारांची संख्या जी ह्या सभे खातीर येतली. आनीक खास करून ह्या सभेक आमी वक्तो म्हणून जो आपयला हो हैदराबादचो एक हिंदुत्ववादी कट्टर नेतो टायगर राजा सिंग. म्हणजे यूथ सेन्सेशन आमी म्हणू शकतात. युथान तेजे बद्दल क्रेज खूब आसा. हेका आमी वक्तो म्हणून त्या दिसाक हांगा आपयला. मयेच्या जांभूळपाट वाठारांत दुकान फोडून रोख रक्कम मेळून सुमार 10,000 रुपयांचो मालवस फारायलो. मजगतीं हे चोरये प्रकरणात दोगा दुबावितांची पुलिशेन चौकशी सुरू केल्या अशी माहिती मेळ्ळ्या. मये वाठारात मुख्य रस्त्या कुशीक आशिल्लो नागेश शिरोडकर हांच्या स्टेशनरी दुकानात ही चोरी जाली. मंगळारा मध्यरात्री दुकान फोडपाची ही घडणूक घडल्याचो अदमास आसा. चोरांनी मेन गेटीचे कलियाद आनी कडी तोडून दुकानात चोरी केली. दुकान फोडिल्ल्याची माहिती मेळटकीच दिवचल पुलिशेन चोरयेचो पंचनामा केलो. फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हाचे पयलीं 2 फावटी हे दुकान फोडिल्ले अशें कळटा. दुकानात चोरी आली खंय केन्ना आली तुमकां केन्ना कळ्ळें? तेन्ना कशें कळ्ळें तुमकां चोरी जाल्या म्हणून? उगडून येयला लॉक तोडलेलो आसलें. चोरांनी कितें व्हेलें भितरले? जाय घेतालें सामान व्हेलें. तुमकां पुलिशेक कळयल्या? पुलीस येयले? पुलीस येवन गेले. आतां तुमचो कितें दुवा बी हा कोणाचेर चोरी केल्या अशें? काय सांगू शकना. पोलिसांनी कितें केलें? सुणे हाडलेले? सुणे ना जोरान संशय म्हणून घेवन येयले. हांगातले?
म्हणजे 10,000 ह्यान पयलीं केन्ना जाल्ली दुकानां चोरी? नमस्कार, हांव समीक्षा आनी म्हाज्या पप्पाचें हें शॉप आसा. फाटलीं 50 वर्सां जालीं आमी हें शॉप चलयता. आनी आयज सकाळीं म्हणजे काल रातचे सुमार आमच्या ह्या शॉपार चोरी जाल्लेली आसा. म्हणजे मेन जी गेट आसा ते गेटीचे लॉक फोडून चोरांनी भितर येयले ते आनी आमचे सगळे सामान म्हणजे थोडेशे सामान व्हेले. कॅश आसले ते बीन व्हेल्ले आसा. सो आमी तशी सकाळीं पोलीस कंप्लेन केल्लेली. तशेंच पोलिसांनी येवन इन्व्हेस्टिगेशनूय केलें आनी मागीर तेंच्यांनी सगळी आमची कंप्लेन बीन बरोवन घेतली आनी तेंच्यांनी सांगलां आमी इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. तशेंच तेंच्यांनी दोग जाणांक धरला तेंच्यांनी. म्हणजे तेंच्यांनी इन्क्वायरी करपाक तेंच्यांनी आपयला. सो फाल्यां सुद्दां सकाळीं 10 सुमार तेंच्यांनी सांगलां यो म्हणून आनी आमी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. आतां पळोवया कितें करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. बांदोड्या RPRS शाळेच्या मुख्याध्यापिकांची परतून बदली केल्ल्यान विद्यार्थ्यांनी वर्गाचेर बहिष्कार घालो. कांय वरां उपरांत मुख्याध्यापिकांची बदली रद्द केल्ल्याचो आदेश आयल्या उपरांत विद्यार्थ्यांनी वर्गात प्रवेश केलो. आणि सध्याची आमची पॅरंट टिचर असोसिएशन आणि विनंती केल्या उपरांत 24 तासां भितर ताणें आमची विनंती मान्य केली आनी दत्तात्रय सराक हांगान दवरला. आमची सगळ्यांची अपेक्षा आसा ते रिटायर जाय म्हणसर किंवा 3 वर्सां तरी ते हांगाच उरचे जाल्यार स्कुलाची प्रगती आतां जाल्यात तांचे विशय चड जातले. आनी ह्या सगळे हांगा जमिल्ल्या पालक शिक्षक संघाच्या वतीन हांव एक ह्या शाळेचो माजी विद्यार्थी, ह्या शाळेचो माजी शिक्षक त्या निमतान तांचे मना काळजांतल्यान उपकार म्हणटा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. दत्तात्रय सर हांगा ट्रान्सफर जावन 3 म्हयने जाल्ले आयिल्लो. ताका काल अकस्मात ट्रान्सफर ऑर्डर जाल्या पूण तेजें रिजन आमकां मेळूना कित्याक ट्रान्सफर मारले ते. म्हणून आमी काल मॅनेजमेंटा कडेन गेले, तांकां विचारलें बाबा तुमी ट्रान्सफर कित्याक मारल्या. सो तेंच्या कडेन प्रॉपर रिजन नाशिल्लें. सो आमी तेंच्या कडेन डिमांड केलें की आमकां तो बॅक प्रिंसिपल म्हणून जाय. तेणें 3 म्हयन्यांचें डेव्हलपमेंट केलें, आमच्या स्कुलाक जे डिसिप्लीन लायलें कळ्ळें न्ही, त्या खातीर आमकां तो जाय म्हणून. तेंच्यांनी सांगलें आमी मिटींग घेता आनी तुमकां कळयता. आमी तांकां काल सांज मेरेन तर कळय सांगिल्लें. आयज जो क्रावड जातलो तो मॅनेज करूं शकचे ना म्हणून सांगिल्लें. तेंच्यांनी सांज मेरेन तर आमकां सांगूं ना. सो आमी सगळीं पेरंट्स आज हांगा जमल्या, भुरगीं जमल्या की आमी जो पर्यंत ते रिवूव करना आमगेले ऑर्डर ट्रान्सफर ऑर्डर सराची तो पर्यंत भुरगीं स्कूल स्टार्ट करपाक दिवपा ना. सो ट्रान्सफर ऑर्डर कोणी काडले? मॅनेजमेंट काडला, विलियम्स मॅनेजमेंटान काडली. सो आमकां फोन आयलो मॅनेजमेंटाचो, रोखडोच केलो तेंच्यांनी की आमी रिवोक करता, आमी तोंडी सांगता लेटर तुमकां थोड्या वेळान येतले, स्कूल स्टार्ट करा. पूण आमची भुरगीं आयकुपाक तयार ना, पेरंट्स आयकुपाक तयार ना. जो पर्यंत ऑफिशियल लेटर आमच्या हातीन येना तो पर्यंत आमी बॅक घेवची ना हें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. हो मेसेज तेंच्या कडेन केल्लो आसा. आतां आमचो मनीस लेटर घेवन येतलो, ते लेटर येतकीर आमी मागीर स्कूल स्टार्ट करपाक दितले. 3 म्हयने जाले ताका हांगा रिक्रूट केल्लो. रिटायर जाले आनी हे 7 म्हयन्यान 7 प्रिंसिपल जी काल आयल्या. भुरग्यांचेर अन्याय जाता असो आमकांय बी दिसता, कित्याक आमची भुरगीं हांगा रिटायरमेंट जाता तेन्ना हांगा प्रिंसिपल ट्रान्सफर करता. सो आमकांय खंय तरी दिसता आमच्या भुरग्यांचे ते विचारूच करना काय म्हणून. होच डिमांड आमी तेंच्या कडेन घेवन गेले की रिटायरमेंट झोन हे स्कूल करनाकात. आमी फक्त रिटायरमेंट दिवपाक हांगा बसूना पिटी, आमी आमच्या भुरग्यांचोय विचार करतात. सो आमी प्रोटेस्ट केला तर 3 मंथ्सा खातीर न्ही, दीस इज फॉर फ्युचर. कस्टोडियन प्रॉपर्टीच्या दुरुस्ती कायद्याक न्यायालयात दिल्या आव्हान याचिकेशी कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलची असो निर्णय मयेच्या लोकांनी घेतला. हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाचो विचारय फुडें आयला. आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या मार्गदर्शनाखाला बुधवारा राती महत्वाची बसका जाली. मयेच्या कस्टोडियन प्रॉपर्टी विशीं 2014 ह्या वर्सा दुरुस्ती कायदो पास जाला. ह्या कायद्याक तिमलो नांवाच्या मनशान न्यायालयात आव्हान दिला. दुरुस्ती कायद्याक आव्हान दिल्ल्यान मये गांवांत सध्या खवदळ पडला. हे फाटभुंयेर बुधवारा राती मयेच्या लोकांची एक म्हत्वाची बसका जाली. बसकेक भूविमोचन नागरीक कृती समिती, मये पंचायत मंडळ आनी नागरीक हजर आशिल्ले. कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलपाचे हे बसकेत थारले. गरज पडल्यार हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाची तयारी मयेकारांनी दवरल्या.
मये नागरिकत्व समितीची आयज आमी खास बैठक आपयल्ली आनी जो कायदो 2014 सालान एबॉलिशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप आनी ग्रांट ऑफ लँड हो जो कायदो जालो ताका एका व्यक्तीन चॅलेंज केला की हो कायदो अनकॉन्स्टिट्युशनल आहा, म्हणजे घटना बाह्य ना म्हणून तो असो त्या मनशाचो दावो आसा की ताणें केल्लो आसा आनी ती केस हायकोर्टान तेंच्यांनी हियरींग चालू जाल्लें आहा. ह्या संदर्भात म्हायती घेवपाक लागून हांवें एडवोकेट जनरल देविदास पांगम सरा कडेन बैठक घेतली आनी ताका विचारलें की ह्या केसीचो स्टेटस कितें आहा. तेंच्यांनी सांगलें की केस सुरू जाल्ली आहा. तेंच्यांनी आमच्या वतीनसून म्हणजे मयेकारांच्या वतीनसून एक कितें तरी हेल्प जाय ह्या दृश्टिकोनांसून तेंच्यांनी इंटरवेन्शन फायल करा तुमी. ज्यो ग्राम संस्था आहा, पंचायत आसा, कृती समिती आसा, देवस्थानां आसा, कोणीय फायल केला आतां अशा तरेचे तेंचें एक आमकां सजेशन दिलें. त्या सजेशनाचेर विचार करपाक लागून ही आयची बैठक घेतलेली आनी आयज बैठकीन असो सगळ्यांचो विचार घेवन असो निश्कर्श येयल्लो आसा की ह्या संदर्भात आमी इंटरव्यून जावपाचें काय ना जावपाचें हेजेर आमी एक कायदो तज्ञ जो असो हायकोर्टाचो वकील जो आमकां ह्या हेजेर नेमकें तें मार्गदर्शन करूंक शकतलो. जर इंटरव्यून जालें जाल्यार आमकां कितें लुकसाण जावंक शकता आनी जर जालें जाल्यार फायदो कितें जावंक शकता हेजेर व्यवस्थीत गायड करतले. पयली जी डेप्युटी कलेक्टर आसली तेणी खूब व्यवस्थीत म्हणजे डॉक्युमेंट एक आसा जाल्यार तेणी आनी कोणाक काय प्रश्नय विचारना तो रोखडेच हाता वेगळे केल्ले. हो एक डॉक्युमेंट आसून तो आनी खूब प्रश्न आमचे जे लोक वयता तेंचे कडेन आनी डेटी तर हिशोबूच ना तेन्ना 1 ते 2 डेटीनी क्लियर जाता. आयज 7-7, 8-8, 10-10 डेटी सुद्दां दिल्यो जाल्यार परत म्हणजे कामाचे मध्ये जाव जाल्यार तांकां वचून थंय कशें रावन परत हे करप होय प्रश्न जाता. त्या बाबतीनूय तेंच्यांनी विशय जो आसा तो तेजे कडेन पावलो जाता पूण तेंच्यांनी हें करचो तुमकां कळपाक लागून सांगता की आमी फॉलोअप जो आसा तो रेग्युलर तेंचे कडेन करता आनी बेगिनान हो विशय सोडचो. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. सनबर्नाच्या विशयावयल्यान सत्ताधारी आमदार आणि मंत्र्यांमदीं वेगवेगळी मतां दिसून येतात. एकल्याक सनबर्न जाय जाल्यार दुसऱ्याक नाका. मंत्री सुदिनाच्या कोतान सनबर्न सारकिल्या गजाली पासून तो खंय सदांच पयस रावता जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबर्ना विशीं निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसा. दुसरे वटेन आदी सनबर्नाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराची सनबर्ना विशीं भुमिका बदलल्या. पळयात पुराय बातमी. दर वर्सा सनबर्न महोत्सव वागातूर दर्यादेगेर जातालो, मात अंदू तो धारगळ वाठारात जातलो हे खातीर थळावे पंचायतीन लेगीत मान्यताय दिल्या. हे विशीं पत्रकारांनी मंत्र्यांक विचारले तेन्ना मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगले की सनबर्ना सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस रावता खंय, मात सरकाराच्या निर्णयाक कोण आव्हान दिवपाक शकना अशें ताचें म्हणणें. जाल्यार मंत्री रवी नाईक म्हणटा सनबर्ना विशयी निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसात. दुसऱ्यान कितें करप हेचेर हांव उलयना अशें बसून हांव पयस आसता. पूण बीच लायनींग गव्हर्मेंट डिसिजन नोबडी कॅन चॅलेंज इट. व्हेन गव्हर्मेंट टेक्स अ डिसिजन नोबडी कॅन चॅलेंज इट. आपूण कुशीन रावप हें घेवप. तेजेर आमचो मुख्यमंत्री केपेबल आसा टू डिसायड रिगार्डिंग सनबर्न. सुरवातीक सनबर्नाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान आपली भूमिका बदलल्या. ताच्या कोतान पर्यटना खातीर असले ईडीएम महोत्सव जावप गरजेचें आसा खंय. पळय ईडीएम फेस्टिवल हांगासर जाय कित्याक गोंयान टुरिजम स्टेट ही आनी टुरिस्ट येवपाक जाय हांगासर. ईडीएम जाय आतां खंय जावप ना जावप तो सरकाराचो आनी स्थानिकांचो इशू आहा. हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तर ह्या सनबर्न ना म्हणून हांव तेचेर कांय कमेंट करूं शकना. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. सो तुम्ही फॉर सनबर्न आसा, तुमकां सनबर्न जाय, तुम्ही काल सांगला तशें. म्हणजे जी मेजॉरिटी प्रमाण निर्णय जातलो. तुमचें कितें म्हणणें? सनबर्न जाय. तुमचें नाव तुमचें नाव तुमी पंच, सो तुमकां जाय. त्यांची सत्ता असते तेवढ्या काय शंका केला. आम्ही BJPचे पूण आयज कितें आमी आमकां सनबर्न होनाका बरें फेस्टिवल हाडात तुमी ऑर्गनायज करा, आमकां फूल सपोर्ट आसता. आयज ही सनबर्न लोकांची फॅमिली डिस्ट्रॉय करप हें आमकां योग्य ना, म्हणून आमचो अपोज आसा. सो तुमी ठाम आसतले? आमी ठाम आसतले. तुम्ही आयज विरोध करतले आता बैठक आणि मागीर समाज मंजूर जालो ठराव जाल्यार भुमिका काय जशी आमदारांक म्हटलं आमी घुसतले, केन्ना घुसपाच्या पंचायतीन? पळयात पण येता ते पळया लोकांक आमदार येवचो ना स्वता येता. थँक्यू. तुम्ही खंयचे दबाव बी बळी पडचे ना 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 आमी आतां काल पडटा न्हू, आमचे फोन कितले येयल्ले पण आमी दबाव बळी पडटा. तुमकां फोन येयल्ले फाटी सर म्हणून? येस. आमच्या संस्कृतीचे घाला घालणाऱ्याचो घालो घालतले. आमचे देव देवता मांद्र्याची भगवती आसा, मोरजायची मोरजाई आहा, मुर्जेची तो व्यता आहा, ह्या वाटेन व्यता आहा. पवित्र आमची शांतादुर्गा देवस्थान कदंबकालीन आहा. हे देवदेवतांचा जर हे परिणाम देवदेवतांचा जर तेंचेर जर परिणाम जालो जाल्यार देव धारेश्वराची माऊली आहा, हे जे देवदेवता आहात ते तुका कशेच तरेन बसोवन एकंदरीत तुमचो विरोध असतलो? आमचो एकंदरीत विरोध आहा. काही गोष्टी ज्यो वायट आसात तांकां सगळ्याच विरोध आसा.
ठराव तसो घेतले तुम्ही हय तसो ठराव ओके थँक्यू ठराव मंजूर झाला आणि कालूय म्हटलेले आमदारांचे आम्ही घुसतले 100% घुसतले है तर आम्ही एकदा ना ते ना तुका खबर आहा मरे चल मेजॉरिटी आम्ही 4 जण असो आम्ही आहो बघ कसा आज तर मिटिंग झाली मग सांग मग उलयता काय झालं आमच्याच पार्टीचं सरकार असतं बरोबर तुम्ही म्हणतात की सरकार पण आमचा विरोध पार्टी किंवा सरकाराकडे ना आमचा विरोध असं सन्मान आम्ही एक विनंती सरकारकडे ही पाहून बघतो नका सांगा आता तुम्ही म्हणता की काल 2 कडे आमचे ह्या झाले सभा 2 कडे झाले काल हय कितके पोलीस असले आज पण पोलीस बघा म्हणजे हय एक युद्ध किंवा पोलीस छावणी कशी झाली आहे पंचायती इतके पोलीस मी तरी गाव भोवूंक ना कारगळी हे सुद्धा आमचेच भावंडा तांकांय विनाकारण त्रास होता तांकांय त्रासच नाही ते उभा राहा निबरान काय गरज काय एक म्हाका सांगा ते त्या महोत्सवात जसे आता आम्ही फिल्म फेस्टिवल जातात किंवा आणि काय महोत्सव जातात आम्ही आमच्या परिवारासोबत जातो बरोबर आई वडील भावंड मुलं भुरगीं सगळे आम्ही घेऊन येतो तर हे फाल्यां जे आता समर्थक असत हे आपल्या परिवारासोबत वयतले थंय जर काय बरा कृत्य जाता अशें तांकां दिसता काहीतरी फायदेशीर आसा आणि काहीतरी एक समाजात बरी एक गोष्ट मेळटा आम्ही आज समाज घडवू शकना पण मी म्हणते बिघडूच नाकात आज युवक आमच्याकडे काम ना तर हे धंदे आम्ही तेंच्या मागीर लावपाचे सुद्धा आसा म्हणजे जे कायदेशीर कितें आसा पळय तेंचे ते मुखार आमकां हे करता तेन्ना फुडें आमी म्हणजे 4 विरुद्ध 5 असे ऑलरेडी तुम्ही मान्यता दिली पंचायतीकडे जे ऍप्लिकेशन येयल्ले ते काल आम्ही ऍक्च्युली मिटिंग घेतली बॉलआउट केली आणि आमकां ग्रामस्थांनी आमकां फूल सपोर्ट केलो 2 ते 2.5 लोक घातले कित्याक लागून हे सनबर्न जावं नाका म्हणून आणि पंचायत बॉडी आहेत 5 जण मेंबर जमतात आणि तांकां एमसी इश्यू करून दितात हांवें ताका ऑब्जेक्शन घातलें कितें ऑब्जेक्शन घातलें तुम्ही म्हटले पहिली ग्रामसभा पळयात नेक्स्ट संडे जाता ते मागीर आणि तेन्ना लोकांचे डिसिजन घेयात आणि तुमकां इश्यू करपाचे जाल्यार करून वळ्यात म्हटलें तुमी ते आयज आयकपाक रेडी आमचे भूषण तुमची भूमिका काय सांगलेले की आम्ही पंचायतीन घुसतले म्हणून मान्यता मेळ्ळी पंचायतीन घुसपाक आता एकलोय भायर ना काल कितें जालें ऍक्च्युली आमी सगळे आयज येवपाक आसले सडनली गेल्यार आमकां काल आयतारचो सगळे गेट लोक जातात म्हणून आमी काल सडनली काल न्ही इश्यू केले आनी पेपर आवट केले आमी संडे वांगडा डिस्कस करता आनी मी पंचायत वरली आता भूमिका काय तुमची आता आमची अजून एक ठराव मंजूर झालो तेका एनओसी दिली ठराव मंजूर झालो म्हणून अजून सन्मानित जावंक ना न्हू आमी हायकोर्टाक वतले आज 9 तारखेक आमकां हायकोर्टाची फर्स्ट डेट आहा ओके नाल्यार आमी पर्सनल एक एडवोकेट आमी सन्मानीत केस घालतले आमकां एक दुख्ख कितें आयज कोण तरी मेलो त्यांचे आवयबापाक दुख्ख जातले ते हेंकां दुख्ख जावचें ना हेंकां पयशे मेळ्ळे आसतले मेंबरांक आमच्या पण पंचायत मेंबरांक पयशे मेळ्ळ्यात म्हणते विषय करून नोटीस आपले सोगून होतात आपले एनओसी सोगून काल त्या म्हणजे सपोर्ट काढले ते कोण आणले गारगावचे ते भायले लोक हाडलेले ज्यांनी आणि त्याचे सपोर्ट केलो की तुम्ही आणलेले तुम्ही आम्ही लोक आमचे पेंड्याचे भाव असले पेंड्याचे भाव कित्याक आमच्या पेंड्या भावांक आपल्या फॅमिलीची एक कदर आहा म्हाका एक सांगा आरएमसी प्लांटा खातीर बोवाळ जालो तेन्ना कित्याक आरएमसी प्लांटा खातीर जेन्ना बॉडी आमची पंचायत बॉडी चेंज झाली आणि हेंच्यानी डिले केली 30 days आफ्टर 30 days तेंच्यांनी डायरेक्टर पंचायती नोटीस केली आणि डायरेक्टर पंचायत काय नोटीस आपले अजून ते लोकांना त्रास जाता त्याच्या खातीर लोक कितें आम्ही पळयते ते आपले आम्ही हायकोर्टान सांगितले केस फायल केल्ली आसा म्हणणे लोक जमा कितें जावंक नाका म्हणटा जाले कितले फावट जमा जाले तुम्ही जातले काल जाले तितले जावंक नासले न्ही केन्ना ते आरएमसी प्लांटा खूप जमलेले तुम्ही त्यांना असले आम्ही आसा प्रत्येक टायमार जेन्ना पळय जेन्ना आमचो गव्हर्नमेंट ताका इश्यू करता ताका एनओसी दिया आणि काम स्टार्ट करात म्हणून अजून तांकां आमी पंचायती आमदारान वचून थंयसर म्हटलेले की आपण बंद घालता पोलिसांक स्टाफ बंद कित्याक घालूं आमदारान तर गेलो बंद घालपाक गेलो पण त्या खंयचे इन्स्ट्रक्शन येयल्यार फाटी जालो तर ताचे आसूंक शकता जो आता तेंच्यांनी पळयता एडोक लिगल ऑफिस घेतला पळय आमकां सांगून तेंच्यांनी खंय कोणाक डायरेक्ट घातले काय आनी कशें दिले ते आमकां खबर ना आमचो आमी आमदारा कडेन बसतले बरोबर कित्याक आमदारान डे 1 पासून तो आयज आमच्या कडेन आसा खंयची अदृश्य शक्ती बी हाजे फाटल्यान आसा व्हडली शक्ती हांवें स्टार्टिंगूच म्हटलेले ऐका हांवें स्टार्टिंग म्हटलेले की ह्यो सनबर्न धारगळीन जो येता हे आमच्या पंच मेंबराक काळाकोन धरून आणि हांगातल्या स्थानिक आमदाराक हे काळाकोन धरून येतो ईडीएम हाडटा कोण हाडटा बरोबर हांवें तेन्ना अशें म्हटलेले की आमच्या स्थानिक आमदाराकच खबर ना
सन्मान जाता म्हणून. जर भायले आमदार आणि मंत्री जर आमच्या कॉन्स्टिट्यूशन हाडूंक सोदता जाल्यार त्यांनी आपापल्या कॉन्स्टिट्यूशन वरचो. भायले आमदार भायले झाले आमचो रोहन खोडे झालो बरोबर. पेडण्याचो आणि कोण आहा? पेडण्याचो नो कमेंट असू शकता बरोबर. तर तुम्ही डायरेक्ट कित्याक उलयना जे आहा ते लोकांक कळोन न्ही. टुरिझम मंत्री रोहन खंवटे बरोबर सीएम रिक्वेस्ट करता की हाचेर त्यांनी आमकां एक बेगीतल्या बेगीन अपॉइंटमेंट दिवची स्थानिक लोकांक धारगळ करा. तुमकां दिसना तुमकां पेडणेकरांक सरकार सामकेच ग्रांटेड बॉल्सान घातलेलो रे करता कशें पळय तुम्ही आता खडेगाठ 4 पंच असताना हांगासर तुमचे एनओसी दिवन ते मोकळे झाले. आज बघ अजून रेझोल्युशन हांवें सेक्रेटरी विचारा हांवें तुरंत बरें म्हणलं हांव सायन मारता सगळे गेले ते रेझोल्युशन अजून बरोबर ना अजून. आता पंचायत हांवें ताका कितें रेझोल्युशन बरें हांव म्हणलें सायन मार पयलीं म्हणलें बरें हांव म्हटलें ते नाकायचे ना खबर म्हाका पयलीं म्हणलें बरें हांव म्हणलें सायन मारता. म्हणटा एक ग्रामसभा घेवपाची स्पेशल आणि लोकांचे मत घेवपाचे आमी आमचे ऑब्जेक्शन ना मागीर लोकांचे पयली मेन ऑब्जेक्शन आसूंक जायना न्हू. ग्रामसभेन लोकांनी सांगले आमचे ऑब्जेक्शन आसा म्हणून. आता हेंका खंयचे तरी लोक सांगतात लोकांनी तेंका बॉडयेक आपोवन व्हेले आणि सांगले आमकां सनबर्न जाय म्हणून. पण त्या लोकांनी आमकां आपोवन व्हरोंक ना. हांवें आतां आयज स्पेशल मिटींग आतां मिटिंगेक हांव उलयलां आमकां आपोवंक ना मरे त्या मिटिंगेक तुमकांच कशें आपयलां अशें हांवें विचारलें. तर आमकांच आपयलें म्हणटा अशें कशें जावं शकता. 9 मेंबरांक तेंच्या त्या लोकांनी आपोवंक नाका आसले. तेंच्यांनी बॉडयेकच कशें आपयले त्या लोकांनी. ग्रामसभा ही कालच्या मिटिंगेन तेंकांच आपयले. फुड्यान ठेयलो 4 विरुद्ध 5 मतांनी पास. ओके. आणि ग्रामसभेक पळय ठराव मांडलो की तो नका म्हणून केले आमचो सेक्रेटरी ग्रामसभा महत्वाची ठराव काय अशें त्यांनी डिसिजन जे घेतला ते हांवें नोट डाऊन करून घेतला आणि 4 विरुद्ध 5 मतांनी पास जाल्लो. ओके. आयज जी पंचायतीची बैठक जाली या पंचायत बैठकीत 4 पंच सदस्यांनी सन्मान विरोधी जी आहा ती आपली भूमिका कायम दवरली आणि हातूंतले 2 मुखेल पंच वांगडे एक म्हणजे पयलींचे दोगूय माजी सरपंच एक भूषण नाईक आणि आमचो निखिल साळगांवकर आयज मिटींग जाली तेंच्यानी 5 विरुद्ध 4 5 लोकांनी तेजी पास करून ठराव घेतला. पूण हांवें ताका ऑप्शन घातला. ऑप्शन कितें घातला आयज तुमी 5 घाला आणि कालचे फाटले काम लोकांनी अपोज केलो ती म्हणल्यार तुमी कॉफी लायात आनी ठराव पास करून घ्या. थंय जायना नेक्स्ट म्हणटा संडे तुमी परतून म्हणटा एक ग्रामसभा आपयल्या उपरांत कितल्यांक जावं आनी कितल्यांक नाका ते लोकांचे व्ह्यूज घेयात म्हटल्यार तुमी तुमकां वाडटा तुमचे चड जाता जाल्यार अवश्य तुमी दियात पूण ते आयपाक रेडी ना. सो स्पेशल ग्रामसभा जावपाक जाय ह्या विशयाचेर. हय जावपाक जाय. म्हाजी इच्छा आनी आमचे मेंबर्स आमचो निकेत साळगांवकर आमचे 2 मेंबर्स कोलकरान तेणी आमचे तुमी ग्रामसभा इशू कर आमकां काय प्रॉब्लेम ना पूण ते आयकपाक रेडी ना. तुमी पळय आज मिटींग जाली तेन्ना हांवें सेक्रेटरी आनी सरपंचाक म्हटलें जे कितें येयलां पळय तेन्ना आमकां वाचून दाखय. तेन्ना वाचून दाखयल्या प्रमाणे अशें मागीर भूषण नायक आमचो कलीग आनी हांवें ताका डायरेक्ट ऑब्जेक्शन घातलें नोट डावन कर म्हटलें बरें म्हणटा रेजोल्युशन बरें तितून ते रेजोल्युशन सगळें बरें येयलें. बरें येयल्या उपरांत मागीर आमी ताका मागीर सांगलें मागीर तेंच्यानी 5 जाणांनी ताका दिवचो म्हणून सपोर्ट केलो. हांवें ताका म्हणलें कित्याक रे म्हटलें जाल्यार ते म्हणून लागले आमकां तेंच्यांनी सांगलां धारगेची टॅक्सी लागतले 3 दिसा आमकां तेंच्यांनी ताची ती गार्बेजीची गाडी म्हणून ट्रक नकळो हांव दिता म्हणून लागले. म्हणलें बरें आहा जर गार्बेज जाल्यार तुका जर सन्मान वाला जर तुका एक ट्रक जाल्यार तुका 2 ट्रक दिता म्हटलं आमी आमच्यान राव आमी सन्मान म्हटलं आमी नाका दिवया म्हटलें ना आमकां ते आमी मेजॉरिटी पास करता म्हणलें. म्हणलें बरें जर पास जर करता जाल्यार आमी मातसो फाटी येवया म्हटलें एक ऍड करता म्हटलें. ग्रामसभेन एक ठराव म्हटलें मंजूर जालो पास जालो. तेणी स्वता सरपंचान हात वयर केला आनी सांगले लोकां सांगले की हो सरपंच आमकां नाका. ती ग्रामसभा जावन आज मिटींग जाली बरोबर आणि ते म्हणतात ते लोक हे करता त्या टायमार हांव ग्रामसभेक आशिल्लो जेन्ना सेक्रेटरीन सांगलें बरोबर जेन्ना ठराव जेन्ना घेतलो पळय जेन्ना आयज मागीर तांकां सांगलें ना ते मागीर म्हणटात ना लोकांनी त्याच लोकांनी परत आमकां सांगलां म्हणटात की आमकां सन्मान जावो म्हणून. जाल्यार तूं म्हटलें परत मिटींग आपय म्हटलें ग्रामसभा तशी सन्मानाची ती फायल येयली पळय तशी तुमी म्हटलें कशी मिटींग 7 दिसांनी मिटींग काडल्या पळय तशी म्हटलें मिटींग काडा जो पर्यंत ताका म्हटलें एनओसी म्हटलें इशू करप ना ह्या आमी 4 मेंबरीन ताका नोट केला नोटेड करून दवरला आनी ताका लागून तांकां मागीर सांगलें आमी बरोबर मिटींग आपय मागीर कितें तें डिसिजन घेवया म्हणून. ते म्हणटात ना तसाच 2 कायद्यान जावंक मेळना म्हणटात पूण आमी मिटींग आपयतले आमी
बरोबर तुम्ही मागणी करतले मागणी आता केलेली आहे. आता तेका सध्या आमी सरपंच ते काय म्हटलं पण म्हाका सांगा हे 5 अचानक यांची भूमिका कित्याक तेन्ना हेंका कितें आमिश दाखयले आसले पयशाची आनी कसली आमिश दाखयले आसले पूण हे आतां फुडें जाल्लें आसतलें पळय आमिश साहेब पळय पूण आमची धारगळ तुमी विकूं नाका पयशे आयज आसतले फाल्यां नासतले कोणूय पयशे जोडूंक शकता पयशे कोण मोडूंक शकता पूण असले गुड्डे प्रोजेक्ट हाडून धारगळचे लागू नाका कित्याक ही गोर गरिबाची जनता धारगळटा व्हडले कोण श्रीमंत लोक नाका म्हणून आमकां एक रिक्वेस्ट धारगळ वाचोवचे खातीर काल आमी हांगा एक लोकांक गेट टुगेदर केल्ले आनी आमकां लोकांचो भरपूर प्रतिसाद जातलो कित्याक तुमकां सन्मान नाका जाल्यार आमकांय नाका सन्मान आमकां धारगळ पंचायत क्षेत्र कंप्लीट पेडणे तालुका एटलीस्ट आमचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचे सरपंच ते आमकां सहकार्य केले आमकां तुमचे प्रेसान आमकां सहकार्य केलें कित्याक जेन्ना हानिकारक प्रोजेक्ट तुमी हाडटात आनी आमचो खंय तरी एक मनीस दगावलो गेलो जाल्यार तेका हेंकां दुख्ख जावचें ना हेंच्या हातान पयशे पडलेले आसतले आनी जेन्ना घरांतलो कोणी मनीस वयता ते घरांतल्या मनशांक दुख्ख जालें आसतलें हांव म्हणटा एकूच हे तुमी हानिकारक प्रोजेक्ट हाडूं नाका आनी आमची धारगळ वाचोवचे खातीर तुमी कितेंय कसलो प्रोजेक्ट हाडा आयज आयुश्य हॉस्पिटल जालें मोपा एअरपोर्ट जालो व्हडली 2-3 प्रोजेक्ट जाली आमचे धारगळकार कितले कामाक येयले तेचेर हांव सदांच तेंची डिबेट करता आनी हांव जेन्ना कसल्या फंक्शनाक वयता तांकां सदां म्हणटा रिक्वेस्ट करता आमच्या ल्हान तुमी वायट वेसनाक वचूं नाका ड्रग्साक ड्रिंकाक केन्ना वता की आपले कॅरियर फुडें वयर काडटले पयलीं बरे संस्कार आवयपाचे जाय पडटा आनी तशेंच स्कुलान टिचर वयचे तुम्ही ओदळ पत्रकार परिशदेक एक म्हटलें की कांय जाणांक कामां ऑलरेडी मेळ्ळ्या काम आपलो आनी आमचो अर्जून कानोकार तो कोण आतां पंच पयलीं सरपंच जालो तेणी सेटींग केला हांगा बाकीच्या मेंबर तेणी सेटअप करून तेणी एनओसी घेतली पळय सांगपाक म्हणजे पळय जेन्ना सरपंचाची निवडणूक जाल्लेली तेव्हा आमी सगळ्यांनी ताका अनुपत उणो हाडलो कित्याक हाडलो धारगळचा रक्षण करपाक आयज जर बोम जालेले आयज ते सरपंच डेपो सरपंच आनी इतर 3 पंचांनी ह्या आयज धारगळकरांची जी अस्तित्व आसली आनी तेंच्यांनी काय इश्यू काय केला तितून ते फेल गेले ते सांगता कितेंय जालें तरी तुमी लोकां वांगडा आसा ऑफकोर्स लोक आमच्या वांगडा आमचो स्थानीक आमदार प्रवीण भाई आल्लेकर आमच्या वांगडा आसा लोकां वांगडा आसा लोक तेच्या वांगडा आसा सरपंच येतले वयतले म्हाजे खूब इच्छा आमकां लोक मात निवडून हाडटात कितें हाडटात गांवाची उदरगत तयारी करतात गांव एकामेक पावतात आमकां निवडून हाडटात आमी आयज लोकांचे अत्याचार केले आमकां लोक घरा बसयतले हेंकां हेंचो एकूच टर्म फुडें नॅक्स्ट टायम परतून येवं ना इतलेंच सांगता निमणे जो एक सस्पेन्स आसलो की धारगळ पंचायत सन्मानवाल्यांनी जे एप्लिकेशन दिला परमिशना खातीर ते रिजेक्ट करतले काय तांकां ती परमिशन ग्रांट करतले निमणे कडेन आयज धारगळ पंचायत मंडळान 5 against 4 म्हणजे 5-4 अशा मताधिक्यान सन्मानान जे एप्लिकेशन केल्ले मान्यताये खातीर ताका मान्यता दिल्ली आसा आयज सकाळच्यान धारगळ पंचायती भायर मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स जो आसा तो हांगासर तैनात आशिल्लो काल आमदार थळावो प्रवीण आर्लेकर आनी बाकीच्या लिडरांनी जी मिटींग घेतलेली सन्मानाच्या अगेन्स्ट तांच्यांनी शिटकावणी दिल्ली की जर पंचायतीन मान्यता दिली जाल्यार आमी पंचायतीन घुसतले म्हणून मात पंचायतीन आतां मान्यता दिल्या हांगासर आमदारूय ना किंवा काल जे लिडर भाशणां करताले तो एकलोय कोण हांगासर ना आनी शेवटी सन्मान आयोजकांनी जे एप्लिकेशन दिल्लें तें मान्य जालां 4 पंच जे आसा ह्या 4 पंच वांगड्यांनी आपली भुमिका सन्मान विरोधी ही कायम दवरलेली आसा आनी 5 जाणांनी जी आसा ती फॉर सन्मान अशा तरेची भुमिका घेतली एक आमी पळोवपाक जाय की ह्याच पंचायतीन ग्रामसभा जेन्ना जाल्ली त्या ग्रामसभे भितर लोकांनी सगळो एक मतान थाराव घेतिल्लो की आमकां सन्मान धारगळ पंचायत वाठारांत नाका म्हणून तो थाराव ओवर रूल करून आयज ह्या पंचायत मंडळान 5 जाणांनी मेजॉरिटीन त्याच सन्मान विशयाक मान्यता दिल्या ताका लागून खंय तरी एक प्रश्न उद्भवता की स्थानिक स्वराज्य संस्था ज्यो आपल्यो अशे जे पंच वांगडी आसता लोकप्रतिनिधी आसता जे आपली भुमिका बदलतात ताका लागून आयज स्थानिक स्वराज्य संस्थेच्या सुद्दां एकूण कारभाराचेर संशय व्यक्त जाता ग्रामसभेन घेतिल्लो ठराव आनी त्याच्या विरुद्ध आयच्या पंचायत बॉडीन घेतिल्ली बैठक हेतून जो निर्णय जाता तेतूंतल्यान आतां ह्या ग्राम स्वराज्य संस्था ज्यो आसा तांचें भवितव्य कितें तांच्यो भुमिका ज्यो ह्यो बदलतात तेचेर सुद्दां आतां प्रश्नचिन्ह निर्माण जाल्लें आसा सो एकंदर आयज सकाळच्यान आमी जर पळयत जाल्यार मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स ह्या पुलीस फोर्सा भितर जाल्ली बैठक आनी ह्या बैठकीन मेजॉरिटी भितर म्हणजे 5-8-4 अशे तरेन धारगळ
पंचायतीन सनबर्नाक जो आसा त्यांचो जो अर्ज आसलो, त्यांचे जे एप्लिकेशन आसलें ते ताका परमिशन दिल्लें आसा. देव बरें. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. सनबर्न विशय जो आसा सद्या गाजता आनी आमी आतां सद्या येयल्ले आसा त्याच सुवातेर जंय ह्या सनबर्नाची फूल फ्लॅश तयारी सुरू आसा. म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता, हीच ती सुवात आसा. फाटल्यान आमकां ट्रक दिसता. जागो जो आसा तो लेवलिंग केल्लो आसा आनी ही सुवात खंय आसा तर हो पळया, हो हायवे, हो पेडणेचो हायवे आसा. ह्या हायवेन गाडयो कश्यो वता त्यो आमकां दिश्टी पडटा. थंय लिंक रोड आमकां दिश्टी पडटा, लिंक रोडाची कमान दिश्टी पडटा. हो सर्वीस रोड आसा आनी ह्या दावे वटेन पत्रे मारल्यात आनी कशे तरेन हें काम ह्या सुवातेचेर चालू आसा. सनबर्नाचें आजून परमिशन मेळिल्लें ना सरकाराचें सनबर्ना खातीर, पूण सनबर्न आयोजकांनी फूल फ्लॅज कोणाचीच तमा न बाळगता, कोणाचीच कदर न करता हांगासर हें काम नेटान आनी मोठ्या प्रमाणात चालू केलां. आनी जे बोवाळ मारतात थळावे की बाबा हांगा सनबर्न जालो जाल्यार कितें त्रास जातलो, जाल्यार मेन त्रास जातलो किंवा हेडेक जातलो, तो म्हणजे उजव्या वटेन हांगासर आसा ती हॉस्पिटलां. त्या वटेन आसा आयुष हती घरा काडली काय आनी दुसरें मेन हॉस्पिटल आसा तें रेडकर हॉस्पिटल. म्हाज्या ह्या स्क्रिनीचेर तुमी पळोवपाक शकता. हांगासर आमकां रेडकर हॉस्पिटल हांगाच्यान सारकें दिश्टी पडटा. म्हणजे कितल्या डिस्टन्साचेर हे दोनूय हॉस्पिटलां आसा आनी लोक जो एक कन्सर्न उक्तायता तो आमकां हांगासर स्पश्टपणे दिश्टी पडटा. आमी आतां भितर वचपाचो प्रयत्न करुया. आमकां कोण आडायता बीन जाल्यार पळोवया, बाउन्सर बीन घातलेलो पळोवया. पूण आमचो प्रयत्न आसतलो तुमकां ही सुवात दाखोवपाची, कशे तरेन हांगासर काम चालू आसा नेटान तें आमी तुमकां दाखोवपाचो हांगासर प्रयत्न करुया. चलात तर. आमी हांगासर जे आसा ते हांगासर पावले. हांगासर ह्या सायटीचो एक क्या है बोलो अलाउ नहीं है सर, प्राइवेट है. अलाउ नहीं है इधर. ये सनबर्न हो रहा है. नहीं सर, क्लीन हो रहे हैं ना. क्यों क्लीन हो रहा है? कौन सा बड़ा क्लीन क्यों हो रहा है? वो लोग सब बोलते हैं तो इधर ही क्या सनबर्न इधर हो रहा है. नहीं, ओडेल्टिन क्लीन कर रहे हैं सर. क्यों क्लीन कर रहे हैं अभी इधर? ओडेल्टिन का कुछ काम रहेगा ना सर. लेकिन हम वो दिखा नहीं सकते. नहीं अभी भी तो नहीं मिलते हैं सर. आप जो क्यों नहीं दिखा सर? आम्ही हांगासर पळया की आमकां डावट आशिल्लो की आमकां आडोवंक शकता, आमकां भितर वचपाक आडयतले, तशेंच जाल्लें आसा. हांगासर वो सिक्युरिटी म्हणटा की तुमकां भितर वचपाक अलाव ना. किसने ये बोला है? कौन सा अलाउ नहीं है? वो जो हमारा सब लोग बोलते हैं ना अलाउ नहीं है. जो परमिशन मिलेगा तो आप लोग के अलाउ ले. वो ट्रक वगैरह कैसा है तो अंदर? कौन सा वो ट्रक
ट्रक का उनका काम चालू है ना सर। तो हम नहीं दे सकते जाके? नहीं, जो अलाउ रहेगा तो आप जा सकते हैं। और कोई है आपका ऑफिसर, कोई है? ऑफिसर नहीं है सर। वो कौन है? मैनेजर? मैनेजर नहीं है। कोई नहीं है? आपके भरोसे पे काम चल रहा है इधर? नहीं, हमको क्यों, हम तो सिक्योरिटी है। नहीं देखता काम, ये क्या चल रहा है, क्यों चल रहा है? काम का चालू है। हम किससे बात कर सकते हैं? बात करने पूछने के लिए? पूछने के लिए अब कौन है? और क्या हमारा बोला है कि नहीं। सर हम नहीं जा सकते अंदर? उसके लिए पूरा ये मना किया ना कि आप थोड़ा इसको उसका जो है ना इंजीनियर को ये कर लीजिए, कंफर्म कीजिए, उसका फ़ोन नंबर ले लेके उससे बात। सनबर्न इधर हो रहा है? सनबर्न इधर हो रहा है, इधर हो रहा है। तो हम नहीं दे सकते अंदर जाके? कैसा काम चल रहा है, क्या है? पता नहीं, हाँ, उससे आपसे ये लेना पड़ेगा। हम लोगों को इतना ये, हम लोग तो एक रोड का काम कर रहे हैं, जो रोड है ना उधर तक जाके हम नहीं दिखा सकते कैसा काम चल रहा है? क्या सरोज क्या नहीं बोला है सर? नहीं है, अंदर नहीं जाने का। लेकिन सनबर्न इधर ही हो रहा है? सनबर्न इधर पक्का इधर ही हो रहा है, इधर इसलिए साफ कर रहे हैं ना, इसलिए साफ कर रहे हैं। तारीख में हम लोगों को मालूम नहीं, हमको इसके बारे में हम लोगों को कुछ ये नहीं है। हम लोग ये रोड का काम के बारे में कुछ पूछेगा तो हमको बोल सकता है। सनबर्न तो इधर ही है, ऐसा सुना है। ये सब एडवर्टाइज हो गया अभी? हाँ हो गया, तो होने दो। अच्छा होने दो। सो आमी हांगासर पयलें, आमकां खबरूच आशिल्ली की भितर सोडचें ना म्हणून. सो ताणें बट क्लियर केलें, बऱ्या तरेन सांगलें ताणें बाबड्यान, कन्फेस केलें की सनबर्न इधर ही हो रहा है म्हणून. सो तुमी हांगासर पळोवपाक शकता आमकां भितर वचपाक ते अलाव करिना. आमी भितर याय नाका, पूण हांगाच्यान आमकां सगळें दृश्य जें कितें आहा तें दिश्टी पडटा. पळया तुमी कशे तरेन लेवलिंग चालू आहा, कितली पोकलिनां हांगासर घातल्या ही पळया तुमी. हांगासर पोकलिनां घालून सगळें लेवलिंग, म्हणजे आमी तेका हिल कटिंगूच म्हणपाक शकता, अशा तरेचें हांगाच्यान तरी दिश्टी पडटा. हे पळया. सो आमचे कॅमेरामन तुमकां ही सगळीं दृश्यां, ही सगळीं हांगासरले चित्र दाखयतले. सर ये कभी से काम शुरू है अभी? वो मालूम नहीं सर, काम का है. कितना दिन चलेगा और कितना स्पीड से चल रहा है काम? नहीं, वो काम तो ऐसे ही चलता है. तो आप जाएंगे सनबर्न को इधर? कौन सा? तो फ्री पास मिलेगा इधर? कौन सा? हम लोग डेल्टीन का ही है भाई. तुम डेल्टीन का ही है? हाँ. तो आपका प्रॉपर्टी इसमें सिक्योरिटी करते हैं. तो अंदर जाने को नहीं मना किया? अलाउ नहीं है सर. किसको अलाउ नहीं? कितना किया है ऐसा ये? वो मालूम नहीं है सर. आपको मालूम? वो रास्ता जो काम हो रहा है ना, इधर का हमारा रोड का काम चालू है. रोड का भी है, सो जो गाड़ी है बोल रहे हैं ना आप लोग, ये रोड का भी गाड़ी है हमारा, मिट्टी जो क्लीन. सनबर्न इधर ही होगा? सोमों का तो मालूम नहीं हमको. उन्होंने बताया ना हमको. वो हमको तो मालूम नहीं, हमको तो कोई बोला नहीं है ऐसा. सो आमी हांगासर पळोवंक शकता की सनबर्न हांगासर जाता आनी कशे तरेन तयारी चल्ल्या. सो आमकां तुमकां हेंच दाखोवपाचें आसलें की आनी कशें हॉस्पिटल लागीं आसा तें आमी तुमकां दाखयलें. जे अपेक्षे प्रमाण हांगा भितर वचपाक एंट्री ना, तेणें आमकां आडयल्लें आसा. बट आमकां हांगाच्यान भितर वचपाची गरज ना, कितें आसा तें स्पश्टपणान दिश्टी पडटा. सो आमी भितर वचपाचे एक्स्ट्रा त्रासूय आमी आनी घेवना. गरज पडिल्ली जाल्यार आमी भितर वयताय आशिल्ले, तेतूनय कांय डावट ना. सो तुमी पळया हांगासर कशें काम चलता. सो आमी हांगासर आतां सुवात पयली आनी हांगाच्यानूच तुमकां झूम करून दाखयता. तो ट्रक जो आसा ताच्या फाटल्यान आमकां जो रस्तो कसो दिश्टी पडटा, मातयेचो भराव घालून जो केला, हो रस्तो ज्यो गाडयो सनबर्ना खातीर हांगासर येतल्यो त्या गाडयां खातीर पार्किंगेची वेवस्था करपाक म्हूण तो रस्तो केल्लो आसा. फाटल्यान मेरेन थंय खडयेचे ढीग आमकां दिश्टी पडटा, एक लायटीचो खांबो दिश्टी पडटा, थंय पर्यंत हो फुडें आनी रस्तो आसा.
म्हणजे हांगासर मायन्यूटली सगळ्या गजालींची जी आसा ती तयारी केल्ली आसा. लेवलिंग जी आसा लँड ती जाल्ली आसा. सनबर्नाच्यो 5 स्टेजी आसता. सो थंय आतां मेन स्टेज खंय आसतली कितें बट आमी हांगा जेन्ना उलयले तेन्ना हांगासर जे कांय सेक्युरिटीचे लोक आसात ऑफ द रिकॉर्ड उलयतना आमकां ताणें सांगलें की दुसरोय स्पॉट थंय काम चालू आसा. म्हणजे सनबर्न आयोजकांनी 2 स्पॉट टोटल रेडी करून दवरपाचें थरयलां. जर हांगासर फाल्यां येदा कदाचित परमिशन मेळुना किंवा कितें गडबड जाली करूंक मेळुना जाल्यार दुसऱ्याय सुवातेर ते जे आसात तेंच्यांनी तयारी करून दवरल्या आनी थंय सुद्दां अशा तरेची तयारी चालू आसा अशी म्हायती आमकां मेळ्ळ्या. सो एकंदरीत आमी हांगासर पळोवपाक शकता कशे तरेन काम चालू आसा. नेटान काम चालू आसा. मिडियाक भितर एंट्री जी आसा ती दिनात. पूण हांगाच्यान आमी हें सगळें दृश्य तुमकां दाखोवपाक शकतात. हे व्हडले व्हडले ट्रक जे आसात ते यो वच करतात. पोकलीन मशिनां ती कशे तरेन हांगासर लॉबरां काडल्या ती आमी पळोवया. हांगासर हो ट्रक जो आसा तो कितें तरी मटेरियल घेवन भायर वयता. सो आमी पयले अशे तरेन सगळी तयारी जाल्या. हीच ती सुवात आसा. रेडकर हॉस्पिटल जावं आयुश हॉस्पिटल हांगाच्यान कितलें लागीं आसा हांगाच्यान कशें दिश्टी पडटा तें आमी तुमकां दाखयलें. तर ह्या स्पेशल रिपोर्टांतल्यान आमी तुमचे पर्यंत हांगासर हाडला ही सगळी सुवात कशे तरेन काम चालू आसा आनी कशा युद्ध पातळीचेर यंत्रणा हांगासर कामाक लागल्या ती. हांव विश्वनाथ नेने, म्हाज्या वांगडा विनायक सामंत आनी कॅमेरामन नितीन दारगळ पेडणे. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या गोमंतक टुडे या बुलेटिनात तुमका येवकार. हांव वर्षा आश्वेकर. सविस्तर खबरां आदी पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. महेश कोनाटकर हल्ल्या प्रकरणात मांद्रे पुलिसेन दोग दुबियेतांक घेतले ताब्यात. हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी केली जप्त. 3 जाणां आत. फारफेर पुलीस घेतात सोद. महेश कोनाटकर हल्लो प्रकरणात आमदार जीत म्हणटा सोपते आड घालतलो मानहानीचो दावो आनी हेरांक कायदेशीर घालतलो नोटीस. जितान घेतली कोनाटकराची भेट. धारगळ वादग्रस्त सन्मानाचो विषय पंचायत मंडळाक पयली येवनी आपल्या फुड्यान. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन घातले पंचायतीचेर. महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री पदाचेर देवेंद्र फडणवीस विराजमान. 3रे फावट घेतलो सुपूत. एकनाथ शिंदे आणि जित पवार हांचे खातीर मुख्यमंत्री पदाचो संपन्न विधी. मडगाव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकराक 7 दिसांची पुलीस बंदखण सोप्याच्या येतून गायब करून जाल्लो फरार. फाटले 6 म्हयनेच्यान पुलीस घेताले सोद. कुरचडे सेंट्रल बँक ऑफ इंडिया फरॉड प्रकरणात मॅनेजर आनंद जाधव 14 दिसांची न्यायालयात बंदखण. मुखेल मास्टर माइंड तन्वी वास्ताची पुलीस बंदखणीत. आणि आता खबरो विस्तारान. महेश कोनाटकर हल्लो प्रकरणात मांद्रे पुलिसेन 2 दुबावितांक ताब्यात घेतले. तशेंच हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी जप्त केली. 3 आड अजूनय फरार आसात. पुलीस तांचो सोद घेता. तुका मायकल जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच तशेंच विद्यमान पंच महेश कोनाटकराचेर बुधवारा जीव घेणो हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यात महेशाक बरोच मार लागिल्लो. हल्लो करपी 5 जाण पेडण्यांतलेच आशिल्ल्याचो दुबाव कोनाटकरान उक्तायल्लो. हल्ल्या उपरांत मायकल लोबो सयत थळाव्या लोकांनी हल्लो करप्यांक 24 वरां भितर सोदून काडपाचो अल्टिमेटम पुलिशेक दिल्लो. उपरांत पुलिशेन दुबावितांचो सोद सुरू केल्लो. हल्ल्यांतले 2 दुबावीत पुलिशेच्या हातीक लागल्यात. तशेंच हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी पुलिशेन जप्त केली. काल मांद्रेचो माजी सरपंच महेश कोनाटकर हांचेर खुनी हल्लो जाला आणि त्या खुनी हल्ल्या फाटल्यान एक 4 व्हिलर आणि तातूंत 5 जाण बुरखा घालून आशिल्ले आणि त्यात 5 जाणांनूय लोखंडी सळयांनी माजी सरपंच महेश कोनाटकर हांचेर हल्लो केल्लो आणि त्या उपरांत पोलिसांची धावपळ आणि स्थानिक नागरिक सरपंच पंचायत मंडळ आणि धाव मांद्रे पोलीस स्टेशनाचेर घेवन 24 वरांच्या भितर जे संशयीत आहात तांकां धरपाची आणि अटक करपाची. त्या नदरेंतल्यान मांद्रे जे पयली पुलीस निरीक्षक आशिल्ले शेरेफीन तांची सरकारान तातडीन ट्रान्सफर केली आणि ताचे जागेर हंगामी स्वरूपाची ताबो जे आपले मोपा पोलीस निरीक्षक आशिल्ले नारायण चिमुलकर तांचेर मांद्रे पोलीस स्टेशनाचो ताबो दिलो आणि तांणी धावपळ करून त्यांच्या टिमीन जी गाडी ह्या हल्लेखोराक
वापरलेली ती गाडी ताब्यात घेतली आणि तातून जे 2 जण संशयित असले त्या दोन्ही संशयितांकय मांद्रे पोलिसांनी ताब्यात घेतलेले असा आणि 3 जण संशयित असतात. गाडी क्रमांक आणि गाडयेची सविस्तर माहिती सध्या पोलिसांनी सगळ्या 5 जणांक संशयितांक धरल्या उपरांत दितली अशी कैद केला. ह्या वाठारांत सध्या भीतीचे वातावरण तयार जाला. ह्याका राजकीय रंग दिवपाचोय अनेक जाणांनी यत्न सुरू केल्लो असा. आता खरी गरज आहा मांद्रे पोलिसांनी की ह्याका राजकीय रंग दिवन ही मारपेट जाल्या का आणि वेगळे कारण असू येता ह्याचो शोध घेवचो आणि त्या संशयितांकडे पोलिसांनी पावन खरी कितें कसोटी आसा किंवा खरी माहिती कितें आसा ती लोकांसमोर हाडची आणि 5 जाणांक जे संशयित आशिल्ले तांकां कडक तांचेर कारवाय करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर. महेश कोनाटकर हल्लो प्रकरणात आपली बदनामी करपी दयानंद सोपटे आड मानहानीची केस दाखल करतलो आणि हेर बाकीच्यांचेर कायदेशीर नोटीस काडटलो अशी शिटकावणी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान दिली. महेश कोनाटकराच्या घरा वचून भेट घेतल्या उपरांत जीत उलयतालो. महेश कोनाटकराचेर जाल्लो हल्लो ही खूब वायट गजाल जावन आसा अशें म्हणीत आमदार जितान ह्या हल्ल्याचो निशेध केलो. पुलीस हे घडणुकेचो तपास करतात. ह्या हल्ल्या फाटल्यान कोण आसा ते बेगीनूच कळटलें अशें जिताचें म्हणणें. महेश कोनाटकराची ताच्या घरा वचून खबर घेतले उपरांत जीत उलयतालो. जे मारपाक येयले ते मारतना कोणाचें तरी नांव घेतात. नांव घेता म्हणजे इनडायरेक्टली खंय तरी कनेक्ट करपाक सोदतात. म्हणजे मुद्दम हेणे अशें केलें ते अशें केलें म्हणून ते दाखोवंक सोदतात. सो आणि एक मुद्दम स्टेटमेंट करूंक सोदता. ह्या अख्ख्या गोंयच्या जनतेक खबर आसतली आणि मांद्रेच्या जनतेक एक जाणांनी पेडण्यात लोकांक कळोवंक जाय. ह्या पयलीं खंय चलताले गन फायरिंग, मारामारी सगळी कलांगूट चलताली. जेन्ना हांगा एंट्री जाली हे पयलेच फावट कांड जाला. म्हणजे हेचेर लोकांनी विचार करचो. जे स्टेटमेंट्स करतात पळय ते कितें म्हणून थंय सगळें खबर आहा. हे मारामारी कितें गन फायरिंग मार तुम्ही न्यूजारूय पळयताले फाटले न्यूज गेल्या पयल्या वर्सांचे पळोवंक शकतात खंय जाताले. आयज हांगा खंय तरी येवंक जाय. लोकांनी हेचेर विचार करचे आनी हेचेर विशय काय ना. पूण एक सांगता जाला ते रॉंग जाला आनी हेचेर सोक्षमोक्ष लागता. कोनाटकर हल्लो प्रकरणात आपल्याचेर फटीचे आरोप करपी दयानंद सोपटे आड मानहानीची केस घालतलो अशें जिताचें म्हणणें. मांद्रेच्या जनतेन सध्या रेस्ट दिल्लो आहा. तेणी विश्रांती घेवची, काळजी घेवची आपल्या तब्येतीची. बेश्टेच आबूज जावन कितें स्टेटमेंट करचें न्हू. तेणी आपले जे पक्षाचें काम आहा तो सिनियर एक पॉलिटिशियन्स आनी म्हाका दिसता तेणी मॅच्युअर्ड आन्सरां दिवची आनी मॅच्युअर्ड स्टेटमेंट्स करचे. अशें एलिगेशन्स करता पळय तेच्या पयलीं तेणी 1000 फावटी चिंतपाक जाय. म्हाजे लिगल तुमकां सांगला त्या प्रमाणे लिगल नोटीस आतां वयतली. तेच्या डिफॉमेशन केस पयली पडटली. कित्याक विदाउट एनी एविडन्स तो जो उलयता तेका रिप्लाय मेळटली. हेचेर हांव कोणाचें आयकचो ना बाबा हें नाका तें ना. हांव स्ट्रेट अवे करतलो करपाचें ठरयलेलेंच आहा. कित्याक हें चड जालें. इल्ले करून हांव इतले दीस वगी आसलो बारीक स्टेटमेंट्स सोडून घातलेले आसूं हांव म्हाजें काम करता म्हणून. पूण हें अति जाला आतां आनी तेका स्ट्रेट फॉरवर्ड रिप्लाय कितें तें मेळटलें. निवृत्ती शिरोडकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सनबर्नाच्या कुफुसावाचेर निमणो पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे उरयलो. रोहन म्हणटा पंचायत मंडळा ह्या विशय घेवन आपल्या म्हाऱ्यान येवनी मागीरूच आपूण ह्या विशयाचेर ठाम कितें तें उलयतलो. I'll comment on Sunburn after the panchayat and things come to us. I have not received it, so let us keep Sunburn for the next time. Once we get things, let the issue within the panchayats first come clear, then we talk. धारगळ हांगासर जावपी सनबर्न हो सध्या वादाचो विशय ठरलेलो आसा. धारगळ पंचायतीन 5 विरुद्ध 4 अशी मान्यताय सनबर्नाक दिली असली तरी जे 4 पंच सदस्य आसा धारगळेतले ते अजूनय खर विरोधान आसा. हेचेर उलयतना पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे यांनी आयज एका कार्यक्रमा उपरांत उलयतना सांगले की सध्या जो सनबर्नचो इश्यू चालू आसा तो धारगळ पंचायतीचो आसा. त्यांचो अंतर्गत विशय जो आसा हो अंतर्गत विशय अजून सुटोंक ना. तो विशय जेन्ना सुट्टो आनी तो विशय घेवन जेन्ना धारगळचे पंचायतीचे मेंबर्स आपल्या कडेन येतले तेन्नाच आपूण हेचेर उलयतलो अशें रोहन खंवटेन सांगलें. जेन्ना आमी ताका परमिशना बद्दल विचारपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना तेचेर कांय त्यांनी जाप दिवंक ना. पूण त्यांनी एक मात सांगलें की धारगळ पंचायतीचे पंच सदस्य किंवा सरपंच पंचायत मंडळ हो सन्मानाचो विशय घेवन जर तेंच्या कडेन येयले तर त्याच्या उपरांतूच ते ठोस कितें आहा तेंचो निर्णय तो दितले. अश्योच अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येता. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही.
फेस्ताच्या फेरये वयल्यान सोप्याकारांच्या पैशा वयल्यान केल्ले अटकेक मडगांव पालिकेच्या क्लार्क योगेश शेटकाराक 7 दिसांच्या पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. फेस्ताच्या फेरयेच्या सोप्याकारांचे सुमार 17 लाख रुपया ताणें आपल्या बँक खात्यांत भायल्या भायर ट्रान्स्फर केल्ले. योगेश शेटकाराक फाटल्या जून म्हयन्याच्यान गायब आशिल्ल्याचें कळटा. मडगांव नगरपालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकारान होली स्पिरीट चर्चीच्या फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपोकाराचे 17 लाख रुपया भायले भायर आपल्या बँक खात्यांत ट्रान्स्फर केल्ले. पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान हे प्रकरण फाटल्या जून म्हयन्यांत उक्ताडार हाडिल्ले. ते उपरांत योगेशाक पालिकेन सेवेंतल्यान निलंबीत केल्लो. उपरांत योगेशा 8 पुलिशेंत गुन्यांव नोंद केल्लो. गुन्यांव नोंद जाल्या उपरांत योगेश गायब जाल्लो. मडगांव पुलिशेन ताचे आड लुकआउट नोटीसूय काडिल्ली. 6 म्हयन्या उपरांत आतां योगेश मडगांव पुलिशेच्या हातीक लागलो. आयज सकाळीं मडगांव पुलिसांनी योगेश शेटकर जो मडगांव म्युनिसिपालिटीक एक 17 लाखाचे फ्रॉड केल्ले ताका अटक केल्ली आनी ताका आतां मडगांव JMFCक प्रोड्यूस केलो आनी मडगांव JMFCन ताका 7 दिसांची पुलीस कस्टडी ऑर्डर केल्ली आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाणे आमी जेन्ना मडगांवचे चेअरपर्सन दामोदर शिरोडकर हांकां कॉन्टॅक्ट केलो की तुमी कितें कारवाय करतले, कारण आतां सगळी नजर आसात मडगांव म्युनिसिपालिटीचे. सो दामोदर शिरोडकरान सांगलां आतां ताका अरेस्ट केल्ले कारणान आमकां कारवाय करपाक बऱ्या पडटली. तरी आसतना आमी एकदां कायदेशीर सल्लो घेतले, आमचे एडवोकेटा कडेन कन्सल्ट करतले आनी ताजे नंतर फुडली पावल आमी घालतले. आतां सगळ्यांच्यो नजरो लागिल्यो आसा की मडगांव म्युनिसिपालिटी योगेश शेटकाराक टर्मिनेट करतली काय कितें, कारण फाटले 5 म्हयने योगेश शेटकार हो गायब आशिल्लो आनी तो मडगांव म्युनिसिपालिटीन ताका सस्पेंड केल्लो. सस्पेंड करतकीर जेन्ना तूं येवन सायन मारची पडटा थंय योगेश शेटकार मडगांव म्युनिसिपालिटीक केन्नाच आयलो ना आनी ताका लागून आतां मडगांव म्युनिसिपालिटी कितें एक्शन घेता तेंय पळोवपाक जाय. त्याच बरोबर ते 17 लाखांतले 3 लाख योगेश शेटकारान भरिल्ले आनीक 14.5 लाख उरतात ते कशे रिकवर करतली हेंय पळोवपाचें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू मलकणकर. सेंट्रल बँक ऑफ इंडियाचे कुर्चडे शाखेत जाल्ले फ्रॉड प्रकरणात आनंद जाधवाक आदनाकूय 14 दिसांची न्यायालयात बंदखण दिल्या. जाल्यार ह्या प्रकरणाची मुखेल मास्टरमाइंड तन्वी वस्ताची पुलीस बंदखण आनीक 2 दीस वाडयल्या. पळयात ही पुराय बातमी. जाधव आजो सेंट्रल बँक ऑफ इंडियेचो ब्रँच मॅनेजर काकोडा ब्रँचाच्यो आज ताजी 2 बेल एप्लिकेशन आशिल्ल्यो केपें कोर्टा मुखार, ज्यो आतांच आर्ग्यू जाल्यात. आनीक JMFC ए कोर्ट केपें आनी ऑर्डरी खातीर दोनूय मॅट्रीक शेनवाराक सकाळीं दवरल्यात. आतां एक बरी सांगपाची गजाल म्हणल्यार दोनूय मॅट्रीक जातूंत आमी अरेस्ट आसा तातूंत पुलिसांनी ज्युडिशियल कस्टडी मागल्या. म्हणल्यार आमचे ताजे कडल्यान इन्व्हेस्टिगेशन कितें कंप्लीट जालां अशें सांगलां. सो आमकां ताजी कंटिन्यूड पुलीस कस्टडी नाका अशें म्हणून ज्युडिशियल कस्टडी ग्रांट केल्या. सो कोर्टान ताका ज्युडिशियल कस्टडी दिल्या आनी ऑर्डरी खातीर शेनवाराक मॅटर दवरल्या. बाकीचे आनी एक 2 ऑफेन्सीस आशिल्ले तातूंत एक ऑफेन्साक आमी एंटिसिपेटरी बेल एप्लिकेशन फायल करून ऑलरेडी ऑर्डर घेतली. सो आमी आतां शेनवाराक ह्या ऑर्डरीची वाट पळयतले आनीक वी आर होपफूल की बरी ऑर्डर येतली. केपें कोर्टाक तांकां जे आनंद जाधव जो मॅनेजर आनी तन्वी वस्ता तांकां प्रोड्यूस केला आनी कोर्टाचो निर्णय येयला की जो जाधव आसा ताका 14 दिसांची ज्युडिशियल कस्टडी तशेंच तन्वी वस्ताक 2 दिसां रिमांडार. तशें फाटल्या दिसांनी ताणें FIR बेला खातीर अपील केली. एक बेल ऑलरेडी आसा आनी 2 अपील केले. ताचें डिसिजन शेनवारा जातलें. तशेंच ते तन्वी वस्ताक ताका 2 दिसां रिमांडार घेतले. तशेंच ताणें परत एक फावटी ताणें बेला अपील केलें आयज. तेजें बी डिसिजन आनी जे परत ताका 2 दीस रिमांड तेजें डिसिजन आयज खंय तरी कोर्टान जजमेंट आशिल्लो तो लोकांचें लक्ष आशिल्लें आनी तेजेर आयज दोगांयचो जो जाधव आसा ताका 2 दीस पुलीस कस्टडी आनी ताका 2 दिसांचो रिमांड मेळ्ळा. बांदोड्या RPRF शाळेच्या मुख्याध्यापिकांची परतून बदली केल्ल्यान विद्यार्थ्यांनी वर्गाचेर बहिष्कार घातलो. कांय वरां उपरांत मुख्याध्यापिकेची बदली रद्द केल्ल्याचे कळल्या उपरांतूच विद्यार्थ्यांनी वर्गात प्रवेश केलो. स्टुडंट आणि सध्याची आमची पॅरंट टिचर असोसिएशन आणि विनंती केले उपरांत 24 तासां भितर ताणें आमची विनंती मान्य केली आनी दत्तात्रय सराक हांगा दवरला. आमची सगळ्यांची अपेक्षा आसा
ते रिटायर जाय म्हणसर किंवा 3 वर्सां तरी ते हांगाच उरचे जाल्यार स्कुलाची प्रगती आतां जाल्यात ताजे विशय चड जातोय. आनी ह्या सगळे हांगा जमिल्ल्या पालक शिक्षक संघाचे वतीन हांव एक ह्या शाळेचो माजी विद्यार्थी, ह्या शाळेचो माजी शिक्षक त्या निमतान तांचे मना काळजांतल्यान उपकार म्हणटा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. हांगा दत्तात्रय सर हांगा ट्रान्सफर जावन 3 म्हयने जाल्ले आयिल्लो. ताका काल अकस्मात ट्रान्सफर ऑर्डर जाल्या पूण तेजें रिजन आमकां मेळूना कित्याक ट्रान्सफर मारले ते. म्हणून आमी काल मॅनेजमेंटा कडेन गेले, तांकां विचारले बाबा तुमी ट्रान्सफर कित्याक मारल्या. सो तेंच्या कडेन प्रॉपर रिजन नाशिल्लें. सो आमी तेंच्या कडेन डिमांड केलें की आमकां तो बॅक प्रिंसिपल म्हणून जाय. ताणें 3 म्हयन्यांचें डेव्हलपमेंट केलें, आमच्या स्कुलाक जे डिसिप्लीन लायलें कळ्ळें न्ही, त्या खातीर आमकां तो जाय म्हणून. तेंच्यांनी सांगलें आमी मिटींग घेता आनी तुमकां कळयता. आमी तांकां काल सांज मेरेन तर कळय सांगिल्लें. आयज जो क्रावड जातलो तो मॅनेज करूं शकचे ना म्हणून सांगिल्लें. तेंच्यांनी सांज मेरेन तर आमकां सांगूं ना. सो आमी सगळीं पेरंट्स आज हांगा जमल्या, भुरगीं जमल्या की आमी जो पर्यंत ते रिवोक करना आमगेले ऑर्डर ट्रान्सफर ऑर्डर सराची तो पर्यंत भुरगीं स्कूल स्टार्ट करपाक दिवपा ना. सो ट्रान्सफर ऑर्डर कोणी काडले? मॅनेजमेंट काडला, विलियम्स मॅनेजमेंटान काडलेली. सो आमकां फोन आयलो मॅनेजमेंटाचो, रोखडोच केलो तेंच्यांनी की आमी रिवोक करता, आमी तोंडी सांगता लेटर तुमकां थोड्या वेळान येतले, स्कूल स्टार्ट करा. पूण आमची भुरगीं आयकुपाक तयार ना, पेरंट्स आयकुपाक तयार ना. जो पर्यंत ऑफिशियल लेटर आमच्या हातीन येना तो पर्यंत आमी बॅक घेवची ना हें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. मॅसेज तेंच्या कडेन केल्लो आसा. आतां आमचो मनीस लेटर घेवन येतलो, ते लेटर येतकीर आमी मागीर स्कूल स्टार्ट करपाक दितले. ना 3 म्हयने जाले ताका हांगा रिक्रूट केल्लो. म्हयन्यानूच रिटायर जाले आनी हे 7 म्हयन्यान हो 7थो प्रिंसिपल जी काल आयल्या. भुरग्यांचेर अन्याय जाता असो आमकांय बी दिसता, कित्याक आमची भुरगीं हांगा रिटायरमेंट जाता तेन्ना हांगा प्रिंसिपल ट्रान्सफर करता. सो आमकांय खंय तरी दिसता आमचे भुरग्यांचे ते विचारूच करना काय म्हणून. होच डिमांड आमी तेंच्या कडेन घेवन गेले की रिटायरमेंट झोन हे स्कूल करनाकात. आमी फक्त रिटायरमेंट दिवपाक हांगा बसूना पिटी, आमी आमच्या भुरग्यांचोय विचार करतात. सो आमी प्रोटेस्ट केला तर 3 मंथ्सा खातीर न्ही, दीस इज फॉर फ्युचर. गोंयांत दिव्यांगां खातीर कॉम्पोजीट रिजनल सेंटर खातीर केंद्र सरकारान मान्यताय दिल्या. ह्या सेंटराच्या माध्यमांतल्यान दिव्यांगां खातीर अभ्यासक्रम आनी वेगवेगळ्यो सुविधा उपलब्ध आसतल्यो अशी घोशणा समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी केला. बेरेस्तारा पर्वरीच्या संजय स्कुलान संवसारीक दिव्यांग दीस मनयतालो. ह्या कार्यावळीत गोंयच्या फामाद दिव्यांग चित्रकार फेड्रिका मिनेझीस हांणी आपल्या कश्टान केल्ल्या 4.5 लाख रुपयांची विधी दिव्यांगां खातीर कामा खातीर ह्या संस्थेक दिला. Working in the sector of disability, today I'm extremely delighted to announce that one of its kind, a state of art composite regional center, which has been recently approved by Government of India, and I thank the Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Ji Modi, and our own Union Minister, Shri Dr. Virendra Kumar Ji. This CRC will provide under one roof various courses and rehab services to all PWDs from Goa. So this is a big announcement that I was saying and Mr. Commissioner was referring to, because this will change the life, and you would find every PWDs will find an opportunity to learn better and to have their own livelihood. Composite Regional Center. It is totally funded by the central government. एकाच जाग्यार ज्यो कितें गजाली डिसेबिलिटी सेंटराक लागता, वेदर देर आर कोर्सीस लायक ऑक्युपेशनल थेरपी आसतले, स्पीच थेरपी आसतली. आतां तुमकां खबर आसा की स्पीच थेरपीस्ट गोंयांत मेळना, आमी एक दिली सुद्दां मेळना, प्रत्येक स्कुलान शॉर्टेज आसा. हे सगळे कोर्सीस हांगा जातले, हे कोर्सीस हांगा गोंयांत ना. आतां आमी सायन लँग्वेज कोर्स सुरू केलो अंडर CRC. So CRC has already started, but at a very, very small scale. But it is now going to take a shape in a proper building which will be totally funded by the central government. And various courses, various rehab services, various facilities for family members of person with disabilities, which is very, very important, which will be started. Counseling astale, assessment थंय जातले, disability certification जातले, special educationाचे courses थंय सुरू जातल्यो. आणि हे सगळे आसतना ताची जी रनिंग कॉस्ट जी आसा, डे टू डे खर्च जो आसा तो सुद्धा सेंट्रल गव्हर्नमेंट करतली. बिल्डिंग खंय जातली? आता स्टेट गव्हर्नमेंट विल अलॉट द लँड आणि दे आर सून फायनलायझिंग द प्लॉट ऑफ लँड.
मयेच्या जांभूळभाट वाठारात दुकान फोडून रोख रक्कम मिळून सुमार 10,000 रुपयांचो मालमत्तो फारेलो. मजगती ह्या सारे प्रकरणात दोगांय दुबावितांचेर पुलिसेन चौकशी केल्ल्याची माहिती मेळटा. मये वाठारात मुख्य रस्त्या कुशीक आशिल्लो नागेश शिरोडकर हांच्या स्टेशनरी दुकानात ही चोरी जाली. मंगळारा मध्यानराती दुकान फोडपाची ही घडणूक घडल्याचो अदमास आसा. चोरांनी मेन गेटीचे कलियाद आनी कडी तोडून दुकानात चोरी केली. दुकान फोडिल्ल्याची माहिती मेळटकीच दिवचल पुलिसेन चोरयेचो पंचनामा केलो. फुडलो तपास चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हाचे पयलीं 2 फावटी हे दुकान फोडिल्ले अशें कळटा. दुकानात चोरी आली खंय केन्ना आली तुमकां केन्ना कळ्ळें? म्हाका सकाळी कळ्ळें. तेन्ना कशें कळ्ळें तुमकां चोरी आल्या म्हणून? हांव तर उगडून येयलो लॉक तोडलेलो आसलें. चोरांनी कितें व्हेलें भितरले? भितर 10,000 सामान येयलें. तुमकां पुलिसेक कळयल्या? कळ्ळें. पुलीस येयले? पुलीस येवन गेले. आनी तुमचो कितें दुबाव बी आहा कोणाचेर चोरी केल्या अशें? काय सांगू शकना. पोलिसांनी कितें केलें? सुणे हाडलेले? सुण्या ना जोरान चवथेन येवन घेवन येयले. हांगातले म्हणजे 10,000 ह्यान पयलीं केन्ना जाल्ली दुकानात चोरी? नमस्कार, हांव समीक्षा आनी म्हाज्या पप्पाचें हे शॉप आसा. फाटलीं 50 वर्सां जालीं आमी हे शॉप चलयता. आणि आयज सकाळी म्हणजे काल रातचे सुमार आमच्या ह्या शॉपार चोरी जाल्लेली आसा. म्हणजे मेन जी गेट आसा ते गेटीचे लॉक फोडून चोरांनी भितर येयले ते आनी आमचे सगळे सामान म्हणजे थोडेशे सामान व्हेले. कॅश आसले ते बीन व्हेल्ले आसा. सो आमी तशी सकाळी पोलीस कंप्लेन केल्लेली. तशेंच पोलिसांनी येवन इन्व्हेस्टिगेशनूय केलें आनी मागीर तेंच्यांनी सगळी आमची कंप्लेन बीन बरोवन घेतली आनी तेंच्यांनी सांगलां आमी इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. तशेंच तेंच्यांनी दोग जाणांक धरला. तेंच्यांनी म्हणजे तेंच्यांनी इन्क्वायरी करपाक तेंकां तेणी आपयला. फाल्यां सुद्दां सकाळी 10 सुमार तेंकां सांगलां यो म्हणून आनी आमी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून. आतां पळोवया कितें करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. महाराष्ट्रात महायुतीचे सरकार वेचून आयल्या उपरांत भाजपाचे देवेंद्र फडणवीस हाणें महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री म्हणून शपथ घेतली. फाटले 2 सप्तकां सावन महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री पदाची माळ कोणाच्या गळ्यात पडटली हाचेर सगळ्यांची नदर आशिल्ली. निमणे मी पुन्हा येईन असो दावो करीत फडणवीसान आपल्या उतरां खरी केलेली आसा. 3रे फावट मुख्यमंत्री पदाची शपथविधी घेतली. शिवसेनेचे एकनाथ शिंदे आणि महाराष्ट्र काँग्रेसीचे अजित पवार हाणें उपमुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतली. सोपूतविधी सुवाळ्याक एकनाथ शिंदे, बाळासाहेब ठाकरे आणि आनंद दिघे हांचे स्मरण केले. ह्या वेळार पंतप्रधान नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा हांचे सयत अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांचे ही सुद्धा आशिल्ली. भाजपा सयत राज्यातले मुख्यमंत्र्याकूय शपथविधी सुवाळ्याक आमंत्रण आशिल्ले. देवेंद्र सरिता गंगाधरराव फडणवीस ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारताच्या संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन. मी भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन. मी महाराष्ट्र राज्याचा मुख्यमंत्री म्हणून माझी कामे निष्ठापूर्वक व सत्सद विवेक बुद्धीने पार पाडेल आणि संविधान व कायदा यानुसार सर्व तऱ्हेच्या लोकांना मी निर्भयपणे व निपक्षपातीपणे तसेच कोणाच्याही विषयी ममत्वभाव किंवा आकस न बाळगता न्याय वागणूक देईल. गुरुवर्य धर्मवीर आनंद दिघे साहेबांचं स्मरण आणि देशाचे कर्तबगार आणि लोकप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी व देशाचे कणखर गृहमंत्री अमितभाई शाह यांच्या भक्कम पाठिंब्याने, आशीर्वादाने तसेच राज्यातील 13 कोटी जनतेच्या आशीर्वादाने मी एकनाथ गंगूबाई संभाजी शिंदे
ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारताच्या संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन. मी भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन. मी महाराष्ट्र राज्याचा उपमुख्यमंत्री म्हणून माझी कामे निष्ठापूर्वक. आशाताई अनंतराव पवार गांभीर्यपूर्वक प्रतिज्ञा करतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारताच्या संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन. मी भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन. मी महाराष्ट्र राज्याचा उपमुख्यमंत्री म्हणून माझी कामे निष्ठापूर्वक व विवेक बुद्धीने पार पाडीन. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव वर्षा आश्वेकर तुमचो निरोप घेता आनी खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस. आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. Ladies and gentlemen, Manoj Bajpayee here in the house. I hope we have, I wish we had about a couple of hours with him at least, but unfortunately we don't, so we'll make the most of the time that we get from you. It is an absolute pleasure and honor to get to speak with you. Hopefully we'll dig into your craft and you as a person as well. I thought maybe a good starting point might be to start with something generic, you know, the word dialogue. What does that mean to you? How has your understanding of that word changed over the years? Okay, it all started with my obsession and passion for poetry recitation from my childhood. I used to represent my class in elocution contest, and that was the time I realized that each and every word is actually, you know, thought about, weighed, and then put into that sentence. It has its own rhythm, it has its own importance in that, not only in that sentence, but also in the whole poetry. Okay, that was the beginning of it. The perfecting, the understanding the rhythm of it, understanding the pitch of it, where it has to be pitched, and where it, and also where it has to be emphasized. It can actually change the meaning completely. So every person who is reciting the same poem, you know, going to mean something else, just because of the emphasis, just because of the rhythm that the person who is reciting it. And so very early in my life, I started understanding the meaning of dialogue, meaning of the sentence which is given to you to say, to sing, or to recite. Okay.
When I got admission in Delhi University, that was the time I was completely blown away by the amount of work that I had to do to really perfect the art of delivering dialogues. A teacher of dramatics came and she heard me saying those dialogues, and she shouted at me and said that, everything that you're saying is wrong, your pronunciation is wrong, your pitching is wrong, your rhythm is wrong. And I was thinking that I'm coming from a poetry background, so everything is going to be, all fine. But it was not. Then the work on my dialogues and delivering and understanding of those dialogues, everything started changing, taking a new shape. When I started doing a professional theatre, that was the time I realized that there is dialogue and there is speech. That there are branches in the dialogue itself. I was looking for somebody who could teach me the speech or the dialogue delivery. I could not get one teacher, Sudhir. There was not even one teacher who could be called an expert on dialogues and speech. Then I started looking for that particular person. So I went to Shri Vallabh Vyas, who was a very fine actor from National School of Drama. I sat with him. He made me understand that the reading of any Sanskrit literature loudly will help you in your diction, in your pronunciation, in dialogues. So I started doing that very blindly. Then I went to somebody else. Then I went to somebody else. So the one word that you say, dialogue, encompasses so many other facets, so many other things. Then now came the speech. There was this friend of mine who was very senior to me, though I like to call him a friend. We've been roommates also in Mumbai. And suddenly someone said that you stayed with Vineet and you could not work on your speech. You have not learned speech. You should go back to him. So I started going back to him and started understanding all the things that I have to keep in my mind when I'm given these lines to say, which is called speech. And that was the time, one line that he said, which always stayed with me, no matter how bad the script writer is, Manoj, there is always going to be connection of the second paragraph in the first paragraph itself. So try to understand how many topics, how many issues that the script writer is touching when you are saying the speech, and that way you will learn the speech very fast. But I had to really perfect it. I have to practice it. Now, all of this that I'm talking about has to do with this word called craft. Now, at this age, when you ask me dialogue, for me, the pause is the most difficult dialogue for any actor. The silence is to understand that silence and to give as much importance as possible in that given time is the best way to deliver a dialogue. When there is no dialogue, there are too many dialogues. It's just that you are not voicing it, you are not saying it, but they are happening inside your brain, they are happening inside you. And that is where, actor's job is far more important. What are the dialogues which is happening in your brain when you are just looking into oblivion or just looking at the other character? What are the dialogues that the character wants to say but he's not saying it? That you have to coin. No script writer will give it to you. And that is why I say when there is no dialogue, there are too many dialogues for an actor to write within himself. Because even today, what is thought of as a great performance, if there's a certain clip that needs to be shared about on social media, it's usually a clip of a person reciting a long dialogue. Right. There is a tendency to think of a certain memorization of lines as the pinnacle of expression on some level, at least in mainstream cinema. That's because, in that clip you are trying to, attract the audience's attention.
So dialogues are the best way, when it is said. So many performances of mine, when my speeches have become very popular. So people like to put those, small clips as reels to get the attention of the viewer. It's easy way to do it. But when you put a Bhosle's shot, which has no dialogue, I would love to see that. I would love to see what all was happening in Bhosle's mind, and as an actor, how far I succeeded in conveying those dialogues that were unseen, unsaid. So on some level, are you constantly engaged in a conversation with the director, maybe knocking off certain lines, maybe asking certain questions of the script? Hey, does this need to be said? Does this need to be said as long? Okay. I mean, when you are young, when you are thriving, you give so much importance and weightage to the dialogues that even if one dialogue is cut away, you actually fight for it. You think that this is the opportunity for me to really get the attention of the viewers towards myself. But as you age, as you mature, as you live your life, and as you go through so many performances, you feel that many of the dialogues which are written there are unnecessary, or some of them are repeating themselves. So that is where I personally feel, Sudhir, that actors, there are two phases of actors, every actor. One is before 40 and one is after 40. Before 40 is when you are trying to mature, living life, trying to understand the flow of life, your own conflicts, the confusion. It's only after 40 you start realizing what all you've done and what all you could do and what all could happen. And not everything was unpredictable. It's just that I was too young to understand it. There is limitation, and also you suddenly start realizing that there is a futility in wasting too much energy on everything. There are many ways you can achieve those things without wasting that much of energy. You know that just by raising this finger, I can say too many things. I don't need to get up and raise my finger. Just by sitting here and looking, I can convey the same meaning. So all of these things, come to you only after a few years of not only performing, but also a few years of living life. People who have extensively followed your work know your dedication to it, know how you allow for yourself to be consumed by the characters that you play, in a way that few actors generally do. And I was thinking about it, and I wondered what toll that would take on you, the person. On Manoj Bajpayee, the husband, the son, the citizen, the individual. When you allow yourself to be consumed by certain characters, maybe you take them home, maybe you're suffering a bit too much. Suffering is the right word. Actually, I can't say that, I have come out of all the characters I have played till now. No. It's just that, those characters and the work I have done on them, they may be still there. I never tried to, get them out of my system. It's just that I chose I just moved on to some other things, right? But the bruises of those characters, they must be there. I think that is why somewhere I feel that the actors who take that route to perform a character, they become quieter, they become far more moody, far more unpredictable to themselves. When I'm not talking to Sudhir, I would like to sit in a corner and observe people from there, or be with myself rather than talking, right? So I think it's the clashing of too many characters, because brain is something has been storing everything. The person Manoj Bajpayee and his conflicts and his life and his confusions and his tragedies and his romance of life, everything. And there is another corner which has been storing all the characters that he's been playing, because he was, as you said it so rightly,
I was playing it in a way that I completely thrown myself into the fire to achieve that. So I can't say that they have that approach didn't harm me here or didn't leave a bruise somewhere, didn't leave a mark somewhere. It has. I'm not aware of it, and I don't want to be aware of it. Because we are now discussing about different kinds of cinema and what they are able to offer to actors, I want to ask you this. There is a certain narcissism associated with being an actor on some level, because you get to see yourself on screen, you get to, savor the pleasures of people watching you. But what I wanted to ask here is, how have you managed to remain insulated from the pleasures of stardom? Because you could so easily have chosen that path. Oh yes, and thank you for mentioning that. I don't know, I just love strolling in the market and buying my own vegetables. I just love it. It gives me much more high than people taking my selfies. Selfies, I somehow feel that it is entering into my private space. It's being too close to me. Nowadays, even my wife is not that close to me. So, but you know, on a serious note, I personally feel that if I'm going to be keeping my car window black, how I'm going to be close to the people? How I'm going to understand what they are going through? How I'm going to observe them, get those characters, get their mind into my performance? More I'm going to cut off from them, more downwards my journey will go. It's going away from, my kind of an actor can't afford to be away from the people, simple, okay? Because I have not been chasing stardom ever. So stardom is a very different thing altogether. Stardom has to do with the mystery, stardom has to do with the glamour. None of these things I was chasing ever. What I was chasing is the roles, because I always enjoyed playing roles where I could feel that that's not me. This is somebody else. When that happens in few shots or few scenes of my film, I say, okay, you know, somewhere I succeeded in playing it well. Even if it is 2 shots, even if it is, say, five shots. You know, when I watched Gali Guliyan, why I say that it was very difficult, it's one of my best performances, my most favorite performance, because many of the scenes I personally feel that how could I do it? How could I not go mad doing that? So when you feel that as an actor, you feel that you've achieved something a little bit. You can't do it if you are away from people. You can't do it if you are not getting out of your comfort zone and mingling with the crowd. I would like to travel in a metro. I would like to travel in a local train and just see those people every day celebrating life, even in that miserable condition. Because these are the people I'm going to portray on the screen. And if I'm not close to them, then there's a problem, because that's going to show in my performance too. You're still fairly well known. You're still fairly well known. Oh yes. So do they allow you to have an authentic metro experience? But you know what happens, that if you are not chasing stardom, if you are not leading a star's life, you are also not trying to be seen. What happens most of the time that actors want to be seen. When they want to be seen, they are going to behave in a certain way. When people are, the crowd is invariably going to look at them. So I don't want to be seen. That's the last thing I'm looking for when I'm in public. Because I'm busy looking at the things, you know, looking at the people moving, or someone is standing at the bus stop, or someone is sitting and selling something. I'm busy looking at them rather than looking at myself. I like how it beautifully tied in with the subject of our conversation, which is mastering the unseen. Right. Yes. And one thing I learned from many of the actors who were really greats, and nowadays some of them are contemporaries, few of them. Like, an actor has to be like a fly on the wall. You know, he is in the room, but he is still not in the room. If you achieve that in real life,
then things become quite easy. When then you can see things which is unseen. First you have to be unseen, just to see the things very clearly right in the room. On a related note, because you mentioned Gully and how you think it's among your better performances, there's a moment there when your brother sort of enters the space, and it's striking how you avert eye contact with him. Right. You can barely get yourself to meet his eyes, and so these little touches that you bring to a character. How much of that is something that you do in the spur of the moment? How much of that is well thought out? And you know what? I do not want to meet his eyes. I don't think that with that those kind of details you don't think when you are reading the scripts. But those are the things that you start thinking about when you get the script one day or the scene one day in advance when you're in your room, hotel room, and then when you're reading it once, twice, thrice. You are trying to understand what has happened before and what is going to happen after. And then that is the time suddenly it kind of starts, those little things starts occurring to you. Then you want to try it out on the set. Then you go there and you rehearse and try to find out how much is it feasible, how much is not feasible, looking at the position of the camera, or how much it is agreeable to the director. There are too many things are going on, and also you feel that there is a co-actor with you. Is he getting it, or he is not getting it? There is no point telling your co-actor to look at your performance and then respond. No, if he can't see it, then you have to find other nuances for the character in that situation. So yeah, there's a work that keeps going on and on and on, and then your director wants you to watch the film and be more miserable about it, because I hate watching my own, because I always feel that this performance is something it is a never-ending process, never ending. You ask me to watch my own film, I'll be hitting my head all the time, because why I could not think of those nuances, why I said my dialogue on that pitch, why my rhythm of this particular dialogue was, this, it could have been that way or this way, but you can't help yourself. Now it's done, okay? And actors mostly are left in miserable condition after watching their own performances. And I don't want to go through. While we're discussing nuances in performance, right, in Devashish's Choram, the way you carry your baby about while you're running here, while you're escaping people, it almost feels like you're almost a kangaroo, right? Almost like a child in your pouch, and it feels like you're a singular creature. And I want you to touch upon this, and by extension, bringing a certain physicality to your performances, right? Often the sort of physical transformation that's extensively discussed is losing weight, or putting on weight, or having a six-pack abs. These are the physical transformations that are often spoken about. But these little details often go unnoticed. I mean, there is a difference between the body language or the physicality of my character when he is young. He's a rebel, okay? So his physicality is very different. But when he's on the run with the baby after his wife is shot dead, when he's in Mumbai working in a construction place, his body language is completely beaten up. And when he's running, he's not Amitabh Bachchan, right? He's running for his baby's life. He's running to find an answer for so many things. So the body language had to be different. Someone who is exhausted, someone who is already, somewhere he has already accepted defeat, but he has to run for the baby. He has to run and go back into the jungle for the baby, where he doesn't want to go get into, right? This is where he was running away from, but he has to get into the jungle all over again only for his own baby's life. So the exterior is something which should be very, very subtle, I personally feel. In Aligarh, I was playing Ramchand series. Professor was gay, but there was no
extreme, what do you call, gay physicality that people have been so used to, watching it on screen, that I was completely bored and annoyed with it. I decided, I was very stubborn, that I'm not going to give any very obvious, physical physicality that is going to suggest that he's gay. Not at all, because the people, the friends that I have had were gays. None of them look like those filmy, gay portrayal. So I had to do this. Just one simple thing that I have done, the way I'm sitting here, that's the way I was sitting in the whole film. Okay, whenever she was sitting. That was the only small suggestive physicality I have given it to him. So likewise, with all the portrayal, all the performances, all the characters, little bit here and there, little bit suggestions of exterior that I try to incorporate in my performance. And these crucial details play their part in avoiding certain stereotypes, in adding to the flavor of a film. Mr. Manoj, I would absolutely love to keep engaging with you for a longer time. I'm loving talking to you. Thank you so much. But maybe I just want to be greedy here and ask you a question or two, if I can manage it, before opening it to the audiences. Yes. I want to, anybody who's been in love with a person, with a process, knows that it's constantly changing, right? It's never one thing for too long. You fell in love with acting from when you were very young. Right. How has that love transformed? And what's keeping you in love now? Okay. What I remember from my childhood, I was in, I think, 5th standard. Thus, I think I can only remember that time because my parents were film buffs, and they used to travel to district town where we were in a boarding to meet us and to get us out of the boarding and take us to watch one film or two films. Okay, that's how I remember. I remember Mr. Bachchan's Zanjeer. That's that far I can remember. And not many scenes I remember till now. I haven't watched Zanjeer after that, only because I didn't want that memory to be corrupted. So it's just whatever was happening on the screen in that dark theater just fascinated me. It's a different world, and realized that a person can actually be so many things, so many people he can be. That fascinated me quite a lot. And then later on, my obsession with poetry recitation, because in my hometown there was no culture of theatre. So the poetry recitation or elocution contest was the only way I could express myself on stage. And then in that small town, only the mainstream film used to be released, right? So I had no idea about the kind of films Mr. Naseeruddin Shah and Mr. Om Puri were doing outside. Okay, so when I started doing theatre in Delhi, it was also kind of a film appreciation, a performance appreciation course for me. That was a time I realized that there is a world beyond mainstream cinema, and which is far more artistic. It is like, once you get used to listening to Bhimsen Joshi and Kumar Gandharva, you can't go back to listening to Hindi film songs, right? This is exactly what has happened to me. I fell in love with those performances. I fell in love with Shyam Benegal and Gobind Nihalani's world, and I just wanted to be part of that. Somewhere I feel that a performance should not only move people, entertain people, they should actually represent people and touch them, very deeply. As a final thought, from a young theatre actor, almost resigned to a life of poverty, right? You've today become a legend, a hero for many young actors. What was a crucial quality that aided this growth, this transition? That probably could be a good note in which to end this conversation, I think. I don't know, it's not very obvious to me, but let me try to articulate it.
I would say that I've never deviated from the focus of being an actor. Even now, when I'm sitting here in front of so many people who love my work, thank you very much. I'm still a true blue newcomer actor who's trying to crack the code of acting. I'm still, with every role I feel that I don't know anything. I still have to learn a lot. I'm just fascinated by this craft called acting. And more I get fascinated, more difficulty I face in being an actor. हमारे हिंदुस्तान में क्या है कि we always feel that the acting is the easiest thing. When we go to our neighbor's place, suddenly auntie ji says, इनको जरा कोई काम दे दो अपने फिल्म में, इनको भी कोई रोल दे दो, and then you feel how easy it is considered to be an actor. And believe me, this is from my own experience. Actor's journey is still on. Is the most difficult job in the world to play another person. Long may this love story continue. Almost sadistically, I want to say that may you continue to suffer in the pursuit of acting so some of us can enjoy these performances. Thank you. Thank you. Thank you. Unfortunately, I am told that we may not have too much time for questions from the अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकर. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात ताच्यो हेडलायन्स. सनबर्न विशयाचेर राजेंद्र आर्लेकर म्हणटा, निर्णय सरकाराचो, आपूण बिहारात खुश. गोंयांत मुख्यमंत्री पदाच्या चर्चाचेर आर्लेकराची जाप.
पणजे स्मार्ट सिटी कदंबाच्या कॅशलेस तिकेटींचो प्रस्ताव सद्याक महामंडळान घेतलो फाटी. बिरेस्तारच्यान पणजेत कदंबाच्यो सिटी बसी जावपाच्यो आशिल्ल्यो कॅशलेस. प्रियोळ कुंकळ्या वालवाड्यार घरा कुशीक सापडले बिबट्याचे पोर रान खात्यान घेतले ताब्यान. आवय कडेन मेळून दिवपाचो करतले यत्न, नाजाल्यार दवरतले बोंडला. लोकांनी आपल्यो जमनी दिल्लीकारांक विकच्यो न्हय. सरकाराच्या येवजण्यांचो लाव घेवन फुलोवची शेतां, भाटां आनी कुळागरां. शेतकी मंत्री रवी नायकाचो उलो. उदका स्रोत खात्याचे मुखेल अभियंते प्रमोद बदामीक चौथे फावट सरकारी सेवा वाड. 6 म्हयन्याच्या सेवा वाडीचो सरकारा कडल्यान आदेश जारी. एअरबीएनबीची भारतातली पहिली अकादमी गोंयांत सुरू. पर्यटन खात्या कडेन एअरबीएनबीन केल्ली कबलात. आता पळयात खबरो विस्तारान. गोंयांत सध्या सनबर्न विशया सयत सरकार फेरबदलाच्या विशयाचेर सुद्धा चर्चा चल्ल्या. सरकारान फेरबदल जातना मुखेलमंत्री पदा खातीर बिहारचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांचें नांव फुडें येता. ताचेर जाप दितना राजेंद्र आर्लेकर हांणी म्हळें, आपूण बिहारातूच खूश आसा आनी म्हजें काम बरें चल्लां. ह्यो सगळ्यो अफवा. तर सनबर्न विशयाचेर निर्णय सरकारान घेवचो अशें म्हणीत सन्मानाचेर ताणें उलोवप टाळ्ळें. पळयात. सरकारान कितें निर्णय घेवचो हांव ताचेर आतां कांयच उलयना. आणि सर आनी एक विशय आयकूंक येता की म्हणजे तुमची आतां रिशफल आसा गव्हर्मेंटाची, तेन्ना तुमची वर्णी हांगा गोंयांत परत मुख्यमंत्री लागू शकता. अशें अफवा सगळ्यो येत आसतात सगळ्या वेळार, तातूंत कांय तथ्य आसना. पूण जर परत एकदां आमकां गोंयांत पळोवपाक मेळटा तुमकां? हांव पळय आसा न्ही ना अशें कांय आसना. हांव थंय बिहाराक वेवस्थीत काम करता, तें बरें चल्लेलें आसा. आतां उल्लेख केलो राष्ट्रीय शिक्षा नितीचो, तर ती राष्ट्रीय शिक्षा नितीचेर हांव थंय जवळ जवळ 20 विद्यापिठांचो हांव चॅन्सलर आसा. त्या सगळ्या विद्यापिठांतल्या माध्यमांतल्यान सगळ्या कॉलेजीसनी आमी शिक्षा निती लागू केली पोरूच्यान आनी वेवस्थीत चल्लेलें आसा. बरें. तुमच्या ह्याच कामा खातीर हांवें तो प्रश्न विचारलो सनबर्नाचो की धारगळे सारक्या पेडण्या वाठारांत जाता म्हटल्यार बीच लायन जाता तो एक जाता आसलें, पूण धारगळे सारक्या वाठारांत हांव ताचेर कांय उलयना. कितें आसा कदंबाच्यो ई बसी कॅशलेस करपाचो निर्णय महामंडळान फाटीं घेतलो. राजधानी पणजेत चलपी कदंबाच्यो इलेक्ट्रीक बसी आयच्यान कॅशलेस जावपाच्यो आशिल्ल्यो, पूण कांय कारणाक लागून हो निर्णय फाटीं घेतिल्ल्याचें कळटा. राजधानी पणजेंतल्यो कदंबाच्यो इलेक्ट्रीक बशी कॅशलेस करपाचो निर्णय सद्याक फाटीं घेतलो. राजधानी पणजेंतल्यो इलेक्ट्रीक बशी बिरेस्तारच्यान कॅशलेस जावपाच्यो आशिल्ल्यो. बशी कॅशलेस जाल्ल्यो की बशीत चडटना तुमकां कार्डा वरवीं तिकेट फारीक करचें पडटलें. ह्या बसींनी प्रवास करपा खातीर आतां प्रवाशांक स्मार्ट ट्रान्झीट कार्ड करचें पडटलें. कांय जाणांनी हें कार्ड आदींच केलां, जाल्यार कांय जाणांनी तें करूंक ना. ताकाच लागून इलेक्ट्रीक कदंबाक कॅशलेस करपाचो निर्णय फाटीं घेतिल्ल्याचें कळटा. भाई आयच्यान तुमच्यो ह्यो सिटी बसीस कॅशलेस काय कितें, सो तुमी कितें अवेरनेस बी असो केला? सो आता कार्डलेस आसतल्यो ह्यो बसी, म्हणजे कॅशलेस आसतल्यो. कार्ड यूज करप न्ही. कसली कार्डा यूज करप? ट्रान्सिट कार्ड. तुमी कदंबा कॉर्पोरेशन दिता, स्मार्ट सिटी वाले दिता, सो ती कार्डा यूज करप न्ही. ॲप करप, कार्ड केलें, रिचार्ज आसा. इन्सर्ट जाले तेन्ना एंट्री जाली गाडयेन तेन्ना तेणी तें कार्ड लावप आनी जेन्ना तो भायर सरता पळय तेन्ना परत तेणी कार्ड लावप. पयलीं तेंची एंट्री करता तेन्ना 20 मिनिमम जाता, मागीर तेंचो कितें अमावंट हाका पयलो फुकट जाता. 2 फावटी सो ऑटोमॅटीक पयशे कट जातले. सो ते कार्डानूच पयशे घालप. सो कॅश दिवपाची गरज ना. सो आतां हे यूज स्टार्ट जाला, पॅसेंजर करता बी अशें चालू जाले. सो तशे पॅसेंजर आसा कार्ड केल्ले. सो ऑलरेडी हे स्टार्ट जाले तुमच्या बसींनी. आनी कसो रिस्पॉन्स आहा लोकांचो? बट लोक हॅपी आहा. सो आयच्यान स्टार्ट जाला. सो तूं आतां कितले अशें काय
ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कुंकळ्या प्रियोळा भर लोकवस्तीत घराकुशीक बिरेस्तारा बिबट्याचे पोर सापडले. घरातल्या बायलेन धाडस करून ताका पाटल्यान धापून दवरले आणि रानखात्याक कळीत केले. सध्या त्या बिबट्याच्या पोराक रानखात्यान ताब्यान घेतला. हाली ते पार गोयच्या जायत्या लोकवस्तींनी रानटी जनावरांचो वावर वाडिल्ल्याचे दिसता. परवरी एक मेरू रस्त्याचेर भोंवतनाचो व्हिडिओ व्हायरल जायत आसतना आता प्रियोळा घराकुशीक एक बिबट्याचे पोर सापडले. बिरेस्तारा कुंकळ्या वालवाडा आपले घरा भोंवतणी बिबट्याचे पोर भोंवता ते पळोवन इंदू गावडेन धाडस करून त्या पिलाक पाटल्यान धापून दवरले. पिलाक पाटल्यात धापून दवरले उपरांत तिणे गांवांतल्या लोकांक हे विशीं कळीत केले आणि उपरांत रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक. रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी सद्याक हे बिबट्याच्या पोराक आपले ताब्यात घेतला. अधिकारी ते पोराक आवय कडेन मेळून दिवपाचो यत्न करतले वा ताका बोंडला अभयारण्यात दवरतले म्हणून माहिती मेळटा. आमी फोंड्या आसा जे जाग्यार आयज वालवाडा कुंकळे प्रियोळ हांगा सकाळी एक बिबट्याचे बारकेले पिल्लू घरा भोंवतणी भोंवताले. ते एक बायलेन पळयलें, जे घरांतले मालकिणीन पळयलें आनी तेणी ताका तेजेर खोडलो घातलो आनी ताका धापून दवरिल्ले आनी ते खोडल्याचेर एक फातर दवरिल्लो आनी फॉरेस्टाक कळयलें आनी गांवच्या लोकांकूय सांगलें. जेन्ना फॉरेस्ट आयले तेन्ना ते बिबट्याच्या पिल्लूक ताब्यान घेतले आनी घेवन गेल्ले आसा. आनी तेंच्यांनी जो DCF आसा वर्की तेणी सांगलेलें आसा की आज आमी थंय हें करतले की परत ती बिबट्याची पिल्लूची आवय बी थंय येता काय जाण पळयतले आनी जाल्यार ताका थंय सोडटले आनी नाजाल्यार पिल्लू आवय जर येना ताका बोडलाक सुट्टले म्हणून सांगलेलें आसा. पूण मोठ्या प्रमाणान जे त्या भागान बिबट्यांचो संचार आसा अशें स्थानिकांनी सांगलेलें आसा. पूण हेजेरूय वन खातें जी आसा तेणी हेजेर यांचो बंदोबस्त करचो अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. गोमंतक टीव्ही खातीर एकनाथ खेडेकर. पयशांच्या हायसाक लागून शेतकारांनी शेत जमनी विकच्यो न्हय. शेतकारांनी सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवचो अशें शेतकी मंत्री रवी नाईक हांणी सांगलें. बिरेस्तारा वर्ल्ड सॉयल डे निमतान शेतकी खात्यान फोंड्या आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत मंत्री रवी उलयलो. आमी फाटी मडगांव जे आमी ट्रेनींग आपल्याला भुरग्यांक जवळ जवळ आपल्याला 30 किलोमीटर आयलेंडाबाद मडगांव म्हणजे आयज ग्रॅज्युएट कोर्स जे भुरगीं सुद्दां आयज भायर येतात. आपल्या आपली जमीन राखून दवरपाक आपली पूर्वजाची जमीन जी आसा राखून दवरपाक वेगवेगळी ही आयज भुरग्यांची एक हें आसा उमेद आसा उमेदीन आसा ते आनी करतात. कामाकूय वयता आनी आपली भाटाय शेताय वेगवेगळे गोळाला ते पळयतात. म्हणजे एक बरी गोष्टी आसा की भुरग्यांकूय आयज कळ्ळें आसा की आमकां आमची जमीन नाल्यार आमी आयज पळय येतले कारण कितनाडे आसले की आयज दिल्लीच्यान लोक येता तेका दिल्लीवाले येतात जावं ते दुसरे आमचे भारताचे दुसरे लोक येतात आनी ते कितले म्हारग जमनी घेतात आनी जे आमच्यो आगोलचे शेती जी आसा शेतीची जमनी जी आसा कन्वर्ट करून ते बिल्डींग वा कितें बांदून तयार जाल्या. पूण आमी विचार करता आमी शेती हें सोडपाक जायना. आनी शेती सोडली जाल्यार आमी आमची फुडले भुरगीं जी आसा पिळगी जी आसा त्यो उबंद करतल्यो. आनी आमी जर शेतीचेर हें करना लक्ष दिना जाल्यार आमी खंय पावतकीर आमी पयशे लागून थोडी कितें करता कन्वर्ट करता आनी कितें करता लाखांनी रुपयान दिता तेची वस्ती हाडटा. कारण तांकां दिल्ली आनी हांगा दिल्ली जेन्ना आसता ते क्लायमेट जे आसा ते क्लायमेटान ते लोक असो येतात. हांगा सगळी तुजी क्लायमेट बरी आसता पण थंडी संदर्भी रवी संदर्भ दिल्ली म्हणून ते लोक हांगा येतात आनी हांगा सगळे सवाय मेळटा. अशें करून तुमी पावताले दिल्ली वचत करून गोंयांत पावता आनी अशें म्हणून आमची जमनी ते हड करपाक लागल्या. तेन्ना आमी जागे जावपाक जाय गोंयकारांनी जागे जावपाक जाय की आमची जमनी कशी आमी घेवंक. उदका स्रोत खात्याचे मुख्य अभियंते प्रमोद बदामी हांकां सरकारान 6 म्हयन्यांची मुदत वाड दिल्या.
हे विशींची सरकारान आदेश काढलो. प्रमोद बदामी हे 30 नोव्हेंबराक निवृत्त जावपाचे आशिल्ले. 1 डिसेंबर 2024 ते 31 मे 2025 हे 6 म्हयने तांकां सेवेत मुदत वाड दिल्या. खात्यावरवी बऱ्याच प्रकल्पांची कामां चालू आसात. उदकाचो सांठो करपा खातीर बंधाऱ्याची कामां सुरू आसा. तशेंच म्हादयच्या उदकाचो प्रस्न न्याय प्रविश्ट आसा. बदामी हे अणभवी अधिकारी आशिल्ल्यान तांकां सगळ्या प्रस्नाची जाण आसा. हाका लागून तांकां सेवेत मुदत वाड दिल्ल्याची म्हायती गोपांनी दिल्या. उदका स्रोत खात्याचे मुख्य अभियंते प्रमोद बदामी हांची 6 म्हयन्या खातीर मुदत वाड जाल्लेली आसा. राज्य सरकारान ह्या मुदत वाडीचो आदेश जारी केल्लो आसा. उदका स्रोत खात्याचे मुख्य अभियंते प्रमोद बदामी हे 30 नोव्हेंबर 2024 ह्या दिसा निवृत्त जातले आसले. पूण तांकां 1 डिसेंबर 2024 ते 31 मे 2025 अशी 6 म्हयन्याची मुदत वाड दिल्या. ह्यान पयलीं सुद्दां कितलेशेच फावट तांकां मुदत वाड मेळिल्ली आसा. आमकां मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार गोवा गव्हर्मेंट एम्प्लॉई असोसिएशन ह्या हेंच्यांनी ह्या मुदत वाडीची हरकत घेतलेली. ह्यान पयलीं सुद्दां त्यांनी ह्या मुदत वाडीची हरकत घेतलेली. पूण सद्याच्या घडयेक त्यांनी कांयच सार्वजनीक स्टेटमेंट करूंक ना. पूण आमकां जी म्हायती मेळ्ळी त्या म्हायतीनुसार गोवा गव्हर्मेंट एम्प्लॉई असोसिएशनाचो ह्या मुदत वाडीक आक्षेप आसलो. अशाच प्रकारच्यो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. एअरबीएनबीची भारतातली पहिली अकादमी गोंयांत सुरू जाता. एअरबीएनबीन हे विशींची पर्यटन खात्या कडेन समजिकायेची कबलात केल्या. गोंयांत होमस्टे पर्यटनाक प्रोत्साहन मेळचें हो हे कबलाती फाटलो मुख्य उद्देश आसा. We lined up with Airbnb to set up a lot of things. Sometimes policies and MOUs remain only on paper, but I think this government is driving, because we are quite serious about the thought process of changing the whole perception of Goa, that what it has been and what it should be. If we are talking about regenerative tourism, we are talking about Ekadasha Tirtha, and we are talking about connecting the 11 temples, which have a lot of history and tradition. It's time for us to talk much more than what we have had. If we are talking about a culinary, we are talking about inclusivity with the women, then it is the rural areas that we need to focus upon. And that's how I think, as we talk about collaboration, each one needs to work together and take steps together. I'm very happy that Airbnb is launching their first entrepreneurship academy. I think it's the first in the country, right? India's first Airbnb entrepreneurship academy here in Goa. This definitely aligns seamlessly with all our goals of fostering entrepreneurship and responsible tourism. Now, by empowering these homestay entrepreneurs, this whole program, I believe, will equip Goans with the skills and knowledge needed to showcase their homes and communities on the global stage. I think we already have it in us. Hospitality, we talk about Atithi Deva Bhava. It's sometimes that we talk about it and sometimes showcasing doesn't happen. Who better can talk about it than the women in the house? So the whole idea was talk about Mahila Shashактikaran or women entrepreneurship shouldn't be just a statement, but we should have things driven around it. And that's how I think working together, coming with the first Airbnb entrepreneurship academy in Goa will allow us to work a lot of things ahead. This partnership will ensure that tourism becomes sustainable and inclusive economic engine for Goa. 8 डिसेंबराक कुडचड्या नगरपालिका मैदानाकडल्यान शौर्य यात्रेक सुरुवात जातली. या यात्रेक तेलंगणाचे आमदार राजा सिंह मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. देखून सगळ्या हिंदू कार्यकर्त्यान या यात्रेक व्हडा संख्येन वांटेकार जावचे अशें आवाहन बजरंग दलाचे कन्व्हेनर विराज देसायान केले. 8 तारखेर जी सभा शौर्य संचलन आणि त्यानंतर जी सभा घेवपाची आसा ह्या खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्लें टू ब्रीफ द मिडिया एंड द प्रेस. बेजिकली कशें आसा शौर्य संचलन हे फक्त 8 तारीख कोण तरी फ्री आसा आमकां कांय काम ना अशे खातीर केल्लें ना. तर 8 तारखेर जे शौर्य संचलन आसा हे एक पवित्र दिसाक म्हणजे गीता जयंतीच्या दिसाक हे साजरा केले वता. गीता जयंतीच्या दिसाक गीता जयंती हो एक उद्देश जालो. त्या भायर जेन्ना 1992 बाबरी मस्जिद बाबरी ढाचो जो उडयलो आनी तितून बजरंग दलाचो मुख्य वांटो आशिल्लो हो दीस होच दीस तो जावन आसा ज्या दिसाक बाबरी ढाचो उडयल्लो. सो ह्या खातीर आनीक बलिदान दिवस शौर्य दिवस अशें म्हणजे शौर्य त्या दिसाक दाखयल्लें त्या खातीर शौर्य दिवस म्हणून आमी
वर्सांवर्स हो सेलिब्रेट करतात. नॉट ओन्ली दीस इयर, एवरी इयर वी सेलिब्रेट दीस डे एज अ शौर्य दिवस. म्हणजे शौर्य दाखोवपाचें, हिंदू धर्माचें शौर्य दाखोवपाचो हो दीस. म्हणजे आनीक त्या दिसाक सादारणतः 3-4 हजारांचे संख्येन आमी गणवेशधारी, हो गणवेश तुमी पळोवंक शकतात. ह्या गणवेशधारी जे लोक आसात, आमचे कार्यकर्ते आसात, स्वयंसेवक आसात, हे गणवेश घालून संचलन काडटले. त्या भायर आनीक एक 10-15 हजारांची संख्या जी ह्या सभे खातीर येतली. आनीक खास करून ह्या सभेक आमी वक्तो म्हणून जो आपयला हो हैदराबादचो एक हिंदुत्ववादी कट्टर नेतो टायगर राजा सिंग. म्हणजे यूथ सेन्सेशन आमी म्हणू शकतात. युथांक तेजे बद्दल क्रेज खूब आसा. हेका आमी वक्तो म्हणून त्या दिसाक हांगा आपयला. अंबाजी फातोड्या येवपी हावसिंग प्रकल्पाक समाज वावुरपी मिलाग्रीस फर्नांडीस हांणी विरोध केलो. मतां वाडोवपा खातीर हो 130 प्लॉटांचो हावसिंग प्रकल्प हाडपाक सोदता असो आरोप तांणी केलो. फातोड्या वाठारांत गुन्यांवकारी घडणुको आनी धर्मीक समस्यांनी वाड जाल्लो आमकां नाका अशें ताचें म्हणणें. बुधवारा गृहनिर्माण महामंडळाचो अध्यक्ष जीत आरोलकार आणि फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी अंबाजी फातोड्ड्या हावजिंग प्रकल्पाचे उक्तावण केल्ले. ह्या हावजिंग प्रकल्पात 130 फ्लॅटांचो आस्पाव आसतलो. समाज वावुरपी मिलाग्रीस फर्नांडीस हांणी ह्या प्रकल्पाक विरोध केला. हो प्रकल्प फक्त वोट बँक वाडोवपा खातीर तयार करता असो आरोप तांणी केला. आता हावजिंग बोर्डाच्या नावान आनीक हावजिंग बोर्ड येता, आनीक प्रोजेक्ट येता 130 फ्लॅटां. सो 130 फ्लॅटां ही आमच्या फातोर्डा येवप म्हणल्यार आमचो फातोर्डाकारांचो सुसेग पिड्यार जातलो. आनी हे म्हणल्यार आमच्या सिटीन कित्याक आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा आमच्या फातोर्डा, तेच्या सायडीन कॉलेज आहा. सो हे इतले लोक आतां हे पळय हावजिंग बोर्ड म्हणून हो आतां प्रोजेक्ट येतलो, हे सगळे पॉलिटिक्स लेवलाचेर हे सगळे सेल जातले. नांव कोणाचें? गरीब लोकांचें. गरीब लोकां कडेन पयशे आहा 20 लाख, 30 लाख, 40 लाख ही फ्लॅटां ही घेवपाक हो एक प्रश्न आहा गोव्हर्मेंटा कडेन म्हजो. यूज करिनाकाय. आयज जायत्यो गोंयान फॅक्टरी येताय, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येताय. नांव कितें? फकत गोंयकारांचें. गोंयकारांक लागून कितले गोंयकार काम करताय. आयज तुमी सिपलान सगळे हिंगा बसो येताय इस्ताफाक व्हरोंक, सगळे लोक भायले. सो हे सगळे पळय आहा हे वोटिंग वाडोवपाचें हेंचें काम. आयज फातोर्डा तर हे 130 फ्लॅटां येवप म्हळ्यार हिंगा वोटिंग आनीक एक्स्ट्रा वाडप. आमकां एक्स्ट्रा लोक कित्याक जाय फातोर्डा? आमकां नाका एक्स्ट्रा लोक फातोर्डा. ते म्हणटा एक कॉलनी प्रोजेक्ट बांदून आनीक लोक येतले फातोर्डा. अरे फातोर्डाकारांक तर जाय जाल्यार भुरगे आतां आमचे जागे घेवंक जाय जाल्यार आमकां फातोर्डाकारांक जागे नाय जाल्यार हे दोड तुमी प्रोजेक्ट घालून फातोर्डा सगळे जागे काबार करताय. गोमंतक टीव्ही खातीर फातोड्डेच्यान भीमा पाटील. बिरेस्ताराक गोंय प्रदूषण महामंडळ आनी कुंकळे उद्योगीक वचणुकेच्या संघटनेन कुंकळे आयडीसीतलो प्रदूषणाचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर बसका घेतली. फिश मिल्स प्रकल्पातले घाणयारे उदक न्हंयांनी आनी व्हाळांत सोडटा. ताका लागून प्रदूषण जाता. देखून हे घाणयाऱ्या उदक शुद्धीकरण करून स्टील कारखान्याक उपेग करतले, जेणे करून प्रदूषणाचो प्रस्न बेगोबेग सुटावो जातलो अशें कुंकळे आयडीसीच्या संघटनेचे अध्यक्ष अभय केणी हांणी सांगले. Rectify what is happening and try to understand this. The Chief Minister called of our Goa and both Environmental Minister called on Goa State Pollution Control Board as well as MD of IDC to address this issue and sort out the problems. Okay. Naturally, they held a brainstorming session with us, especially I being the president of the association, and it was decided that we will try to use this water for some good purpose. Idea was to save also water because water is a precious commodity today. And our villagers are shouting that we are wasting the water. The same villagers also supply the water to industries and do their daily work. Okay? But anyway, we have to do a balance between the two. We cannot go on just like that, right? So, what was decided earlier that we will use the treated water, semi-treated water,
for plantation purpose. The aim was that we will serve two purposes. One, we will provide a green forest cover to our Kumkari industrial estate. So accordingly, this year itself, we have planted around 5,000 trees. मोले काजुमळ वाठारातल्या दूधसागर न्हंयत बेकायदेशीर रेंव काडपाचो प्रकार उक्ताडार आयला. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण भायल्या कामगारांक घेवन रेंव काडपाचें काम सुरू आसा. बेकायदेशीर रेंव काडप कायद्यान बंद आसून लेगीत रेंव काडप चालूच आसा. आपल्या घरा खातीर रेंव काडपाक गेल्यार पुलीस आमचेर कारवाय करता. मात ह्या वाठारांत बेकायदेशीर रेंव काडपी लोकांआड पुलीस कित्याक कारवाय करिनात असो प्रस्न थळाव्यांनी उपरासला. आमी मोले पंचायत क्षेत्रांतल्या काजुमळ ह्या गांवांत आसा. ज्या गांवांत काजुमळ गांवसून 2-3 किलोमिटराच्या अंतराचेर जी न्हंय आसा ते न्हंयेक मोठ्या प्रमाणात हांगा रेती काडली वता. भायले परराज्यातील कामगार हाडून हांगा रेती काडटा आनी मोठ्या प्रमाणात तेजे बेकायदेशीर रित्या तेजी हांगा जोरान काम चालू आसा. ही जी रेती काडटा ती हांगा भायर गिरायका खातीर घालता आनी मोठ्या प्रमाणात हांगा दिसांतल्यान 2-3, 4-5 ट्रक अशे हांगच्यान वाहतूक जाता. जे परराज्यातील कामगार आसा ते हाडून हांगा दवरिल्ले आसा आनी ते कामगार तुमी आतां पळयल्ले आसा की ते हांगाच येता, रावता, जेवता, खाता, रेती काडटा. हो वाठार कुळे पंचायत क्षेत्रांत मोले पंचायत क्षेत्रांत येता आनी कुळे पुलीस स्थानक ह्या वाठाराक लागता. पूण बाकी कडेन सगळे कडेन रेती जी वेवसाय आसा तो बंद आसा. पूण काजुमळ गांवांत ह्या गांवांत मोठ्या प्रमाणात हांगा रेती वेवसाय चालू आसा. बेकायदेशीर रित्या रेती वेवसाय चालू आसा. कोण काडटा तो अन्न बीन आसा. पूण सद्याक हांगा थोडेच कामगार आमकां आयज आमी जेन्ना पाहणी करपा आयले तेन्ना थोडेच कामगार मेळिल्ले आसा. हांगा रेती मोठ्या प्रमाणात काडून वयर दवरिल्ली आसा आनी जवळ जवळ एक 10 ट्रिपी तरी जातल्यो सगळ्यो हांगा हाडून तेंच्यांनी दवरिल्ल्यो आसा हेवटेन तेवटेन. संपूर्ण जो नदीचो परिसर आसा त्या परिसरांत मोठ्या प्रमाणात हांगा रेतीचो वेवसाय बेकायदेशीर रित्या चलता. गोमंतक टीव्ही खातीर काजुमळ्यान एकनाथ खेडेकर. कस्टोडियन प्रॉपर्टीच्या दुरुस्ती कायद्याक न्यायालयात दिल्या आव्हान याचिकेविशीं कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलची असो निर्णय मयेच्या लोकांनी घेतला. हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाचो विचारय फुडें आयला. आमदार प्रेमेंद्र शेठ हांच्या मार्गदर्शनाखाला बुधवारा राती महत्वाची बसका जाली. मयेच्या कस्टोडियन प्रॉपर्टी विशीं 2014 ह्या वर्सा दुरुस्ती कायदो पास जाला. ह्या कायद्याक तिमलो नांवाच्या मनशान न्यायालयात आव्हान दिला. दुरुस्ती कायद्याक आव्हान दिल्ल्यान मये गांवांत सध्या खवदळ पडला. हे फाटभुंयेर बुधवारा राती मयेच्या लोकांची एक म्हत्वाची बसका जाली. बसकेक भूविमोचन नागरीक कृती समिती, मये पंचायत मंडळ आनी नागरीक हजर आशिल्ले. कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलपाचे हे बसकेत थारले. गरज पडल्यार हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाची तयारी मयेकारांनी दवरल्या. मये नागरीक कृती समितीची आयज आमी खास बैठक आपयल्ली आनी जो कायदो 2014 सालांत एबॉलिशन ऑफ प्रॉपर्टी आनी ग्रांट ऑफ लँड हो जो कायदो जालो ताका एका व्यक्तीन चॅलेंज केला की हो कायदो अनकॉन्स्टिट्युशनल आहा, म्हणजे घटना बाह्य ना म्हणून असो त्या मनशाचो दावो आसा की ताणें केल्लो आसा. आनी ती केस हायकोर्टान तेंच्यांनी हियरींग चालू जाल्लें आहा. ह्या संदर्भात म्हायती घेवपा लागून हांवें एडवोकेट जनरल देविदास पांगम सरा कडेन बैठक घेतली आनी ताका विचारलें की ह्या केसीचो स्टेटस कितें आहा. तेंच्यांनी सांगलें की केस सुरू जाल्ली आहा. तेंच्यांनी आमच्या वतीनसून म्हणजे मयेकारांच्या वतीनसून एक कितें तरी हेल्प जाय ह्या दृश्टीकोनांसून तेंच्यांनी इंटरवेन्शन फायल करा. तुमी ज्यो ग्राम संस्था आहा, पंचायत आसा, कृती समिती आसा, देवस्थानां आसा, कोणीय फायल केला आतां अशा तरेचें तेंचें एक आमकां सजेशन दिलें. त्या सजेशनाचेर विचार करपाक लागून ही आयची बैठक घेतलेली आनी आयज बैठकीन असो सगळ्यांचो विचार घेवन असो निश्कर्श येयल्लो आसा की ह्या संदर्भात आमी इंटरव्यून जावपाचें काय ना जावपाचें हेजेर आमी एक कायदो तज्ञ जो असो हायकोर्टाचो वकील जो आमकां ह्या हेजेर योग्य तें मार्गदर्शन करूंक शकतलो. जर इंटरव्यून जालें जाल्यार आमकां कितें लुकसाण जावंक शकता आनी जर जालें जाल्यार फायदो कितें जावंक शकता हेजेर वेवस्थीत गायड करतले. पहिली जी डेप्युटी कलेक्टर आसली तेणी खूब वेवस्थीत म्हणजे डॉक्युमेंट एक आसा जाल्यार तेणी आनी कोणाक काय प्रश्नय विचारूंक ना. तो रोखडेच हाता वेगळे केल्ले. हो एक डॉक्युमेंट आसूनय तो आनी खूब प्रश्न आमचे जे लोक वयता तेंचे कडेन आनी डेटी तर हिशोबूच ना. तेन्ना 1 ते 2 डेटीनी क्लियर जातलो
आयज 7, 8, 10 डेटी सुद्दां दिल्यो जाल्यार परत म्हणजे कामाचे मध्ये लाव जाल्यार तांकां वचून थंय कशें रावन परत हे करप हो प्रश्न जाता. त्या बाबतींतूय तेंच्यांनी विशय जो आसा तो तेंचे कडेन पावलो जाता, पूण तेंच्यांनी हें करचो म्हणजे तुमकां कळपाक लागून सांगता की आमी फॉलोअप जो आसा तो रेग्युलर तेंचे कडेन करता आनी बेगिनान हो विशय सोडचो. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टुडंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. महेश कोनाडकर हल्लो प्रकरणात मांद्रे पुलिशेन दोगां दुबावितांक ताब्यात घेतले. तशेंच हल्ल्या खातीर वापरिल्ली गाडी जप्त केली. तिगा जाण अजूनय फरार आसात. पुलीस तांचो सोद घेतात. तुका मायकल जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच तशेंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकराचेर बुधवारा जीव घेणो हल्लो केल्लो. हल्लो करपी 5 जाण पेडण्यांतल्याच आशिल्ल्याचो दुबाव कोनाडकरान उक्तायला. हल्ल्या उपरांत मायकल लोबो सयत थळाव्या लोकांनी हल्लो करप्यांक 24 वरां भितून सोदून काडपाचो पुलिशेक अल्टिमेटम दिल्लो. महेश कोनाडकर हल्लो प्रकरणात आपली बदनामी करपी दयानंद सोपटे आड मानहानीची केस दाखल करतलो आणि हेर बाकीच्यांक कायदेशीर नोटीस काडटलो अशी शिटकावणी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान दिल्या. महेश कोनाडकराच्या घरा वचून भेट घेतल्या उपरांत जीत उलयतालो. महेश कोनाडकराचेर जाल्लो हल्लो हो खूब वायट गजाल जावन आसा अशें म्हणीत आमदार जितान ह्या हल्ल्याचो निषेध केलो. पुलीस ह्या घडणुकेचो तपास करतात. ह्या हल्ल्या फाटल्यान कोण आसा ते बेगीनूच कळटले अशें जीत हांचें म्हणणें आसा. महेश कोनाडकराची ताच्या घरा वचून ताणें खबर घेतल्या उपरांत जीत उलयतालो. कोनाडकर हल्लो प्रकरणात आपल्याचेर फटीचे आरोप करपी दयानंद सोपटे आड मानहानीची केस घालतलो अशें जीत आरोलकरान म्हटलें. कदंबाच्यो बशी कॅशलेस करपाचो निर्णय महामंडळान फाटीं घेतला. राजधानी पणजेन चलपी कदंबाच्यो इलेक्ट्रीक बशी आयच्यान कॅशलेस जावपाच्यो आशिल्ल्यो. पूण कांय कारणांक लागून हो निर्णय फाटीं घेतिल्ल्याचो कळटा. राजधानी पणजेंतल्यो कदंबाच्यो इलेक्ट्रीक बशी कॅशलेस जावपाचो निर्णय सद्याक फाटीं घेतिल्लो आसा. राजधानी पणजेंतल्यो इलेक्ट्रीक बशी बेरेस्तारच्यान कॅशलेस जावपाच्यो आशिल्ल्यो. बशी कॅशलेस जाल्यो की बशींत चडटाना कार्डा वरवीं तिकेट फारीक करची पडपाची. ह्या बसींनी प्रवास करपा खातीर आतां प्रवाशांक स्मार्ट ट्रान्झीट कार्ड वापरचें पडटलें. कांय जाणांनी हें कार्ड आदींच केलां जाल्यार कांय जाणांनी तें करूंक ना. ताकाच लागून इलेक्ट्रीक कदंबाक कॅशलेस करपाचो हो निर्णय फाटीं घेतिल्ल्याचो कळटा.
मडगांव पालिकेचो क्लार्क योगेश शेटकराक निमणे पुलिशेन अटक केली. फेस्ताच्या फेरयेच्या सोपोकराचे सुमार 17 लाख रुपया ताणें आपल्या बँक खात्यांत भायल्या भायर ट्रान्स्फर केल्ले. योगेश शेटकार फाटल्या जून म्हयन्या सावन गायब आशिल्लो. मडगांव पुलीस ताच्या मार्गार आशिल्ले. गोंयांत दिव्यांगां खातीर कंपोजीट रिजनल सेंटरा खातीर केंद्र सरकारान मान्यताय दिल्या. ह्या सेंटरांतल्या माध्यमांतल्यान दिव्यांगां खातीर अभ्यासक्रम आनी वेगवेगळ्यो सुविधा उपलब्ध करतले, अशी घोशणा समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान केली. बेरेस्तारा पर्वरेच्या संजय स्कुलांत संवसारीक दिव्यांग दीस मनयलो. ह्याच कार्यावळीत गोंयची फामाद दिव्यांग चित्रकार फेड्रिका मिनेझीस हिणें आपल्या कश्टान कमयल्लो 4.5 लाख रुपयाचो निधी दिव्यांगां खातीर काम करपी 9 संस्थांक दान केला. कस्टोडियन प्रॉपर्टीच्या दुरुस्ती कायद्याक न्यायालयात दिल्ल्या आव्हान याचिके विशीं कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलची असो निर्णय मयेच्या लोकांनी घेतला. हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाचो विचारूय फुडें आयला. आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या मार्गदर्शना खाला बुधवारा राती म्हत्वाची बसका जाली. मयेच्या कस्टोडियन प्रॉपर्टी विशीं 2014 ह्या वर्सा दुरुस्ती कायदो पास जाला. ह्या कायद्याक तिमलो नांवाच्या मनशान न्यायालयात आव्हान दिलां. दुरुस्ती कायद्याक आव्हान दिल्ल्यान मये गांवांत सध्या खवदळ पडला. ह्या फाटभुंयेर बुधवारा राती मयेच्या लोकांनी एक म्हत्वाची बसका घेतली. ह्या बसकेक भूविमोचन नागरीक कृती समिती, मये पंचायत मंडळ आनी नागरीक हजर आशिल्ले. कायदेशीर सल्लो घेवन फुडली पावलां उखलपाचे ह्या बसकेंत थारिल्ले आसा. गरज पडली जाल्यार हस्तक्षेप याचिका दाखल करपाची तयारी मयेकारांनी दवरल्या. पयशांच्या हायसाक लागून शेतकऱ्यांनी शेत जमिनी विकच्यो न्हय, शेतकऱ्यांनी सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवचो अशें शेतकी मंत्री रवी नायक हाणें सांगिल्लें आसा. बेरेस्तारा वर्ल्ड सॉयल डे निमतान शेतकी खात्यान फोंड्या आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत मंत्री रवी नायक उलयतालो. लोकांनी आपली शेतां भाटां तिकोवची, तेच बरोबर शेतां करची, पयशांच्या हायसाक लागून आपल्यो जमिनी शेतकऱ्यांनी विकच्यो न्हय अशें आवाहन शेतकी मंत्री रवी नायकान केलें. शेतकऱ्यांनी सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवपाचें आवाहन शेतकी मंत्री रवी नायकान केलेलें आसा. बेरेस्तारा वर्ल्ड सॉयल डे निमतान शेतकी खात्यान फोंड्या आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत शेतकी मंत्री रवी नायक उलयतालो. कोंब मडगांवां वितळिल्ल्या भांगराचे दागिने करपी 3 कारागिरांनी 72 लाखांचे भांगर घेवन पळ काडलो. ह्या प्रकरणात मडगांव पुलिसांनी त्या तिगांय दुबावितांक अस्तंत बंगालाच्यान ताब्यात घेतला. गोंयां हाडून तांकां रीतसर अटक केली. कारागिरांनी चोरिल्ले सगळे भांगर पुलिसांनी जप्त केले. हे 3 कारागीर फाटलीं कितलींशींच वर्सां भांगराच्या दुकानांत कामाक आशिल्ल्याचें कळटा. अस्तंत बंगालाच्यान तांकां अटक केली. कोंब मडगांव हांगा वितळिल्ले भांगराचे दागिने करपी हे 3 जाण कारागिरांनी 72 लाखांचे भांगर घेवन पळ काडिल्लो. ह्या प्रकरणात मडगांव पुलिसांनी त्या तिगांय दुबावितांक अस्तंत बंगालाच्यान ताब्यात घेतला आनी गोंयां हाडून रीतसर अटक केल्या. कारागिरांनी चोरिल्ले सगळे भांगर पुलिसांनी जप्त केला. हे 3 कारागीर फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं भांगराच्या दुकानांत काम करताले.
मयेच्या जांभूळ भाट वाठारात दुकान फोडून रोख रक्कम मेळून सुमार 10,000 रुपयांचो मालवाज फारेलो. मजगती हे चोरयेच्या प्रकरणात दोगा दुबावितांची पुलिशेन चौकशी सुरू केलेली आसा अशी माहिती मेळिल्ली आसा. मये वाठारात मुख्य रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या नागेश शिरोडकर हांच्या स्टेशनरी दुकानात ही चोरी जाली. मंगळारा मध्यान राती दुकान फोडपाची ही घडणूक घडिल्ल्याचो अदमास आसा. चोरांनी मेन गेटीची लॉक तोडून ते दुकानात तांच्यांनी चोरी केली. दुकान फोडिल्ल्याची माहिती मेळटकीच दिवचल पुलिशेन चोरयेचो सगळो पंचनामो केलो. तशेंच फुडलो तपास हाचो चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हाचे पयलींच 2 फावटी हे दुकान फोडिल्ल्याचें कळटा. आठ डिसेंबराक कुडचड्या नगरपालिका मैदाना कडल्यान शौर्य यात्रेक सुरवात जाली. ह्या यात्रेक तेलंगणाचे आमदार राजा सिंह मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले. देखून सगळ्या हिंदू कार्यकर्त्यांनी ह्या यात्रेक व्हडा संख्येन वांटेकार जावचे अशें आवाहन बजरंग दलाचे कन्व्हेनर विराज देसायान केलां. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. महाराष्ट्रात महायुतीचे सरकार वेचून आयले उपरांत भाजपाचे देवेंद्र फडणवीस हाणें महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री म्हणून शपथ घेतली. फाटल्या 2 सप्तकां सावन महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्री पदाची माळ कोणाच्या गळ्यांत पडटली हाचेर सगळ्यांची नजर आशिल्ली. निमणे मी पुन्हा येईन असो दावो करपी फडणवीसान आपली उतरां खरी थारयत 3रे फावट मुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतली. शिवसेनेचे एकनाथ शिंदे आणि राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे अजित पवार हाणें उपमुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतली. सोपूतविधी सुवाळ्याक एकनाथ शिंदेन बाळासाहेब ठाकरे आणि आनंद दिघे हांचे स्मरण केले. ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा हांचे सयत अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हजर आशिल्ल्यो. भाजप शासीत राज्यांतल्या मंत्र्यांकूय शपथविधी सुवाळ्याक आमंत्रण आशिल्लें. गोंयच्यान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान लेगीत शपथविधी सुवाळ्याक आपली हजेरी लायली. सेंट्रल बँक ऑफ इंडियाचे कुडचडे शाखेत जाल्ले फ्रॉड प्रकरणात आनंद जाधवाक आनीकूय 14 दिसांची न्यायालयान बंदखण दिलेली आसा. जाल्यार ह्या प्रकरणाची मुखेल मास्टर माइंड तन्वी वस्ताची पोलीस बंदखण आनीक 2 दीस वाडयल्ली आसा. मजगती पुलिशेन दवरलेले आसतना आपल्याक पुलिशेन मारहाण केल्ल्याचो आरोप तन्वी वस्त हिणें केलेलो आसा. सुनावणेक हजर केल्या उपरांत पुलिसांच्या विरोधात तिणें कागाळ केली. पुलिसेन आपल्याक मारहाण केल्ल्याचो आरोप तन्वी
वस्त हाणें केलेलो आसा. सेंट्रल बँक ऑफ इंडियाचे कुडचडे शाखेत जाल्ले फ्रॉड प्रकरणात आनंद जाधवाक आनीकूय 14 दिसांची न्यायालयीन बंदखण दिलेली आसा. जाल्यार ह्या प्रकरणाची मुखेल मास्टर माइंड जी तन्वी वस्त आशिल्ली तिका पुलीस बंदखण आनी 2 दिसांनी वाडयल्ली आसा. सनबर्नाच्या कौफू समाजाचेर निमणो पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे उलयल्लो आसा. रोहन खंवटे म्हणटा की पंचायत मंडळ हो सगळो विशय घेवन आपल्या मरांत येवनी मागीरूच आपूण ह्या विशयाचेर ठोस कितें तें सांगता. तो मेरेन पंचायतींतलो अंतर्गत विशय सोंपना तो मेरेन आपूण हस्तक्षेप करिना म्हणून पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेचें म्हणणें आसा. अजून मेरेन ह्या सनबर्नाचेर तो उलोवपाक तयार ना अशें दिसता. पंचायत मंडळ हो विशय घेवन आपल्या म्हऱ्यांत येवनी त्या उपरांतूच ह्या विशयाचेर कितें तें आपूण उलयतलो अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेचें म्हणणें आसा. सध्या धारगळ पंचायतींत 5, 8, 4 अशें सनबर्नाक परवानगी मेळिल्ली आसा. मात्र सनबर्न विरोधात पेडणेकरांची भुमिका कायम आसा. आतां पर्यटन मंत्री हाचेर कितें उलयता हाचेर सगळ्यांचें लक्ष निवून आसा. मोले काजूमळ वाठारांतल्या दूधसागर न्हंयेत बेकायदेशीर रेंव काडपाचो प्रकार उक्ताडार आयला. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण भायल्या कामगारांक घेवन रेंव काडपाचें काम सुरू आसा. बेकायदेशीर रेंव काडप कायद्यान बंद आसून लेगीत रेंव काडप चालू आसा. आपल्या घरा खातीर रेंव काडपाक गेले जाल्यार पुलीस आमचेर कारवाय करता. मात ह्या वाठारांत बेकायदेशीर रेंव काडपी लोकां आड पुलीस कित्याक कारवाय करिना असो प्रश्न थळाव्यांनी उप्राशिल्लो आसा. बानोड्या RPRS शाळेच्या मुख्याध्यापिकांची परतून बदली केल्ल्यान विद्यार्थ्यांनी वर्गाचेर बहिष्कार घातलो. कांय वरां उपरांत मुख्याध्यापकाची बदली रद्द केल्ल्याचो आदेश आयल्या उपरांत विद्यार्थ्यांनी वर्गांत प्रवेश केलो. पालक शिक्षक संघान बसका घेवन विनंती केली खंय की तांकां परतून हाडचे. त्या उपरांत मुख्याध्यापिका दत्तात्रय हांची बदली रद्द केल्ल्याचे पालक शिक्षक तशेंच विद्यार्थ्यांनी सांगले. तशेंच मुख्याध्यापक दत्तात्रय हे जो मेरेन निवृत्त जायना तो मेरेन तांची ह्याच शाळेत तांकां शिकोवप चालू दवरचें अशी मागणी पालक शिक्षक संघान केली. बेरेस्तारा गोंय प्रदूषण महामंडळ आनी कुंकळे उद्योगीक वसणुकेच्या संघटनेन कुंकळे IDCंतलो प्रदुशणाचो प्रश्न सुटावो करपा खातीर बसका घेतली. फिश मिल प्रकल्पांतले घाणयारे उदक न्हंयांनी आनी व्हाळांत सोडटा ताका लागून प्रदूषण जाता. देखून हे घाणयारे उदक शुद्धीकरण करून स्टील कारखान्याक उपयोग करतले जेणे करून प्रदूषणाचो प्रश्न बेगोबेग सुटावो जातलो अशें कुंकळे IDCच्या संघटनेचे अध्यक्ष अभय केणी हाणें सांगलें. Airbnb भारतांतली पयली अकादमी गोंयांत सुरू जाता. Airbnbन ह्या विशींची पर्यटन खात्या कडेन समजिकायेची कबलात केल्या. गोंयांत होम स्टे पर्यटनाक प्रोत्साहन मेळचो हो हे कबलाती फाटलो मुख्य आदेश जावन आसा.
गोंयांत दिव्यांगां खातीर कंपोजीट रिजनल सेंटरा खातीर केंद्र सरकारान मान्यताय दिल्या. ह्या सेंटरांतल्या माध्यमांतल्यान दिव्यांगां खातीर अभ्यासक्रम आनी वेगवेगळ्यो सुविधा उपलब्ध करतले अशी घोशणा समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान केली. बेरेस्तारा परवरेच्या संजय स्कुलात संवसारीक दिव्यांग दीस मनयलो. ह्या कार्यावळीत गोंयची फामाद दिव्यांग चित्रकार फेडरिका मिनेझीस हिणें आपल्या कश्टान कमयल्लो 4.5 लाख रुपयाचो निधी दिव्यांगां खातीर काम करपी 9 संस्थांक दान केलेलो आसा. अंबाजी फातोड्या येवपी हावजींग प्रकल्पाक समाज वावुरपी मिलाग्रीस फर्नांडीस हांणी विरोध केलो. मतां वाडोवपा खातीर हो 130 फ्लॅटांचो हावजींग प्रकल्प हाडपाक सोदता असो आरोप तांणी ह्या वेळार केलो. फातोड्या वाठारांत गुन्यांवकारी घडणुको आनी धार्मीक समस्यांनी वाड जाल्लो आमकां नाका अशें तांचें मत आसा. कुंकळ्या प्रियोळ भर लोकवस्तीत घरा कुशीक बेरेस्तारा बिबट्याचे पोर सापडले. घरांतले एके बायलेन धाडस करून ताका फाटल्यान धांपून दवरले आनी रान खात्याक कळीत केले. सध्या त्या बिबट्याच्या पोराक रान खात्यान ताब्यांत घेतला. हालीं तेंपार गोंयच्या जायत्या लोकवस्तींनी रानटी जनावरांचो वावर वाडिल्ल्याचो दिश्टी पडटा. परवरे एक मेरू रस्त्यार भोंवतनाचो व्हिडिओ व्हायरल जायत आसतना आतां प्रियोळा घरा कुशीक एका बिबट्याचे पोर सापडले. बेरेस्तारा कुंकळ्या वालवाडा आपल्या घरा भोंवतणी बिबट्याचे पोर भोंवता ते पळोवन इंदू गावडेन धाडस करून त्या पिलाक फाटल्यान धांपून दवरले. पिलाक फाटल्यान धांपून दवरल्या उपरांत तिणें गांवांतल्या लोकांक ह्या विशीं कळीत केलें आनी उपरांत रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक सांगलें. रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी सद्याक ह्या बिबट्याच्या पोराक आपल्या ताब्यांत दवरला. अधिकारी ते पोराक आवय कडेन मेळोवन दिवपाचो यत्न करतले वा ताका बोंडला अभयारण्यांत दवरतले अशी म्हायती मेळटा. शेतकार फाटल्या